देवाचे उतर, देवाची स्तुती, देवाची आशीर्वादां, देवाची बेसांवां निरंतर आमचे ती जोड घेवच्या की आमी ऐतीन जाल्या ही जागरणाची रात आमकां जावं दी कुरपेची रात, ही जागरणाची रात जावं दी आमकां बेसांवाची रात, आमच्या भुरग्यां बाळांक, आमच्या दादल्यांक आनी बायलांक, आमच्या पिडेस्त आनी प्रायवंतांक, कामनातलेल्यांक, कश्टांक वळख जाल्ल्यांक, नश्टांक सांपडलेल्यांक सुडकेची रात जावं दी. कसे देवान इस्रायल परचेक सुडका दिली, जेजू क्रिस्तान आपले रगत वारोवन आपल्या जिवाचे अर्पण करून आमकां सुडका सोडवण जोड दिली. तेच सुडका आनी सोडवण आम हर एकल्यांकी लाबों दी म्हणून ह्या राती विशेष करून मागया आनी ह्या जागरण करून समेची स्तुती कर देवाचो आदार मागया. मगाच्या भावानो भयणीनो, आमच्या मदें हांगासर आसा ब्रदर प्रकाश. हांव जायते कडेन रितीर दिवंक येता, खंय गेल्यार सगळ्यान म्हणचे ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकलें, ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें, ब्रदर प्रकाशान देवाचें उतर दिलें, जायतें बरेंपण जालां. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी आज म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, ब्रदर प्रकाश आमच्या मदें आसा, देवाचें उतर सदांच आमच्या मदें आसा आनी तें देवाचें उतर आमच्या काळजा मनान तें रुता जावच्या बसत आनी ह्या देवाची स्तुती करना, देवाचो आशिर्वाद जोडच्या बसत आमी हांगासर आयल्या. आनी सुरविलीं 3 वरां ब्रदर प्रकाश तुमचे खातीर समर्पीत केलो. ह्या संदर्भात ताका तुमा समेस्तांच्या तर्फेन हांव बरो स्वागत मागता. बसया, बरो स्वागत मागता. ब्रदर प्रकाश पयले फावटी सांजुदाच्या पुंथळाक हांगासर ताणी येवचें, ते आनी ताचो पंगड आसा. मनादी बाप रोशन आसा, मनादी बाप रोशन खंय भितर आसा, आनी भाऊ आसात, भयणी आसात. हांगासर जायते ताचो पंगड आसा. 57 वरां पर्यंत ते कंटिन्यू करतले. 10 वरांक मनादी बाप स्टॅनी, मनादी बाप सुनील पिंटो ते चलोवन व्हरतले. मागीर बादर अब्राम येतलो, हांव येतलो, जेरिको मागणें आसतलें, हिलिंग सेशन आसतलें. एका फाटल्यान एक देवाचें उतर, गम्मत गम्मत, संतोष संतोष, संभ्रम संभस, एका फाटल्यान एका रुचीक रुचीक जेवण आत्मीक तुमकां हांगासर मेळटलें. तें पेज आनी चटणी जावंक पुरो, पूण हांगासर बरें बरें जेवण, आत्मीक जेवण, रुचीक जेवण, बिर्याणी, तंदुरी पुरो मेळटली देवाच्या उतरा रुपी. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आनी खंडीत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या संदर्भात ब्रदर प्रकाश ताच्या पंगडाक हांव स्वागत म्हणटा. वेलकम टू यू ब्रदर टू दीस शाईन. आनी बरी वस्तू हांगासर आयल्यान भक्तिका ब्रदर प्रकाशान बेंड्रा डिवायन मर्सी रिट्रीट पंगड तांचो आसा. मुंबईंत जायती कीर्त तांकां आसा. सांगातास मंगळुरांतूय आमी जायते कोंकणी क्रिस्तांव तांचे मागणे आयकता. हांव थोडे फावटी मागणे तांचे आयकता, मस्त आयकता. आनी खंडीत जायते बरेपण सगळ्यांक लाभता. आज ते हांगासर आयल्या, तांकां तुमा समेस्तांचे तर्फेन बरो स्वागत मागता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेरय आमी मागता. मोगाच्या भाव भयणीन इगर्ज फूल जाल्या, वयर फूल जालां, पूण जाल्यार व्हडणी कश्ट जावंक पुरो, इल्ली दगदणी जावंक पुरो, इल्ली दग जावंक पुरो, दगीचे दीस कांय करूंक जायना. सोम्या खातीर सक्कड सोसून व्हरया, सक्कड समाज जातले. देखून देवाचो मोग करया. एक निश्चय करा, आतां सुरू जावन फाल्यां सकाळीं 6 वरां पर्यंत आमी रावतले. हांव कोणूय सुतीशीन विचारचें नांव, भूक लागली, न्हीद आयली म्हणून कांय विचार नांव. तुमकां सगळीं हांगासर सोमी संपूर्ण करतलो. देखून ही जागरणाची रात एक रात समर्पीत केल्या सोम्या खातीर. कश्ट जावं दी, दूख जावं दी, बेजाराय जावं दी, सगळें जावं दी, सोम्या खातीर तुमी समर्पण दिया. तुमकां समेस्तां परत दे बरें म्हणटना ओवर टू ब्रदर प्रकाश. ब्रदर प्रकाशान फॉर 1.5 वर्सांत हांव एमिसांत करते आसा. 2000 ईस्वी ऑगस्टांत तांणी ऑनलायन मुखांतर ही मिनिस्ट्री सुरू केल्या आनी आतांय ते मुंदार वचून आसात. जायते लोक तांकां सहकार दिता, पाठिंबो दिता आनी तुमच्या खातीर ते मागतात. तांच्या खातीर मागा म्हणून विनंती करून आतां मुखली 3 वरां तांच्या हातीन समर्पण दिता. ओवर टू ब्रदर प्रकाश. हॅलो चेक. Praise the Lord. Praise the Lord. Yeah. Hello. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. सगळे कसे आसा तुम्ही? प्रेज लॉर्ड. कित्याक म्हणल्यार सकाळी तर आमी भिकारणे काडटा आसलो म्हज्या मोगाचे न्हू हजारांनी लोक त्या सुवातेर आसलो परतून आज सांजेर ह्या रातीच्या वेळार आमी तुमच्या संगत आसता. हालेलुया. हालेलुया. देवाचे उतार आज आमकां जाण एकला म्हणटा की आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 1. 60 वर्स 1. आयजाय चॅप्टर 60 वर्स 1. उठ परजळीत जा, उठ परजळीक जा. तुझो उजवाड आयला. कोणाचो उजवाड आयला? तुझो उजवाड. तुम्ही तेही पळय नाका. हालेलुया. हालेलुया पळा देवाचे उतर म्हणटा उठ परजळीक जा तुजो उजवाड आयला. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. कितल्यान आमच्या मागण्या आयकता तुम्ही? हात वयर बरोबर. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. तर वडा तळार म्हणा उठ परजळीक जा तुजो उजवाड आयला. तुजो तुजो. उजवाड आयला. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. ऐकता सारखे? ऐकता गे? समजाता गे? कित्याक म्हजो ताळो सारको ना. हालेलुया. हालेलुया. दोनी आमच्या हात आमी वयर उबारया. ह्या सगळ्या मांडवळ्या खातीर देवाक आज आमी अर्घ दिवया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वाकणया. ताका आमी दिनवासया. हालेलुया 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 Hallelujah, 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 हालेलुया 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 हालेलुया. hallelujah, We all praise and thank you. Glorify your name. hallelujah, We worship the Lord. hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, आराधना तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाकण तुका जेजू, hallelujah, hallelujah, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया. hallelujah, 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्घ तुका जेजू, महिमा तुका, वाकण तुका, स्तुती तुका, पद तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. त्यांचा आमचा आसरो, भरवसो, जीवदाता जावन आसाय. तुझ्या उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसाय. जेजू तुझ्या उतराद्वारे आज आमकां सुटका सर्वांना पळय. तुझ्या अमोलिक रक्तान आमकां नितळ कर जेजू. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत अविश्वास 60 वळी 1 पळया परतून कडेन वाचया. उठ परजळीत जा, ओट परजळीक जा तुझो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. तुजो तुजो. आमच्या लेफ्ट आनी रायटाक आसला म्हणा. इल्ले हस्त्यातना हात मेळून म्हळ्या तुजो उजवाड आयला म्हणा. इल्ले हस्त्यातोंडान म्हणा उठ परजळीक जाय म्हणा. म्हाका न्ही तुमच्या लेफ्ट आनी रायटाक आसा म्हणा उठ परजळीक जा म्हणा. सगळे हसतात ना. उठ परजळीक जा तुजो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या राती आमी उजवाडाच्या त्या सुम्या सांगाता आमी रावत्या आसा. हालेलुया. हालेलुया. सगळी रात त्या सुम्या सांगाता खर्च करते आसा. हालेलुया. hallelujah. ताका सगळे आमी उबा रावया म्हज्या मोगाचे न्हू. खुशालपणी आमी देवाक अर्घ दिवया. वाकणया. देव अब्रामाचो एक्शन करतात गे. देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, देव सगळ्या संवसाराचो. सगळे ताळे पेटोवन परतून ताळे पेटोवन देव अब्रामाचो, देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. देव देव अब्रामाचो, देव इसाकाचो, देव जाकोबाचो, सगळ्या संवसाराचो. तो देव तो देव म्हजो आनी तुजो. तो देव तो देव म्हजो आनी तुजो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देव अब्रामाचो. प्रेज द लॉर्ड. इल्ले इल्ले वयर उबा राहा. देव अब्रामाचो. प्रेज द लॉर्ड. पांय इल्ले निट्ट करा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. देव इसाकाचो. देव जाकोबाचो. प्रेज द लॉर्ड. ताळयो पेटोवन हसता तोंडान आमी एक्शन करून ही रात आमी सुम्याक सांगता कस करया. सगळे मेळून
सगळे ताळे पेटवून सगळे ताळे पेटवून इल्ले मुकरा सगळे ताळे पेटवून देव ब्रह्मासु देव जाकोबासु देव कोबासु सगळ्या संसारासो देव ब्रह्मासो देव ब्रह्मासु देव इसाकासो देव इसाकासु देव जाकोबासो देव जाकोबासु सगळ्या संसारासो तो देव मुजो आणि तुझो देव तो देव मुजो आणि तुझो तो देव तो देव मुजो आणि तुझो पत्र देव ब्रह्मासो देव ब्रह्मासु देव इसाकासु देव जाकोबासु सगळ्या संसारासो देव ब्रह्मासो देव ब्रह्मासु देव इसाकासु देव देव जाकोबासु सगळ्या संसारासो तोच देव तो देव मुजो आणि तुझो तो देव तो देव मुजो आणि तुझो तो देव तो देव मुजो आणि तुझो सर्वांनी दिले ताळे पेटवून सोडवून दिल्ली इस्रायेला आमकाय दिताय पातकी मनशा सोडवून दिल्ली इस्रायेला आमकाय दिताय पातकी मनशा स्तुती करूया सर्वेस्परा वळखणूया दया देवा स्तुती करूया सर्वेस्परा वळखणूया दया देव ब्रह्मासो देवा ब्रह्मासु देव इसाकासु देव जाकोबासु सगळ्या संसारासो देवा ब्रह्मासु देव इसाकासु देव जाकोबासु सगळ्या संसारासो तो देव मुजो आणि तुझो तो देव मुजो आणि तुझो ताळे पेटवून तो देव मुजो आणि तुझो सगळे ताळे पेटवून तो देव मुजो आणि तुझो हालेलुया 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 We worship you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. अर्घा तुका जेजू महिमा तुका जेजू वाकाणी तुका जेजू स्तुती तुका जेजू वंदन तुका जेजू हालेलुया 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 आमच्या तळा मेदांप्या आमचो हात मुक्त दवरया माग्या वेळा पवित्र आत्मे ससाय पवित्र आत्मेचो आधार आमी माग्या हे पवित्र आत्मे हे आमची जिबितां तुज्या पदव्यान आमकां भोर जॉन चॅप्टर 16:13 साताचो पवित्र आत्मा तुमचेर आयल्या वेळा तो संपूर्ण साताक पण पवित्र दैवी पवित्र आत्मे आमची जिबितां देवने मोगाच्या आत्मे आमची जिबितां देवने देण्याच्या आत्मे आमची जिबितां देवने हे घडीभर आमचे हात मुक्त दवरया दोळे आमचे दांपया माग्या आमी पवित्र आत्मे हे आमची जिबितां आमचे उणेपण आमची अस्कतकाय आमची इराराय आमी सुमेच्या हातान समर्पित कर माग्या आमची गांवचणी आमची भिरांत जेजू मुखार आमी उबारया माग्या माग्या जॉन चॅप्टर 14:14 देवाचें उतर म्हणटा की म्हज्या नांवान जे कितें मागशात ते तुमकां मेळटलें म्हज्या नांवान मातेव प्रमाणे शुभ 7 वळी म्हणटा मागा तुमी घेतल्यात मागा मागा मागचो वेळ जावन आसा मागणे करची रात जावन आसा माग्या आमी हे पवित्र आत्म्या तुज्या ध्यानान म्हाका भोर तुज्या फळान म्हाका भोर तुज्या कृपेन म्हाका भोर सगळे आमचे दोळे दांपया हात उक्तो दवरया म्हज्या मोगाचे न्हू येदोळ पर्यंत जायत्यो संवसारी विशयांत आमी चिंतून आसल्या आज आमची सगळी गरजो उणेपण जेजूच्या हातान समर्पित करया ताचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक हिब्रू चॅप्टर 4:12 ते उतार आयकूंक आमचे काळीज आमचे मोत उक्ते जावं दी
सगळे अडकळ्यो उण्या पावन अस्कत काय आमचे तोंड पयस कर देवा म्हणून मागया. जे कितें गरजो घेवन येयल्या हांव, उण्या पावन घेवन येयल्या हांव, अस्कत काय घेवन येयल्या हांव, येदोळ पर्यंत सलवणी घेवन येयल्या हांव आमी. आमची सगळी सलवणी ते जेजू मुखार उबारया आनी मागया पवित्र दैवी सकत आमचे देवने चित्र मागया. पवित्रत्म्या देवने मुझे दई तू रावोगे वैसुम्या स्वार्थ जो फाकोगे आराधन तुका मुझे दई तू Lord send your power. पवित्रत्म्या देवने मुझे दई तू रावोगे स्वार्थ जो पवित्र आत्म्या तुझ्या ध्यानान आमकां भर, तुझ्या पवित्रान आमकां भर, तुझ्या सत्य पवित्र आत्म्या तुझ्या कृपा आमचे म्हणून सर्वेच्या सत्यान आमकां भर पवित्र आत्म्या. तू रावोगे स्वार्थ जो फागोगे स्वार्थ तुझो फागोगे संसार संसार पाका कोरताना अज्ञान जीव शीक दिवसार पाका नाताना सदान शीक संसार संसार पाका तुझ्या स्पिरिट तुझ्या पोत्यान तुझ्या ध्यानान तुझ्या फळान आमकां भर, सर्गीच्या ग्रेसकेन सर्गीच्या पोत्यान आमकां भर. दोन्ही हात आमच्या वयर बऱ्याने म्हणया तुझ्या पदव्यान आमकां भर, सगळे उत्साह पळय उण्या पावन तुझ्या तर फर्स्ट कोरिंथियनचे पत्र 16 तुम्ही देवाची मंदिरा देवाचो आत्मा तुमच्या भितर वस्तिकान आसा, तुम्ही देवाची मंदिरा देवाचो आत्मा तुमच्या भितर वस्तिकान आसा. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 7 साताचो पवित्र आत्मा तुमच्या वांगडा लागला संपूर्ण साता कोण पवित्र सगळे म्हणया स्वार्थ जो फागोगे मुझे दई तू जीव. हालेलुया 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 बसम्या हालेलुया तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर जेसू. आमची काय सामान तुझ्या हातान समर्पित आहोत जेसू. तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर जेसू. वायटातून आमकां निवळ जेसू. हालेलुया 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 दोन्ही हात आमचे वयर उबारया, दोळे आमचे दाबया.
सर्गीचे सकत आम्हा सर्वांचे वळण होती दैवी कृपा आमच्या सगळ्यांचे वळण होती वळा ऍक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 1 वर्स 8 आज तुका बॉल मेळटले गटाय मेळटले भाग्य सम्या आमची अस्कत काय आमची उण्या पोंग आमची कावचिणी आमची भिरांत संपूर्ण मी तुझ्या हातांत समर्पिता आयसाया 41:10 भिया नाका घाबर नाका हांव तुजो देव जावन आसा हांव तुजो देव जावन आसा तो जेसू आमच्या सांगात आसा सगळी आमची गरजो ताच्या मुखार उबारया ताची पदवी दर सकत आजान मोग करया परतणे पटी म्हणया आमी हळवायन म्हणया पवित्र आत्म्या देवने म्हणून माग्या पवित्र देवोने मुझे दई तू राहो Send your power, send your spirit. तुझ्याच आत्म्याला बोल आम्ही अस्कत जेसू तुझ्या ध्यानान आमकां भर सुम्या आमची खंत बेजाराय पयस कर पवित्र देवोने मुझे दई तू राहोगे उस वार तुझो फागोगे मुझे दई तू जियोगे आमचे काळेज मौन जेजूच्या हातान समर्पण दिवया एगडी आमचा हात आमच्या काळजार दवरया साम चॅप्टर 51 वर्स 10 सांगाता म्हणून म्हणया आमच्या दोळ्या धापया हे निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो तीर आत्मा म्हजे भितर घाल म्हणया आमी एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो तीर आत्मा म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो तीर आत्मा म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो तीर आत्मा म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दिये देवा एक नवो तीर आत्मा म्हजे भितर घाल हालेलुया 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 सगळ्या बश प्राइज द लॉर्ड तुमच्या कुशीन काही बांक खाली असतात बाहेर असताना भितर अवकाश करून दिया हालेलुया हालेलुया प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मगाच्यानो व्हडा संख्यान ह्या जागरणाच्या राती आमच्या खातीर मात्र न्ही सगळ्या संवसारा खातीर मागूंक तुम्ही जण एकले हजार जाल्यात हालेलुया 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 आज हांव भिकारना कट्टे आसतो सकाळी थावन म्हज्या मगाच्यानो आमी पळयले की म्हज्या मग व्हडा संख्यान सुमार 8,000 वयर लोक त्या सुवातेर आराधना भाग घेवन त्या धगान त्या वतान त्या घामान बुडोवन लोक देवाचे उतार आयकतलो हालेलुया हालेलुया कित्याक हे आज हांव तुमच्या मुखार सांगताय म्हणल्यार आज आमच्या जिवितान जण एकल्या जिवितान तान आसा म्हज्या मोगाच्यानो हालेलुया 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 आमच्या जिवितांत तान आसा कित्याक देवाच्या उतराची त्या खातीर तुमी आज व्हडा संख्यान सगळी रात न्हीद खण ह्या सुवातेर तुमी आयल्यात मात्र न्ही जागरण करून देवाची उतर आयकून मात्र पवित्र सकत अनुभव करून तुमी ह्या सुवातेर जमल्यात हालेलुया हालेलुया खंडीत जावन तुमी निरासपणी पाटी वेचीच नात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 2 and 3 पेन आनी पेपर हाडले बरोवन घ्या हर एका रितीन येता आसतना एक पेन एक पेपर घेवन या म्हज्या मोगाच्यानो आमी ह्या युट्यूबांतून वेताल्यात जाल्यार देवाचे उतार बासोणेचो बूक तुमच्या लागीं सदांच उरता हालेलुया हालेलुया डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 द्वितीनियमांत 28 वळी 2 आणि 3 पळा सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतर सर्वेस्परा तुझ्या देवाचे उतार तू ऐकाशी जाल्यार आज तू ऐकाशी जाल्यार हे जर आशीर्वाद तुझेर हे पडतले सर आशीर्वादा तुझेर पडटले आज म्हज्या मोगाच्यानो
हांवें पयलेंच सांगलें कित्याक म्हणल्यार कोणी तुमी निरासपणान घरा पाटी वेचिनात. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. निरासपणा कोणी म्हज्या मगचे न्हू. आज सकाळी ताव न्हू त्या सुवातेर आमी देवाची उतर दिता आसतना आराधनाचे पयले 148 आय थिंक 150 भितर एक भयण येवन म्हणा लागले की ब्रदर हांव येता आसतना कठीण तकलीफ फडाफड आसली, मात्र न्ही ही तकलीफ फडाफड उण्यान उणें 6 वर्सां जावन म्हज्या जिवितान कश्ट नासले. 6 वर्सां जावन आज देवाचे उतार सकाळी तावन आयकत आसतना तुमी म्हणले एक उतार म्हाका अपूर्वायचे लागले. जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स 27. जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स 27. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडे सगळ्या मनशाकडचो देव. म्हाका कितें असाध्य. म्हाका कितें असाध्य. ह्या भयणीन म्हजें सेक्शन आसा 9:30 तावन 10:30 वरां पर्यंत मागता आसतना म्हज्या मोगाच्या भयणीन तकलेर हात दवरले. सम्या 6 वर्सां तावन ह्या तकलेच्या पिड्यान वळवळून आसा. 6 वर्सां तावन मारेकार तकली फडाफड वतान बसोंक जायना आनी खंय भायर वचूंक जायना. वाटिको प्रॉब्लम आसा, मात्र न्ही तकलेच्या फडाफडान कितले वर्सां तावन टॅबलेट्स घेवन आसा. ब्रदर हांवें आयच्या मागण्याच्या वेळा सकाळच्या मागण्याच्या वेळा म्हज्या तकलेर हात दवरलो. येसू उतार कंटिन्यू म्हणूंक सुरू केलें. ब्रदर आज दनपारा भितर म्हजी तकलेची दुखूच ना. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 6 वर्सां तावन तकली फडाफड कठीण तकलेचे पिड्यान वळवळताले भयणीक म्हज्या मोगाचून एक वर्ड ऑफ गॉड, एक देवाची उतार ते जावं आसा जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स 27. हालेलुया. Hallelujah. आमचे दोनी हात आमी वयर बारया सांगाता म्हणून 5 पटी वडा ताळान म्हणया कित्याक म्हळ्यार हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकडचो देव म्हाका कितें असाध्य. सगळे सांगाता म्हणया गे. हांव सर्वेस्पर सगळ्या मनशाकुळाचो देव म्हाका कितें असाध्य. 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 हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आज म्हणजे तेच देवाचे उतार या राती तुम्ही आयकतल्यात. देवाक असाध्य म्हणले आमच्या जिवितांत कितेंच ना. देवाक असाध्य म्हणले आमच्या जिवितांत. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. लूक चॅप्टर 1 वर्स 37. कित्याक देवाक असाध्य कित्याक देवाक असाध्य म्हणले कितेंच ना. म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां असाध्य आमच्यान जायना. आमी सोलवल्याव, आमी कांगाल जाल्याव, आमी निराश जाल्याव, आमी बुडल्याव. फाटल्या 1.5 वर्सां जावन हांव युट्यूबार हे मागणें चलोवन आसतना कितल्या लोकांची टेस्टिमनी हांव आयकून आसा. अजूनय आमचे पेंडींग आसची टेस्टिमनी 7,000 वयर आसात. हालेलुया. कितले लोकची कोण नाही म्हज्या मोगाचें न्हू आमी कोणूच न्ही. देवाचे उतार म्हज्या मोगाचें न्हू आमी येदोळ वाचता. एटलिस्ट ते 5-6 पटी वाचा कित्याक आमकां हर एक भासणेचो बूक जावन आसा. आनी तूं जें कितें देवान भासयला ताणें तें केलां. पळय जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14. जोशुआ चॅप्टर 23 वर्स 14. सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्यसिद्धी जायनासतना रावूंक ना. वय सगळ्यो कार्यसिद्धी जाल्यात एकच एक सोडिनासतना. पळय परतून एक पटी वाचया आमी. सर्वेस्परा तुमच्या देवान सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी तुमकां दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक कार्यसिद्धी जायनासतना रावूंक ना. एकच एक कार्यसिद्धी जायनासतना रावूंक ना. म्हजो आवाज आयकता गे तुमकां पिंज जाल्यार बरी जाता गे क्लियर आयकता न्ही गे. गुड प्रेज द लॉर्ड. आमी हांगा आसो आनी थोडो वेळ मात्र. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. परतून इकडे वाचया आमी. सर्वेस्परा तुमच्या देवान सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां दिल्ल्या बसवण्या तुमकां पैकी दिल्ल्या बसवण्या पैकी एकच एक एकच एक कार्यसिद्धी जायनासतना कार्य सिद्ध जायनासतना रावूंक ना. रावोंकच ना. रावोंकच ना. रावोंकच ना. म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाचे उतार म्हणटा की आमकां सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमकां भासयल्ल्या भासवण्या पैकी एकच एक कार्य सिद्ध जायनासतना रावोंकच ना. देवान भासयला ते ताणें
केला देवान बसयला ते ताणें केला सांगायले ओडातळान भियेतात गे देवान बसयला ते ताणें केला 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 म्हज्या मग जे कितें देवान बसयला ते ताणें केलास आज ह्या राती म्हज्या मोगाचेर डिट्रोनॉमी 28 वर्स 2 and 3 म्हणटा गे आज ही सर बेसांवां तुमच्या जिवितांत तो देव देंवयतलो हालेलुया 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 एकच एक बेसांव तुमच्या जिवितांतून होगडोन वेचना हर एक बेसांवां तुमच्या जिवितांत तो देव फावो करतलो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया पळया परतून साम चॅप्टर 119 वर्स 68 तूं बरो आनी बरें तें तूं तूं करताय बरो आनी बरें ते सदांच तूं करतलो देव जावन आसाय हर एक दिसा बरें ते तूं करन आसाय हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचेर हांव एक घडीच सांगून ह्या नायट विजलाच्या मागण्या आमी आराम करता फाटल्या 9 म्हयन्या पयले 9-10 म्हयन्या पयले एका भावान दुबयतान कॉल केल्ले ताचे घडीत त्या जिविताचे घडीत अशें आसले की कोणाचे न्ही भाव वाचोंक जायना लाखांनी रिणां सांपडलो उण्यान उणें 70 to 80 lakhs लॉन बिजनेसान आपल्या पार्टनरान ताका फसयलो बुडयलो आनी सोडून गेलो म्हज्या मोगाचेर हो व्यक्ती देदस्पर जालो लास्ट ताणें कुटुंबाचें चिंतलें की आमकां दुसरी वाटच ना आनी खंयची वाट ना आमच्यान कमोवन काम कर रीण फारीक करूंक जायना तांकां 2 जाणां भुरगीं आनी सगळीं दुबयच आसलीं म्हज्या मोगाचेर आनी तांणी एक डिसायड केलें आमकां दुसरें प्लॅन खंयचेंय ना एकच वाट आसा सुसायड आमी जीव घेत काणया हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर रातभर घोव बायलां रडोन आसली आमी कितें करचें बायलेन म्हणचें आमच्यान आनी वाचोंक जायना आमी वीक घेवया हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचेर त्या सगळी रात ती खंतीन आनी दुकान बुडल्ल्या वेळार कोणीय मागण्याचे लिंक तांच्या वॉट्सॅपार धाडले त्या वॉट्सॅपान म्हज्या मोगाचेर एक लिंक तांच्या जिवितान वर्त्या रितीन काम करूंक सुरू केलें ते लिंक जावन आसा ते फर्स्ट वर्ड ऑफ गॉड जावन आसा आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10 आयझाया चॅप्टर 41 वर्स 10 भिये नाका भियानाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा कित्याक हांव तुजे सवे आसा घबर नाका घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव कित्याक हांव तुजो देव कित्याक हांव तुजो देव परतून वाचया भिये नाका भियानाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा एक काम करा आमचे दोन्ही हात आमी वयर उबारया व्हडा तळ्या भावाच्या पाटलान आमी रिपीट करया भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा भिये नाका कित्याक हांव तुजे सवे आसा भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा घबर नाका कित्याक हांव तुजो देव घाबर नाका कित्याक हांव तुजो देव हांव तुका घटाय दिता हांव तुका घटाय दिता हांव तुका मजत दिता हांव तुका मजत दिता म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान तुका सांबाळटा म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचेर बायबल घेतलो घोव बायलांनी त्या राती ते देवाचे उतार रिपीट करूंक सुरू केले वाचले फांत्यार जाता पर्यंत ती वाचले म्हज्या मोगाचेर 3 वरां ती न्हिदोंक गेली भो आपोरबायची न्हीद तांच्या जिवितान फाटल्या 7-8 म्हयन्या उपरांत पहिल्या पोटी तांकां बरी न्हीद फावो जाली हालेलुया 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 दुसरें म्हज्या मोगाचेर सदांच सकाळी दनपराच्या सांजेचो व्हिडिओ ताणें पळोवंक सुरू केले देवाचे तो बरोवंक सुरू केले आनी एकच बायबल आसलो भुरग्यांक घोवाक सांगात म्हणून बायबल हाडले मात्र न्ही सगळी एक बायबल दवर म्हज्या मोगाचेर तांणी देवाचे उतार रिपीट करूंक सुरू केले देवाचे तो उसारूंक सुरू केले देवा तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक असो देव म्हाका कितें असाध्य आसा
आज ते उतर जिवे आणि क्रियात्मक हिब्रू चॅप्टर 4 वर्स 12 देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा जेरेमिया चॅप्टर 23 वर्स 29 जेरेमिया चॅप्टर 23 वर्स 29 देवाचे उतार उच्या सारखे जावन आसा देवाचे उतार एका खडा फुटोच्या हातोड्या सारखे जावन आसा हालेलुया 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 हालेलुया. परतून जेरेमिया चॅप्टर 5 वर्स 14 देवाचे उतार आज तुझ्या तोंडार उजो जायशे करता म्हणटा देवाचे उतार हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू कंटिन्यू देवाचे उतार वाचूंक सुरू केले दुःखा गळोवन ताणें हर एक प्रॉमिसेस क्लेम करूंक सुरू केले हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचे ते आयजाया प्रवादी म्हणटा की आमकां आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3 हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आणि पर्वत समतल आणि करतलो पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दारांची पूड हांव करतलो काश्याच्या दारांची पोड करतलो आणि लोंकडाचे आडंबे मोडून आणि उडयतलो. लोंकडाचे आडंबे आज हांव मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरबी आणि लिपोन दवरली संपत्ती हांव दितलो तुका गुपित दिरव्यान लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले हे परी हांव सर्वेस्पर म्हूण आ. तुका कळीत जातले साम चॅप्टर 94 वर्स 14 पळया साम चॅप्टर 94 वर्स 14 साम चॅप्टर 94 वर्स 14 सर्विस पोर आपले पचेक सोडचो ना सर्वेस पोर तुमकां केदी सोडचो ना आपल्या दायजाक तो सांडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना आपल्या दायजांक तो सांडचो ना पळया म्हणजे परतून वाचचे घडी बरं सर्विस पोर आपले परचेक सोडचो ना सर्वेस पोर आपल्या पोरचे सोडचो ना आपल्या दायजाक तो सांडचो आपल्या ना दायजांक तो सांडचो ना साम चॅप्टर 107 वर्स 20 साम चॅप्टर 107 वर्स 20 आपले उतार दडून आपले उतार दडून ताणे तांकां बरी केली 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 आपले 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 उतार दडून ताणे तांकां बरी केली मुखार तांचो जीव नासंतलो ताणे तांचो निवारलो जीव नासांतलो ताणे निवारलो निवारलो जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 जुवा प्रमाणे शुभ अर्थ एकांत एक वळी पळय जॉन चॅप्टर 1 वर्स 1 वेळा काळापूर्वी शब्द असलो वेळा काळापूर्वी शब्द असलो शब्द देवासवे शब्द असलो देवासवे असलो शब्द देव जावन असलो शब्द देव जावन असलो वर्स 14 आणि शब्द मनीस झालो. आणि शब्द मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियलो आणि आमच्या मध्ये जियलो आणि कृपेन आणि सतान आणि भरलेले. कोरपेने सातान भरले त्याची महिमा आम्ही देखले ताची महिमा आम्ही देखले हालेलुया हालेलुया साम चॅप्टर 107 वर्स 20 परतून थंयसी आम्ही आपले उतार दडून आपले उतार दाडून ताणे तांकां तांकां बरी बरी केली हालेलुया हालेलुया या राती तेच घडता म्हज्या मोगाचे न्हू पळया हांव आसलो हांगा तो ह्या जागा आसा फादर रोशन आसा फादर मेल्विन आसा फादर अब्राहम आसा आनी जायते ह्या जाग्यार सुवातेर आसा पळया देवाचे उतार म्हज्या देवाचे क्रियात्मक जावन आसा आमी खंयची काणयो सांगला ती सत न्हय आज जे की देवाचे उतार तातूंत जीव आसा तातूंत सगत आसा तातूंत पदवी आसा त्या खातीर सिमा पत्र म्हणटा की सगळी रात सोमया आमी जाळ उडोवन थकल्या एकच एक मासली आमकां मेळोंक ना पण तुज्या उतराचेर कोणाच्या उतराचेर जेजूच्या उतराचेर व्हडा तळान सांग कोणाच्या उतराचेर प्रकाशाच्या उतराचेर कांयच जायना हालेलुया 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 कांयच मेळो की म्हणाला हालेलुया हालेलुया सिमा पेद्रूक म्हणटा कितें म्हणटा सिमा पेद्रू तुझ्या उतराचेर आ तुझ्या उतराचेर तुझ्या उतराचेर पातयणी दवर आमी जाळ देवयता प्रेज द लॉर्ड प्रेज Praise the लॉर्ड Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. आज राती देवाच्या उतराचेर पातयणी दवरया म्हज्या मोगाचे न्हू त्या उतराचेर पातयेवया खंडीत जावन जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 वय तुमचे पासून वय तुमच्या पासून म्हज्या मनात कसले येवसणी म्हज्या आसात मनात म्हण कसली येवजणी आसा म्हणून हांव खरेंच जाणा हांवच खरें जाणा तुमच्या हिता पासून तुमच्या हिता पसंत नाही तुमचे क्यास्ते पासून नाही केले तुमच्या येवसण्यो क्यास्ते पसंत केल्ले येवजण्यो बरवशान भरलेलो फुडार परवेशान भरलो फुडार खंयचो बरवशान भरलेलो फुडार खंयचो बरवशान भरलो फुडार खंयचो भरवशान परवेशान भरलो फुडार हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमी 90% भाव भयणी आज फुडारा खातीर खंती बेजारान आसा
आमच्या भुरग्याचो फुडार कशें जाता गे, म्हजो फुडार कशें जाता गे, म्हजी मुखली वाट कितें जाता गे, हांवें कशें मुखार काम करचें, वेगळ समस्यो आमच्या मोतींत आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज देवाची बरवेशान बरलो फुडार आज हांव तुमकां फावो करता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. बरवेशान बरलो फुडार म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्या फॅमिलीन कंटिन्यू मागूंक सुरू केले. तांकां अनेक उतार मेळ्ळे. जोशुआ चॅप्टर 1:9. जोशुआ चॅप्टर 1:9. हांवें तुका फरमायला न्ही, हांवें तुका फरमायला न्ही, दृढ आनी थीर राव, दृढ आनी थीर राव, दृढ आनी थीर राव. कांयच भियानाका. म्हज्या मोगाच्यो पिडा येवं दी, कश्ट येवं दी, दूख येवं दी, इरार येवं दी. आज सलाह कोणी विचारता जाल्यार त्या देवाची सलाह तो विचारून दी. कोणाची सलाह? देवाची सलाह. कोणाची सलाह? देवाची सलाह. आज खंयचे एडवायस विचारूंक सोदता जाल्यार देवाचे उतर उक्तें करा. सगळो बायबल तुमी कितें चिंतला, कामना गे, पिडा आसा गे, कश्ट आसा गे, बऱ्या हुद्द्यार पावूंक जाय गे, बायबल उक्तें करा. तुमकां सगळे प्रॉमिसीस ओल्ड टेस्टमेंटांत न्यू टेस्टमेंट पर्यंत सगळी बसोवणी ह्या बुकांत आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाच्या बायबल इल्लें वाचता, थंयच बंद करता, दवरता. हालेलुया. हालेलुया. मागीर वचून आनी कोणाच्या घरा आमी शेअर करता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. ती म्हणटा तुमकां तें केलां, तुमकां हें केलां, आनी कितें केलां, आनी कितें केलां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. हालेलुया. हांव कित्याक सांगता म्हणल्यार फाटल्या 1.5 वर्स जाता हांव फोनार तेच आयकून आसा. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. म्हज्या मोगाच्यान 1 कोरिंथियन चॅप्टर 3:16. आज ऐकया कित्याक म्हणल्यार म्हज्या आमी देवाची मंदिरां. कोणाची मंदिरां? देवाची मंदिर. कोणाची मंदिरां? देवाची मंदिर. कोणाचो आत्मा आमचे भितर आसा? देवाचो आत्मो. व्हडल्या तळांत सांग. कोणाचो आत्मा? देवाचो कोणाचो आत्मा? कोणाचो आत्मा? आमी कोणाची मंदिरां? कोणाचो आत्मा आमचे भितर आसा? आमकां कोणें माट करूंक जाता गे, पोटांत वखद करूंक जाता गे, गुंडोवन दवरूंक जाता गे, आनी कालाक आमी कोणाची सलाह घेवंक आसा. हालेलुया. हालेलुया. धरणी पदां कितें पूण दवरूंक जाता गे. वाचा जोशुआ चॅप्टर 1:3. हांवें मोइजेक बसयल्या प्रमाणे हांवें मोयशेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुम्ही पांय दवरता ती हर एक तुम्ही सुवात- पांय दवरतात ती. परतून पळया, परतून वाचया. हांवें मोइजेक बसयल्या प्रमाणे हांवें मोयशेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुम्ही पांय दवरतात ती तुम्ही पांय दवरतात ती. हर एक सुवात हर एक वस्तू, हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो हांव तुमकां दितलो. पडता. हांव तुमकां, म्हाका असो थोडो वेळ तुमी वडल्यान सांगूंकूच जाय. हांव तुमकां, आनी पडता हांव तुमकां खंयच्या भुंयचेर पांय दवर ती सुवात हांव तुमकां आज दुकानान म्हज्या मोगाचें आमचें दुकान चला गे, बिजनेस लॉस जाला गे, आज मागणें करया. कितें करया? मागणी करूया. मागणें करया. जोशुआ 1:3. परतून एपडी वाचया. हांवें मोइजेक बसयल्या प्रमाणे हांवें मोयशेक बसयल्ल्या प्रमाणे तुम्ही पांय दवरतात ती हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. हालेलुया. हालेलुया. आज हर एक सुवात हांव तुमकां दितलो. ह्या देवाची एक बसोवणी जावन आसा. हालेलुया. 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 तुम्ही खंय वसा, खंयच्याय सुवातेर आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू, म्हाका एक अपुरबायचो भाव वळखीचो आसा लंडन, आनी तो म्हणटालो गी, ब्रदर फाटल्या कितले वर्सां जावन हांव कॅनडा वचूंक ट्राय करनासलो, जावंकूच ना. म्हज्या इश्टान म्हाका प्रॉमीस केलें हांव तुका कॅनडा व्हरतास म्हणून, जावंकूच ना. ब्रदर लास्ट हांवें देवाचे उतार आयकूंक सुरू केले. देवाचे उतार हांवें क्लेम करूंक सुरू केले. जोशुआ 1:3 हांवें कंटिन्यू वाचूंक सुरू केलें. ब्रदर जोशुआ 1:9 कंटिन्यू वाचूंक सुरू केलें. एक म्हाका ॲड पडलेलें हांवें, तें जावन आसा लंडनाचें, आनी फॉलो केलें हांवें. एजंटा मेळ्ळो, उलयलो, सगळी एग्जामी पुरा हांवें फॉलो केले. सगळें जालें. ब्रदर म्हाका इतल्या बरी विसा मेळ्ळी की हांवें चिंतिनातल्या बरें काम ह्या लंडनाच्या गांवांत म्हाका देवान फावो केला. हालेलुया. हालेलुया. देवान केल्या असर एक पक्षी केल्याचे ताळयो पेडची संवय ना गी म्हूण खंडीत जावन आसा. हालेलुया. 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 म्हज्या बापूर्वी तेजी लांब टेस्टमनी हांवें तुमकां शॉर्ट करून सांगलें. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमी कितले काल्पनीक काणयेचेर ध्यान दवरता. हांवें केदार युट्यूबार 3 संगती म्हणचे. एक देवाचे उतार, देवाचे उतार. दुसरे एवक्रिस्ताचे आराधना, एवक्रिस्त सांगता एक जावन रावा.
येवक्रिस्ताच्या सांगता तुमकां कितें सलाह विचारूंक जाय बसा पवित्र सक्रामेंता मुखार हालेलुया. हालेलुया. तिसरे जावन आसा भोव आपुरबायचो कुमसार हालेलुया. हालेलुया. फाटल्या दिसांनी ह्या 3 म्हयन्यांनी सुमार 50 वयर युवा जाणांची टेस्टमनी हांव आयकोन आसा हालेलुया. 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 अपूर्वायचो कुमसार सुटावे कुमसार जाया सुटावे येवक्रिस्ताद एक जावन रावा. आज कोणाले सलाह विचारच्या बदलाक कोणाची ॲडवायस जावन आमी फसच्या बदलाक आज बायबल उक्तें करया. बायबल थंय हर एक प्रॉमिस आसा तुवें कितें करचें तें बरयल्लें आसा. आयजाय 45:20 परतून एक घडी वाचया आमी. हांव तुजे मुखलान वेतलो हांवच तुज्या मुखल्यान वेतालो. आनी परत- जाफरो तुमकां कोणें सांगला तुमी मुखार वचूंक जायना फसतात तुमी फेल जाता म्हणला सोलवणी मेळ्ळा म्हणला घरदार विकून वच म्हणला. आज देवाची उतार म्हणटा आमकां पळय हांव तुजे मुखलान वेतलो हांवच तुमच्या मुखल्यान वेतालो आनी पर्वत समतल करतलो. आनी पर्वत समातोल करतालो. हांव काश्याच्या दारांची पूड करतलो हांव काश्यांच्या दारांची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. आनी लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. लोंकडाचे आडांबे मुखार हांव तुका गुपीत दिरवी हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती आनी दितलो. लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितालो. हालेलुया. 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 लिपोवन दवरलेली संपत्ती लिपोवन दवरली ग्रेस काय आज देव आमकां जण एकल्यांक दिता म्हणून बसयते आसा. हालेलुया. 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 म्हज्या त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमकां कोणेंय कांयच करूंक जायना कित्याक आमी देवाची मंदिरां जावन आसा. कोणाची मंदिरां देवाची मंदिर कोणाची मंदिरां देवाची मंदिर कोणाची मंदिरां देवाची कोणाचो आत्मा आमच्या भितर आसा. देवाचो आत्मा कोणाचो आत्मो कोणाचो आत्मो देवाचो आत्मो आमच्या भितर वस्तिकान आसा. त्या खातीर काल्पनीक काणयेचेर पितीसपणाचेर आनी काल्पनीक वस्तूचेर ध्यान दिनाकात. एका निसा देवाक आज आराधन करया ताच्या उतराचेर पातयेवया कित्याक हांवें म्हज्या जिविताचो अनुभव म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या स्टेजीर येवं कारण कित्याक म्हणल्यार हांव तुमकां एक घडीच सांगता. लॉकडावनाच्या 3 म्हयन्या पयले डिसेंबराच्या 26 आमी पवित्र सक्रामेंता मुखार राती 12 तावन सकाळी 5 वरां पर्यंत आराधन करनासलें हांव. 26, 27, 28 मागीर आमी कंटिन्यू केल्या होल नायट एडोरेशन. हालेलुया. सगळी रात कितें मागचें बायबल उक्तें करचें साम्स 1, 2, 3 वाचचें आनी लोकांची गरजो लोकांची पॅटिशनां समर्पीत करून सगळ्या संवसार खातीर मागचें आमचें काम जावन आसलें. हालेलुया. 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 गेलो डिसेंबर मुक्त जालो जानेवारी मुक्त जालो फेब्रुवारी मुक्त जालो म्हज्या मोगाचें न्हू मार्च आयलो. मार्च 18 सगळ्या इंडियान कोवीड विस्तारले. त्या वेळा आमी स्टॉप केले सगळे इगर्ज्यो बंद जाली. आमी गांवांत आयल्यो म्हज्या मोगाचें न्हू ताच्या मागीर कंटिन्यू गांवांत सुरू केले मागणे आमी मात्र न्हय की तेन्ना मार्चान एप्रील मे जून जुलयांत आमी युट्यूबार घालून सुरू केल्या. आज सगळो संवसार हे देवाचे उतार पळोवन आसा. हालेलुया. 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 आजच्या पयले 3 म्हयने म्हज्या मग 96 रात म्हज्या मोगाचें न्हू आमी देवाच्या मुखार बसून एवक्रिस्तांतल्या त्या जेजूच्या मुखार बसून सगळ्या संवसारा खातीर होल नायट देवाचे उतार खाली वाचून रिपीट कर सगळ्या संवसार खातीर मागताले हांव. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आज तेच उतार तुमी आयकून आसात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू आज कशें हांवें ते उतराचो अनुभव केला तेच तुमी ते जिवंत जेजूच्या उतराचो अनुभव करा ताची सखत अनुभव करा. परतून पळय आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3 पळय. तूं उदकांतल्यान विशी जाल्यार उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. हांव तुज्या सोबे आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू आज खंयच्या कश्टान आमी वेते आसा. जांफरो आमच्या जिवितान काम ना रिणा वयर रीण आसा. आमी उंचल्या मट्टार पावूंक ना. उंचल्या मट्टार तो सकयल पडला जांफरो लाखांनी रीण आसा. जांफरो कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितान आयल्या. जांफरो आमच्या घरान गोबायलामध्ये समाधान ना. जांफरो डायवर्स एप्लाय केला. जांफरो आमची भुरगीं आमचे उतार आयकना. जांफरो आमची भुरगीं भायल्या गांवांत वचून फसता. जांफरो आज कश्टा वयर कश्ट आमच्या जिवितान जैत व्हरता आसा. जांफरो
आज असल्या वाटेंतल्यान आमी पास जावन वेते आसा जावं फ्रो नयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना त्यो तुका बुडोवच्यो ना उज्यांतल्यान तूं सलशी उज्यांतल्यान तूं सलशी जाल्यार तूं लासून वेसू नाय तूं लासून वेसो नाय उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म उज्याची जिबो तुजी भस्म करच्यो ना कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव कित्याक हांव सर्वेस्पोर कित्याक हांव सर्वेस्पोर आनी वडता कित्याक हांव सर्वेस्पोर आनी वडता कित्याक हांव सर्वेस्पोर तुजो देव इस्रायलचो पवित्र देव इस्रायलचो पवित्र देव तुजो सोडवणदार तुजो सडवंदार हालेलुया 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 आज खंयच्याय उज्यांतल्यान वचून म्हज्या मगजच्यान पळया श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 21 22 23 24 श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो त्या गाय जाणा की उज्यांत उडयले जळट्या उज्यांत म्हज्या मगजच्यान उजो तांकां लासूंक सोकोंक ना कित्याक देवान आपल्या दुताक त्या स्वाते धाडले म्हज्या मगजचो तोच देव आयच्या राती आपल्या दुतांक तुमच्या जिवितांत धाडटलो तोच देव आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्ता द्वारे आमकां जणेकल्यांक सुटका आनी सडवण लाभयतलो जणेकल्या आमी उबा रावया जणेकले उबा रावया दोळे आमचे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया आनी मागया वेळार जणेकल्यांक देवाची उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावं आसा सोम्या तुजे उतार जिवीत दिता आज जिविताची वाट म्हाका दाखयता ते उतार आज वाचता आसतना सगळ्या संकटांतून आमकां सुटका आनी सडवण मेळचें तर मागया दोळे आमचे धांपे हात आमचे उक्ते दवरया सोम्या जेजू ह्या रातीच्या वेळार तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी अर्घ दिता तुका आमी वाकणटा तुका आमी वाकणटा तुका आमी दिन वाचता तुका आमी दिन वाचता तुका आमी स्तुती करता तुका आमी स्तुती करता सोम्या जेजू सोम्या जेजू तूं म्हजो आसरो जावन आसाय तूं म्हजो आसरो जावन आसा तूं म्हजो आदार जावन आसाय तूं म्हजो आदार जावन तूं म्हजो जीवदातार जावन आसाय तूं म्हजो जीवदाता हालेलुया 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 संज्ञा पावर सुम्या तुझ्या उतरांत सकत आसा बळ आसा पदवी आसा सगळ्या उण्यापणांत अस्कतायता अडकळता आमकां सुटका पळय जेजू हालेलुया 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 श्रेया प्रिया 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 येशुवे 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 हालेलुया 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 श्रेया प्रिया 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 शारी रे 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 शारी रे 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 राज सगा पावर राज सगा पावर श्रेया प्रिया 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 हालेलुया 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 सोम्या तुझे उतर जिविता सगळे म्हणया जिविता वाट म्हजी उसवडायता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळता सोम्या तुझ्या उतरान आमकां सुटका लाभय जेजू ते उतरान आमकां आशीर्वादीत कर जेजू दासावानी भर जेजू तुझे उतर जिवीत दिता जिविता वाट जिविता वाट म्हजी उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळता जिवीत म्हजे बस वाडाय फळ कर दोनी हात वर उलाय सोम्या उलय सोम्या उलय आयकता साको आयकता तुझ्या उतार आमी जिवितान काम करूं दी तुझ्या उतरां आमकां सुटका मेळोवन दी तुझ्या उतरां आमकां बादशाह लाभोवन दी तुझ्या रक्तान मरिता कर जेजू आशीर्वादीत कर अभिषेक कर जेजू जेजू उलय सोम्या उलय आयकता साकोर आयकता साकोर तुजो सलय म्हाका सलय जावन आसाय जावन आसाय आसरो म्हजो उलय सोम्या आज म्हज्या लागीं उलय सोम्या उलय आयकता
आमचे हात आमी उक्ते दवरया दोळे आमचे धांपया तुझे उतार जीव दिता जेजू जेजू आज म्हजे लागीं उलय जेजू जेजू म्हजे लागीं उलय जेजू म्हजी गांवचणी म्हजी इराराय म्हजी बेजाराय पयस कर जेजू जेजू तुझे उतार जिवीत दिता जीव आसा तुज्या उतरान लाजरसच्या फणाच्या मुखार म्हळाय लाजरस भायर ये जेजू घुसल्या कुडी जीव मेळ्ळो आज म्हजे उण्यापण म्हजी अस्कतकाय म्हजी इराराय म्हजी बेजाराय तूं पयस कर जेजू जेजू म्हाका आपड जेजू जेजू म्हाका हात लाय जेजू जेजू तुझ्या रक्तान म्हाका नितळ कर तुझी कृपा म्हजेर वळून दी जेजू दोन्ही हात आमचे नेट वयर बारया हालेलुया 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 give all praise and thank you glory हालेलुया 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 we worship you Jesus हालेलुया हालेलुया सगळे स्तुती करूया वाडा तळा स्तुती करूया पांड उक्त्या स्तुती करूया सगळे आम्ही स्तुती करूया हालेलुया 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 we worship you Jesus we glorify your name हालेलुया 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 आराधना तुका जेजू आराधना तुका जेजू हालेलुया सम्या तुझ्या उतरांत आज आमकां सुटका लाभय जेजू आमची खत बेजाराय पयस कर जेजू आमचे उण्यापण पयस कर जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर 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 उलय सम्या उलय सोम्या उलय ऐकता ऐकता साकर तुझो वय सम्या सलय म्हाका सलय जावन आसाय जावन आसाय आसरो म्हजो परत एपडे म्हणे उलय सम्या उलय सोम्या आमकां आपड जेजू आमकां आपड जेजू ऐकता साकर जेजू आमकां हात लाय जेजू सलय म्हाका सलय जावन आसाय आसरो म्हजो सगळ्या बशा म्हज्या मोगाचें आमच्या डिवायन मसी चॅनलान काम करचो आमचो मोगाचो इश्ट फादर रोशन मोंतेरो कार्मेलाइट ह्या मिरा रोड एसिस्टंट पॅरिश प्रिस्ट जावन आसा आज आमच्या मदें भिकारनगट आसलो आज म्हज्या सांगाता ह्या सुवातेर ते हजर आसा त्या खातीर आनी मुखेल अर्दे वर ते कंडक्ट करून व्हरतले 8:30 तावन 9:30 ब्रेक आसतलो सॉरी 8:30 तावन 9 वरां ब्रेक आसतलो 9 तावन 10 परतून आराधनाक आमी हांगा सांगाता मेळटले हांव त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाचे आपूर बायन आयकोवया बरोवन घेया खंयच्याय कश्टाच्या वेळा दुखाच्या वेळा ते उतार परतून परतून उसारया आमी चिक Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मगचनो आमचे मध्ये आसात मनादी बाब रोशन जायते देवाचे उतर प्रगट करशांत ते नवार्तीक दिवायन मर्सी रितीर पंगड बांद्रा तशेंच बाप प्रकाशा उट्टून जायते रितीर दिवन ते जायते देवाचे उतर प्रगट करीत आसात तांचो ह्या संदर्भार उपकार बावडता ताका बरो स्वागत मागता आनी थोडी देवाची उतरां तांचे तावन
ते रितीन ऐकूंक आमी खुशी व्हरता बापू रोशन. थँक्यू. मोगाचे न्हू, आज आमी आतां ह्या नियाळा वेळार प्रत्येक जावन मागण्या विशयांत मागणे कित्याक आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमकां गरजेचे म्हणले विशीं आमी मोठो एक नियाळ करया. आमी सबार फुडें सांगलें आयकूंक पुरो, जे कुटुंब सांगाता मागता ते कुटुंब सांगाताची येता. जे कुटुंब सांगाता मागता ते कुटुंब सांगाताची येता. वय मोगाचे न्हू, जेन्ना आमी एक कुटुंब जावन मागणें करता तेन्ना आमच्या कुटुंबांत घडटात आजापा, विजमिता आनी बरेपण. जेन्ना एक कुटुंब जावन मागणें करता तेन्ना आमच्या कुटुंबांत घडटात आजापा, विजमिता आनी बरेपण. देखून मोगाचे न्हू, आमी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत पयलो जागो मागण्याक आनी देवाक दिवंक जाय. सबार फुडें आमी कितें करता, आस्तीक पयशांक ग्रेस्तकायेक पयलो जागो दिता, पूण देवाक आमच्या कुटुंबांनी जागोच ना जाला. पूण मोगाचे न्हू, जेन्ना आमी देवाक पयलो जागो दिता, मागण्याक आमी आमच्या कुटुंबांनी पयलो जागो दिता, तेन्ना आमकां जास्त संतोश, शांती, समाधानाचे ग्रेस्तकाय सदांच आमच्या कुटुंबांनी आसतले. पयशे ग्रेस्तकाय मोगाचे न्हू आमकां आमच्या जिवितांत शांती, समाधान आनी संतोश दिना. पापा अमोरिस लेतिशिया म्हणल्यार पापा फ्रांसिसान बरयला थंयसर नंबर 20 आनी 9 अमोरिस लेतिशिया म्हणल्यार पापात्रांत नंबर 20 आनी 9 थंय पापा फ्रांसीस बरोवन अशें म्हणटा, कुटुंब जावन आसा सांगाता मागणें करचें, देवाचे उतर वचचें आनी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवचें. कुटुंब जावन आसा सांगाता मागणें करचें, देवाचे उतर वचचें आनी तशेंच सुखान आसतना मिसाक वचचें, ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवचें. तर मोगाचे न्हू, आज आमकां आमी एक सवाल करूंक जाय. आमी एक कुटुंब जावन सांगाता मागणें करता गी. हर एका दिसा आमच्या कुटुंबांत देवाचे उतार आमी वाचता गी. हर एका दिसा हर एका आयतार आमी सुखान आसतना मिसाक येता गी. म्हणल्यार सवाल आमी आज आमकां विचारूंक जाय. जेन्ना आमी एक कुटुंब जावन मागणें करता तेन्ना आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलतात. जेन्ना आमी एक कुटुंब जावन मागणें करता तेन्ना आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलतात. म्हाज्या भावा आनी भयणीनो, पळया शिसांचें जिवीत. जेजूच्या मरणा उपरांत ते देदस्पर जाल्ले, कांगाल जाल्ले आनी वाचता आमी धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक अध्याय 1 वाक्य 12 आनी 13 थंय आमी वाचता जेजूच्या मरणा उपरांत देदस्पर आनी कांगाल जाल्ले ते शीस मोरये सांगता एक कुटुंब जावन थंयसर मागणें करनासले. मोरये सांगता एक कुटुंब जावन थंयसर जेजू लागीं मागणें करनासले. आनी कितें घडटा वाचता आमी धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकाच्या 2ऱ्या अध्यायांत जेन्ना ते मागणें करतले तेन्ना पवित्र आत्मा तांचेर देवून आयलो. जेन्ना ते जेजूच्या नांवी मागणें करतले, मोरये सांगता पासून मागणें करतले तेन्ना पवित्र आत्मो शिसांचेर देवून आयलो. जेन्ना पवित्र आत्मो देवून आयलो तेन्ना तांचे सगळे जिवीत बदलता, सगळे जिवीत परिवर्तन जाता. बेजारेन कंगळ जाल्ले ते, काळो कांतांनी निराश आसले ते, बरवसो सांडुले ते, तांच्या जिवितांत नवो बरवसो उदेता. तांचे सोलवणी तांचे तावन पयस सरता. दैरान वचून सगळ्या संवसाराक ते जेजूचे शुभवर्तमान प्रगट करतात. नवो बरवसो तांचे थंय उदेता. पळय म्हाज्या भावा आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत फाटल्या 2 वर्सां जावन प्रत्येक जावन ह्या मारेकार पिढेद्वारे विविध रितीचे कश्ट सोलवणी आमकां अणभव करूंक मेळ्ळा, बेजाराय आमकां अणभव करूंक मेळ्ळ्या. जावंक पुरो थोड्यांनी आमच्या मोगाच्यांक होगडायला, सबार जाणांनी आपलें काम होगडायलां. जावंक पुरो आमी फॉरिनांत काम करतले हांव, जावंक पुरो एका बऱ्या हुद्द्यार आसले हांव, सबारांनी तांचें काम होगडायलां. आनी आर्थीक रितीन सबार जाणां कश्टोन आसात. आपल्या कुटुंबाक कशें सांबाळचें, आपल्या भुरग्यांक कशें सांबाळचें म्हळ्यार एक चिंता आमचें तें आमकां हर एका दिसा दसूनच आसा.
वय मगाच्या भावा आणि बहिणीनो हे सगळं निराश बेजार आमच्या जिवितांत असल्यार जेन्ना आमी शिसांबरी एक कुटुंब जावन मागणे करता जेन्ना आमी शिसांबरी एक कुटुंब जावन मागणे करता तेन्ना आमच्या जिवितांत ती घडता आजाप आनी विस्मिता जेजू आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांनी येवन आजाप करतलो जशें शिसांच्या जिवितांत आजाप घडले तेंच आजाप आमच्या कुटुंबांनी घडतले देखून मगाचे न्हू हर एका दिसा सुखान आसतना आमी एक कुटुंब जावन मागणे करूंक जाय जेन्ना आमी मागणे करता तेन्ना आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आजापा आनी विस्मिता घडतात आमचे कुटुंबां पवित्र आत्म्याची तेंपलां जावन बदलतात आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्याची तेंपलां जावन बदलतात मगाच्या भावा आनी भयणीनो आज आमकां आमी सवाल करया आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलल्यात की आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलल्यात की म्हळ्यार सवाल आज आमी हर एकल्यानी करूंक जाय वैखंडीत जावन थोड्या कुटुंबांनी हर एका दिसा आमी सुखान आसतना मागणे करता देवबिरांतीचे कुटुंब आनी हर एक दिसा आमी सुखान आसतना मागणे करता कितले बिजी आसल्यार आमी थोडो वेळ देवाक दिता पूण मोगाच्या भावा आनी भयणो आज सबार कुटुंबांनी आज कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलच्या बदलाक आज सबार कुटुंबां मोगाचे न्हू मनोरंजनाची केंद्र जावन बदलल्यात आज सबार कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलच्या बदलाक सबार कुटुंबां आज मनोरंजनाची केंद्र जावन बदलल्यात सगळो दीस आनी रात मोबायला मुखार बिजी टीव्ही मुखार बिजी फिल्मां पळोवच्यांत व्हिडिओ गेम खेळच्यांत सिरियलां पळोवच्यांत आनी नाका जाल्ली पिंतुरां पळोवच्यांत आमी बिजी आसा वय मगाच्या भावा आनी भयणो देवाक दिवंक आमकां वेळ ना देवाक दिवंक आमकां वेळ ना संवसारी सांगतली आज आमी बिजी आसा आनी थोड्या कुटुंबांनी आमी पळयता सिरियला मध्ये एडवर्टायज येता आसतना तांचे मागणे अरम जाता आनी ते एडवर्टायज सोमच्या पयले तांचे मागणे संपता आज सबार कुटुंबांनी मागणे करीतीचे एडवर्टायजमेंट जावंक पावला म्हज्या मगाच्या भावा आनी भयणीनो सबार कुटुंबांनी मागणे करीतीचे एडवर्टायजमेंट जावंक पावला मागणे करीचे म्हणल्या कारणा खातीर आमी करता देवाच्या मोगान न्हय आनी मगाचे न्हू दुसऱ्यान आज सबार कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावच्या बदलाक आज सबार कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलच्या बदलाक बारां जावन बदलल्यात म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो पळयतना आमी थोड्या कुटुंबांनी सांज जाता आसतना बदले उक्ते करून पिवंक आराम आनी ताच्या उपरांत कितें घडटा म्हण तुमकां कळीत आसा थंयसर जगदे मारामारे शांती ना समाधान ना संतोष ना एका रितीचे येवकोणाचे वातावरण तसल्या कुटुंबांत वय मगाच्या भावा आनी भयणीनो आज पियोवण्याद्वारे सबार कुटुंबां देसवाड जाल्यात आज पियोवण्याद्वारे सबार कुटुंबांत शांती समाधान आनी संतोष ना आज पियोवण्याद्वारे सबार कुटुंबांनी बायल आनी भुरगीं रस्त्यार पडल्यात देखून प्रत्येक जाण आज आमी तसल्या कुटुंबा खातीर मागोंक जाय देवाची आशिर्वादा देवाची कृपा तसल्या कुटुंबांत आमी मागूंक जाय तशेंच प्रत्येक जावन आज आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन म्हळ्यार हर एका दिसा मागणे करच्या मुखांतर देवाक थोडो वेळ दिवच्या मुखांतर आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलूंक जाय जेन्ना आमची कुटुंबां पवित्र आत्म्याची मंदिरां जावन बदलतात तेन्ना आमच्या कुटुंबांत घडतात आजापा विस्मिता आनी बरेपण पळया मगाच्यान जेजूचें जिवीत जेजूचें जिवीत देवाचो पूत तरी जेजू देवाचो पूत तरी मागण्या मुखांतर तो देवा थंय संबंध बांदून हाडटा जेजू देवाचो पूत तरी मागण्या मुखांतर तो देवा थंय संबंध बांदून हाडटा जेजून देवा लागीं मागणे केले म्हळ्यार पवित्र पुस्तकांत सबार दाखले आमकां पळोवंक मेळटात या आमी लोकांचे शुभवर्तमान अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 1 लोकांचे शुभवर्तमान अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 1 थंयसर अशें बरयलां जेजू पवित्र स्थान स्वीकार केल्या उपरांत देवा लागीं मागणे करतालो आनी त्या वेळार थाका थंयसर एक थाळो आयकता हो म्हजो पूत म्हाका मोगा आसो हो म्हाका मानवला हो म्हजो पूत म्हाका मोगा आसो तो म्हाका मानवला वय मोगाच्या भावा आनी भयणो जेन्ना आमी देवा लागीं मागणे करता तेन्ना आमी देवाक मानवल्ली जाता जेन्ना आमी देवा लागीं मागणे करता तेन्ना आमी देवाक मानवल्ली जाता थंयसर देवा आनी आमच्या मदें एक संबंध उदेता
आमी वाचता जो आमचे पहिले पत्र अध्याय 3 वाक्य 1 जो आमचे पहिले पत्र अध्याय 3 वाक्य 1 थंयसर अशें बरयलां पळया देवाचो मोग कितलो अपरिमित म्हणून ताणें आमकां ताचे भुरगीं म्हूण आपोवचे व्हरते एक भाग फावो केला देवान आमकां ताचे भुरगीं म्हूण आपोवचे व्हरते एक भाग फावो केला आणि हो संबंध रुता करचे हातेरच जावन आसा मोगाचें न्हू हो संबंध रुता करचे हातेर जावन आसा मागणे जेन्ना आमी देवा लागीं मागणे करता तेन्ना आमकां बापा थंय आसलो तो संबंध रुता करच्याक साध्य जाता आनी दुसऱ्यान जेजून केल्लें मागणें जावन आसा लोकांचे शुभ वर्तमान अध्याय 5 वाक्य 20 आनी 1 लोकांचे शुभ वर्तमान अध्याय 5 वाक्य 20 आनी 1 थंयसर आमी वाचता जेजू वारे विंगड सुवातेक वचून मागणें करता जेजू वारे विंगड म्हळ्यार दोंगराक वचून थंयसर मागणें करता देखून मोगाचें न्हू जर आमकां मागणें करूंक जाय तर थंयसर शांत वातावरण आसूंक जाय मार्केटीन रावून आमकां मागणें करूंक जायना त्याच कारणा खातीर जेजू वारे विंगड सुवातेर खंयसरल्यान डिस्टर्बन्स नासल्या जाग्यार शांत जाग्यार वचून तो मागणें करता तशेंच मोगाचें न्हू दुसऱ्यान जेजू दोंगराक वता कित्याक म्हळ्यार देवा थंय गुपीत तरेन संबंध बांदून हाडच्याक हेरांक तो मागणें करता म्हूण दाखोवच्या खातीर न्ही फकत देवा थंय संबंध बांदून हाडच्या खातीर तो दोंगराक वचून मागणें करता देखूनच आज आमी हर एकल्यान एक समजून घेवंक जाय कितें म्हळ्यार सबार पोटी आमी मागण्या घेतना मिसा घेता आसतना आमी कित्याक मिसा घेता हेरांनी म्हाका बागेवंत म्हणून आपोवंक जाय विगारान म्हाका बागेवंत म्हणून आपोवंक जाय म्हाका मागण्याचो व्यक्ती म्हणून आपोवंक जाय त्या कारणा खातीर आमी फिरगेरजन आमच्या इगर्जेन जावच्या हर एका कार्याक जावंक पुरो रेतीरेक जावंक पुरो नोवेनाक जावंक पुरो तेरसाक जावंक पुरो आराधनाक आमी सुकान आसतना भाग घेता आमचो इरादो कित्याक हेरांनी म्हाका मागण्याचो व्यक्ती हेरांनी म्हाका भागेवंत म्हणून आपोवंक जाय त्या खातीर आमी मागण्या घेता जर आमी तशें करता जाल्यार मोगाचें न्हू आमकां जागोवन जेजू म्हणटा आमकां जागोवन जेजू म्हणटा मातेवाचें शुभ वर्तमान अध्याय 6 वाक्य 5 मातेवाचें शुभ वर्तमान अध्याय 6 वाक्य 5 थंयसर जेजू म्हणटा जेन्ना तुमी मागणें करतात तुमी कापाट्या बरे जायनाकात जेन्ना तुमी मागणें करतात तेन्ना तुमी कापाट्या बरे जायनाकात कित्याक ते सिनेगोगांनी आनी रस्त्यांनी रावून हेरांत रावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात ते रस्त्यार रावून हेरांत रावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात सतत हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला सतत हांव तुमकां सांगता तांकां तांचो प्रतिफळ येदोळूच मेळून जाला जेन्ना तुमी मागणें करतात गोपीत आसल्या तुमच्या बापा कुडा भितर वचा आनी थंयसर आसच्या देवा लागीं मागणें करा आनी ते मागणें देवाक मानवतले वय मोगाचें न्हू मागणें जावन आसा आमचे आनी देवा मदलो संबंध हेरांक दाखोवच्या खातीर करचें तें मागणें न्ही देखून आमी देवा तें गोपीत तरेन संबंध बांदून हाडूंक जाय तें जावन आसा मागणें आनी तिसऱ्यान जेजू दोंगराक मागणें करूंक गेलो आपलें जिवीत ताणें देवाक समर्पिलें तशेंच जेन्ना आमी मागणें करता आमचें जिवीत आमी देवाक समर्पण दिवंक जाय आपलें जिवीत आमी देवाक समर्पण दिवंक जाय आमचें चिंतमा आमचें काळीज आमी देवाक समर्पण दिवंक जाय पूण सबारपटी कितें घडटा आमी मागण्याक आयल्या वेळार मिसाक आयल्या वेळार कितें घडटा मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमची कूड मात्र हांगासर आसता आमची मोल सगळ्या संवसारार भोंवून आसता जेन्ना आमी मिसा घेता आमची कूड हांगा आसता आमी चिंतता मिसा उपरांत कितें करचें खंयसर वचचें मिसा उपरांत खंयची रांदवय घरा व्हरची खंयची मासली व्हरची आज जेवणाक कितें करचें आज सांजेर खंय वेचें ह्या विशयांत आमी चिंतून आसता आमचें चिंतपा सगळ्या संवसारार भोंवतात आमची कूड मात्र इगर्जेंत आसता मोगाचें न्हू तें मागणें जायना तें मागणें देवाक मानवना देखून जेजू म्हणटा मातेवाचें शुभ वर्तमान अध्याय 15 वाक्य 8 मातेवाचें शुभ वर्तमान अध्याय 15 वाक्य 8 थंयसर जेजू म्हणटा ही परजा आपल्या वंटांनी म्हजी स्तुती करतात ही परजा वंटांनी म्हजी स्तुती करतात पूण तांचें काळीज म्हजे तावन पयस आसा पूण तांचें काळीज म्हजे तावन पयस आसा तशेंच आनी एक पटी मातेवाचें शुभ वर्तमान अध्याय 6 वाक्य 7 मातेवाचें शुभ वर्तमान अध्याय 6 वाक्य 7 थंयसर जेजू आमकां हर एकल्याक जागोवन म्हणटा तुमी मागणें करता आसतना हाणबा वर्ते बरी बडबड नाकात
ते म्हणून मागण्या केल्यार देवाक मानवाता म्हण चिंतात. तुम्ही मागण्या करता असतना अणभर ते बरे बडबड नाकात. ते म्हणून मागण्या केल्यार देवाक मानवाता म्हण चिंतात. ना मगचनो तसले मागणे देवाक मानवाना. जेतना आमी मागणे करता आमचे काळीज देवाक समर्पण दिवंक जाय. आमची चिंतना देवाक समर्पण दिवंक जाय. तेन्ना मात्र आमचे मागणे फळदीक जातले. आमी कितें सांगता ते आमी समजून घेवंक जाय. ताका म्हणटा मगाचनो मागणे. आनी तिसऱ्यान जेजूचे मागणे. लोकांचे शुभ वर्तमान अध्याय 6 वाक्य 12. लोकांचे शुभ वर्तमान अध्याय 6 वाक्य 12. थंयसर जेजू 12 जाणां शिसांक वेंचून काडच्या पयले देवा लागीं मागणे करता. 12 जाणां शिसांक वेंचून काडच्या पयले जेजू देवा लागीं मागणे करता. तशेंच मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमी हर एक बरें काम आरंभ करच्या पयले देवाची ससाय देवाची माजत आमी करच्या कामाचेर आमी मागून घेवंक जाय. खंयचें एक बरें काम आरंभ करच्या पयले आमी मागण्या मुखांतर आमचें काम आरंभ करूंक जाय. जावंक पुरो आमी खंयसर भायर वेता तेन्ना मागण्या मुखांतर आमचें काम आरंभ करया. जावं पुरो आमी ड्रायव्हिंग करता ड्रायव्हिंग आरंभ करच्या पयले एक मागणें करन कुर्साचो गुर्त काडनी आमच्या बापा म्हणून आमचें ड्रायव्हिंग या आमचें पयन आमी आरंभ करया. जावं पुरो आमी कुजनांत रांदूंक वेता तेन्ना रांदूंक वयच्या पयले एक आमच्या बापा ह्या कुर्साचो गुर्त काडून आमचें काम आरंभ करया. जावं पुरो आमी एग्जामाक वेता एग्जामाक वेता आसतना पवित्र म्हणजे ससाय आनी पयस तुमी मजत मागून आमचें काम आरंभ करया. जावं पुरो आमी इंटरव्यूक वेता देवाची कृपा देवाचो आशिर्वाद मागून आमी आमचें काम आरंभ करया. जेतना मोगाच्यानो देवाक आमी पयलो जागो दिता. जेतना मोगाच्यानो देवा मुखांतर आमचें काम आरंभ करता तेन्ना आमी करच्या कामांत आमकां जैत प्राप्त जाता. तेन्ना खंडीत जावन स्वामी आमच्या सांगाता रावतलो आनी आमच्या करच्या कामांत तो आमकां तृप्ती आनी शांती तो दितलो. देखून मोगाचनो हर एक बरें काम आरंभ करच्या पयले देवाची कृपा देवाची मजत आमी करच्या कामाचेर आमी मागून घेवया. आनी चवथ्यान जेजूचे मागणे. लुकाचे शुभ वर्तमान अध्याय 9 वाक्य 20 आनी 8. लोकांचे शुभ वर्तमान अध्याय 9 वाक्य 20 आनी 8. जेजू मागणे करता आसतना ताचें रुपांतर जाता. जेजू मागणे करता आसतना ताचें रुपांतर जाता. पूण मोगाचनो आज आमचें रुपांतर केंद्र खंयचें. आज आमचें संवसारी रुपांतर केंद्र जायतीं आसात. संवसारी आमच्या कुडीची रुपांतर केंद्रां. पळया एक व्यक्ती ब्युटी पार्लराक वेता आनी ते ब्युटी पार्लर त्या व्यक्तीचें रुपांतर केंद्र जाता. जेन्ना तुमी ब्युटी पार्लर भितर सरतात आनी ब्युटी पार्लर जावन भायर येतात तुमच्या जिवितांत जायते बदलावण तुमकां पळोवंक मेळटा. आनी ते ब्युटी पार्लर त्या व्यक्तीचें रुपांतर केंद्र जावंक पावता. एक व्यक्ती जिमाक वेता आनी जिम त्या व्यक्तीचें रुपांतर केंद्र जावंक पावता. पूण मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमच्या आध्यात्मीक जिविताचें रुपांतर केंद्र जावन आसा ह्या हातेर जावन आसा मागणे. आमच्या आध्यात्मीक जिविताचें रुपांतर केंद्र जावन आसा मागणे. जेन्ना आमी मागणे करता तेन्ना आमच्या जिविताचें आध्यात्मीक जिविताचें रुपांतर जाता. तर आज आमकां सवाल करया आमच्या आध्यात्मीक जिविताचें रुपांतर जालां गी. आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत परिवर्तन जालां गी. पळय मोगाचनो आमी 60, 50, 70 आनी 70 वर्सां जावन हर एका दिसा मागणे करता. मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता. देवाचे उतार वाचता. रेतीरेक वेता. नोवेनाक वेता. आराधनाक वेता. तरी आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत बदलावण जाल्या गी. आमच्या आध्यात्मीक जिविताचें परिवर्तन जालां गी म्हळ्यार एक सवाल आज आमी हर एकल्यांनी विचारूंक जाय. जर आमच्या आध्यात्मीक जिवितांत बदलावण जावंक ना जर आमकां देवाचो अणभव जावंक ना हाका कारण कितें म्हळ्यार आमी आज सोदून काडूंक जाय. पळया मोगाच्या भावा आनी भयणीनो एक व्यक्ती बाराक वेता आनी बाराक वेता आसतना ताच्या जिवितांत बदलावण पळोवंक मेळटा. एक व्यक्ती सिरियल पळयत आसतना त्या व्यक्तीच्या जिवितांत बदलावण पळोवंक मेळटा. आनी तशेंच मोगाच्या भावा आनी भयणीनो एक व्यक्ती बाराक वेता आनी हर एका दिता तो वेता आसतना तो थंयसर अमाल पियोण्याक एडिक्ट जाता. एक व्यक्ती ड्रग्स घेता आनी तो ड्रग्साक एडिक्ट जाता.
आनी एक व्यक्ती सिरियल पळयता आनी त्या सिरियलाक एडिक्ट जाता. आमी हर एका दिसा मोगाच्या भावा आनी भयणो मिसाच्या बलिदानांत मांडो घेता. हर एका दिसा कुटुंबांत आमी मागण्या करता. तरी आमी देवाक एडिक्ट जाल्या की जेजूक एडिक्ट जाल्या की म्हळ्यार एक सवाल आज आमी आमकां करूंक जाय. जावंक ना तर हाका कारण कितें मोगाच्या भावा आनी भयणो? हाका कारण आमी हर एकल्यांनी सोदून काडूंक जाय. देखूनच सांत पावलो कोरिंथकारांक बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 3 वाक्य 1 थंयसर तो बरोवन अशें म्हणटा, सैमाच्या ताळ्यार रावून एक ल्हान भुरग्या बरें उलयले बरे म्हाका तुमचे लागीं उलय जाय पडले. सैमाच्या ताळ्यार रावून एक ल्हान बालच्या लागीं उलयले बरे म्हाका तुमचे लागीं उलय जाय पडले. हांवें तुमकां शीत दिलें ना म्हाका दूद दिवन वाडयले. कित्याक शीत जेवण चिरोम त्राण तुमचे थंय नातले. वय मुगाचे न्हू आज आमच्या आध्यात्मीक जिविताक त्राण ना, बोल ना. कित्याक आमकां देवाचो अणभव जावंक ना, आमच्या जिविताचें रुपांतर जावंक ना. त्याच कारणा खातीर आज आमच्या आध्यात्मीक जिविताची वाडवाल जावंक ना. आनी 5व्यान जेजूचे मागणे वाचता आमी लुकाचे शुभ वर्तमान अध्याय 20 आनी 2 वाक्य 40 आनी 2. लुकाचे शुभ वर्तमान अध्याय 20 आनी 2 वाक्य 40 आनी 2. थंयसर जेजू बरोवन जेजू अशें म्हणटा, बापा तुजी कुशी तर ही खाल्स म्हजे तावन पयस कर. बापा तुजी कुशी तर ही खाल्स म्हजे तावन पयस कर. पूण म्हजी कुशी न्हय पगार तुजी कुशी जावं. मागणें म्हळ्यार म्हाका न्हू उगडास दवरा. देवाची कुशी आमच्या जिवितांत जावं दी म्हूण मानून घेवचे या ओपून घेवचे. मागणें म्हळ्यार देवाची कुशी म्हज्या जिवितांत जावं दी म्हणून मानून घेवचें जावन आसा तें मागणें. समारपणी आमी कितें करता? हांवें सांगलें बरी हांवें कितें विचारता देवा लागीं तें देवान म्हाका दिजय. हांव कितें दिता त्या प्रकार घडजय. तें मागणें न्हय बोगाच्या भावा आनी भयणो, तें मागणें जायना. कित्याक म्हळ्यार देवाक ताचेच योजना आसात, ताचेच योजना आमच्या जिवितांत आसात. देखूनच आमी वाचता इसाया प्रवक्तेचो ग्रंथ अध्याय 50 आनी 5. इसाया प्रवक्तेचो ग्रंथ अध्याय 50 आनी 5 वाक्य 8 थंयसर बरोवन अशें म्हणटा, देव तुजी चिंतपा म्हजी चिंतपा न्हय, तुजो वांटो म्हजो वांटो न्हय. जशें आकाश पृथ्वेच्या की वयर आसा तशें म्हजी चिंतपा तुज्या चिंतपा की उंचली, म्हजो वांटो तुज्या वांट्याच्या की उंचलो. वय मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, देवाची योजना आमी आमच्या जिवितांत मानून घेवंक जाय. देवाची योजना आमी आमच्या जिवितांत स्विकार करूंक जाय. तें जावन आसा मागणें. पूण सबारपोटी आमी मागणें करूंक येता आसतना कितें करता? आमचें मागणें स्वार्थी मागणें जावन आसा. स्वार्थी मागणें मोगाचें न्हू. जशें आमी मार्केटीक वेता, जशें आमी बाजाराक वेता, तें ताणा कितें करता? व्हडली लिस्ट घेवन वेता. आनी तशेंच आमी मागणें करूंक येता आसतना व्हडली लिस्ट घेवन देवा मुखार येता. मिसाक येता आसतना व्हडली मागण्याची लिस्ट घेवनूच येता. आमी आराधनाक येता आसतना रेतिरेक येता आसतना व्हडली लिस्ट घेवनूच देवा मुखार येता. जर आमी तशें करता जाल्यार मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, तें मागणें न्ही, तें स्वार्थी मागणें जावन आसा. स्वार्थी मागणें. आनी सबारपटी आमी कितें करता? देवा लागीं डिमांड करता, देवा म्हाका तें दी, देवा म्हाका हें दी. जर देव आमकां दिना जाल्यार आमी कितें करता? आमी देवाक धमकी घालता. जर म्हाका ती करपा दिनाय, जर हांव विचारलें तूं दिनाय तर हांव मिसा घेवचें बंद करता, हांव मागणें करचें बंद करता, हांव नोवेनां करचें बंद करता, हांव तेर्स करचो बंद करता म्हूण आमी देवाक धमकी दिता. मोगाचें हें जावन आसा स्वार्थी मागणें. स्वार्थी मागणें देव आयकना. देखून जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 वाक्य 3. जाकोबाचें पत्र अध्याय 4 वाक्य 3 थंयसर अशें बरयलां, तुमी मागतात आनी तुमकां मेळना. तुमी मागतात आनी तुमकां मेळना. कित्याक? तुमच्या कुडीच्या कुशलायेक लागून, तुमच्या कुडीच्या कुशलायेक लागून वायट इराद्यान तुमी मागतात. तुमी तुमच्या कुडीच्या कुशलायेक लागून वायट इराद्यान तुमी मागतात. देखून मोगाचें न्हू, जेन्ना आमी मागता देवाची कुशी आमच्या जिवितांत जावं दी म्हणून जेजू बरी आमी मागणें करया. खंडीत जावन देवाच्या कुशे प्रकारेच जियोंक आमकां साध्य जातलें. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत कितले कश्ट येम दीत, कितली आडवरां येम दी, कितली पिडा येम दी, देवा ती दवरलो भावार्थ बरोवचो आनी फाती नेमी सांडचें नाका. देवाचेर विश्वास दवरून जिवया. खंडीत जावन देव आमचेर आशिर्वादां बेसांव आनी कृपा घालतलो.
पळया दानियल प्रवादीचे जिवीत वास्तव आमी दानियल प्रवादीच्या ग्रंथांत अध्याय 3 थंयसर नेबुकाडनेझर राय भांगराची मूर्ती करता आणि त्या मूर्तीक आराधन करच्याक सगळ्या लोकांक तो परवानगी दिता आणि त्या वेळार नितीवंत मनीस जावन आसलो दानियल थचे ते त्या तीर्पा प्रकार वचूंक मूर्तीची पुजा करच्याक तो तिरस्कार करता आणि थंयसर दानियल प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 3 वाक्य 18 निजा देवा थंय विश्वास दवरून तो म्हणटा हांव एका निजा देवाक सांडून दुसऱ्या देवाक आराधन करचो ना हांव एका निजा देवाक सांडून दुसऱ्या देवाक आराधन करचो ना आणि त्याच खातीर राय ताचेर रागार जाता आणि जलच्या त्या उज्याच्या आकट्यांत ताका उडयता आणि थंयसर आसतना दानियल आनी ताचे संगाती देवाची स्तुती करतात देवाक अर्घां दितात देवाक होगलाप दितात आणि तोच देव येवन तांकां थंयसर राखता आनी सांबाळटा तोच देव येवन तांकां राखता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो देखूनच वास्तव आमी इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 40 आनी 3 वाक्य 1 आनी 2 थंयसर सर्वेस्पोर देव अशें म्हणटा भिये नाका हांवें तुका सोडयला हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला तूं मोजोस तूं उदकांतल्यान सलशी जाल्यार हांव तुजे सांगाता आसतलो तूं न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सांगाता आसतलो तूं उज्यांतल्यान वेशी जाल्यार नास जावचो ना उज्याचो जिबो तुजो नास करचो नात तेंच घडता दानियेलाच्या जिवितांत देवाक तो विश्वास रावलो देखून देवान ताका सांबाळले ताच्या जिवितांत अजाप केलें वास्तव आमी धर्मदूतांची कृत्य पुस्तक अध्याय 16 वाक्य 20 आनी 5 पावल आनी सिलासाक थंय धर्म बंदंत गेल्ल्या वेळार पावल आनी सिलास देवाचेर दवरलो भावार्थ आनी पात्यांनी तांणी सांडूंक ना देवाची जे स्तुती करतात देवाक ते आराधन करतात देवाची होगलाप नासता आसतना पळया थंयसर घडले अजाप भुंय कांपणी जाता आनी तांकां थंयसर सुटका लाभता मोगाच्या भावा आनी भयणीनो पळया जोबाचें जिवीत नितीवंत मनीस तो जावन आसलो आपणाचे सगळे ताणें होगडायले आपले जानवरांक ताणें होगडायले आस्त ताणें होगडायली आपल्या भुरग्यांक ताणें होगडायले आनी निमाणे तो ही पिड्यार पडलो मारेकार पिड्यार पडलो त्या वेळार ताणें देवा थंय दवरलो भरवसो आनी पातयेंनी सांडूंक ना जोबाच्या पत्रांत जोबाच्या पुस्तकांत अध्याय 1 थंयसर आमी वाचता विणगो हांव देव आवयच्या गर्भांत हांव ह्या संवसारी आयलो विणगो हांव परतून वेतलो देवान दिला देवान काडून वेला सर्वेस्पराचें नांव पवीस जावं म्हणटा देवान दिला देवान काडून वेला सर्वेस्पराचें नांव पवीस जावं तो जावन आसता आसलो भावार्थ मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आनी ताच्या भावार्था प्रकार पळया ताच्या जिवितांत घडता अजाप ताणें कितें होगडायलें तें सगळें ताका देव पाटी दिता देखून म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत कितले कश्ट पिडा आनवार येम दित एक आनी देवा थंय दवरलो भावार्थ आनी पातयेंनी आमी सांडचो नाका जिवितांत कितले कश्ट आनी आनवार येम दित एक आनी देवा थंय दवरलो पातयेंनी आनी भावार्थ आमी सांडचो नाका त्या देवाचो आमी पाटलाव करया गंडीस जावन एक ना एक दीस तो देव आमच्या जिवितांत अजाप आनी विस्मिता करतलो सबारपटी आमच्या जिवितांत कश्ट पिडा आनवार येता आसतना आमी कितें करता एका देवा थंय दवरलो भावार्थ सांडटा अन्य देवा फाटल्यान आमी धांवता माट मंत्र फाटल्यान धांवता बोटां फाटल्यान धांवता बोंब्या पुजा फाटल्यान धांवता आनी तशेंच मोगाचें न्हू हर एका पितीसपणा फाटल्यान आमी धांवता उगडास दवरा मोगाच्या भावा आनी भयणीनो जेजू शिवाय आमकां सोडवून दिवचें नांव ह्या संवसारार दुसरें ना जेजू शिवाय आमकां सोडवून दिवचें नांव ह्या संवसारार दुसरें ना म्हणटा धर्मदूतांचें कृत्य पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 11 आनी 12 आमी वाचता देखून जिवितांत कितले कश्ट पिडा आनवार येवन दित देवा थंय दवरलो भावार्थ आनी पातयेंनी आमी सांडचो नाका देवा थंय दवरले भावार्थ आनी पातयेंनी आमी सांडचे नाका इसाया प्रवाद्यांच्या पुस्तकांत अध्याय 40 आनी 4 वाक्य 6 इसाया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 40 आनी 4 वाक्य 6 थंयसर देव अशें म्हणटा हांव सारंभ आनी अंत्य म्हजे शिवाय तुमकां देव आसचो ना हांव सारंभ आनी अंत्य म्हजे शिवाय तुमकां दुसरो देव आसचो ना उगडास दवरा म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणीनो जेन्ना कश्ट येतात पिडा येतात आनवारां येतात देवा थंय दवरलो भावार्थ सांडून अन्य देवा फाटल्यान धांवं नाकात देवाक विश्वासी रावा खंडीत जावं देव तुमचेर आजापा आनी विस्मितां बरेपण करतलो देखून मोगाचें न्हू ह्या घडये आमी आमचें जिवीत आमचें कुटुंब देवाक आमी समर्पण दिवया त्या देवाची कृपा आनी आशिर्वादा आमच्या कुटुंबाचेर
आमी मागया तो सुदैव जायची कृपा आदार बेसावा प्रत्येक जावन मागण्याक आमच्या कुटुंबांत चड महत्व दिवच्याक मागण्या मुखांतर आमचो संबंद देवा थंय बांदून हाडच्याक मागण्याची ग्रेस्तकाय आमी आमच्या काळजांनी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत अणभव करच्याक भावार्थाच्या वाटांनी चलोवन भावार्थाची भुरगीं जावच्याक देवाचो मोग आमच्या जिवितांत अणभव करच्याक जायची कृपा आनी आदार तो सुदैव आमकां फावो करून दी म्हणून प्रत्येक जावन त्या जेजू लागीं आमी मागया. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. म्हज्या मोगाचे न्हू 8:45 जेवणाचे ब्रेक आसतले त्या खातीर एक 5 मिनटां आमी उन धरून व्हरतले. हालेलुया. Hallelujah. सगळे आमी बारव्या सगळे आमी बारव्या आमी मागया ह्या रातीच्या वेळा तसो जेजू आमकां जण एकल्या आपोवन आसा. आमची दुकां आमचे कश्ट आज पयस करनासा ते आज बरे आपुरबायन कुटुंबा विशयान तुमी आयकलां मागण्या विशयान तुमी आयकलां. मागणे आमच्या जिवितांत कितले गरजेचे ते जेजू म्हणटा मागा तुमी घेतल्यात म्हणून एक घडीभर आमचे दोळे धांपया जेजू आपयता म्हणून गायनाद्वारे आज आमी जण एकले त्या सुम्याच्या लागीं रावया ताच्या मोगा लागीं एक जावन रावया आनी म्हणया वेळार. Hallelujah. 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 अर्घा तुका जेजू Argan tuka Jesu. महिमा तुका जेजू Mahima tuka Jesu. वाकाणी तुका जेजू Wakani tuka Jesu. Hallelujah. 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 सम्या जेजू Sumya Jesu. आमी तुका अर्घा दिता Ami tuka argan आमी dita. तुका वाकणटा Ami tuka wakanta. आमी तुका दिन वाचता Ami tuka dinwasa. सम्या जेजू Sumya Jesu. तू आमचो आसरो Tu amso तू asro. आमचो बरवसो Tu amso तू burwoso. आमचो जीवदाता Tu amso jiudata. Hallelujah. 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 आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका म्हाका तुका कपांत आपल्या आपल्या जेजू आपयता आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका म्हाका तुका गोपातल्या जेजू आपयता तुका आमची पुस्ता दुखा आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता तुका आमची पुस्ता दुखा आमची पुस्ता धैर्यान आमकां भरता खंयच्याय घडी उलो दिल्या रे तक्षण जेजू लागीं आसा खंयच्याय ओलो घडी दिल्या रे उलो दिल्या रे तक्षण जेजू लागीं आसा जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका म्हाका
तुका बापांत आपल्या रूपांत आपल्या जेजू आपयता आपयता एक घडी आमच्या दोळ्या आमी धापया वेळार आमचे हात आमी दोनी वयर बारया आयसाय चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16 म्हणटा की तुझे नाव म्हज्या हाताच्या तालटाचेर हांवें कांतयला तूं म्हज्या मोगाचो जावन आसाय Jeremiah chapter 1 verse 5 आवयच्या गर्भांत हांव ताणें आमकां विसरून काडला आज जण एकला आमकां ताणें विसरून काडला त्या सुम्याचे आमचे दोनी हात आमी वयर बारया आज तोच आमकां आपोवन आसा ताची काकूत अनुभव करूंक ताचे सगत अनुभव करूंक ताची पदवी अनुभव करूंक सगळ्या वायटांत तस जेजू आमकां सुटका आनी सडवण लाभ आशिवन आसा दोनी हात वयर बार म्हणया जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका म्हाका तुका बापांत आपल्या रूपांत आपल्या जेजू आपयता आपयता वडा तळा म्हणया जेजू आपयता जेजू संध्या पावन तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हज्या जेजू तुझे दैव सगळ्यात आमच्या कुडीच्या विश्वाने वळण होते सगळ्या गुण्या पावन असतात ते आमचे दान पैस कर धन्या तुका कपांत आपल्या जेजू जेजू आपयता हालेलुया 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 सगळे सांगता म्हणी हालेलुया हालेलुया तुझ्या आत्म्यान आमकां तुझे दैव सगळ्यात आमचे जिवीत वळून दी म्हज्या जेजू तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर म्हज्या जेजू आशीर्वाद बेसावा आमच्या जिवितांत देवा जेजू तुझ्या कृपेन आमकां भर तुझ्या संगतान आमकां भर तुझ्या ध्यानान आमकां भर जेजू हालेलुया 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 श्रबांतर मारियल मंत्रांतर और संध्या पावर सुम्या तुझ्या स्पिरिट आमकां भर तुझी पदवी आमच्या जिविता वळण तूं म्हज्या जेजू तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर म्हज्या जेजू तुझ्या उतार जिवे आनी क्रियात्मक सुम्या Psalm 107 verse 20 तुवें तुझ्या उतार धडून तुझ्या भुरग्यांक बऱ्यापण लाभयलाय तुझ्या उतार धडून तुझ्या भुरग्यांक बऱ्यापण लाभयले ते उतार आज आमच्या सगळ्या जिविता वळण दे पहिल्या कोरिंथांत 3:16 वेळी आज तुझा देवाचे मंदिर देवाचा आत्मा तुझ्या भितर वसलेला आसा Acts of Apostles chapter 2 verse 21 आज सुमेचे उलो मारतला मारियांना सुटका साडवण बाचावे साल्वासाव आज ते नाव उलो मारिया श्रबांतरा मारियला मा शांतरा श्रबांतरा मारियला रोमन chapter 10 verse 13 सर्वेस प्रचन उलो मारतला मारियला बाचावे सुटका आशीर्वाद हालेलुया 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 Acts of Apostles chapter 4 verse 12 एकच नाव सुटकेचे बाचावेचे जेजूचे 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 जेजू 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 हालेलुया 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 सगळे वैश्य हालेलुया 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 म्हज्या मोगाचेर थोडो वेळ आमकां टायम आसा हांव म्हजीच टेस्टमनी हांव तुमच्या मुखार दवरता
हर एकल्या जिवितान देवाची मांडवळ एक वेगळी आनी वेगळी जावन आसा कित्याक देव आमचो मोग करता. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16. देवान ह्या संवसाराचो असो मोग केलो की आपल्या एकल्या पुताक जेजू क्रिस्ताक ताणें सगळ्या मनशा कुळा खातीर समर्पण दिलो. वर्स 17. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारात धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय बगर ताचे मारिफा संवसाराची सडवण जावं ताच्या मरिफा संवसाराची सडवण जावच्या खातीर. हालेलुया. हालेलुया. जेजू क्रिस्त आयला म्हाका आनी तुका सोडोंक. त्या खातीर आमी केदांय सांगूंक जायना की हांव ह्या दसकत काय वर्सान वर्सां सांपड आसा ह्या बनपासान आसा म्हजे लागीं भायर येवंक जायना. म्हज्या मोगाची न्हू जेजू आयला म्हाका आनी तुका सुटका आनी सडवण लाभोवच्या खातीर. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू 14 वर्सां प्रायचेर म्हजे ओडेक एक्सिडेंट जालें आनी एक्सिडेंट अशें जालें की हांव गांवांत बसरो फिरगजेचो आनी हांव रोड क्रॉस करता आसतना व्हडले ट्रक एक लॉरी म्हाका डॅश मारली आनी म्हजो पांय त्या लॉरयेच्या टायराच्या मुळान पडलो आनी सगळो म्हजो पांय मॅश जालो म्हणल्यार एकदम पिटो जालो. आनी हांव मणिपाल वता आसतना डॉक्टर म्हणलो जायना हाका बचाव करूंक जायना. डॉक्टर होप सोडलो जाल्यार हांव कोमांत आसलो. 3 दीस हांव कोमांत आसलो. हालेलुया. हालेलुया. सगळ्या लोकांनी चिंतलें मेलो म्हण. हालेलुया. हालेलुया. जेन्ना मनशांनी भरोसो सांडल्या वेळा देव आमच्या जिवितान वर्त्या रितीन काम करता. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू घडी 3 दीस उपरांत हांव कोमांतान भायर येयलो. डॉक्टर म्हणा लागलो की ह्या भुरग्याक वांच येत जाल्यार असो रायट पांय कट करचें पडटा. कित्याक म्हणल्यार ते पांय हाड नांचुना मांस सगळें मॅश जाला पुरा किमो जाल्ल्या बरी जाला. त्या खातीर तो पांयक आमच्यान कांयच करूंक जायना. म्हजी प्राय तेन्ना 14 वर्सां. आतां म्हाका एज 47. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या टायमार डॉक्टरांच्यान कांयच करूंक जावना. लास्ट एका वेळार सगळ्या डॉक्टरांनी मिटींग घेतले. 14 ऑपरेशनां ताणें म्हज्या कुडीर केली पांयार केली. लास्ट डॉक्टरांनी म्हणलें की कितें तरी आमकां करूंक साध्य जातलें. हालेलुया. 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 सुमार 8 म्हयने हांव मणिपाल हॉस्पिटलांत आसलो. म्हज्या मोगाचे न्हू ताच्या मागीर रिकवर जालो पांय सारको जालो जाल्यार म्हजो पांय इतलो मोटो आसलो चलोवंक जायनातलें. चलता आसतना कंप्लिटली हांव बँड जातालो आनी रायटार म्हजो पांय कंप्लिटली एकदम डावन स्टेजीर पडटालो कित्याक म्हजो पांय शॉर्ट आसल्या कारणान. हालेलुया. हालेलुया. आनी चड म्हाका चलोवंक जायनातलें. पांयचे चामडे फुट्टाले आनी रगत भायर येतलें. हर एका म्हयन्यान म्हाका 4000चे टॅबलेट्स घेवंकूच आसली. म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मक मनशाक कांयच दुबाव ना. त्या खातीर आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16 पळय. आयजाया चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बळा विसरत गाय. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बळा विसरात गाय. आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार ती पर्यंत विसरात जाल्यार हांव तुका विसरना. हांव तुका विसरना. हांव तुका विसरना. हांव तुका विसरना. फादर रोशन येयलो सांगलो आनी गेलो. हालेलुया. हांव तुमकां सांगल्यार मात्र पावना तुमी सांगिशी. हालेलुया. हांव तुमकां आमचे कश्टाचे वेळा देव आमकां विसरता गे जायते पळय म्हणून देवा कितें म्हजे कश्ट कळीत ना गाय म्हण आमी सांगता देव विसरता गे. आमचे पिडेचे वेळा देव आमकां विसरता गे. मनशांनी आमच्याच इश्टांनी आमच्या फ्रेंड्सांनी सोडल्या वेळा देव आमकां विसरता गे ना. म्हज्या मोगाच्या म्हज्या जिवितांत देवान म्हाका विसरोंक ना. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव 17 वर्सां प्रायचेर डिवायन रिट्रीट सेंटर मुरिंगूर पोट्टा त्या सुवात हांव रिट्रीटेक गेलो. त्या रिट्रीटेन म्हज्या मोगाचे न्हू हांवें पळयल्ले वर्तेक अजाप जावन आसा. त्या रिट्रीटेन बऱ्या आपुरबायेन हांवें भाग घेतलो. हांव आराधनाच्या वेळार हांव एक अजाप पळोवन आसलो कित्याक म्हज्या मुखार एक हँडिकॅप्ड भुरगे आसले. ताचे दोनी पांय बँड जावन आसले आनी हे भुरगे हे 14 ते 15 वर्साचे भुरगे आनी व्हडा तळ्यान देवा आराधना करनासले
आनी हांव चिंतालो ह्या भुरग्याक कित्याक आराधना करची गरज दोनी पांय तेचे हँडिकॅप्ड जावन आसा ताका कोणें हाडून मुखार बसयला आनी कित्याक देवान त्या जिविताक तेवढे कश्ट दिला आनी तो देव ताका बरें करता गाय म्हण हालेलुया हालेलुया कित्याक हांव मागण्यान नातलो कॅरिस्मटिकान नातलो आनी म्हजी चिंता पळय म्हज्या मगजची न्हू देवाची मांडावळ कित्याक देवाची मांडावळ वर्ती जावन आसा एवकरिस्ताचें आराधन चलोवन आसलें सगळो लोक आराधन करनासतना एकत्तपणी व्हडल्या ताळ्यान बोडली आनी जेजू जिवो आसा जेजू जिवंत आसा पळय देवाचें तर म्हणटा की एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 verse 21 एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 2 verse 21 तेदवान सोम्याचें नांव उलो मारतले तेदवा सोमेचें नांव उलो मारतल्या हर एकल्यांक सडवण लाभतली हर एकल्यांक सडवण लाभतली हर एकल्यांक सडवण लाभतली हर एकल्यांक सडवण लाभतली सडवण लाभतली हर एकल्यांक सडवण लाभतली सगळो त्या सोमेचें उलो मारता आसतना म्हज्या मोगाच्या न्हू कितले वर्साचो जल्मांत हांव सालांतले भुरगे दोनी पांय हँडिकॅप्ड जावन आसले वंकडे जावन आसले त्या आराधनाच्या वेळार सोम्याच्या नांव उलो मारता आसतना एकच सुपटी ताचे वंकडे आसले पांय नीट जाले मात्र न्ही उबे रावले आनी ताळयो पटोवन ते देवा अर्घा दिवंक सुरू केलें ताणें हालेलुया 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 हे म्हज्या दोळ्या मुखार घडले घडीत आनी म्हज्या दोळ्याचे त्याच म्हज्या दोळ्यात धांपूंक सुरू जालें आनी म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां येवंक सुरू जालीं हांव गळगळे रडोवंक सुरू केलें म्हज्या मुखाच्यान हांव रडटालो कित्याक रडटालो म्हाका कळीत ना थोड्या वेळांनी हांव धरणीर पडलो मागीर कोणें येवन म्हाका उठयलें उठोवन उबें रावता आसतना म्हजो पांय डॉक्टर म्हणलें की आनी केदाळारी तूं स्ट्रेट चला न्ही म्हणलो तोच पांय म्हज्या मुखाच्यान इतलो शॉर्ट आसलो सेम जाग्यार येवन परतून रावलो हालेलुया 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 त्या खातीर हांवें तुमकां 3 संगती म्हणली खंयची पयली संगत पयली सुवात खंयचे एवक्रिस्ताचें आराधन दुसरें देवाचें उतार तिसरें कुमसा वापुरबायन कुमसा हालेलुया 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 त्या दीस सावन आज पर्यंत हांव एवक्रिस्त सांगाता एक जावन आसा हालेलुया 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 त्या खातीर आमच्या रोमन कॅथलिकान म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां जिवंत जेजू आमच्या सांगात आसा मात्र न्ही तर जिवंत जेजू आमच्या जिबेर घेवंक ताच्या सांगाता बसूंक ताच्या हजारपणांत रावूंक आमकां जण एकल्यांक येदे व्हरते भाग दिसान दीस त्या देवा आमकां फावो केला हालेलुया हालेलुया तेका तुमकांच तुमी पुढे ताळयो पेटा हालेलुया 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 आनी आमी खंय धांवतात आमी खंय विचारता आज येदे व्हरते भाग येवकरिस्ताचे सगत आमी अनुभव कर म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या दिसा एका कन्वेन्शनान आमी भाग घेवन आसतना म्हज्या मोग ल्हानतावन एका भुरग्याचे रायट हात वयर उबारूंक जायनासलो रायट हात वयर उबारूंक जायनासलो आनी ह्या कन्वेन्शनान त्या दीस त्या भुरग्याक घेवन आवय आयली आनी त्या रशान ती आवय म्हणाली ब्रदर म्हज्या भुरग्याची एज 5 वर्सां डॉक्टर म्हणला की 10 ते 15 वर्सां उपरांत ह्या भुरग्याच्या हाडाक ह्या शिरेक बॉल मेळटले ताच्या मागीर हो भुरगो हात वयर मारूंक शकतलो तितल्या पर्यंत एक टॅबलेट्स दिता 10 वर्सां पर्यंत कंटिन्यू करा ह्यो टॅबलेट्स हालेलुया हालेलुया म्हज्या मोगाचे न्हू ही भयण सुमार पयस जावन आयिल्ली त्या कन्वेन्शनाक आनी भुरग्याक घेवन आयिल्ली म्हज्या मोगाचे न्हू निरासपणान आयिल्ल्या भयणीचेर जेजून दया केली मात्र न्ही त्या रातीक ती पाटी गेली कांयच बरेंपण लाभोंक ना कांयच बरेंपण लाभोंक ना त्या राती घरा गेली 1 वर्ड जेरोमिया चॅप्टर 32 वर्स 27 हांव सर्वेस्पोर सगळ्या मनशाक वळसो देव म्हाका कितें असाध्य आसा सगळी रात ह्या भुरग्याच्या रायट हाताचेर हात दवरून हे उतार कंटिन्यू मागूंक लागली सोम्या फाल्यां लास्ट दिसाचें कन्वेन्शन हजारो लोक येवन मागून आसा हजारो लोक टेस्टिमनी दिवन आसा कितली बाबळी म्हज्या पुताक बरें करूंक तुका असाध्य सोम्या तुका असाध्य म्हणल्यार कितें म्हणे आसा गी डॉक्टर म्हणला 10 वर्सां उपरांत तुका असाध्य म्हणलें कितेंच ना 3 वरां पर्यंत ह्या भयणीन ह्या भुरग्याच्या हाताचेर हात दवरून मागणें केलें 3 वरां पर्यंत ती न्हिदोंक गेली आनी तिका परतून कन्वेन्शन येवंक आसलें वेगवेगळी ब्रेकफास्ट रेडी करून सगळें रेडी जावन भुरग्याक रेडी केलें म्हज्या मोगाचें न्हू शर्ट घालूंक वेता आसतना भुरगो म्हणा लागलो मामी तुवें शर्ट घालचें नाका
आता हांव शर्ट घालता हालेलुया हालेलुया हालेलुया. ग्रेट टेस्टिमनी म्हज्या मोगाचें न्हू देवान सुमार 5 वर्साच्या भुरग्याचो हात रायट हात एक शर्ट घालूंक जायनासलो हात वयर मारूंक जायनासलो कित्याक ह्या हारान बॉल नासले म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा आज आमी एवक्रिस्ताचे सकत अनुभव करूंक जाय ह्या सगळ्या राती आराधनांत दोळे धांपी नाकात दोळे उक्ते दवरा ल्हानसो मोठो प्राचित करा जेजूक पळया ताचे सकत अनुभव करा पळय म्हज्या मोगाचें न्हू 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या पिडेन सांपडल्या त्या स्त्रियेन श्री बाबतान जेजूची मुस्ताकी आपडली ही काणी न्ही म्हज्या मोगाचें न्हू घडीत म्हज्या मोगाचें न्हू आमी आज विस्वासान मागया विस्वासान त्या जेजू लागीं मागया खंडीत जावन आमी त्या जेजूची मुस्ताकी आपडटल्या त्या जेजूक हात लायतल्या ताची दैवीक सकत जांफ्रो 18 वर्सां 10 वर्सां 5 वर्सां जांफ्रो काल पोर आमी कश्टान आसा खंडीत जावन ते जेजूची गुण जावची सकत आज तुमी जणेकली अनुभव कनेतालात खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू आमी जणेकली उबे रावया 11 वेळा मागया तेज्या मागीर जेवणाची तयारी आसतली ताच्या मागीर जणेकले आराधनांत वेगवेगळे टायम काडनासतना येवया कित्याक 10 वरार आमकां परतून वचूंक आसा सगळे आमचे हात उक्ते दवरया दोळे आमचे धांपया आज मागया आमी म्हजीच टेस्टिमनी तुमकां दिली एक हँडिकॅप्ड म्हूण डॉक्टरान म्हाका सर्टिफिकेट दिल्ली हांव योग्य न्हय म्हूण चिंतलें सगळ्यांनी म्हाका सांडला म्हूण चिंतलें जाल्यार देवाची मांडावळ वर्ती जावन आसा देवाची मांडावळ वर्ती जावन आसा आज तोच जेजू आमच्या मदें एका उंड्याच्या रुपान आमच्या सांगात तो हजर जाता ताची कृपा ताची सकत आज आमी अनुभव करया ताची पदवी आज आमी अनुभव करया ताची गुण जावचे सकत आज आमी अनुभव करया ताच्या पयले आमचे काळीज आमी सुमेच्या त्या समर्पित करून मागया दोनी हात आमच्या काळजार दवरया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल म्हणून 5 पटी वडा ताळान म्हणया आमी सांगया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल एक निर्मळ वडा तळा म्हणया एक नवो तीरत्म सगळे वेळा म्हणया एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म हालेलुया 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 लॉर्ड सगळ्या पावर तुझे दैव सगळं जाणण्याचे वळणते एक निर्मळ काळीज म्हाका रसूं दे देवा एक नवो तीरत्म आमच्या भितर घाल एक निर्मळ काळीज तुझ्या मगान भरिल्ले काकुतीचे हेरा बक्षूचे श्रभांतरा मार्गला शांतरा जेजू एक निर्मळ काळीज आमका सोडला रसूं दे हालेलुया हालेलुया Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ. ಅರ್ಗಾಂ ಜೇಸು. ಅರ್ಗಾಂ ಜೇಸು. ಅರ್ಗಾಂ ಜೇಸು. ಅರ್ಗಾಂ ಜೇಸು. ಒಗಳಾಂ ಜೇಸು. ಒಗಳಾಂ ಜೇಸು. ಸ್ತುತಿ ಜೇಸು. ಸ್ತುತಿ ಜೇಸು. ಆರಾಧನ ಜೇಸು. ಆರಾಧನ ಜೇಸು. Hallelujah. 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 उलमरा समियां निरंतर उलमरा तुमच्या मध्ये असा तुमच्या उतर ऐकता तुमचं ताळव ऐकता तो आमच्या उतर आमका दिता आमच्या काळजात आमच्या मनात आमच्या सगळ्या सत्यात तो घासवतो त्याचे उतर आमच्या काळजात तो घालता हे सगळे उलमरा तो उलमरा सगळे उलमरता आमची सगळी बेजार आमचे कष्ट खंत सकतात आमच्या त्यासले बागपास तुटून येतात उलमरा समियां हालेलुया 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 ಈ ಗೀತ ಆಮಿ ಗಾವಿಯಾ ಎಂತ ಆನಂದ म्हणले गीत आम्ही गाविया ताळयो भेटून
तो संतोष आमकां भोगतास देवाचें उतर आमच्या काळजांत आनी आमच्या मनांत देवाचें उतर आमकां संतोष दिता देवाचें उतर आमकां समाधान दिता देवाचें उतर आमकां सुडका दिता त्या पासून आमकां संतोष भोगता तुका संतोषानी गीत आमी गावया ಎಂತಾನಂದ ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನ ಜೊತೆಗಿರಲು ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ನೀ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಸಂತೋಷದಿಂದ ನಾ ಕುಣಿದು ನಲಿದೆ ಈ ನನ್ನ ಬಳಿ ಇರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಬಳಿಗಿರಲು ತಲೆಬಿಟ್ಟು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಆತ್ಮಾವ ತುಂಬಿರುವೆ ನೀ ನನ್ನ ಮನದಿ ನಾನೇಕೆ ನಲಿಯದಿರಲಿ ಆತ್ಮಾವ ತುಂಬಿರುವೆ ನೀ ನನ್ನ ಮನದಿ ನಾನೇಕೆ ನಲಿಯದಿರಲಿ ಯಾರಡ್ಡ ಬಂದರು ಯಾರೇನೆ ಅಂದರು ನಾನು ಬಿಡುವೆ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ಯಾರಡ್ಡ ಬಂದರು ಯಾರೇನೆ ಅಂದರು ನಾನು ಬಿಡುವೆ ನಿನ್ನ ಮುಂದೆ ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನನ್ನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತಾನಂದ ಎಂತಾನಂದ ನಾನೇಸು ಜೊತೆಗಿರಲು Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Ergan Jesu. Ergan Oglab Jesu. Oglab Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Musyami. मग भाऊ ना बहिणीनो 2 घंटे कसे एका बार झाले कळवून नाही गे की नाही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान చేసో ಹೊಗಳಾಪ್ చేసో ಸ್ತುತಿ చేసೋ ಆರಾಧನ చేసೋ हालेलुया हालेलुया निदेतागी पुरो झालेंगे नाने सुम्य संगी असताना पुरो जाईना देखून तुम्ही आता तेव्हा घर गांधीता संतोष पावतात त्यापासून तुमकां घर गांधीत आसतना आता जेवणाक वेळ जालो देखून आमी जेवणाक सोडता पूण थोडी इशारे आसात एक अर्द घंटो ब्रेक आसा अर्द घंटो ब्रेक हे अर्द घंटा ब्रेक भितर तुमचें जेवण जायचें जाल्यार तुमी साक दिचे गतपडी घुसपडल्या जायना मस्त लोक आसा हांगासर इगर्जीन फूल लोक आसा भायर पर्टिगोन लोक आसा आनी हिंगा मिनी हॉलान फूल जाला भायर ग्रावंडारी लोक आसा तशें म्हणटना तुमी इल्लो सहकार दिचे तुमी सहकार दिल्यार मात्र आमचें विग्गी जेवण दिवंक साध्य जाता देखून तुमी सहकार दिया चड आतां तुमी घुसपट घुसळ करची नाका चड घुसपट गोंधळ करची नाका हांगासर भायर आसली पयलीं जेवण करना उपरांत भितरली गेल्यार जायत न्ही गे पळय की न्ही देखून आतां भितरली पुरा भायर गेली जाल्यार खंडापटे रास जाता थंयसर मागीर थंयसर खंडापटे घुसपट गोंधळ जाता वाडटल्यांक वाडूंक जायना जेवतल्यांक जेवंक जायना देखून बैली जेवण जाल्या उपरांत तुमकां आमी इशारो दिता हांव जायत गी तवळ तुमी हांगासर जेवण मागीर जेवचें जायना गी तवळ पर्यंत आमी हांगासर प्रेज एंड वर्शीप करतले हांव प्रेज एंड वर्शीप करतात न्ही प्रेज एंड वर्शीप आमचे डिवायन दैवीक सकत दैवीक काकुळतीचे पंगडाचे करतात डिवायन मर्सी तुमी तांचे सांगाता प्रेज एंड वर्शीप करचे
फुकट जेवण जाता पर्यंत अर्द घंटो नातल्यार गजेबिजे जाता देखून तुमी समजून वरचे. एक मिनिट जेवण करतना इशारे तुमचे लगी थोडे सांगता. जेवण थंयसर भायर मैदानाच्या उक्त्या थंयसर इगर्जेच्या उजव्या कुशीन थंयसर वाडटात. जेवण जाल्ले कुडले तुमची बशी घेवन तुमी देवालाच्या मिनी वेलाच्या फाटल्या सायडीन वाट आसा त्या वाटेन सर हांगासर वॉश बेशनां आसात. ते वॉश बेशना लागीं तुमी येवचे, तुमचे हात धुवचे, थंयसर तुमची ती बशी धुया. बशी धुवन थंयसर दवरलेल्या बॉक्सान तुमी घालचे, बशी घालचे आनी उपरांत तुमी फाटी येवचे. थंयसर उदकाच्या पिवच्या उदकाची वेवस्था थंयसर आसा. तुमी तें उदक थंयसर पियेत आनी तुमी एकामेकाक सहकार दिया. आज इल्लेशे घुसमट गुंडोळ जायत कितें म्हळ्यार मस्त लोक आसा, आमकां कांय करूंक जायना देखून तुमी तुमच्या इतल्या सुदारसूंचे. आमची फिरगसकारां आसा जाल्यार आयलेल्या सैऱ्यांक तुमी सुदारसूंचे. दया करना एकामेकाक आदर्श सुदारसिया आनी सहकार दिया. आनी एक विशय कितें म्हळ्यार तुमी मागण्याक आयल्यात हांगासर इगर्जेंत आनी हॉलांत आनी हांगासर रावन मागणें तुमी करचें. भायर फाटल्यान सिमिस्त्री फाटल्यान तेणे भोंवचें न्ही मोबायल कार्ड घेवन. थोडीं युवा जाणां थोडीं चलयो पळयलें थोडीं फाटल्यान तोटांतल्यान तेणे भोंवतात उलोवन. नायट विजील करचें हांगासर मागणें करूंक. थंयसर तोटांत फोनार उलोवंक वा तोटांत भोवंक करी उडास दवरा. पयलें सांगचें देखून तुमी हे इगर्जेचे हांगासर आसपास सोडल्यार भायर मैदानान जावं दी, भायर फाटल्यान जावं दी, सिमिस्त्रेन जावं तेणें जावं कितेंकच भोंवचें न्ही, मोबायलार उलोवचें न्ही. तुमी सगळ्यांनी देवाची स्तुती करची, मागणें करचें, आराधन करचें. त्या पासून ही रात दवरल्या देवा खातीर, सोम्या खातीर, तुमच्या खातीर. मोबायलार उलोवच्या खातीर न्ही, भायर भोंवच्या खातीर न्ही, तें मतीन दवरचें आनी सहकार दिवन तुमकां उलो दिता. जेवणाक तुमकां मागीर धाडटा. हांव पयलें भायर आसले जेवणाक आयतीं जाया. हांगासर अपुर्बायेचें एक्शन सॉंग हजर करून दाखयता. प्रेज द लॉर्ड. सगळे उबे रावात. एक ॲक्शन सॉंग करूया. येशूए कैसा कुंभार वय्या, येशूए कैसा कुंभार वय्या. आमचे भावन बहीण ॲक्शन करून दाखयतले त्याच परी करा. यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. कोणी नासना तुगी जेवण मेळना म्हणून कोणी नासतात ना सगळ्या नासा थंय पार्टी आसली. वय वय येया. लंबा बनाया छोटा बनाया, लंबा बनाया छोटा बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया सुपर बनाया. यीशु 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 है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार, यीशु है कैसा कुंभार भैया, यीशु है कैसा कुंभार. काला बनाया गोरा बनाया, काला बनाया गोरा बनाया, जैसा बनाया अच्छा बनाया, जैसा बनाया सुपर बनाया. यीशु येशू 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 येशू
है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. सगळी खुशाल गायन ताळी पेटून ॲक्शन करा सम्यामुखार. मोठा बनाया पतला बनाया मोटा बनाया पतला बनाया मोटा बनाया पतला बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु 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 है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. खुशाल गायन हलन बोलून लड़का बनाया लड़की बनाया. लड़का बनाया लड़की बनाया लड़का बनाया लड़की बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु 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 है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. ताली पेटून खुशाल गायन सम्यक महिमा दिव्या. मुझको बनाया तुझको बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया. मुझको बनाया तुझको बनाया मुझको बनाया तुझको बनाया जैसा बनाया अच्छा बनाया जैसा बनाया सुपर बनाया यीशु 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 है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार यीशु है कैसा कुंभार भैया यीशु है कैसा कुंभार. हालेलुया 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 हालेलुया. यावेळेला साम चॅप्टर 121 कीर्तन 121 या वेळार सगळा आम्ही सांगत सांगया. साम चॅप्टर 121 वर्स 1 to 8 सांगता मिळून सांगया. पर्वत चेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्या आकाशा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेन तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आतां आनी सदांकाळ. परतून पडचे. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंय तावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना सर्वेस्पोर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुज्या उजव्या आकाशा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीन तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो
तू भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ. Psalms chapter 23 कीर्तन 23 एक तंसो ह्या वेळार आमी सांगता सांगुया. हांव सांगता ताच्या उपरांत रिपीट करा. सर्वेस्पर म्हजो गवळी सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना. पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर पांचव्या सरोवराच्या मैदानाचेर विशय घेवंक तो म्हाका दिता. विशय घेवंक तो म्हाका दिता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. शांत उदका लागीं तो म्हाका व्हरता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. म्हज्या आत्म्याक नवो जीव दिता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. आपल्या नांवा खातीर तो म्हाका नितीचे वाटेन चलयता. कलक्या फलक्यांत हांव चलन तरी कलक्या फलक्यांत हांव चलन तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कसलेंच वायट हांव भियेना. कित्याक तू म्हजे सोबे आसाय. कित्याक तू म्हजे सोबे आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हज्या दुस्मनाच्या दोळ्या मुखार म्हाका एक मेज तू म्हणटाय. म्हाका एक मेज तू म्हणटाय. म्हजे माते तेलान मागताय. म्हजे माते तेलांत मागताय. म्हजे पात्र भरून वता. म्हजे पात्र भरून वता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग दया आनी मोग म्हाका खरेंच संगत दितली. म्हाका खरेंच संगत दितली. सर्वेस्पराच्या घरांत सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. हांव सदांकाळ रावतलो. सर्वेस्पराच्या घरांत सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदांकाळ रावतलो. हांव सदांकाळ रावतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. ह्या वेळेला आनी गीत घेवया. दीस उदेला सोडवणेचो दीस उदेला. जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला. ह्या गायनदारी सुम्याक आमी महिमा दिवया वाकणव्या. ताळयो पेटून जेजू कर्ग दिवया. सगळे ताळयो पेटून. दिसू देला सोडवणेचो दिसू देला. जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला. दिसू देला सोडवणेचो दिसू देला. जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. गीत गाऊया आम्ही हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. गीत गाऊया आम्ही हल्लेलुया. सगळे ताळी पेटून सुम्याक महिमा दिवया. ऊस वाढायला संसाराचो ऊस वाढायला. ऊस वाढायला संसाराचो ऊस वाढायला. जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला. ऊस वाढायला संसाराचो ऊस वाढायला. जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला. हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. गीत गाऊया आम्ही हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया हल्लेलुया आमेन हल्लेलुया. गीत गाऊया आम्ही हल्लेलुया. एक
एक अनाउन्समेंट आसा भायर आसलेल्या लोकांक जेवण जालां पाटी आसली देयकन उशीत पूण तुमच्या गुमानांत एक संगत कितें गे म्हळ्यार तुमी जेवलेले तुमची एक बशी दयकन 2 पाटी दवरात थंयसर थंय सोड नाकात आमकां इल्लेशें भोंग जाता ती करून दयकन तुमी जेवलेल्यो बश्यो 2 पाटी दवरूंक तुमगे गुणां ते करता वॉशरूमांनी पुरा म्हणजे उजव्या कुशीन हांगासर आसात हात धुवंक आनी उदक पिवंक थंयसर आसा मुखार तुमी दयक सुद्दां सुचे बाल्कनींत आसलेले सगळे देवचे बाल्कनी सगळे देवचे बाल्कनींत आसलेल्यांनी दयकन सगळे येवचे फाटी आसली अर्दी मात गेल्या पुरो मागीर रावा मुंदरशी आमी कीर्तन ताळयो मोल गायला सर्गीचो मोल गायला जेजू आयला सोडवणदार जेजू आयला मोल गायला सर्गीचो मोल गायला जेजू आयला सर्वोदर जेजू आयला हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया गीत गाऊया आमी हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया गीत गाऊया आमी हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया गीत गाऊया आमी हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया गीत गाऊया आमी हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया हल्लेलुया आमीन हल्लेलुया गीत गाऊया आमी हल्लेलुया सगळी बसात ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ ಹಂಬಾಲದಿಂದ ತನ್ನ ಹಸ್ತವ ನೀಡಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ ಹಂಬಾಲದಿಂದ ತನ್ನ ಹಸ್ತವ ನೀಡಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ
ವ್ಯಾಧಿಯನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಲು ಶಕ್ತನು. ಸಕಲ ವ್ಯಾಧಿಯನ್ನು ಗುಣಪಡಿಸಲು ಶಕ್ತನು. ಯಾರೇ ಆಗಿದ್ದರೂ ಭೇದವಿಲ್ಲದೆ ಕೃಪೆಯಿಂದ ನಿನ್ನನ್ನು ಆದರಿಸುವ. ಯಾರೇ ಆಗಿದ್ದರೂ ಭೇದವಿಲ್ಲದೆ ಕೃಪೆಯಿಂದ ನಿನ್ನನ್ನು ಆದರಿಸುವ. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ. ಹಂಬಲದಿಂದ ತನ್ನ ಹಸ್ತವ ನೀಡಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ. ಕಷ್ಟದ ಕಾಲದೊಳು ಸಂತೋಷ ಶಾಂತಿ ಕೊಡುವ. ಕಷ್ಟದ ಕಾಲದೊಳು ಸಂತೋಷ ಶಾಂತಿ ಕೊಡುವ. ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯಾದಿ ಯೇಸುವನ್ನಂಬಿದರೆ ಎಲ್ಲಿಲ್ಲದ ಆನಂದ ಕೊಡುತ್ತಾರೆ. ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯಾದಿ ಯೇಸುವನ್ನಂಬಿದರೆ ಎಲ್ಲಿಲ್ಲದ ಆನಂದ ಕೊಡುತ್ತಾನೆ. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ. ಹಂಬಲದಿಂದ ತನ್ನ ಹಸ್ತವ ನೀಡಿ ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ. ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ, ಯೇಸು ಕರೆಯುತ್ತಾರೆ. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मगर बाबा नो तुम्ही हांगा आसली इल्ले वेळ रावा भितर आसली जेवणाक वचून तुमी इल्ले वेळ रावा जायत गे. थंय इल्लेशे सित्ते आसा सिजजेने बरें करन ना जाल्यार तांदूळ वाडला म्हणटात तुमी न्ही गे. देखून इकडचें मुगदलें आनी इकडचें जातें आसा तें करन तुमी रावा सुदारया जायत गे. ओके. आनी कोणा जेवण जावना तुमी हांगास रावा. आमकां उपरांत आमगे एनावंस करता सांगता हांव. ताजे उपरांत जाल्ली भितर या. आमी आतां मागणें मुदरशिता हांव जाल्ली दया करून मुखार या. हांगासर भितर तुमची बसका स्विकार करा आनी आमी खंडीत आतां परत सुरू करता. देखून पवित्र आत्म्याचें गीत गावया. पवित्र आत्म्याचें गीत गावया. प्रति रितीन सगळीं नीट बसा. देवाचो आदार कृपा मागा. विशेष करून देवाची पवित्र आत्म्याची कृपा मागा. पवित्र आत्मा आमकां अभिषेक करता, कृपेन भरता, सकत दिता, बळ दिता. देवाचें उतर आयकूंक प्रेरण करता. प्रति रितीन देवाची स्तुती करूं, देवाचें आराधन करूंक आमकां शक्तीन आनी धैर्यान भरता. ताचे देण्यांनी आनी थाळ्यांनी आमकां भरता. ह्या पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. पवित्र आत्म्याये
प्याए ये पवित्र प्याए ये पवित्र प्याए Serdai ginyar wadai butatain boy Sandwai serdai ginyar wadai butatain ye pavitra pyaye ye pavitra pyaye सुमसुणी वाडै भक्ति देव धीरातेन बोय ती सुमसुणी वाडै भक्ति देव धीरातेन बोय मुझे वर देवोनी देणीला मुझे वर देवोने देणीला तू ये पवित्र प्याये ये पवित्र प्याये ये पवित्र प्याये ये पवित्र प्याये Arıca, praise the Lord. Arıca, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergan Jesu. Oglam Jesu. Studi Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. मुगाचनो आता आम्ही सक्रमेंत आराधनाक दवरता आणि ब्रदर प्रकाश हांगासर आराधना चलोवन वरतले हे संदर्भार हांव मागीर मुखार येवन तुमचे लागीं उलोवंक ना फाटल्यान हांव अशें करतलो तुमी दया करून जेवणाक वयचें जायत गी कळ्ळें गी परतून हांव मदें अनावंस करना आराधना सुरू जाता न्ही देखून तेंत हांव येवन अशें करतलो कोण जेवणात दया करून तुमी उठून येचें डिस्टर्ब करचें न्ही जायत गी मागीर लोक उरले पुरो आराधना करतात जेवले पुरो आराधना करा आनी जेवतल्यां बसत मागा जायत गी तुमी जेवताना तांणी मागलां तुमच्या खातीर आनी ती जेवताना तुमी तांच्या खातीर मागा आनी खंडीत तुमकांय भलायकी तांकांय भलायकी मेळटली जायत गी व्हेरी गूड आतां आमी आराधनाक तयार जाता Hallelujah. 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 जाण एकल्याय उबारवी आमच्या मोगाचेर देवाचें उतर म्हणटा Psalm chapter 9 verse 18. Psalm chapter 9 verse 18. कित्याक गरजे वता तो सासनाक विसरना दुबळ्या देगटाचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना दुबळ्या देगटाचो बरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना Hallelujah. Hallelujah. Psalm chapter 55 verse 22. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे ओचे सर्वेस्पराचे सोड
आनी तो तुका सांबाळटलो प्रामाणीक मनशाक केदींच दंडोळो दिवचो ना जाणेकले आमी दिमी घालया एवकरिस्तांच्या उंड्याच्या रुपाचे जेजूक आमी आराधन करया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया ते जेजूचेर आज आमची पातयणी दवरया स्नानीक जुवांव म्हणटा की जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 पळया ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती त्या जेजूक काळजांत आराधन करया ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाखणया देवाची शेळी जेजू क्रिस्त आमचो सुमी आनी सडवंदार आमकां जिवीत दिवचो जीव दातर ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या उंड्या शिरपार आमच्या मदीं येवंक तो तयार जाला ते जेजूक आमी स्वागत करया ताका आराधन कर म्हणटा आसतना म्हणया तुजे मुखामोळ आज हांव पळोवंक आश येता जेजू म्हणून मागया तुजे मुखामोळ आज हांव पळोवंक आश येता जेजू तुज्या कृपेन बोर तुज्या सत्यान बोर तुज्या देण्यान बोर म्हणून मागया सगळे आमी काळजांतून जेजूक आराधन करया ते जेजूक नमस्कार करया ताका आमी वाखणया तुझी मुखामोळ हांव पळोवंक आशिता तुज्या हजारपणान तुझ्या हजारपणांची येवंक आशिता सगळे म्हणया व्हडा तळ्यान तुझी मुखामोळ हांव पळोवंक आशिता तुज्या हजारपणान तुझ्या हजारपणांची येवंक आशिता परत म्हणया तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशिता तुज्या हजारपणान तुझ्या हजारपणांची येवंक आशिता सम्या सुम्या हांव तुज्या येण्याक लायता ये सम्या सुम्या ये काळजान म्हज्या तुझे मुखामोळ तुझे मुखामोळ हांव पळोवंक आशिता सगळे आमी व्हडा तळ्यान म्हणया तुझ्या हजारपणांची येवंक आशिता सम्या सुम्या हांव तुज्या येण्याक लायता ये सम्या सुम्या ये काळजान म्हज्या दोनी हात मेर आराधन आराधन तुका सुम्या आराधन काळजांत जेजूक आमी आराधन कर म्हणया पडून आमी प्रणाम ताची पदवेद सगळ्यात आमी अनुभव कर म्हणया तुका आमच्या सडवंडारा वय सम्या पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन आराधन तुका सुम्या आराधन तुका तिमेर विमेर पडून आमी प्रणाम करता नमा तुका आमच्या सडवंडारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना खळजामुना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना खळजामुना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता आराधन आराधन तुका सोम्या आराधन तुका विमेर पडून आमी प्रणाम करता वय सम्या नमा तुका आमच्या सर्वांदरा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन आराधन तुका सोम्या आराधन तुका विमेर पडून आमी प्रणाम करता नमा तुका आमच्या सडवंडारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना खळजामुना आमची तुका भेटयता येशुवे सर्व
तुकास आराधन जेजू तुकास वाकणी जेजू जामुनाची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता ते जेजूच्या आमच्या दिश्टकां सोव्या John chapter 1 verse 29 स्थानिक सुवा म्हणटा की पळा ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती Acts of Apostles chapter 2 verse 21 धंदचक्रत्यान दुसऱ्यान 21 वेळ म्हणटा की सोम्याचे नांव उलो मारतले हर एकल्यांक तारण मेळटले भाज्यो बी मेळटली सुटका मेळटली आज सोम्याचे नांव उलो मारूंक ह्या सुवातेर आमी जमल्या Psalm chapter 34 verse 5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया तुमचे मुखामोळ परसळटले ताचेर नदर लाया तुमचे जिवीत परसळटले ते जेजूचेर नदर लावया ते जेजूचेर नदर लावया आयचे दिसा जुवा प्रमाणे शुपत 20:28 वेळी म्हणटा की तवळ तोमासान म्हणले मुच्या सोम्या आनी मुच्या देवा तोमासा दुबाव असतो जेजूच्या विशांत ज्या दिसा जेजू तांच्या मध्ये दिश्टी पडलो तोमास हाड तुजो हात आनी म्हज्या कडवळांत रिगय हाड तुझे बोट आनी म्हज्या हाताच्या खिळाचेर रिगय दोनी हात आमचे वयर उबारया आमी सांगता म्हणून म्हणया म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा तोमासा दुबावाच्या वेळार म्हणली उतरां जावन आसा आमच्या जिवितान कितल्या फुडें आमी दुबावल्या जावं फुरो त्याच सर्वांदरचेर पातयेनी दवरूंक ना जावं फुरो ताचे तर पयस गेला जावं फुरो ते वासागी म्हणलो तुबा आमच्या जिवितान जाला जावं फुरो आज तोमासान म्हणले उतरां म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा सांगाता म्हणून म्हणया म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या आनी म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या सगळे मेळोन वडा तळान म्हणया आमचो दुबाव पयसरो दी आमची अस्कत काय पयसरो दी आमचे उण्यापण पयसरो दी आमचे अडकळे पयसो दी आमची इरारे पयसो दी म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा आमचो हात आमी उक्ते दवरया जेजूचेर संपूर्ण आमचे दिश्टकां सोवया John chapter 1 verse 49 नतानेलान ताका जाप दिवन म्हणालो मेस्त्री तूं देवाचो पूत मेस्त्री तूं देवाचो पूत नतानेला विशय जेजू म्हणटा आंजाराच्या रुखा मळा तूं आसता आसतना तूं कितें करनासतना कितें उलयलें सगळें हांव जाणा ताका नतानेल म्हणटा मेस्त्री तूं देवाचो पूत परत आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया दोनी हात आमचे नीट वयर उबारया मेस्त्री तूं देवाचो पूत सांगाता म्हणून म्हणया मेस्त्री तूं देवाचो वडातला म्हणया मेस्त्री तूं देवाचो पूत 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 मॅथ्यू चॅप्टर 16 वर्स 16 सिमा पेद्रोन जाप दिवन म्हळे तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत सगळ्या उसारणी करया तोंड उक्ते करून वडा तळान उसारया तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत वडा तळान म्हणया तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत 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 दोनी हात आमचे वयर वळया आराधन तुका म्हणून त्याच गायनाद्वारे आराधन करया वेळार आमचे उण्यापो आमची अस्कत काय आमची इराराय आमची बेजाराय संपूर्ण आमी सुमेच्या समर्पित करून जेजूक आराधन करया आराधन तुका सोम्या आराधन तुका तिमेर पडोन आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सडवंडारा सर पडोन तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका तिमेर पडोन आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या
काळजा म्हणा काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा म्हणा काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता दोन्ही हात जेजू मुखार उबारया आमचे हस्कत काय जेजू मुखार उबारया आमचे उण्या पोण आमचे अडकळे जेजू मुखार उबारया सोम्या थंयच म्हजो आसरो जावन आसाय थंयच म्हजो भरवसो जावन आसाय थंयच म्हजो जीवदातर जावन आसाय तुका आमी आराधन करता जेजू तुका आमी वाकणटा जेजू हालेलुया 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 तुझ्या उतार जिवे आणि क्रियात्मक जावन आसा सोम्या तुझ देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा जॉन चॅप्टर 6:69 तुझ देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुझ देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा आनी आमकां खात्री आसा आनी आमकां खात्री आसा तुझ देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला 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 आनी आमकां खात्री आसा आनी आमकां खात्री आसा जॉन चॅप्टर 6:69 जॉन चॅप्टर 6:69 तुझ देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा तुझ देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा आनी आमकां खात्री आसा आनी आमकां खात्री आसा तुझ देवाचो भाग्यवान जेजू या युट्यूबार लाईव्ह आसलेल्या मात्र नाही सगळा संसार पळयत राहा हर एकल्या भाव बहिणीचे तुझी कृपा वाढवली होती तुझी पदवी वाढवली होती दैवी सगळ्यात वाढवली होती जेजू तुझ्या किरणान भलायकी आसा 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 सोम्या तुझं तुझ्या किरणा तुझ देवाचं भाग्यवान म्हण आम्ही सत मानला आम्ही सत मानला आम्ही सत मानला आणि आमकां खात्री आसा आणि आमकां खात्री आसा सगळे आम्ही उभा रावया सगळे आम्ही उभा रावया एवकरिस्तान जेजू लागी आमचे दिश्ट कांसोवया आमची खंयची गरजो आसत आमी जेजूच्या मुखार उबारया आमच्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यांक जेजू मुखार उबारया वेळार मागया म्हज्या मगच न्हू आमच्या भुरग्यांक आनी आमच्या तरणाट्यांक जेजू मुखार उबारया हांगा ते तरणाटे न्हू आज जेजूच्या हातात तुमची जिबी समर्पण दिया साम चॅप्टर 16:5 म्हणटा की सर्वेस्परा तुंस मुझे दायस तुंस मुझे पात्र तुझ्या हातान आसा मुझे अद्रष्ट सर्वेस्परा तुंस मुझे दायस तुंस मुझे पात्र तुझ्या हातान आसा मुझे अद्रष्ट सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्यांक जेजूच्या मुखार उबारया कितली एग्जामीची भुरगीं आसात एग्जामीच्या वेळार तांकां बरोंक जायना पिड्यांत आसात कश्टांत आसात अस्कतकायेंत आसात आज तांच्या खातीर मागया आमच्या तरणाट्याचो फुडार अर्द्याक रावला तांकां काम मेळना जांफ्रो ते कश्टान आसा जांफ्रो युट्यूबार तुम्ही लाईव्ह कितली भावणी आसवातेर एवकरिस्तान जेजूचेर तुम्ही दिश्ट लावन आसात ते जेजूचेर पातयेवन रावा तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा तुमच्या तरणाट्या खातीर मागा आज तोच जेजू बरवेशान बरलो फुडार तांकां फावो करूं दी बरवेशान बरलो फुडार तांकां जाणेकल्यां फावो करूं दी ते जेजूचेर आज पातयेणी दवरया ताची सकत ताची पदवी जाणेकल्यांची दिवणी चित्र मागया आज देवाचे तो म्हणटा साम 16:5 सर्वेस्परा तुंस म्हजे दायस तुंस म्हजे पात्र तुझ्या हातान आसा म्हजे अद्रष्ट विजडम चॅप्टर 7:7 जाणवायच्या पुस्तकांत 27:7 हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी हांव विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो विजडम चॅप्टर 7:7 आज हांवें मागलें आनी म्हाका समजणी मेळ्ळी हांव विनंती केली आनी जाणवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो दोनी हात आमचे वयर उबारया
सगळ्या संवसारांतल्या तरणाट्या खातीर मागया, भुरग्यां खातीर मागया, कोणी टिचरी आसा जाल्यार तुमच्या स्टुडंटा खातीर मागा, कित्याक ही रात मागण्याची जावन आसा. उबारे आमचे दोनी हात सगळ्या संवसारांत आसता भुरग्यांक तरणाट्यांक आज जेजूच्या हातांत समर्पण दिवया. खंयच्या वायट संवयेंत आसात, सरळ सिगरेट गांजा ड्रग्स जावं फ्रो, खंयच्या आमाल पिवण्यान जावं फ्रो, खंयच्या वायट सांगल्यात सांपडला तांच्या खातीर मागया. सोमेची दैवी सकत तांच्या जाणेकलांची जिवितांत देंवन येवं दी. सोम्या तुझे मुखामोळ पळोवंक सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्यांक फावो कर, तांचे भितरले संवय पयस कर, बरी कामां तांकां फावो कर, उदारगती तांकां पावय, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसांवांनी पळ सगळ्या सांगलेतां तांकां सुटका सडवण पाच्यो बिला पळय म्हणून आमी तुज्या लेगीत परत मागता. हालेलुया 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 श्रवांतर मारिया लॉर्ड send your power, Lord send your power. सगळ्या संवसारांतल्या भुरग्यांक तरणाट्यांक सगळ्या मँगलोर DSCC असल्या सगळ्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तुज्या मुखार मागता. जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान तांकां पळय, तुज्या भगवंत रक्तान तांकां नितळ कर, वायटांत निवाळ, तांचो परवर्शन बरो फुडार तांकां फावो कर, बरी कामां मेळोवन दी, एग्जामीन बरे मार्क्स घेवन दी, तांची इराराय बेजाराय पयस कर, तुज्या कृपेन तांकां पळय, तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर, अनॉयंट कर, ब्लेस कर, आशीर्वादीत कर. आमी मागया म्हज्या मुखारच्यान ह्या वेळार वायट संवय सांपडल्या खातीर मागया. तुमच्या घरांत कोणी सोरो सिगरेट गांजा ड्रग्सांत आसा जावं फ्रो, आनीक वायट संवय हेरांचें नांव पाड करचें, हेरांक वायट करचें, हेरांचे दुबाव दवरचो, तांचेर कंप्लेंट दिवचें, तांकां सकयल घालचें, समाजीन तांकां जियेन आसतना तांचें नांव पाड करून दवरचें. आज मागया असले संवय आमच्या कोणाय भितर रावना जावं दी. वायट संवयेंत सुटका संपूर्ण जळूं येवचे खातीर ह्या राती आमी मागया. आमच्या घरांत कोणी बेबद्यापणां सांपडल्यात गी, वायट संवयेक सांपडल्यात गी, घरांत घुसपड इरारे आसा गी, अडकळे आसा, उण्यापण आसात गी, सगळ्या बाबड्यांक आमी जेजूच्या हातांत समर्पीत करया. दोनी हात आमचे वयर उबारया. युट्यूबार कितली बाबणी तुमी लायव्हर हजर आसात. तुमच्या कुटुंबांत कोणी आज खंयच्या वायट संवय सांपडला जाल्यार जेजूच्या मुखार समर्पीत कर मागा. जांफ्रो खंयचे अनिश्काळपण, बेद्देपण, वायटपण, कोणी पितीसपणां वळख जाल्यार जांफ्रो आज मागया त्या सुम्या लागीं. सुम्याची काकू तांचे देवन येवं दी. वायटांतून जेजू मात्र आमकां सुटका लाभोवंक साध्य आसा. जेजू मात्र आमकां सोडोवंक साध्य जातलो. वायटांतून सगळ्या वायट संकटांतून सुटका जोडची मागया. आशिर्वादां आमच्या जिवितान वळोवन चित्र मागया. बेसांव आमच्या जिवितान वळोवन चित्र मागया. भायर कोणाचें जेवण जालां तांणी दयाकन वेगीस भितर या आनी आराधनांत भाग घेवया. आमी सुमेची सकत अनुभव करया, सुमेची पदवी अनुभव करया. मागया वायट सुमे सांपडल्या सगळ्या संवसारांत आसल्या भाव भयणां खातीर आज सुम्या तांकां बादशा वेला पळय, ह्या बंदकाणींतल्यान तांकां सुटका पळय. तुजी काकू तांच्या जिवितान वळोवन येवं दी. साम चॅप्टर 142 वर्स 7 बंदकाणींतलो म्हाका भायर काड. रिपीट करया. बंदकाणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. बंदकाणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सगळे स्तुती कर मागया. वायट संवय सांपडल्या जाणेकल्या भाव भयणां खातीर मागया. हर एक बॉन्डेजेस ब्रेक्स जावं दी. एवकरिस्तीचे सकत तांच्या कुडीच्या विश्वांनी वळोवन येवं दी. दैवी पदवी वळोवन येवं दी. दैवी सकत वळोवन येवं दी. जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर. तुज्या पवित्र आत्म्यान भर जेजू. जेजू वायटा पाटकन भगवानपणान जियोंक आमकां तुवें आपोवणें दिलां आयज सुम्या. जेजू आमची काकूत कर, आमचे दाय दकाय तुज्या रक्तान नितळ कर. युट्यूबार कोणी लायव्हर आसा जाल्यार तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या घराब्यान सांफ्रो, तुमच्या कुटुंबाचे सांदे वायट सुमे आसा जाल्यार
जेजू क्रिस्ताच्या नावान संकट तांचे तुटून पडूं दी नवे जीवित अनुभव करूं दी पदका पश्चाताप कृपा लाभूं दी येशुवे हालेलुया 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 जाणेकले दोळे आमचे उक्ते करेन येवक्रिस्तांतले जेजूचेर आमचे दिश्ट कांचोवया सगळी जेजूक पळया सगळी जेजूक पळया निमाणे घडये पिडेवंता खातीर मागया कोणी कॅन्सर आसा त्या सुवातेर तांचे तर मागया कोणी लिव्हराचे समस्या आसा तांचे तर मागया डॉक्टरान ओपन हार्ट सर्जरी करची म्हणला तांचे तर मागया मानसिका पिडेन वळवळटा तांचे तर मागया आज बिकानेर भयणी टेस्टिमनी दिवंक लागले फेब्रुवारींत आमी कोटेश्वर रिट्रीट दिता आसतना ही भयण 3 दीस त्या सुवातेर आसले मानसिक पिडे इल्ले प्रॉब्लम्स असले मात्र न्ही इल्ले भिरांत कावचिणी अडकळ्यो ताच्या जिवितान आसली भिरांत ताच्या जिवितान अडकळ्यो आनी ती भयण आज म्हणूंक लागली की जेजून म्हाका आयजाय 41:10 हे बऱ्या रिती रिपीट केल्या वेळा हे म्हजे भितर आसता भिरांत शिकप नाका मुखार कॉलेज वयचें नाका म्हणले कावचिणी भिरांत जेजून संपूर्ण म्हजे तो पयस केली हांव परतून आतां म्हजें शिकप कंटिन्यू करन आसा आज मागया कोणी आमच्या जिवितान आज पिडेन वळवळटात डिस्काचे प्रॉब्लम आसा स्पॉन्डलायटीस प्रॉब्लम आसा स्किन एलर्जी आसा हाय गॅस्ट्रीक एसिडिटी जांफ्रो आज कठीण तकले फडाफड आसा हाता पांय चलोंक जायना सूज आयला ह्या युट्यूबार तुमी कितली पण लायव्हर आसात आज समर्पया जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 14 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी आज हांव बरो जातलो मागया सगळी मागया पिडे वता तर मागया आज खंयची पिडा आमच्या कुडीच्या विश्वानी आसा हे सगळे पिडा आमी जेजूच्या हातान समर्पण दिवया हाय ब्लड प्रेशर हाय डायबिटीस गॅस्ट्रीक एसिडिटी प्रोस्टेट एनलार्ज जाला जांफ्रो युरीन इन्फेक्शन जाला जांफ्रो मोशनाचे प्रॉब्लेम आसा जांफ्रो हाता पांयाच्या गांठी सूज आसा जांफ्रो रात पण न्हीद पडना जांफ्रो टॅबलेटां घेवन तुमी थकोन गेला जांफ्रो कोणाकी विशेष मागणे करचे कॅन्सर आसा जाल्यार मुखार येत तुमी आनी कोणाकी खंयची पिडा आसा ती तुमकां सोड नसना जाल्यार तुमी ह्या सुवातेर येत आनी मागया त्या वेळार वर्सां तुमी कश्टात जाल्यार मागा ह्या वेळार खंय पिडा आसा खंय गांठ आसा जाल्यार ते हात दवरा जेजूचेर पातयेवन हात दवरा आनी तो जेजू संपूर्ण ह्या पिडेंत सुटका लाभतलो म्हणून विस्वास दवरून मागया जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 14 सगळे आमी खंय पिडा आसा त्या सुवातेर हात दवरा कठीण राग येता भोगसूंक जायना हे सगळे पिडा अनेक पिडा जावन आसा हे सगळे समस्या जेजू मुखार उबारून सांगाता म्हणून मोडातल्यान म्हणया आमी सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो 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 सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव सर्वेस्परा खंय पिडा आसा थंय तुमचे हात दवरा वडाकला उसाळणी कर म्हणा खंयच्या सुवातेर पिडा आसा जेजू क्रिस्ताच्या नावान ह्याच कडे ह्याच वेळार आमकां सोंड पयसरो दे वेळार भौमोलीक रगत आमच्या जाणकाचे वळण दी दैवीक सकत वळण दी दैवीक पदवी वळण दी आज खालतेपणाची कृपा आमकां मेळोव दी पिडेता सुटका आशीर्वाद बेसावा आमच्या जिविता वळण दी आमच्या जिविता वळण दी दोन्ही हात निट्ट वयर बऱ्या दोळे आमचे दांप्या संपूर्ण आमची जिबी सुमेच्या समर्पण दिव्या तुमकां कठीण राग येता गी तुमकां दिल्ली जबाबदारी निभोवंक जायना गी थकोन वेतात गी अस्कत जाल्यात की तुमी सगळी उबे रावया आमी
सगळी उभ्या रावया दोन्ही हात आमचे वयर उबारया सांगात म्हणून आम्ही स्तुतिकान मागया हालेलुया हालेलुया Lord, संगात बाबा दात तुझ्या आज्ञा दात तुझ्या आज्ञा दात तुझ्या आज्ञा दात तुझ्या पवित्र आज्ञा जेजू तुझ्या दैवी सत्यान आमकां भर तुझ्या ध्यानान आमकां भर तुझ्या फळान आमकां भर तुझ्या कृपेन आमकां भर दैवी सत्यान आमकां भर जेजू जेजू तुझी पवित्र दैवी सगत आमच्या कुडीच्या विश्वान वळून दे बेळा तुझे बाबा घेवन आम्हाला उरता संरक्षण आम्हा सर्व आमकां फोलो कर जेजू आराधन तुका महिमा तुका जेजू वंदन तुका जेजू तू वर्तो जावन आसा शांतर मारिया रमक्रांतला येशवे जेजू आमकां आपोर जेजू आमकां गुणकार जेजू तुझ्या कृपेन आमकां भर तुझ्या रक्तान आमकां नितळ कर आशीर्वादाने भर जेजू भौतिक समाधान लाभय वर्षा नीत पडनातल्या आयच्या फलांच्या राती बरे नीत फौज जावं दे तांचे अडकल्यो तांचे उण्या पाव अस्कातल्या हिराराय दुबळेकाय कवचणी आज आमकां जाणकला सण पैसरो दे सर्गीचे सगळ्यात वळण दे सर्गीची पुरस्कार वळण दे हालेलुया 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 आमचे दोन्ही हात वयर मुखार हाडया हात उक्ते दवरया परत म्हणया तुझे मुखामळ हांव पळोवंक आशेता जेजू म्हणून मागया म्हज्या मोगाचे न्हू हे सगळे रातीची जागरणाची रात हांगाशे आजाका खातीर मागया फादर मेल्विन नरोना खातीर मागया फिरगस कुटुंबा खातीर मागया वाड्या जमतो खातीर मागया वाड्याच्या गुरकारा खातीर मागया पॅरिस काउन्सिला खातीर मागया SPP खातीर मागया हांगाच्या धर्मभयण्या खातीर मागया हांगाची इस्काला कॉन्व्हेंटा जेजूच्या समर्पित करून मागया मुकल्या दिसांनी ज्या भुंयचे ती पांय दवरता ती आशिर्वादीत जाल्ली जावं दी जायते लोक जेजू लागीं येवं दी प्रत्येक भुरगीं जाणवयान बरोवन दी आमचे हात मुक्ते दवरून सांगाता म्हणया वेळार तुझी मुखामळ पळोवंक आशेता तुझ्या आजारपणान हसर कोणाची येवंक आशेता तुझे मुखामळ तुझे मुखामळ पळोवंक आशेता तुझ्या आजारपणान हसर कोणाची येवंक आशेता सोम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता सोम्या ये काळजान म्हज्या आराधन तुका दोन्ही हात वयर उबार म्हणा आराधन तुका वै जेजू इबेर पडून आमी प्रणाम करता सांग तुका स्तुती सांग तुका महिमा तुमचो आसरो सर्वोडून तुका आमी नमस्कार करता आराधन तुका सोम्या आराधन तुका दिमेर पडून आमी प्रणाम करता नमान तुका आमच्या सर्वोंडारा सर पडून तुका आमी नमस्कार करता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता काळजा मोना आमची तुका भेटयता सर्व आमचे सोम्या समर्पिता सगळ्या बुश्य आमच्या मध्ये अशा जण एकल्या बाबा जेजूच्या मुखार उबारया दिव्यावणी लाईव्ह तांच्या खातीर मागया आनी एक सुद्दां शुभ वार्ता दिवन आसात ती कितल्या लोकांक तुमच्या घरांनी तुमकां पळोवंक अवकाश मेळटा सोम्या तांकां आशिर्वादीत कर तुज्या बेसांवांनी पळय ही रात कस करूंक आयिल्ल्या तुमकां जण एकल्या खातीर आज तोच जेजू आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेने भरूं दी सोम्याची दैवी सगत तुमच्या कुडीच्या विश्वांनी वळून येवं दी आयची एक रात आशिर्वादाची बेसांवाची कृपेची जावं दी आमेन
तर जेजूचे हात आमचे जिश्ट का जोरावया ताका आराधन करया ताका वाकाणया ताका दिनवासया ताका स्तुती करया दोन्ही हात आमचे परत वयर बारया समर्पित करया आमची जिबी समर्पित करया आमचे कुटुंब समर्पित करया आमी हाता घाल्लें काम आयजाय 45:2-3 हांवच तुज्या मुखल्यान वता हांवच तुज्या मुखल्यान वता आमी खंय स्ट्रक जाल्या खंय सांपडल्या आज आमचे सगळे जिबी ते जेजू मुखार उबारया आमचो भुरग्याचो फुडार बरोवशान बरो फुडार तो देव तोच जेजू आमकां जण एकल्या दिवंक आशेवन आसा परत दोन्ही हात वयर उबारया सगळ्या आमच्या समस्यो जेजू मुखार उबार आमी स्तुती करया हालेलुया हालेलुया we worship you we thank you Jesus we glorify you Lord hallelujah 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 we worship you Jesus hallelujah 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 praise you Jesus hallelujah thank you Jesus praise you Jesus thank you Jesus tukas महिमा tukas वाकण्यो तुझ आमचो आसरो तुझ आमचो परवसो तुझ आमचो जीवदाता जावन आसा तुझ आमचो आदार जावन आसा तुझ जिविताची जज जावन आसा तू जिविताची जज जावन आसा समय आमी कोणाशी बसूं तुझे लगे आसा उतरां सासणी जिविताची तुझे लगे आसा उतरां सासणी जिविताची समय आमी कोणाशी बसूं ते जेजू आराधन कर म्हणया हालेलुया हालेलुया त्या जेजूचे दिश्ट का जावन रावा त्याचे सखत अनुभव करा वळा सगळ्या आमी उबारव्या आमच्या मोगाच्या त्याच पवित्र आत्म्याचे सखत आमी अनुभव करया दैवीक देण्याच्या पवित्र आत्म्या आमच्या जिवितान देवने म्हणून मागया दोळी दंपी आमी आमचो समी आमच्या मदें आसा हांगासर हो आमचो समी आमकां आशिर्वाद दिवंक आशेता हो आमचो समी आमकां गूण करूंक आशेता हे तुमी म्हजे सरशी कश्ट तेल्यानो वसन वयतेल्यानो हांव तुमकां विशव दिता म्हणलो समी आमकां आपयता समेच्या पांयां तळ सरशी आमी आसा ह्या राती आमची न्हीद त्याग करून आमचे घर सोडून जेजूक सोदून जागरण करून आमी मागणी करून आसा भगे आमी जेजूला पेद्रोक जाकोबाक जुआंक इतर सिसांक म्हळ्यान मागतना रगत गांबेवन आसतना आकांताच्या त्या काळार गेत्सेमनी म्हळ्यांत रगत गांबेवन आसतना शिस न्हिदोवन आसले जेजू तांचे लागीं आयलो आनी म्हणालो म्हजे सांगाता 1 घंटो भर जागे रावूं तुमकां जालें ना मू वय सम्या 1 घंटो न्ही लगभग 12 घंटे जागे रावून मागणे करूंक आमी खुशी व्हरताव तुजी कृपा आमकां दी तुजी सकत आमकां दी ताळण्यांचेर जैत व्हरूंक देवसाराचेर जैत व्हरूंक देवसाराक पयस करूंक ताका आमच्या पांयां तळा मस्तोंक आमकां पदवी दी सकत दी सोम्या सकतेन लबय आमची ते असली दुष्ट काय खोटेपण वाईट अस्कत काय सगळी खाण उडय
तुझे उतर ऐकूंगा शेता हांव सोम्या, तुझे उतर ऐकूंगा शेता हांव. आणि उतर आमच्या खाळसा मनांत घेवंक शेता. आता देवाचे उतर प्रगट करूं घेवच्या अनादीक बाप सुनीलाचे तुझो आशीर्वाद घाल. तुझ्या पवित्र आत्म्याची सकत ताचेर वळय, तुझी गुण करची सकत लाभय. तुझे बेसवानी बर पवित्र मग अच्छा भाव भयणीनो, सोम्या पळया दोळे दांपा, तुमच्या आता तुमच्या हृदयाचे दवरा. तुमचे सोम्या लागी मागा तुम्ही. सोम्या तुझे उतर ऐकोंक मुझे काळी साहित्य कर. सोम्या तुझे उतर ऐकोंक मुझे कान उक्ते कर. सोम्या तुझे उतर ऐकोंक मुझी सगळी कूड तयार कर. हे या तुम्ही सोम्या लागी. तुम्ही तानेल्ल्यानो जिविताच्या जरी सरशी येया, तुम्ही बुकेल्ल्यानो जिविताच्या उंड्या सरशी येया, आणि जेजू तुमकां ताचे उतर दितलो. आणि जेजू म्हणटा मुझे मांस खाता आणि मुझे रगत पियेता तो सासनाक जियेतलो. ससनाक म्हणजे मग अच्छा भावान भयणीनो, सोम्याचे मांस म्हळ्यार देवाचें उतर, सोम्याचे रगत म्हळ्यार देवाचें उतर, जिविताची जर. हे क्रिस्ताच्या बलिदाना जेजूच्या उंड्या आनी वायना मुखांत आमी सेवता. देवाचे उतरां मारिफात आमी घेता. सोम्याची कृपा मागया, सोम्याची सकत मागया, सोम्याचे बेसांव मागया, पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. हे पवित्र आत्म्या तुमच्या हात उशोवन बळ्या, पवित्र आत्म्याची कृपा मागा. हांव म्हणटा त्या उपरांत मागा. सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, सोम्या जेजू, तूं उबो व्हरतो, तूं काकूळदार, तूं मोगाळी, तूं मैपासी, तूं दयाळी, तूं विश्वासी. तुका जावं वरदान, तुका जावं स्तुती, तुका जावं महिमा, तुका जावं महिमा, तुका जावं होगळाप. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधन जेजू, वंदन जेजू, वंदन जेजू. जेजू सोम्या धाड आमकां, धाड आमकां तुज्या पवित्र आत्म्याक. पवित्र आत्म्या आमचे देवान ये, आमकां अभिषेक्त कर, आमकां तुज्या कृपेन बर, तुज्या सक्तेन बर. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या अभिषेक्त कर. पवित्र आत्म्या तुझे उतर ऐकूंक आमचे काळीज आयतें कर. तुझे उतर ऐकूंक आमचे कान तूं उगड. आमचे तुझे उतर ऐकूंक आमची मोत तूं तयार कर. पवित्र आत्म्या हे देवान अभिषेक्त कर. जिव्या जरीशी म्हाका आपय, म्हजी तान बागय तुजे सक्तेन बर. ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, come Holy Spirit, come upon us, bless us, heal us, strengthen us. मागया पवित्र आत्म्या लागी. पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, ये पवित्र आत्म्या, पावन आत्मा आमचेर देवून ये तूं. ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. पवित्र आत्म्याची मजत मागा, कृपा मागा. येवकार पवित्र तुका आमच्या मोदें, तुका आमचे मोदें, तुझे सक्तेन आमकां बोल. तुज्या सक्तेन आमकां बोल. राव तूं आमचे सवें, राव तूं आमचे सवें. येवकार पवित्र आत्म्या, येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमच्या मोदें, तुका आमचे मोदें, तुज्या
तुझे सकते नाम का बोल तुझ्या सकते नाम का बोल राहू तू आमचे सवे तू आमचे सवे तुझी विधीचे उदार तुझी विधीचे उदार आणि ससनावाची जर ससनावरची जर भुजवंदर आणि बूट देणार भुजवंदर आणि बूट देणार सगळेच तू सरळ सगळेच तू सरळ हे पवित्र आत्म्या देवाने तुझी विधीचे उदार ससनावाची जर भुजवंदर आणि बूट देणार सगळेच तू सरळ एवढा पवित्र आत्म्या येवकार पवित्र तुका आमचे मोदे तुका आमचे मोदे तुझे सत्य नाम का बोल तुझे सकते नाम का बोल राहू तू आमचे सवे हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले हालेलुया हाले निरंतर हालेलुया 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 बोला बारा समय निरंतर बोला बारा समय सभी तुम से करके सभी तुमका अभिषेक करता कुछ पर बघता सत्य बनता हे पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर या सगळ्या प्रत्येक तुझा आशीर्वाद कर मध्य बाबा दशांशी गरजे नका सोला हे आराधन करता देवाचे उतार ऐकता सगळे भक्तिकाचे तुझा आशीर्वाद घाल जागरण करच्या हरी एकल्या भक्तिकाचे तुझा आशीर्वाद घाल पण त्या पर्याल उजाडता पर्याल जागरण करून आशीर्वादित करच्या सगळ्या या प्रत्येक तुझा आशीर्वाद घाल पवित्र आत्म्या देवाने अभिषेक कर तुझ्या कृपेच्या बेसवाने बोल शादाला बोला बोलंदलई हालेलुया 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 बुशा मगरच्या बावडीनो आता मनादी बाप सुनील पिंटो देलद पिंटोचे ते विगार नवार्धिक एक प्रसंगदार नवार्धिक रे ते दिवचे आज आमच्या मंगळू देशीचेंत आता तुमचे हुजीर देवाचे उतर प्रगट करतले तुमची काळज तुमची मना आयतीन दवरा आणि संतोष बरी जाया देवाच्या उतराचे रुचीक जेवण ते आता दिवंक आयते जाल्यात मनादी बाप सुनील पसोत विशेष करून एक गडीवर मागया आम्ही थोडे दांपिया तका ती सकत ती कृपा देऊन येऊन दी म्हणून मागया जेजू सोमिया बाप सुनीला पसोत आम्ही तुझे पसोत विनंती करता हे पत्र्या पसोत तुका मेहरगान दिता हे पत्र्या पसोत त्याचे सगळे कुटुंबदारा पसोत त्याच्या मिसावा पसोत त्याच्या सगळ्या ते देण्या पसोत तुका अर्गान दिता असताना हे देवाचे पुत्र प्रगट करूच्या हे पत्र्या पर तुझ्या बेसवानी बर तुझी सणवाई दी तुझी सकत दी तुझे उतरा त्याच्या तोंडान घाल तुझे उतरा त्याच्या मथेन घाल आणि या मुखांतर त्याचे बळाधिक रीतीने उतर प्रगट करून ती कृपाने सकत फाकही सर्वेस परा पवित्रत्म्या देवानी ताका अभिषेक कर तुझे कृपेच्या देण्यानी आणि ताल्यांत ताका बर तुझ्या फळांनी ताका नेटय ती सकत लाभय ती दैर लाभय तुझ्या बेसावानी भरून मागता तुका समयी मा तुका जवारा दान होगलाप सस्ताच्या ससन्याक सगळी आतूर बऱ्या हालेलुया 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 देवाच्या पवित्र ताचे देवोले देवाच्या पवित्र ताचे देवोले. Praise the Lord. Praise the Lord.
हालेलुया हालेलुया अर्गान जेजू अर्गान जेजू होगळाप जेजू होगळाप जेजू कशी आसात तुमी बरी आसा जेवल्यात गे जेवल्या उपरांत न्हिदोंकू ना गे हें फर्स्ट टायम आयकोनचें हांवें हांगा मात्र ना गे घरा येना घरा आसा एक गरजेन न्हिदोंक ना न्ही गे ओके आतां उलयता आसतना म्हाका म्हणी न्हीद आयल्यार उठया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया त्या पत्र्यापाची वळख काय तुमकां हां जायच आमी एक घडी बरी उबी रावया सांग पावलो रोमागरां बरयल्या पत्रांतलें उतर आमी आयकुया अवस्वर 12 वाक्य 1 तावन 12 म्हणसर तर बाबानो देवान आमचे वयर दाखयलेले ओड काकुळतेचो उगडास काडन हांव तुमचे लागीं प्रार्थितां ताका मानता तसलें एक पवित्र आनी जिवें बलिदान जावन तुमकांच तुमी देवाक समर्पण दी जाय हे जावं तुमचें आत्मीक बलिदान ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात बदलाक तुमची मनां नवी जावं तुमच्या जिणयेचेंच रुपांतर जावं तोवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तसलें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात म्हाका दिल्ले कुरपेच्या उजवाडान तुमच्या मदल्या प्रति एकल्याक हांव दामून सांगतां तुमचेच विशांत लेखावर तें ओडपण चिंतूंक वचनाकात बगार तुमच्या ओडपणा विशयां चिंतना नीत आसूं तुमचे भितरलो हर एकलो आपणाक देवान दिल्ल्या भावार्थाच्या मापा प्रकार आपआपली ओडवीक चिंतूंक जशें एक कुडींत साबार सांदे आसून हर एक सांद्यांक वेगवेगळें काम म्हूण आसा तशेंच आमी साबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी सर्व एक कूड एक कुडीचे विविध संद्या बरी आमी एकामेका मेळून आसाव देवान आमकां एक एकल्याक दिल्ले कुरपेक सरी जावन आमचे तें आसलेली देणी विविध एकल्याक प्रभात करचें देणें मेळना जाल्यार आपणाक दिल्ल्या भावार्थाच्या मापान तो प्रभात करूं कारबार सोलोवचें देणें मेळना जाल्यार पेल्याचे सेवे खातीर तें तो सोलोवं तो शिकोवणदार जाल्यार आपलें देणें तो शिकोवच्यांत वापरूं हेरांक उत्तेजन दिवचें देणें मेळ्ळ्यार हेरांक तो उर्बे बंद करूं दान दितलो उदार मनान दिवं अधिकार चलयतलो जतनेन चलोवं दयाळ कुर्ण्यो करतलो तो हास्त्या तोंडान करूं देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता बसया आमी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया न्हीद येताना म्हणचें न्ही गे न्हीद येताना म्हणूंक आसचें न्ही न्ही गे जायत मोगाळ बाबा बीन ह्या राती तुमी हजारां वयर लोक सांगाता मेळ्ळ्यात कोणाक मेळोवंक आयल्यात कोणाक मेळोवंक आयल्यात भायर येताना कोणगी म्हणलो ब्रदर प्रकाशाक मेळोवंक आयल्या म्हणून सत्य सांगा न्ही ब्रदरा मेळोवंक आयल्या कांय सूख न्ही जेजू सुचतो म्हजे सवाल कोणाक मेळोवंक आयल्यात व्हडल्यान सांगा आनी व्हडल्यान सांगा ब्रदरांनी इस्तारतना मा जाप दिवचें न्ही हांवें इस्तारतनाय जाप दिवचें व्हेरी गूड जेजूक मेळोवंक आयल्यात आनी खंडी जावन तुमी ब्रदर प्रकाशाक युट्यूबर पळोवन आसल्यात खंडी जावन तुमच्या काळजा मनांत आशा आसली त्या ब्रदराक रूप पळय जे वयगी न्ही मागीर काय वडल फोटी मारले फोटी मारतात ही गर्दी भितर बसून वयगी न्ही व्हेरी गूड ब्रदर प्रकाश आमचोच जेजून ताका विंचला पूण जाल्यार आमचे पैकी थोडीं त्या उद्देशान आयिल्लीं आसात सूख ना पूण तेंच मतीन दवरून बसनाकात वा ब्रदर गेलो म्हूण तुमी वचनाकात तो बाळू तुमी आयिल्लो उद्देश निर्फळ जातलो
बाबा भयण उडासन दवरा. आता नेक्स्ट सवाल, देवान म्हाका आनी तुमकां कित्याक रचला? नाईट विजल करूंक गी. ये माय सांग, देवान आमकां कित्याक रचला? व्हेरी गुड, व्हेरी गुड. तासो मोग करूंक अर्दो मार्क मेळ्ळो, मुक्काल मार्क मेळ्ळो. ताची सेवा करूंक ताचे सांगातास रावून जिबी सरूंक न्ही गे. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देवान आमकां रचला बाबा बेन्नो ताचो मोग करूंक, ताची स्तुती करूंक, ताच्या सांगाता बरी एक सेवा करूंक. पल्या प्राजीत असो खंयचो आयतार डावटा थोड्यांक. पोर मिस आवासनांतल्यान डावटा, पोर आयतार मिस आवासनांतल्यान खंडीत डावटा. तांकां पाद्र्यापान म्हणलें उडास ना. चवथो गी, व्हेरी गुड, 500. आणि फाल्यांच्या पयल्या वाचपांत इजाया प्रवादेच्या वाचपांत निमाण एक वाक्य आसा. निमाणें फाल्यां तुमी हर एकलें आयकूंक जाय सकाळीं. जी पोरजां हांवें म्हजे पासत रचल्या ती म्हजी स्तुती करतली, स्तुती परगडतली. म्हणा, जी पोरजां हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडतली. स्तुती परगडतली. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. आमी हर एकली देवाची स्तुती वाक्यांनी करूंक आसाच. आणि त्या उद्देशानं आमकां ताणें रचला, पसला, एकदमच सांबाळला आणि शाबितायेन हे राती हांगासर आपोवन हाडला. वय की न्ही, वय की न्ही. तर बाबा बेन्नो, आमी त्या रचणाराची ती देवाची स्तुती करी जाय. वय मू कोणे पुरा करी जाय, कोणे पुरा करी जाय. कीर्तन 150 वोळ सांगता. कीर्तन 150 वोळ सांगता. कितें सांगता? हर एक जिवी, हर एक प्राणी रचणाराची, सर्वेस्पराची स्तुती करूंक. प्रेज द लॉर्ड. आमी खंयची प्राणी? उलयना जाल्यार मुख प्राणी. आमी मनुष्य प्राणी न्ही गे. वय मू आमी प्राणींत थोडे पटी प्राणीवर पास्ट करता. तरी केदाळे पाद्र्यापण सांगचे आसा आमी मूक प्राणी न्ही, आमी उलोवचे प्राणी म्हणून. ता देखून हर एकल्यानी बाबा भयणो देवाची स्तुती करूंक जाय. त्या देखून कीर्तनां सांगलां. आतां म्हजे आनी एक सवाल, केदाळा पुरो आमी स्तुती करूंक जाय? जिवितांत संतोष आसतना मात्र गी. थोडी वय वय खंय, वय खंय घुमटे हलयतात पळय. केदाळ आमी स्तुती करूंक जाय? हा, सान पावलून तेसोलोनिका बरयल्या पयल्या पत्रान 5वी वोळ 5:18 वोळ सांगता, सर्व गडितांनी देवाक करगां दिया, देवाक तितलेंच जाय. म्हणा, सर्व गडितांनी देवाक करगां दिया. हांव सेमिनारीक भरती जावचे पयले आमच्या फिरगेजीन बरे कॅरिझमॅटीक ब्रदर थोडे पाद्र्यापण येताले आनी ते रितीने वेळा सांगताले, म्हजी व्हडली माय मरण पावली, प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या भुरग्याक एक्सिडेंट जाले, प्रेज द लॉर्ड. हांव चिंतलो वकोलो पिसोगी म्हणून. भुरग्याक एक्सिडेंट जाला, कुटुंबान मरण जाला, प्रेज द लॉर्ड म्हणून. तकली समायका म्हणून. पूण मागीर म्हाका कळ्ळें, सेमिनारींत बायबल स्टडी करता आसतना हें वाक्य म्हणलें, गुंड्यान हांव नियाळ करूंक गेलो, सर्व गडितांनी सर्वेस्पराक हरसिया. ताच्या उपरांत म्हज्या कुटुंबांत मरण जाल्ल्या वेळार हांवें देवाक करगां दिल्यान. तुमच्या कुटुंबांत मरण जावनात गे? हा, कालें करूंक जाय, कालें करूंक जाय. व्हडल्यान दिनाकात, पूण काळजांत म्हणून दिया. व्हडल्यान जाल्यार म्हाकाय म्हणलें आसा. म्हजी भयण सरले आनी भयण सरल्या वेळार मिलारी गरजेंत मरण दवरन मीस पटयतना आखरेक हांवें आज हांव देवाक करगां दिता म्हळें. मीस जाल्या परत दोगां थंय घेवन म्हणाली, खाले तुजी मूत म्हण हें जाल्ली गी, खाले सेरबेर जाल्लो गी, टेन्शनार म्हणाली. समजलो म्हळें हांवें. हांव कितें म्हणटा म्हळ्यार, देवाचें उतर कोण सारकें समजता, नियाळता आनी तो वळू आमकां देवाचे खुशे प्रकार आमचे जिबीत बांद नाडूंक आमकां वाट
मेळटा बाबा भयणो. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. तर बाबा भयणो आमी कोणाची स्तुती करूंक जाय? देवाची न्ही गी. गॉड द फादर, गॉड द सन अँड गॉड द होली स्पिरिट. एक देव, ते एक जण. काले फादर कन्फ्युजन करून घालता आता. एक देव, तांची आमी स्तुती करूंक जाय. कित्याक? प्रेज. ते कित्याक तांची स्तुती करचे म्हळ्यार दे आर पावरफुल. ते जावन आसत शक्तिवंत. दुसरें आर रायचियस. ते जावन आसात नितीवंत. ताचे उपरांत एबल. ते जावन आसात सर्व शक्तीन भरलेले. असाध्य म्हणलें कितेंच ना. एबल. तांकां सकट संगत्यो करूंक साध्य आसा. ताच्या उपरांत इन्फिनेट. इन्फिनेट म्हळ्यार अगणित, अपरमीत, स्ट्रॉंग, बळवंत आनी एवरलास्टिंग, सासनीक आनी शाश्वत. प्रेज म्हळ्यार पावरफुल, रायचियस, एबल, इन्फिनेट, स्ट्रॉंग अँड एवरीथींग. ह्यो संगत्यो देवातय ताच्या कुटुंबातय मात्र आसात. आय एम नॉट एबल फॉर एवरीथींग. त्या देखून म्हाका तुमी प्रेज करचे म्हणना. डेफिनेटली आतां ब्रदर हांगासर आसलो 2 घंटे. ही इज ऑल्सो नॉट एबल इफ आय एम नॉट मिस्टेकन. ब्रदर धांवडोन येत कितें म्हाका न्ही. देव मात्र. त्या देखून बाबा भयणो आमी देवाक, एका निजा देवाक मात्र प्रेज करूंक जाय, ताची स्तुती करूंक जाय. त्या देखून जायते फावटी कितें घडटा म्हळ्यार ह्या संवसारीक जेजूच्या काळार आसले देवाची स्तुती करच्या बदलाक आमी व्यक्तीची स्तुती करता. त्या व्यक्ती फाटल्यान आमी धांवन वेता. बाबा भयणो हें सारकें न्हय. आमकां इतली समजुनी मेळ्ळ्या आमी एका निजा देवाक हरसूंक जाय, ताची स्तुती करूंक जाय, ताचो मोग करूंक जाय. तुमीच म्हळें देवान आमकां रचलें त्या उद्देशा खातीर ताची स्तुती करूंक, ताचो मोग करूंक, ताचे संगत जिवंक, ताका लाभ दिवन जिवंक. इतलें कळीत आसुनी आमी मनशाच्या फाटल्यान धांवता न्हय गी. हें सारकें गी. न्हीद आयल्या. उठा उठा. न्हिदा नाका गे. त्या देखून बाबा भयणो आज तुमी इतल्या व्हडा संख्येन हांगासर आयल्यात. आज तुमकां सबारांक बरेंपण जातलें, पिडा गूण जातली, सवकासाय मेळटली. खंडीत मेळटा. कोणा वरवीं मेळटा? जेजू वरवीं न्ही. जेजू थावन मेळटा. पूण कशें तुमकां मेळटा? हांवें हांगासर मागले वरवीं गी. म्हज्या पयल्या आयल्या, म्हज्या उपरांत आयल्यांनी मागले वरवीं गी. त्या देखून केन्नाच मिस्टेक करनाकात बाबा भयणो. पवित्र पुस्तकां सांगला मार्कस वांजेल अध्याय 5 30 आनी 34 वळ. दुवे तुज्या बाबार्थान तुका बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. बाबा भयणो तुमी आज बाबार्थ दवरन मागता जाल्यार, बाबार्थान देवाची स्तुती करता जाल्यार तुमी बरेंपण आपणायतल्यात. नाल कशें आयल्यात तशेंच वेतल्यात. नो. त्या देखून उडा आसतो वरा आमी ताची स्तुती करूंक जाय. तुमी पक्षिकरे येजे जाल्यार थोडी उडुपीतून आयल्यात, थोडी खोड्याळतून आयल्यात, थोडी किन्नीगोळीतून आयल्यात. आनी थंय जंक्शनार सायन पोस्टात बोर्ड आसात. पक्षिकेरेगे दारी. किन्नीगोळीतून पक्षिकेरेगे दारी. कोणाक वाट कळीत ना बोर्ड पळयतात. आतां गूगल मॅप घालून येतात ते सेकंडरी. पूण जाल्यार तुमी थंयसर सायन पोस्ट पळयतात. वय मो वय गे न्ही. आनी तो सायन पोस्ट पक्षिकेरेगे म्हणून बोर्ड आसले कडेन थंयत रावल्यार तुमी पक्षिकेरे पावतात. ते थंयत बोबोड आयल्यार मागीर खंय वेतात? थंयत तुमची नायट विजील जाता. त्या देखून तो सायन पोस्ट पळयल्या उपरांत खंय दाखयता त्या कुशीन आमी समकजे. आनी त्या वाटेन आमी आयल्यार ह्या पुणशेताक पावता आनी हांगाची सोबाय आमी अनुभव करता. आनी हांगासर लोकां सांगता देवाक हरसूंक तुमकां आनी म्हाका भाग मेळ्ळा. जर तो सायन पोस्ट तो बोर्ड पळोवन थंयत रावले जाल्यार तेंत पक्षिकेरेक चिंतून आमी थंयच आमचो वेळ करचीत. हांव एक ल्हानशें भुरगें बाबा भयणो हांगा ल्हानशें भुरगें हाडून येवना तुमी. एक ल्हानशें भुरगें तुमच्या घरा रातीचें मस्त रडता जाल्यार तुमी खाली करतात. आतां मोबायल दितात. खंडीत कार्टून गे. पयलें खाली करतले तुमी थोड्या वर्सां पयलें त्या भुरग्याक हांडीर घेवन हातान घेवन भायर व्हरतल्यात
आणि अळे पुता चंदमामा दाखयनातल्यात गी हांगा आसतले भुरगे चंदमामा डायरेक्ट पळयना फस्ट तुमचें तोंड पळयता आळे हांगा आसा हात पळयता हातांत हांव बोट पळयता बोट उतरून मुखार पळयल्यार मात्र चंदमामाची सोबाय मेळटा तोबळ भुरगें रडचें रावयता आनी संतोश पावता जर तुमचें तोंड पळोवन तुमचो हात पळोवन बोट पळोवन परतें फाटी येता जाल्यार ते भुरगें काय करता रडणें कंटिन्यू करता त्या देखून त्या भुरग्यान रडचें रावयचें जाल्यार बाबा बेन नो आमचें मुखामोळ पळोवन आमचो हात पळोवन आमचें बोट पळोवन बोट उतरोवन वयर पळयल्यार चंदमामाची सोबाय मेळटा नाजाल्यार भुरगें रडून रावता सुकण्यांक तुमी पळयलां की सुकणीं उबोवन वेतात सोलून वेतात न्ही कोणें म्हळें वचनात म्हणून खालें हांगा आयल्या उपरांत पुराय विसरल्यात की तुमी जेजूक तूं सुकणीं सोलोवन येतात आनी तुमी सोलोवन येतात ती उबोवन येतात पळय मग सुकणीं उबोवन वचून पुरो जातना खंय बसतात रुखार वा रुखाच्या फांट्यार सगळे रुखार बसूंक जाता एका रुखाच्या फांट्यार बसतात वय मग प्रेज द लॉर्ड सर्व घडी ताणें देवा गर्गंदिया म्हणयात प्रेज द लॉर्ड आतां सुकणें पुरो जालें पाकाट्यां पुरो जालें वचून एका पांट्यार बसता पूण तो पांटो वारें येतना मोडटा जाल्यार ताचो बरवसो ताची फातयेनी पांट्यार आसता की ताच्या पाकाट्यार आसता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सुकण्याक समेत कळीत आसा बाबा बेनो म्हजी फातयेनी म्हज्या पाकाट्यार आसा जे न्हय त्या रुखाच्या पांट्यार त्या देखून वारें येताना सुकणें धांवता पांटो मारतानाय धांवता तर बाबा बेनो इतले तुमकां दाखले दिल्या उपरांत उडासन दवरा आज तुमी म्हजेर पातयेवन आयल्यात गी मागीर कोणाचेर म्हजेर तुमी पातयेवन आयल्यार बाबा बेनो तशेंच वेतल्यात जेजूचेर जेजूच्या उतराचेर जेजूच्या सक्तेचेर ताच्या समर्थेचेर पातयेनी दवरना आयल्यार तुमी हर एकली बरी भलायकी मोतीचें समाधान घेवन वेतल्यात नाजाल्यार म्हाका पळोवन म्हज्या सांगात हांसून तुमी वेतल्यात तात्कालीक संतोश मेळटलो हांव इल्लें बरें उलयलो वा थोड्यांक न्हीद आडयली अशें चिंतून व्हडली बरें जालें व्हडली न्हीद आडयली अशें चिंतून तुमी वेतल्यात पूण जर तर तुमी जेजूचेर जेजूच्या उतराचेर पातयेनी दवरून आयल्यार बाबा बेनो तुमी सावकासाय जोडून वेतल्यात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया यू कॅन नॉट लिव्ह विदाउट युअर हार्ट एम आय रायट तुमचें काळीज नासतना तुमकां जिवंक साध्य आसा गी ना व्हेरी गुड काळीज आसले बरी दोळो नासतना एका दोळ्यान जिवंक जाता दोनी दोळे ना जाल्यार जाता किडनी ना जाल्यार डावटा न्ही एक थोड्यांची किडनी हांगा जाता बाबा बेनो कुडीचे खंयचे विश्वे वा भाग ना जाल्यार जिवंक जातात पूण काळीज ना जाल्यार बिलकुल ना इन द सेम वे यू कॅन नॉट लिव्ह विदाउट गॉड आमकां देवाच्या हाजरेवेने देवाच्या अनभोगावेने ह्या संवसारी एकच एक मिनीट जिवंक असाध्य बाबा बेनो एकलो नास्तीक म्हणूंक पुरो देव मेला देव ना तो कितले म्हळ्यार भितरल्या भितर देव आसा म्हणपात येता तो कितलेंय बरोवंक पुरो कितलेंय सांगूंक पुरो कितलेंय देवाक धांपून दवरूंक पुरो ताच्या अंतस्करणा भितर रसल्या रसनाराक तो विसरना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कीर्तनगार सांगता जो कोण देव ना म्हणटा तो पिसो हांव म्हणो ना कीर्तनगार सांगता त्या देखून बाबा बेनो आमी देवाच्या हजरेत आसूंक जाय मगचे न्हू आज जायते पोटी आमकां कितें जालां म्हळ्यार देव कोण जाला ह्या संवसारी जियेत आसतना सबारांक सबार जण देव जाल्या त्या देखून घडये घडये वचून ताका नमस्कार करतात तोच तूं देव म्हूण जाला थोड्यांक दुडू देव जाला थोड्यांक तांचें शिकप देव जाला थोड्यांक तांचो हांकर्स देव जाला थोड्यांक तांची आस्त बदीक देव जाला त्या देखून देव देगेर रावला उरल्यो संगत्यो मुखार रावल्यात त्या देखून मनीस कुडीची गटाय जोड आसा आत्मी गटाय उणी जाल्या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सबारांच्या जिवितांत कुडीची गटाय मेळ्ळ्या बाबा बेन दाटे मोठे जाल्यात म्हजे बरी बरें खावंक मेळटा
बारीक जाल्यार मोठो जावं कितें जाता, मोठो जाल्यार बारीक जावं की वखतात आजकाल. त्या देखून कुडीक जाय जाल्ले बरी आमकां मेळटा, खंय गेल्यार मेळटा कुडीक खाण. पूण आत्मीक गटाय आज उणी जाल्या. त्या देखून बाबा भयणो, मनुष्य जिवीत आज नाचाच्या वाटेन आसा. होजैया प्रवादी अबस्वर 4:26 सांगता, गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हज्या परजेचो नाश जाता. गिन्यानाच्या आबाक, आबाक न्ही, व्हडली माय, गिन्यानाच्या अभावा वरवीं, द लॅक ऑफ डिवायन नॉलेज, उडा आसतो बरा, देवाच्या उतराची जाणवाय उणी जाल्ले वरवीं आज मनीस आत्मीक रितीन कश्टून आसा. त्या देखून बाबा भयणो, आमी आत्मीक रितीन बळवंत जावंक जाय. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. दोगा तरणाट्याची काणी सांगता, ऐका बरें कन, बारी बरी काणी. तुमकां काणी लायक गे, न्हीद येतना पुराय लायक तुमकां. दोग जाण तरणाटे बऱ्या कामार आसतले, काल्यार आसतले. व्हेरी गुड. वडूल ब्रदर तुमकां देवाचें उतर सांगतलो न्ही, हांव दुसरें सांगता. अच्छा, मदें मदें देवाचें उतर घालता, जायत की. कोरोना आयिल्लें, लॉकडावन जालें, बरें काम बंद जालें. काल जालें, तें सांग, काम बंद जालें म्हण नाका, बरें काम बंद जालें. ताच्या उपरांत कितें करचें, भायर वचूंक जायना. त्या देखून हे दोगी तरणाटे चिंतात. पयलो एकलो तरणाटो चिंता, हांव खंय म्हणी एका धनयाच्या हितलांत वचून कुली काम करता. बरें काम सोडटा, वचूंक जायना, हांव हितलांत हे कुली काम करता. त्या देखून एकलो तरणाटो लॉकडावन जाले सुरवेर एका धनयाक मेळटा आनी धनया लागीं सांगता, धनया म्हाका थोडे तेंप तुज्या हितलांत काम करूंक म्हाका अवकाश दी. आनी तो सावकार धनी म्हणटा, ये एक मोडू वा कोयती काणगे वा गरगास काणगे, वस म्हज्या हितलाक रूख कातर, टिंबराचें काम रूख कातर. आनी अशें वचून तो रूख कातरता. ताका रुखा फाटल्यान मजुरी मेळटा. ताका मजुरी उणी करना. एक रूख कातर इतली मजुरी म्हण तो धनी फिक्स करता, त्याच प्रकार मेळटा. 1 म्हयनो तो काम करून आसा, तो हॅप्पी आसा, संतोषान आसा. आनी तो कामाक गेल्ले पळोवन शेजारचो आनी एकलो तरणाटो ताचे सांगता, 1 म्हयन्या उपरांत काम करूंक येता. आनी तोय धनयाक मेळटा, म्हाका एक काम दी म्हणटा. आनी धनी तशेंच वच, ताचे सांगता, तूंय वच, तुजें मोडू, तुजें गरगास, तुजें कोयते काणगेन वच आनी रूख कातरून घाल, तुका मजुरी दिता. आनी दोगी जण वेतात. दोगी जण वचून रुखाचे कातरचें काम करतात. पयलें गेल्लो दिसाक 25 रूख कातरता. 1 म्हयन्या उपरांत गेल्लो एका दिसाक 40 रूख कातरून घालता. आनी मजुरी पयल्याच्या वरणी दुसऱ्या तरणाट्याक चड मेळटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी ह्या संदर्भार पयलो तरणाटो इल्लो मसोर पावता ह्या दुसऱ्या तरणाट्या लागीं. मात्र न्ही, तो चिंता, तो धनी, तो सावकार म्हाका मोग करिना, म्हाका उणो सांबाळ दिता, ताका चड दिता. त्या देखून ते दोगी सांगता, बसतात आनी उलयतात. अळे सायबा, हांव 1 म्हयन्या पयलें आयलां, इतली बरी करून सेवा करता, काम करता, म्हाका मजुरी उणी, तुका चड, विशय कितें? ताका तो म्हणलो, अळे सायबा, तुवें कितले रूख कातरले? 25. तुवें कितले कातरले? हांव 40. हें कशें तुका साध्य जालें 40 कातरूंक? आमी एकाच टायमार येता, एकाच वेळार पाटी वेता. अळे सायबा, आयक, तूं सकाळीं तुजें मोडू, तूं गरगस घेवन येताय आनी तुजें काम सुरू करताय. व्हेरी गुड. हांव तशें न्ही, हांव येता आनी एक रूख कातरून घालता, इल्लो विराम घेता, म्हजें मोडू बरें करून पासता, परत्याक येवन कातरता. आनी एक रूख कातरून घालता, परत्याक विराम घेता, मोडू पासता आनी म्हजें काम करता. त्या देखून म्हजें रूख फटाफट कातरूंक म्हाका सलीस जाता. प्रेज द लॉर्ड. आतां लिसांव कितें? हांव आनी तुमी बाबा भयणो ह्या संवसारी आमच्या कुटुंबांत आनी थंय हांगा म्हणून 1000 राठावळींनी भरून आसाव. आनी अशें आमी इतले बिजी आसाव की इल्लो विरामूय आमकां मेळना. त्या देखून ही काणी दोगा त्या इश्टांची आमकां सांगता की 1000 राठावळी मदीं थोडो विराम आमी घेजे. आमच्या आत्म्या पासत, आमच्या बऱ्या भलायके पासत, आमच्या कुटुंबा पासत, म्हज्या देवा पासत, देवाक आयकोवच्याक पासत. जर बाबा भयणो हांव आनी तुमी म्हज्या इतल्या बिजी राठावळींत ती थोडो वेळ विराम घेवन म्हज्या आत्म्यातय, म्हज्या देवातय वेळ करचिना जाल्यार म्हजी परिस्थिती तशी जातली बाबा भयणो. म्हजी बरी भलायकी हांव वगडयतलो. त्या देखून आमी हर एकल्यान जागृत आसूंक जाय.
आमी वेळ देवा सांगता खुर्सूंक आमी तयार आसूंक जाय. आनी आज हो वेळ तुमी हांगासर खुर्सूंक आयल्यात, देव तुमचेर आशिर्वादां वयर आशिर्वादां धाडटलो. आयल्या वार एक मोबायलार मेसेज पळयली, ती अशी आसा, इट इज बेटर टू वेस्ट फ्यू मिनिट्स और फ्यू सेकंड्स इन लायफ दॅन टू लूज अ प्रेशियस लायफ इन फ्यू सेकंड्स. कोंकणीन सांगचें जाल्यार जिवितांत मनशान थोडीं सेकंडां वा मिनटां ओगडायल्यार भोव बरें वा वाजबी, बागर न्हय मनशान थोड्या सेकंडांनी जिवीत ओगडावचें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. भाव भयणो, आजकाल आमची भाव भयणी कितलें काम करतात, दिसाचें काम करतात, पावनांतल्या रातीचें काम करतात, कुटुंबा खातीर, भुरग्यां खातीर, इगर्जमते खातीर अशें काम करून भाव भयणो जायत्या जाणांनी आपणाचें समाधान वगडायलां, सबारांनी भलायकी वगडायल्या, सबाराचे संबंध वगडायल्यात आनी तुटल्यात, सबारा मध्ये दुबाव समेत वाडयला, निमाणे जीव ओगडायल्ले घडीत आसात. त्या देखून बाबा भयणो, जिवितांत थोडो वेळ आमी आमच्या भलायके पासून वेस्ट करीजे, म्हणजे सोम्यातय तो आमी विबाडूंक जाय. आमकां तो दिसोंक पुरो आज ही सगळी रात आमी मागणें करूंक आयल्या, थोडी सांगूंक पुरो तुमकां काम ना, घरा सुशेगाद न्हिदचें आनी सकाळीं उठून एक सकाळींची भेटयल्यार पावनांगी म्हणून. बाबा भयणो, पावता की ना तें आमकां सोडलें. म्हज्या देवा ते म्हजो संबंद कसो आसा, म्हाका स्वतंत्र आसा. त्या देखून हर एकल्या पवित्र स्नाना वेळार ती थोडे मिसां मेळना. खंयचे ते ह्या जाकी प्रवादी आनी रयाळ मिसां मेळना. त्या देखून म्हज्या जेजूक आराधन करूंक केदाळ जाय म्हाका करियेत. त्या देखून म्हाका कोणाची परवानगी गरज ना. त्या देखून तुमी त्या उद्देशान हांगासर आयल्यात आनी देवाक हरसूच्याक ताका आराधन करच्याक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून बाबा भयणो, आमच्या जिवा खातीर, आमच्या बऱ्या भलायके खातीर, आमच्या आंतरीक समाधाना खातीर आमी थोडी मिनटां सोम्या मुखार करसूंक जाय आनी तूं आमकां बरेंपण मेळटा. बाबा भयणो, आमी जेजू सरशी मागोवंक येतना एक गरजेची संगत उडासन दवरचें. आमी कोणूच ह्या संवसाराचे न्हय, आमी कोणूच कितलीं जाणां ह्या संवसाराचे हात वयर गेला न्हय, पूण आमी संवसाराची वयी तात्कालीक, नाजाल्यार संवसार रावूंक जायना. वी आर नॉट परमनंट, तात्कालीक, टेम्पररी. पूण बाबा भयणो, आमी शाश्वत सर्गीचे नागरीक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमी जल्मातानाच सर्गीचो पासपोर्ट घेवन आयल्या. तुमचो पासपोर्ट खंय आसा सर्गीचो? घरा दवरला मू सिस्टर? खंय आसा? कॉन्वेंटांत खंय घरा आसा? विजा मागीर मेळची. आतां पळया, अमेरिका वचोचें जाल्यार पयले विजा गी पासपोर्ट जायचे. करेक्ट. सर्गी वचोचें जाल्यार पासपोर्ट पयलें जायचे. पासपोर्ट आमी जल्मातानाच घेवन येता, विजा मागीर मेळची. आतां विचार नाका तुमकां केदाळ मेळटा गे म्हणून. आतां टॉक जाता म्हणसर मेळचें नाका, मागीर मेळल्यार व्हडली. त्या देखून बाबा भयणो, हर एकल्या कडेन सर्गीच्या राजाचो पासपोर्ट आसा, तो सांबाळूंक जाय. तो जावन आसा भावार्थ. भावार्थ बाबा भयणो, एका निजा देवा थंय हांवें दवरचो भावार्थ सर्गीच्या राजाचो म्हजो आनी तुमचो पासपोर्ट. जर आमी भावार्थ सांगता, पासपोर्ट वगडायता, मागीर विजा आयल्यार बरें न्हय, हांगात संवसाराचे आमी. त्या देखून बाबा भयणो, आमी सर्गीच्या राजाक वचूंक आसा. त्या देखून सांत पावलो कोलोसेकाराक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 वाक्या 1 आनी 2 अशें म्हणटा, क्रिस्त सांगता, जर तुमी जिवंत जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. खंयच्यो वस्तू? सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रेगा. संवसारी वस्तूंक गमान दिनासतना सर्गीच्या वस्तूक चड मोन दिया. प्रेज द लॉर्ड. सांत पावलो सांगता, सर्गीच्या राजा खातीर समाधान, सोसणीकाय, मायामोग, बक्षाने ह्यो वस्तू बाबा भयणो सर्गीच्या राजावरच्यो त्यो वस्तू नाही. आमी हांगासर ह्या मातयेंत ह्या मनशा सांगाता जोडुल्लें, बगार देवाच्या राजातावन, देवाच्या गोपातावन मेळिल्लें हें समाधान आमी व्हरूंक आसा. त्या देखून आमी संवसारांतावन मेकळे रावूंक शिकचे. आमी कशें रावूंक शिकचे? आमी हर एकली संवसारांत जिवंक आसा. एक दीस आमी मेकळे जातले, ते आमी मेकळे जावचे न्ही, देवान आमकां मेकळे करचें.
प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. देवान आमकां एक दीस संवसारांतून मेकळें करूंक आसतलेंच हर एकल्यांक, पूण ताच्या मदें आमी संवसारांतून थोड्यो घडयो मेकळे रावूंक जाय. कशें रावचें? रावंक साध्य आसा की ना? सांगा कशें? भुरगे पळय मारतात आसा खंय? तुमी दूद आनी उदक पळयलां गी? तुमी दुदाक उदक घालां गी? दुसऱ्यांक दिताना घालां वय मू? कितल्यो फोटी मारतात. बेजार करनाका तशें म्हळ्यार जायत की हें कोणाक ओको दिवचे गो न्हीद येतल्यांक. उदक आनी दूद तुमचे समोर दवरता भावा भयणीनो. आतां उदक दुदाक घाल्यार वा दुदाक उदकाक घाल्यार पातळ जावचें कोणें? थोडे मांडोगर पितात. आनी एक फावट सांगता, दूद उदकाक वा उदक दुदाक भरसिल्यार पातळ जावचें कोणें? थोडे चिंतात हांवें उदक दुदाक घालूं ना, दुसऱ्याक घाललें आसा. फाटीं बसून चिंतात. टेन्शन करनाकात. पास्कांचे बेस्त मुग्ध मागीर पळया. तुमी म्हणटात बाबा भयणीनो दूद पातळ जाता. करेक्ट. आतां कोण जिखता हांगासर, उदक गी दूद? उदक म्हणटा हे बे तूं कालें दुदा, तुका कॅपेसिटीच ना. तूं म्हजे वट बरसल्यार तूं चलवताय, हांव तुजे वट बरसल्यार तूं चलवताय. तूं कालें, तुका कॅपेसिटी ना, तूं चलवताय हे बे म्हणटा. आतां दुदाक मस्त बेजार. कितलें बेजार म्हळ्यार दूद चिंता हर एक पोटी हर एकली दुदाक म्हाका व्हरतात, पूण म्हाका एक गेलोवंक सोडिनात न्ही म्हणून. आतां तुमी दुदाक गेलोवंक उदका मुखार कसलो उपाय दितात? त्या दुदान विन्न जायचें उदका मुखार. त्या दुदान इल्लो त्याग करीचे, इल्लो सॅक्रिफायस करीचे. कशें? दुदान एक निचव करीचे. हे उदका तुका शिकयता राव. आज एक दीस तुज्या सांगात हांव रावना, हांव तुज्या तोन पयस रावता. कालें येवन दी कम. ओके, हांव कालें येवन कितें जावं दी, हांव पयस रावता. दूद कितें जाता? दही जाता. दूद फुडटा, दूद गिटें जाता. ताच्या उपरांत दूद व्हरून उदका घाला. कोण चलवता? कोण चलवता? उदक चलवता. दूद गिटें जालें उपेता. उदक चलवता वय की न्ही? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर बाबा बेन्नो, ह्या संसार म्हणल्यार उदकांत आमकां देवान दिलें दुदा बरीत जिवीत आमी हर एक फावटी मिक्स करून जियेता. त्या देखून देवान आमकां दिल्ली आत्मी गटाई आमी वगडायता. त्या देखून दीस पडटे थोड्यो घडयो म्हणी आमी सांगूंक जाय, हे संवसारा हांव तुजे तोन मेकळो रावता, हांव तुजे तोन पयस रावता, हांव इल्लो घट जाता. हांव तुजे सांगता जियेल्ले वरवीं अस्कस जाला. थाळणे वयर थाळण्यो येतात, तेंतेसांव येतात, पातकां करूं म्हाका ते उमेद मेळटा. त्या देखून हांव पयस रावता. जेजून करूं नये बाबा बेन्नो. जेजू वरविंगड सुवातेक रातचें गेलो. लोकां सांगता आसलो, पिडेस्त सांगता आसलो, गरजेवंत सांगता आसलो, शिसा सांगता आसलो, संवसारार आसलो आनी सगळें त्याग करन थोडो वेळ देवा सांगता कुर्सूंक वेता. त्या देखून बाबा बेन्नो, हांवें संवसारांत चलवंक नजो, संवसारान म्हाका चलवंक सोडूंक नजो, हांवें धैर्यान बरोवंक जाय. आनी ह्या संदर्भार देवाची दैवीक सकत आमकां उगडासक येता. आतां थोड्यांची सकत इल्ली उणी जाल्ली बरी दिसता, थोड्यांची तोंडां सकयल गेल्यांत. ब्रदर सायमन एक इंजेक्शन दिया पळया. Yes, yeah. येस, एकडे उबे रावा. Praise the Lord. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. उबे रावा. इंजेक्शन अर्गा जेजू, उबे रावा. जेसू, होगलाब जेसू, महिमा जेजू, महिमा जेसू, स्तुती जेजू, स्तुती जेसू. आता उभं राहा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. थाळी पेटून ಇರುವವನ
ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. हळी भेटून आमचा समय आमच्यामध्ये असा या समयाच्या उतर ऐकून आम्ही संतोष पावल्या त्यापासून आमचं तळी फुटून समय स्तुती करूया त्याचे आराधन करूया. ही रात आमची ही रात जागरण करून समय खातीर समर्पिया. तोच समय आमकां आदार आनी कृपा दितलो बेसांव भरतलो. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾರಕು ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಮುಳುಗುವ ದೋಣಿಯ ರಕ್ಷಿಸಿದೆ, ಸಾಗರಕು ಒಡೆಯನೆಂದು ನೀ ಸಾರಿದೆ. ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಭೂಮಂಡಲ ಕೈಯಲ್ಲಿ ಹಿಡಿದವನೇ, ಜೊತೆಯಿರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ. ಜೊತೆಯಿರು ಈ ಪಯಣದಿ ಓ ಕರ್ತನೆ. ಇರುವವನು ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನ ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನಾತ್ಮ ನೀನು ನನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ताळयो कष्टांत अक्कंत नसलेल्या वेळा, विविध नसतांक वळख जाल्ल्या वेळा, सोम्याक उलो मारलेल्या वेळा सोम्या आमकां आदार दिता. दर्यांत बुडोवन जिविताच्या त्या वळवळ्यांत आसतना पेद्रोन सोम्या उलो मारलो आनी सोम्यान ताका हात दिवन उखललो. तेच परी सोमी आमकां हात दिवन उखलता आनी सांबाळटा. ताची स्तुती करच्यान, ताका आराधन करच्यान, जागरणावर मागणे करच्यान सोमी आमचो हात धरून उखलता आनी सांबाळता. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ಓ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲಿನ ತೀರದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನನ್ನೇ ಮೊರೆಯಿಡುವೆ ರಕ್ಷಕ. ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ನಿ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ, ನಿ ಕಷ್ಟದ ಕಡಲನು ದಾಟಿಸಬಾ. ಇರುವವನು ಇರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗಿತ್ತೆಯ. ಇರುವವನಾಗಿರುವಾತ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯ. ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನನ್ನ ಜೀವ ನಿನಗಿತ್ತೆಯ. ತಾಳಿಯೋ ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯುನ
ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು ನೀರಿನ ಮೇಲಿನ ಗುಳ್ಳೆಯು ನಾ ಕ್ಷಣಿಕನ ನಿರಂತರ ನಿನ ರಕ್ಷೆಯು ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕಿರಿದಾದ ದಾರಿಯ ಪಯಣಿಗನ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣ ಒಂಬೆಳಕು ಕಿರಣವಾಗು ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣದ ಒಂಬೆಳಕ ಕಿರಣವಾಗು ಇರುವಾನ ನೀನು ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ನಿನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆಯ ಇರುವಾತನೇನೋ ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನು ಇರುವಾತನೇನೋ ನನ್ನ ಕೈ ಹಿಡಿದು ನಡೆಸುವೆಯಾ ನನ್ನ ಜೀವ ನನ್ನ ಆತ್ಮ ನೀನೋ ನನ್ನ ಜೀವ ನನಗೀತೆ आमचा समय आमच्या मार्गास याचा मी स्तुती करूया आराधना करूया येशूवे जीसस हालेलुया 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 तालियों तालियों Admizan Hallelujah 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 Nirantar Hallelujah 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 Ula mara samya Hallelujah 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 Erga Jesu grab Jesu uji Jesu आराधन Jesu शैतान बल बल नलई हर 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 तुझी स्तुति करता हूँ मैं तुझे आराधन करता हूँ तुझे दिन वास्ता तू भगवंत का कुलदास संस्तो को दे हमारी अगला आशीर्वाद करता है इजा ग्रहण करो तुझी स्तुति को हमको कृपा लाभाई तुझी संगत लाभाई देवा पवित्र निर्मल शैतान बल नलई हर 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 यीशु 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 चीज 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 हर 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 शैतान नलई हर हर यीशु जेसु जेसु हालेलुया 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 praise the Lord praise the Lord hallelujah hallelujah Hallelujah. Thank you, Father. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. सर्गेचो बाप आयिल्ले बरे बगले म्हाका आनी जायचे सामकें अशें ह्या राती हांव तसो पूत आहले बरे बसा देवान ह्या पदरापाक इतली सकत दिली आगे हांव देवाक अर्गां दिता हांवें मागचें तितलो ना जाल्यार इल्लोसो चड ताळो दी देवा म्हणून तुमच्या संगत मारूंक न्ही इस्कलांत मारूंक भुरग्यां सांगाचा कितें जावं दी न्ही सुटली की तुमी काले म्हणून जालें म्हाका न्हीद येवना म्हणून जालें न्हीद येवना न्ही प्रेज द लॉर्ड हालेलुया Hallelujah. बाबा बेनो आयच्या ह्या नायट विजलाच्या बॅनरार एक बरोवन आसतलें शांती पासत मागणें कोणा पासत शांती पासत कोण गे शांती पासत मागणें म्हणाले शांती समाधान नाही गे तुमच्या शांती पासत मागा पूण शांती पासत समाधाना खातीर आमी मागोवंक आसा ह्या वेळार आमी शांती समाधाना पासत मागोवंक आयल्या बाबा भयणो एक घडी बरी आमकांच आमी एक सवाल विचारया म्हजे थंय शांत समाधान आसा गी कोणी उलयनात ना म्हण नाकात आसा पूण उणें आसा न्ही गे आमचे थंय शांत समाधान उणें आसा जर आमचे थंय बाबा भयणो हें शांत समाधान ना जाल्यार कशें म्हज्या कुटुंबांतल्या सांद्याक हांवें दिवचें म्हज्या शेजारचें कशें दिवचें म्हज्या पेल्याक हांवें कशें दिवचें
त्या देखून आज आमी शांती पासोद समाधाना पासोद मागता आसतना पयले आमी मागया म्हज्या आंतरीक शांत समाधाना पासोद. विविध रितीने आमी डिस्टर्ब जाल्या. प्रस्तुत ह्या परिसरांत समाजांत आमच्या राष्ट्रांत चलून आसच्या राजकीय ह्या परिस्थिती विशयान मनीस मनशाक आज पळोवंक शकना. राष्ट्राचेर झुजता आनी अशें आमी आमचें समाधान वगडावनूच आसा. ताका देखून भाव भयणो पयले आमी आमचें समाधान सांबाळूंक जेजू लागीं मागया. जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो शांती समाधानाचो कुंवर जावन आणि या संवसारी ताणें शांती समाधानाची सुवार्ता प्रगट केली. खंयसर गेलो खंयसर रावलो हर एकल्याक ताणें शांत समाधान दिलें. जेजू खुर्सार मेलो जिवन जालो आनी पुनर्जीवन जालो. जेजू हर एकल्यांक दिश्टी पडलो. शांती तुमकां समाधान तुमकां म्हणालो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ताची हर एक उतरां बाबा बेनो शांती समाधानान भरलेली. पूण आज आमी इतल्या टेन्शनेर ती वाचताव. टेन्शनेर आमी प्रगट करताव. टेन्शनेर आमी नियळताव. त्या देखून आमचें तें शांती समाधान रुतां जायना. एक दीस एक वारें पावस येवन आसतना दर्यांत लारांय उसांबळ जाली आनी ह्या संदर्भार स्टार फिश म्हण तुमी आयकलां गी ते पुरो येवन चडताव हजारा वयर येवन त्या दर्याच्या तडीर रेवेर पडली आनी रेवेर तावन तांकां परत्या दर्या वचूंक जायना. उडतात वचूंक जायना. उदक फाटीं गेलां. आनी ह्या संदर्भार एकलो धाकटुलो भुरगो सांजेचे वा सकाळीचे म्हणजे सकाळीचे दिसता वारें आयिल्लें म्हाका गोत्तू ना. केदाळ आयिल्लें? हां सांजेर आयलें न्ही? आळे तेका गोत्ता. केदाळ आयलें सिस्टर? तुमचे सकाळी आयलें. ओके केदाळी जावन दी. मास्टली त्या तडीर आसली रेवेर आसली आनी ह्या संदर्भार हो भुरगो वॉकाक येताना पळयता मास्टली मरून आसा. मास्टली वद्दडता. मास्टलीचें शांत समाधान गेलां. एक मास्टली दर्या उडयता. एक दर उडय हजारा वयर मास्टली आसा. आनी ह्या संदर्भार आनी एक प्रायवंत जोडें तें लॉकडावना पयलीं रिटायर्ड जाल्यान तांचें वर्क फ्रॉम होम कुजनांत. ओके ती सांजेचें कालें करचें सकाळीं वॉकाक संजेरी वॉकाक बारीक जावंक न्ही टायमपास. आनी अशें दोगांय आब आनी व्हडली माय वॉकाक येताना वो भुरगो एक मास्टली घालून उडयता दर्याक. आनी व्हडली माय आनी आब म्हणटात आळे रे पुता तूं कालें करताय रे. दिसानागी माय तुका मास्टली मरून आसा कांड उडयता. वच पुता तूं घरा वच वेग्गी. हे तुज्यान जायना. इतली मास्टली हांगासर रास पडल्या. तूं एक मास्टली उडयतना कितली मास्टली मरतात काळोख जाता रे. वच. तो वचना. तो परत्याक एक मास्टली काडटा आनी उडयता आनी म्हणटा आळे गे माय पळय ती मास्टली बदलोली हांगा शिंये आयली आतां पळय उपेता. बाबा बेन्नो आमचो जेजू ह्या संवसारी आयिल्लो आमकां बदलूंक टू मेक अ डिफरन्स. आमचे बरी जियोंक न्ही. आमचे बरी खंतीन कश्टां जियोंक न्ही. बगार आमकां हर एकल्यांक आमचें जिवीत बदलोवंक आयिल्लो. त्या देखून बाबा बेन्नो आज म्हाका आनी तुमकां संवसार बदलूंक जायना. सगळ्यांक कळीत आसा जाता तुमकां संवसार बदलूंक. संवसारार शांती समाधान हाडूंक जाता सगळे संवसारार. पूण बाबा बेन्नो म्हजो संवसार बदलूंक म्हाका साध्य आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. कशें त्या भुरग्यान पळया सगळी मास्टली ताका वाचूंक जावना. एक कांड उडयतलो थोडी मास्टली म्हणून ताणें वाचयली. पूण बाबा बेन्नो म्हजो संवसार म्हजें कुटुंब म्हजो इश्ट म्हजी बायल म्हजी म्हळ्यार सांगचें आसलेचें टेन्शन जाता थोडे फावटी हांगा रेकॉर्ड केल्ले पळयतात बायल आसा गे म्हळ्यार तुमच्या नांवार सांगचें म्हजो घोव म्हजी भुरगीं म्हजो संवसार बाबा बेन्नो बदलूंक साध्य आसा. प्रेज द लॉर्ड. आसा गी ना? आसा गी ना? तर बाबा बेन्नो हांवें म्हज्या कुटुंबांत पयलें शांत समाधान रुतां करूचें जाल्यार पयलें म्हजें तें हांवें हें शांत समाधान रुतां करीचें. ताच्या उपरांत म्हज्या कुटुंबान आनी कुटुंबांतावन शेजारांतावन वाड्याक आनी अशें क्रमेन बाबा बेन्नो आमचे मरिपात सर्गेचो बाप सगळ्या संवसारार शांती समाधान करूंक शकतलो जर हांव म्हजें तें शांत समाधान सांबाळूंक सुकोन पडटा. दंड पेंड गाळू आळे तुमी म्हणलें हांवें सांगू ना नीव म्हणून
आमी हर एकले दंडपिंड जाता बाबा बेनो त्या देखून आमी जागृत आसूंक जाय एका फिरगेची दक्षें घडलें खंयची फिरगत विचार नाकात फाल्यां म्हाका सोदून येतात आनी गवळी परिशदेचें चुनावन जावचार आसलें आतां टेन्शन जाता म्हाका लागशिल्ले फिरगेची येतात कोण ना म्हणून आनी अशें थंयसर उपाध्यक्ष जावंक एकलो अत्रेगून आसलो राखून आसलो आनी ह्या संदर्भात त्या फिरगेचे लोक म्हणटा काले फादर आखाचें घराणें कुटुंब सांबाळूंक जायना वो फिरगस कशें सांबाळता आच्या घरा भितर आसल्या हाच्या बाई लेकांक दोगांक भुरग्यांक सांबाळूंक जायना हे 1000 वयर कुटुंबां आसात आनी थंयसर एक 2000-3000 लोक आसा आनी कशें सांबाळचे सत न्ही गे सत न्ही हांवें न्ही म्हणलें मा तुमी वय म्हणलें तातूंत फाल्यां आयल्यार तुमकां दाखयता तातूंत बाबा बेन न्हू म्हाका संवसार बदलूंक जायना पूण म्हजें कुटुंब बदलुवेत म्हजें जिवीत बदलुवेत आनी शांती समाधानाचें जिवीत जिवोवंक हांवें देवा लागीं मागोवंक जाय तातूंत बाबा बेन न्हू देवाचें आनी म्हजें चिंतप एकच न्ही देवाचें वाटो विचित्र तातूंत हांवें उगडासून दवरचें बाबा बेन न्हू मनीस चिंता तो गेल्यार वचूं दी आनी एकलो मेळटा वय मो आय पोंडा बोड बुकरी दुखपी तो गेल्या वचून आनी एकलो मेळटा तो गेल्यार गड्यांतले खेळ्यांक गेल्ले बरी म्हणटा थोडे हांवें आयकलां हय आयका काल सूख आयकनाकात अर्ध्या न्हिदेन तो गेल्यार म्हणणी गड्यांतले खेळ्यांक गेल्ले बरी म्हणटात वय तो गेल्यार म्हणणी त्या रुखाचे खोली पडले बरी आमचें चिंतप बाबा बेन न्हू हें आमचें मनशाचें चिंतप पूण देवाचें चिंतप तशें न्ही तो आयलो एकलो नातलो नोवा एक देगेर दवरून एकल्या सोदून गेलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो इम्पॉर्टंट ताका 99 बकऱ्यांक थंय रावयले आनी एकलो बकरो ना तांकां सोदून गेलो तसो आमचो देव बाबा बेन न्हू तो आमचे बरे चिंतिना ताचें चिंतप ताचे वाटो विशेष हर एकल्याक शांत समाधान दिवंक तो आयिल्लो त्या देखून बाबा बेन न्हू आमी समजून घेवंक जाय जेजू तो सुकोन गेल्लो मेळ्ळे तक्षण संतोष पावता ताका बक्षिता आनी आपल्या खांदार घेवन येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया केदाळा आमी देवाच्या मोगात हावन आमच्या कुटुंबात हावन देवाच्या राजात हावन देवाच्या उतरात हावन आमी पयस वेता आमचो जेजू आमकां सोदून येता आमकां तें समजता गी ना गी पूण आमकां सोदून येता केदाळ आमी कुमसार जाता केदाळ आमी जिनी बदलिता आनी बऱ्या वाटेक येता जेजू आमकां बक्षीता आनी आमी ताच्या खांदार दवरून येता बरो गवळी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया थोडे फावटी मनीस इतली पातकां करन पातकाचे दाट काळोखान सांसपता गी ताका वाटच कळना आत्मीक वाट जेजूची वळख ताका मेळना देवाच्या उतराची समजूनी ताका मेळना सकत ताका मेळना आनी ह्या वेळार भायर पडल्या त्या नाणयाक कशी ती स्त्री पळय सरण मारून लायट घालून सोदता तशेंच जेजू पवित्र आत्म्याचो उजवाड घालून आमकां हर एकल्याक सोदता आमकां आमच्या पातकांत जेजूक पळोवंक जायना जेजूचें उतर आयकूंक जायना सक्रामेंताची कृपा जोडूंक जायना कुमसार जावंक येवंक जायना तो वळू त्या स्त्रियेन भायर पडले नाणें सोदुल्ले बरी सरण काण घेवन टॉर्च काडून सोदुल्ले बरी जेजू आपल्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड धाडन आमकां सोदता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी जाल्यार काले करता वचूं दी जाय जाल्यार येतलो जाय जाल्यार येतलो जाय जाल्यार जेवतलो जेजू तसो न्ही टॉर्च घालता पवित्र आत्म्याचो उजवाड घालता आनी आमकां सोदून येता तिसरें बाबा बेन न्हू वेचीक पोताचे ओपारी मरिपात जायते फावटी थोड्या कारणां वरवीं आमी देवाच्या मोगात हांव देवाच्या राजात हांव ताच्या सक्तीतान पयस वेता हांव इल्ल्या दिसांनी समजता हें बरें ना हें दुकरां बरी तासाचें पडटा हांव फाटीं येता देव राखून रावता देव राखून रावता म्हजें कागद धांवता देव राखून रावता आनी आयिल्ले क्षण ताका पोटलून धरता मात न्ही सेसारच्या पुरो आपयता व्हडल्या पुताक आपयता पुश्टी फाडको मारता भांगार मोचे घालता व्हडलें जेवण करता सरबराय करता बाबा बेनो हे आमचें देवाचें चिंतप प्रेज द लॉर्ड हालेलुया त्या देखून केन्नाच आमी चिंतचे नाका देव म्हाका कश्ट दिता
देव म्हज्या पातका खातीर म्हाका कश्ट दिता आमचो देव कश्टोवचो न्ही. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बाबा बहिणो, आमी ह्या संवसारी कोणूच भाग्यवंत आणि पवित्र नाही. कितली जाणां भाग्यवंत आसात आत वयर गेला हांव तुमचे पांय धरता येवन. कोण नात गे हे देवा, इतले रेतिरे केल्या तुमी. बाबा बहिणो, ह्या संवसारी आमी भाग्यवंतपणाच्या वाटेर समकोन आसची परजा. पूण भाग्यवंत बरो म्हणलो एकलोच पवित्र पुस्तक सांगता. कोण तो? हांव. कोण? हांव म्हळ्यार तो देव न्ही गे. आनी तो देव बाबा बहिणो आमकां हर एकल्यांक पवित्र करूंक आयला, भाग्यवंत करूंक आयला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. देवाची चिंता वेगळेच बाबा बहिणो. तो आमकां पवित्र आनी भाग्यवंत करूंक आयला. पळया, आमी देवाच्या राजाचे सांदे जावंक आमकां अर्हत ना. वी आर नॉट क्वॉलिफायड. आमकां क्वॉलिफिकेशन ना. पळया, ते जेजूचे 12 जण अपोस्तल, तांचें क्वॉलिफिकेशन कितें? तो मोगोर, सुंकागार, अशिकपी, पातकी. जेजू तांकां विंचता आनी तांकां तरबेत करता आनी ताज्या राजाक स्विकार करता. बाबा बहिणो, त्या देखून आमी हर एकलीं देवाच्या राजांत जिवंक फावो न्हय तरी देव आमकां विंचता, पवित्र करता, भाग्यवंत करता आनी ताज्या राजाक व्हरता. त्या देखून बाबा बहिणो, आमी कोणूच देवाच्या चिंतपा विरोध वचून नजो. देवाचे वाटो देवाचे चिंतपा विशेष जावन आसात. पूण उडा आसता वरा बाबा बहिणो, आमी मागोंक येयल्या आनी आमी मागता आसतना आमकां मागले तक्षण मेळना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. आज तुम्ही सगळी रात मागणे करतात, फाल्यां सकाळी तुमचो गाय गुण जायचे म्हळ्यार जायना. थोडे फावटी रेतिरेक आयिल्ल्या वेळार हालेलुया हालेलुया देवाचें उतर म्हणटना तकली पटापट गुण जाता, म्हळ्यार ही खरंदाय चड जाता. हांव तें खरंदाय कित्याक म्हणटा म्हळ्यार त्या वेळार तें देवाचें उतर गितां गायन करतना पळय आमी सगळं विसरता आमची दुखी. ऐका, हांव आतां तुमकां रॉंग शिकयना, ऐका. पूण 2 दिसां उपरांत परत तकली पडटा म्हाका म्हणनात की तुमी. तशें म्हळ्यार रेतिरेंत देवाच्या उतरांत गुण जायना जाता. बाबा बहिणो, हांवें सांगूंक चितलेंच. पूण शेतांनी, इगर्जांनी, रेतिरे वेळार, नोवेना वेळार, आराधना वेळार देवाचें उतर परगडता, गितां गायना करता. पूण घरा गेल्या बरो पुरो बंद करता. तेंचो प्रॉब्लेम. केदाळ देवाचें उतर आसा, निरंतरी देवाची स्तुती करतात, आमकां बरें जाता. अडोल ब्रदर म्हणलो, प्रकाश ब्रदर, इतले जाणां बरें जालें, तितले जाणां बरें जालें. करेक्ट, ताणें म्हणलें करेक्ट. कोणाक बरें जालें? देवाची स्तुती केल्ल्यांक, देवाचें उतर बसल्यांक. फाल्यां सकाळी तुमकां 100 जाणां बरें जातलें. टेन्शन ना. घरा वचून 2 दिसां मदीं तुमी बायबल देगेर दवरा, देवाची स्तुती करची रावया, टेन्शन येता. त्या देखून बाबा बहिणो, आमी आज मागल्यार आजच मेळत जें म्हण राखून राव नाकात. फाल्यां सकाळीं वचून बँकाक एक 10,000 रुपये घाला, परवां वचून वाडीसारा मेळटा. हय, मेळना. फाल्यां सकाळीं फाल्यां जायना बंदू, फाल्यां वचूं नाकात. परवां वचून एक 10,000 रुपये डेपॉझीट करा आनी 2 दिसां उपरांत बँक मॅनेजराक जोर करा, पड्डी करले म्हणून. दिता तो कित्याक दिना? वायदो जावंक ना. व्हेरी गूड. ताका तसोच वेळ आसा. एकत 3 म्हयने, 5 म्हयने, वर्साक राखजे न्ही गे. प्रेज द लॉर्ड. कितले समजून दिल्या पळय आमकां पयशे आसलेल्यांक, म्हजे लगे कांय ना. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. थोड्यांक टेन्शन जालां, ओ काले आमच्या पयशाचेर हात घालता बा म्हणून. म्हाका नाका. जस्ट तुमकां समजून दिवची बाबा बहिणो. सेमिनारीक तुमचो भुरगो आज भरती जाला आनी बिस्पाडे सांगा नाकात येवच्या हप्त्यान ताका पात्राप करा, वोट दिया म्हणून. जाताय? कित्याक जायना? तरबेती आसा, तसोच वैदो आसा, वेळ आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Hallelujah. मेडिकल कॉलेजीक तुमची भुरगीं डॉक्टर जावंक भरती जातात. 1 म्हयन्या उपरांत आपया आनी सांगा अळेबता डाडाक हुशार ना रे, ओपन हार्ट सर्जरी करूंक सांगता ती तुमी. डाडा बेगी सर्गा येता. सांगतात की कित्याक जायना? सोमा शिकोवंक ना, खाली बूक बिंदू मा शिकला. समजलें गी? बूक बिंदू शिकला, ओपन हार्ट सर्जरी करून शिकोवना. ताका तसोच वेळ आसा. 4-5 वर्सां शिकचे बाबा बिन्नो. तुम्ही सर्व आमी सर्व कृषी करची. आज वा फाल्यां वचून एक
माडासो खावो तो लावन 15 दिसांनी एक खावात या म्हाका बोंडो दी म्हळ्यार बोंडो दिताय. राखजे थोडे महिने नाही गी राखजे बाबा बेन नो फाल्यां काजर जावन सांगायचे की नाका नाका काले सांगा फाल्यां काजर जावन पोरवा सासू मायन भुरगें जायचें म्हळ्यार भुरगें जाताय. तसोच वेळ काळ आसा न्ही गे बाबा बेन्नो. तर बाबा बेन्नो हर एक तासो वेळ काळ आसा जाल्यार आमी समजोचे देवाकी तसोच वेळ आसा. त्या देखून काना नागरी लग्नांत जुवांस वांजेल अध्याय 2 थंयसर मोरयेन सांगलें आळे पुता तांची मोरयाद विचार आसा. अजाप कर जेजू काले म्हणलो स्त्रिये म्हजो वेळ आणखी येवना. ताच्या उपरांत काल न्ही पोर शुक्रार आमी वांजेल वाचलो जाल्यार थंयसर जुवांस वांजेल अध्याय 7 जेजूक जिवीश मारूंक जुदेव सोदताले. जेजू ओपनली ताणें वचून आसलो ताच्या आंगार हात घालूंक सुमेज जावना तांकां. ते सोदून आसले जेजूक गुटमोळ करून जिवीशी मारूंक पूण तो तैरान चलोवन आसा तांचे मदें. तांकां ताच्या आंगार हात घालूंक जावना. आनी थंयसर निमाणें वाक्य सांगता ताचो वेळ ते दळू येवंक नातलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आज आमी सगळी रात मागणें करता बाबा बेन्नो फाल्यां तुमी हांगासर देवा आयली न्हीद घडली एक घडी जमवना कित्याक म्हाका दिवं नाय. तुजो वेळ येवंक ना. प्रेज द लॉर्ड. आतां म्हजो वेळ येवंक ना म्हणून फाल्यां बोटा सरशी वचो नाका. म्हजो वेळ केदाळ येता गिमनी सारू. आमचे प्रॉब्लेम तेंचो बाबा बेन्नो. आमचे प्रॉब्लेम तेंच आतां ATM कार्ड आयल्या उपरांत येणें घालून येणें दामून येणें हेजे कळ्ळें गे. येणें घालून वयर दामून येणें हेजे आमकां हाडटी. आमचो देव तसो न्ही. आमचो देव ATMांत पयशे काडले बरी न्ही बाबा बेन्नो. आमचो देव आमकां राखयता. आमचो देव म्हाका आनी तुमकां पळयता. खंय न्ही कितले सुबीज जालाय कितलो मोठो जालाय कितलो बारीक जालाय लाचार जालाय न्ही. तुजे काळीज आनी मन पळयता. तुज्या काळजांत कितले अत्रेक आसात कितली ओडणी आसा देवा थंय. आनी देव ताणें दिल्लें फाटीं उरिना. दिवच्या पयलें मस्तू राखयता. ताजे करून बाबा बेन्नो उपदेशक पुस्तक अवस्वर 3 पयली वळ सांगता आकाशा पंदा हर एका वस्तूक एक काळ आसा आनी हर एका कामाक एक वेळ आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. न्हिदली पुरा सांगा हात वयर कर. हालेलुया. सत्त उलयलें आत्तां. न्हिदली पुरा हात वयर घाला म्हळ्यार तुमी सत उलयतात. ओडोल म्हजो फोट मारतल्यात. प्रेज द लॉर्ड. आतां इल्लीशी जागी जाल्यात. ताजे करून बाबा बेन्नो आमी सर्वांनी उडास दवरचे. आमकां मागले तक्षण मेळना. आमकां मागल्या उपरांत देव आमकां पारकिता. देव आमची वरवणी करता. देव आमची तपासणी करता. ताचे उपरांत तो आमकां दिता. ताजे देखून आमी सर्वांनी आमचें जिवीत आमचे कश्ट आमचे संकश्ट आमचो संतोष आमचे मागणे जेजू म्हणल्या बँकांत डेपॉझिट करून दवरचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. डेपॉझिट कर फाल्यां येतात की तुमी घरा मागीर तुमकां जेजू आपयता 3 म्हयने उपरांत 6 म्हयने उपरांत. अळे तूं आदले फावटी नायट विजलाक तुजे पाटीची दूख डेपॉझिट करून गेल्ले न्ही. जेजू उलयता अंतस्करणान. वय सोम्या उडास नाल्या गेलें. ताजे करून बाबा बेन्नो आमकां त्या वेळार जेजू हें पुरो बरें करता हें आमी उगडासान दवरचें. सबारांनी सांगचें आसा बाबा बेन्नो हांवें निरंतरी मागलें फादर 4 वर्सां उपरांत म्हाका भुरगें जालें. प्रेज द लॉर्ड. पळया निरंतरी मागलें फादर. पळया 4 वर्सां तो नव्यान करतात मागणें करतात. सबार सांगलें आसा तुमचे मदीं थोडी आसूंक पुरो काजर जावन 10 वर्सां 12 वर्सां जाल्या पर भुरग्याचे दिने मेळटात. पळया मागले उपरांत सबार जाणी परगांव वचून विजा खातीर मागतात. 5 वर्सां उपरांत विजा आयली फादर. पळया वेळ विशेष जावन आसा. त्या देखून बाबा बेन्नो सांत आगोस्तिनाची आवय कोण जेसीबाई गे सामोनिका. ती आपल्या पुताच्या परिवर्तना पासून 22 वर्सां मागता. कितली वर्सां? जस्ट इमॅजिन.
तसो पूत अगोस्तीन नाका जालें करनालो सगळ्यांनी भोंवन आसलो पत्की जिनी जियेतलो बरी जिनी जियेनातलो आनी आवय दुकां गळोवन बाबा बीन 1 म्हयनो न्ही 1 वर्स न्ही 10 वर्सां न्ही 20 वर्सां न्ही 22 वर्सां मागता आनी देव ताचे मागणे आयकता पूत परिवर्तन जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देवाच्या वेळा काळाक आमी राखून आसूंक जाय बाबा बीन. त्या देखून आमी देवाचें उतर सांगता ताळणेक संपूर्ण अशें मागणें करा जागे रावा आयते रावा. हे संवसारी आमी देवा लागीं मागणें करता आसतना देव सर आमकां ताळणी हाडटा. आमी निरंतरी मागणें करतना आमकां मागलें मेळना आनी ह्या संदर्भार देव सांगता सैतान सांगता तुका जायना ये हांगा आमच्या पुत्तिगे म्हणले कडेन एकलो पंडीत आसा ताचे कडच्यान वच तो मागले तक्षण दिता ताळणी हाडटा. सैतान आपण उरना सैतानाचें काम काले ताळणी हाडचें पातळ करचें आमी बाबा बीन नो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. पळय आदाम आनी एवेक सैतान सोरपाच्या रुपार आयलो आनी सांगलें देवान म्हळें तें खाय नजो म्हणून देव फटयता तुमकां तें केल्यार तुमी देवा बरी जातल्यात पवित्र जातल्यात. त्या देखून देव मस्त्रान सांगता खाय नाका म्हणून तुमी खाया. ताणें ताळणी मात दिली. कोणें केलें वचून एवेन आनी आदामान केलें न्ही गी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कोणाक चोत्ता तुमी तेणे पळयता तुमी. ऐका बाबा बीन ताळणेक संपूर्ण अशें मागणें करा. त्या देखून बाबा बीन आमी जागृत आसूंक जाय. त्या देखून देव दिसपडटे आमचे थंय विविध रुपांनी येता. देव हर एका वेळार आमचे मदें आसता विविध रुपांनी येता. त्या देखून देवाक एक निर्दिश्ट रूप ना बाबा भयणीनो. कितले पोटी देवाक आमी बेडचें ओगडायलां. देವರು ದೇಹವಿಲ್ಲದವರು ವರ್ಣವಿಲ್ಲದವರು रूपविಲ್ಲದವರು. प्रेज द लॉर्ड. देवाक रूप ना. देव आमच्या जिवितांत एक भिकारे रुपार आयला जावंक पुरो. आमी भिकाऱ्या धांवडायलां वग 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 वग. देव एक रांदवय विकतल्या मनशा रुपार आयला जावंक पुरो. देव एक सोबीत चलये मुखार आयला जावं पुरो. काल आसल्या तुमी एक सोबीत चलये रुपार आयला जावं पुरो. म्हजी मोत कशी आसली नितळ आसली. त्या देखून बाबा बीन देव दिसपडटे विविध रुपांनी येता. त्या देखून सांगलें देहविल्ला वर्णविल्ला रूपविल्ला देवरा आशीर्वाद म्हणटो. आमी तो जायते पटी वगडायला म्हज्या आवयच्या रुपार म्हज्या बापायच्या रुपार म्हज्या भुरग्यांच्या रुपार एका बेकाराच्या रुपार दिसपडटे देव येता आनी आमकां बेसांव दिवंक लागता. आमी असलीं बेसांवां वगडायल्यां. त्या देखून बाबा बीन आमी जागृत आसूंक जाय. दिसपडटे ह्या संवसारीन जिवी जियेत आसतना ताळणेक संपूर्ण अशें मागणें करूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या सोम्याक मेळोवंक हांवें सदांच तयार आसचें बाबा बीन. म्हज्या सोम्याक हांवें भेटेचे हांवें सदांच तयार आसचें. देखून म्हजो बरो वेळ आनी बरो अवकाश हांवें केन्नाच वगडाय नजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो वेळ आनी तो संद्राप परत येना. दुसरे अवकाश दुसरे संद्राप दुसरो वेळ मेळोवंक पुरो. पूण आमी वगडायल्लो वेळ आनी तो अवकाश आमकां मेळना. त्या देखून आमी हे संवसारी जिवोवचें एकच पावटी. हे संवसारी आमी जिवोवचें कितले पावटी. दुसऱ्या धर्माचें सांगूंक पुरो वा म्हाका गुर्तू ना तुमी आयकलां जावं पुरो. आनी एक जल्म आसा आनी एक तशें येता अशें येता आनी एक वर्स दुकर जावन येता आनी एक वर्स जीवदाळ जावन येता. म्हाका गुर्तू ना आमच्या पवित्र पुस्तकांत वा पवित्र सभेच्या शिकवणेंत आमच्या संप्रदायाच्या शिकवणेंत बिलकूल सांगूं ना. आमचें जिवीत एकच पावटी ह्या संवसारी आनी मेल्या उपरांत सर्गीच्या राजांत सासणाच्या सासणाक आमी जियेतले. हांव प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या देखून बाबा बीन एक पावटी हांव सिमेस्त्रच्या कुशीक गेलो जाल्यार मागीर पाटी येना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां फाल्यां सोलोवन गेल्यार न्ही उखलून गेल्यार म्हणचे हांवें सोलोवन गेल्यार पाटी हेजे पेटेन घाल एक पुटी उखलून गेल्यार बाबा बीन फाल्यां परत्या पाटी येना. मागीर ससनाच्या ससनाक पाटी येना. त्या देखून आमचें जिवीत असो आमी मोग करया. आमच्या जिवितांत बरो वेळ आमी वापरया. आमचें जिवीत आमी बरें करून जियेवया आनी उडासतो बरा
मरता आसतना आमचो राग, आमचे हगे, आमचो द्वेष ना बक्षण्याची कृपा वर्ण वेचे नाका. थंय गेल्या उपरांत यमकणांत आमकां लासोंक आसतले, त्या देखून मरच्या पयलें बक्षुया बाबा बेनो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हांव दमून सांगता बाबा बेनो, परत एक फावटी सांग पावलन सांगले बरी, मरच्या पयलें बक्षुया. त्या देखून हांव आतां 40 वर्सां आनी एक 30 वर्सां आत 29 वर्सां वचूं दी, मागीर बक्षिता म्हळ्यार जायना. जनान आनी मरण आमकां कळीत ना बाबा बेनो. त्या देखून हांव फाल्यांच वचूंक पुरो. त्या देखून आजच हांवें बक्षांनी जोडूंक जाय आनी बक्षांनी दिवंक जाय. हाचो आमी उगडासन दवरचें. त्या देखून बाबा बेनो, एक दीस एक भुरगो आनी बापूय कारार भोवूंक गेले. खंय गेले? ताची परिक्षा जाली. त्या देखून डॅडीन सांगलें, आळे परिक्षा बरें कर, शिकचें. परिक्षा जाल्या उपरांत तुका हांव कारार भोवूंक आपोवन व्हरता. भुरग्याची परिक्षा जाली आनी ताका भोवूंक आपोवन गेलो. आनी भोवूंक आपोवन व्हरून गेलो. अर्द्या वाटे पावता आसतना काराचें टायर पंक्चर. आनी बापूय म्हणटा, पुता भायर मस्त दाव आसा, दग आसा, AC ऑन केल्या, तूं भितरूच बसू, हांव टायर चेंज करता. म्हणून बापूय त्या दगीक, त्या मार्गार, त्या वताक टायर बदलिता. आनी बापूय आनी कितें टायर बदलून येवना म्हणून विंडो ग्लास सकयल करता. डाडा कालें करताय तूं? हांव टायर बदलिता पुता. कालें डाडा? इतलीं कारां गेलीं, तांचें टायर पंक्चर जावना, आमचें मात्र काल्याक डाडा टायर पंक्चर जालें. डॅडी म्हणटा, पुता आमचें जिवीत हें पुता. तुवें घरा बसून टीव्हीचे रिमोट काण घेवन हें कार्टून नाका, हें बरें ना, आनी एक चॅनल बदलिल्लें बरें, आमचें जिवीत बदलूंक जायना पुता. बापूय धाकट्या पुताक लिसांव सांगता, तुवें टीव्हीचें चॅनल बदलिल्लें बरी, आमचें जिवीत बदलूंक जायना पुता. हे आमच्या जिविताचे कश्ट आमी सोसूंक आसात पुता. आमी तांकां सांगून नजो तांच्या कारगेचें पंक्चर जावं ना म्हण सांगून नजो पुता. तांचे आनी पोटी जावं की पुरो, आमचें आज जालां. बापूय पुताक सांगता, बाबा बहिणो, म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत कुटुंबांत म्हज्या बायलेक कश्ट आयले, पिडा आयली. देवा ही बायल नाका, म्हाका दुसरी जायना बाबा बहिणो. सक्रामेंत म्हजो घोव कठीण पियेता, पयलेंची तिजे आहलें, आतां नाका म्हळ्यार जायना. देवा कित्याक म्हाका ही नाका जालीं भुरगीं दिल्यान, देवान बरीं दिल्यान, आमी खाराण जाल्या, आमी बदलूंक जायना बाबा बहिणो. त्या देखून आमी जागृत रावंक जाय. आमचें जिवीत आसा तशें आमी स्विकार करून जिविताची बदलावण करूंक आमी देवाचो आदार मागोवंक जाय बाबा बहिणो. इस्कॉलांत भुरग्यांक पयलें शिकयतात, मागीर परिक्षा करतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. काय म्हणल्यार आतां हांवें भुरग्यांक आमी पयलें शिकयता, मागीर परिक्षा. पूण आमच्या जिवितांत पयली परीक्षा, मागीर आमी जिवचें. कळ्ळें गी? देव आमची पयली परीक्षा करता, ताच्या उपरांत आमकां शिकयता त्या कश्टा मरिपात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. त्या देखून बाबा बहिणो, आमी मागणें करचें जेजूक बदलूंक न्ही. आमी मागणें करचें जेजूक बदलूंक न्ही, बागर हांवें बदलूंक. देखून हांव मागतना म्हजें चिंतप सारकें आसचें. जायते फावटी हांवें मागचें, जेजू म्हाका तें कर, हें कर. जेजू म्हळ्यार तूं बदली जेजू. हांव मागतालें तूं बदली, तुजें मन बदली, अळे म्हजें तें संतोश पाव, म्हाका बरें कर. बाबा बहिणो, हेब्रेवांक बरयलें पत्र अध्याय 13 वाक्य 8 सांगता, जेजू क्रिस्त काल, आज, फाल्यां आनी सदां सर्वदा तोच बदलो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आतां सगळ्यांकी पुरो जाला. आत्तां ब्रदर आपयता, ब्रदर प्रकाश आपयता, ब्रदर सगळ्यात वयर घालतात तुमी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आतां वयर गेल्या पुरा देव बरें करूं. बाबा बहिणो, बायबलांत मस्त ओपारी आसात, मस्त ओपारी आसात. तांत एक ओपार जावन आसा, पूर्ण दवरल्या दिरव्याची ओपार. ती आयकल्या गे? आयकल्या गे? आनी थंयसर सांगला, त्या कोणा दिरवें मेळटा तो संतोश पावता म्हणून. पूण उडास वरा तें दिरवें सोदून वचून मेळ्ळें तक्षण तें ताचें जायना. त्या
ओपरीचे बॅकग्राऊंड हिस्ट्री वासीचे कोण दिरवे सोदून वेता खंयचे की जाग्यार ते पूर्ण दवरले तुका वा तिका वा म्हाका मेळ्ळ्यार पॅलेस्टिनाचे नियमा प्रकार ते म्हजें जायना तुजें जायना तिचें जायना. रूल कशें आहा म्हळ्यार तुका मेळ्ळे तक्षण तुवें पयले वचून तो सगळो जागो काण घेवचे. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. समजलें गी ते पूर्ण दवरले कोणेंय दवरले वा तुवें दवरलें जाल्यार तूं मागीर थोड्या वर्सां उपरांत सोदून वेतना तो जागो दुसऱ्यांक विकल्यार तें म्हजें म्हणून जायना. तुवें पयलें वचून तो जागो मोलाक घेवचें उपरांत तें दिरवें तुजें जाता. प्रेज द लॉर्ड. आज आमी मागूंक आयले हांव म्हजें दिरवें जेजूक 1% हांवें घेतल्यार जायना बाबा बेन्नो. जेजूक हांवें संपूर्ण घेवंक जाय. म्हाका आज काळजाची पिडा आसा. जेजू तूं म्हाका 5% आयल्यार पुरो उरले 95% तांकां गेल्यार पुरो ना. जेजूक आमी 100% घेवंक जाय आनी आमच्या जिवितांत ताचो आमी मोग करूंक जाय. पळया समारेचे स्त्रियेन जेजूक 50% स्वीकार करूं ना 100% स्वीकार केलो. प्रतवाराक संपडलेली स्त्री पाल्याच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा तिणें 100% जेजूचो मोग केलो. पेद्रू मातेव मोरी सान पावलू जाकेव 100% ताचो मोग करतात आनी तांच्या जिवितांत बदलावन जाली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून बाबा बेन्नो फाल्यां सकाळीं वेता आसतना हांवें तुमी जेजूक 10% 20% व्हरचें न्ही बघार 100% व्हरूंक जाय. तो वेळ आमच्या जिवितांत बदलावन जेजू करता. त्या देखून म्हजो जेजू केवल ह्या पूर्ण शेतांत आसचो न्ही. म्हजो जेजू आमच्या फिरगजीन आसचो न्ही. म्हजो जेजू म्हज्या कुटुंबाच्या आल्तारीर आसा. म्हजो जेजू हांवें सेवा करच्या त्या सेवेच्या आल्तारीर आसा म्हणल्यार आमी विसरूंक नजो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. केवल नाईट विजिलाक येवन म्हजो जेजू हांगा मात्र मेळटा आनी आनी फावटी नाईट विजील दवरतना येता ना बाबा बेन्नो. वस्तू जेजू सगळ्यांनी आसा. म्हज्या कुटुंबांत आसा, शेजारां आसा, म्हज्या फिरगजेंत आसा, म्हज्या वाड्यांत आसा, पूण म्हाका मेळूंक ताका मोन आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हे उगडासन दवरचें बाबा बेन्नो ना जाल्यार आमी सोलवता. त्या देखून दावीद किर्तना सांगता किर्तन 23 सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणें ना कांयच म्हाका उणें ना. प्रेज द लॉर्ड. म्हजो जेजू म्हजे सांगत आसतना, म्हजो जेजू म्हज्या कुटुंबांत आसतना, म्हजो जेजू म्हज्या बेसांत आसतना, म्हजो जेजू म्हज्या वैयक्तीक जिणेंत आसतना हांवें भिवची गरज ना. तो म्हजे सांगतच आता. त्या देखून बाबा बेनो जेजू सबारांक सबार पावटी यूज अँड थ्रो जाला. आमकां जायत्यांक जेजू कसो जाला यूज अँड थ्रो जाला. आमकां गरज पडटना मात्र जेजू जाय उरल्या वेळार जेजू नाका. कश्ट आसतना हे जेजू म्हणटा आमी, संतोश आसतना सबार जाण आमी ताका विसरून सोडटा. हे आमी यूज अँड थ्रो नेचर बाबा बेनो. त्या देखून जेजू सांगता ही पर्जा आपल्या वंटांनी म्हजी स्तुती करता पूण तांचें काळीज म्हजे तन मस्त पयस आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. त्या देखून बाबा बेनो आमी देवाची स्तुती करया आनी एक आमी गीत गावया. आमकां रात जाता जाता आसतना न्हिदेचो उडास येता. देवाचो उतर असो आमकां उगडास पयस येता. आमी उठचेच पडटा आनी एक डोस काण घेवया. उबे रावया. उबे रावया. अर्गां जेजू अर्गां जेजू ओगळाप जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू ओडातळे म्हणया स्तुती जेजू स्तुती जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू महिमा जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू स्तुती जेजू हालेलुया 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 हालेलुया. ताळयो भेटून ताळयो. आमचो स्वामी आमच्या मोदे जेजू दाविदाचो पूत आमचे संरक्षणान आमची सुटका. येया स्तुती करा येया गायन करा येया स्तुती करा येया गायन करा येया नमन करा येया प्रणाम करा येया नमन करा येया प्रणाम करा. सकळांनी हर्षया सर्व मिळून वर्णिया सकळांनी हर्षया सर्व मिळून वर्णिया. धन्य देवा ताच्या नावान गीता मी गाव्या. धन्य देवा त्याच्या नावा गीता मी घेऊया. होसाना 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 होसाना. ताळयो.
करूया देवाची आमच्या सर्वेस्पराची स्तुती ताका जावं महिमा ताका जावं आराधना ताका जावं महिमा संस्थाच्या संस्थान येया मोगान येया येया मोगान येया येया सोमेस्तेया कलतेपणान येया सक्कडामी अर्सिया सर्व मेळून वर्णिया जिजू सोम्या सडवंदरा दुर्गामी दिव्या होसाना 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 देवा बापा होसाना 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 देवा बापा तारियो समी जाऊन असा जिजू ख्रिस्त देवा सोबत आम्हा हर एकल्याच्या सुटका सोडवण्या बसवत आलेलो आमच्या बसत कष्ट मरण रक्तनी बघून आपल्या रक्तांताने आमका सुटका पटवून दिलेलो स्वामी जिवंत देव आमच्या सवय असा या देवाची स्तुती करचा या देवा आराधन करचा आमका भलायकी लाभता समाधान मिळता देखून आम्ही हांगा आयलो जागरण करून असाव ताची स्तुती करूया येया तुम्ही येया नितळ जाऊन येया येया धावून येया कुलपा जोडून येया संकटामी अर्सिया सर्व मेळून वर्णिया पवित्र त्या कृपेवता प्रणाम करूया होसाना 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 देवा बापा होसाना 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 बाहेर पट्टी करत असेल नाही हलत असेल नाही देवा बापा होसाना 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 सगळे होसाना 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 देवा हालेलुया हालेलुया हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलु हालेलुया हालेलु हालेलुया निरंतर हालेलु हालेलु हालेलुया हालेलु हाथ ऊपर हालेलु हालेलुया हाथ ऊपर या निरंतर देवाची स्तुती करूया हालेलु हालेलुया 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 निरंतर आम्हाला सगळ्या काळजात आम्हाला सगळ्या तुम्ही तुमका आधार तो कृपा दिता सगळं दिता बोध दिता बघता तो तुमका सगळ्या वाईटांना विक्रांती निवारता जागरण करून स्तुती करून आराधना कृपा दिता देवसारा पैस तेवढा देवसारा तळलं सगळं पैस करून तुमका सुटका सोडवून करून तो कृपा दिता या सगळ्या स्तुती करा हालेलुया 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 हरकांचे जोगलापचे सुजुचीचे द्वारा दान जेजो सगळ्या काळजा भगवंती तासमिया शादाला मला लई हर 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 येसु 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 आराधना जीस जीस हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आपल्या वडिलांना म्हणा आपल्या praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. सगळे हात उभारून praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. थोड्यांचे मोठे हात थोड्यांचे लांब हात सगळ्यांचे लांब असा देवान उपरबायचे हात दिले हात स्तुती करून आम्ही ओढल्या ना हालेलुया हात उभारूया हालेलुया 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 अर्गांचेस अर्गांचेस हालेलुया हालेलुया मगच्या भावना बडीनो आमच्या मध्ये ते सर मलगडे या जग असाल पड्या मलगडे या जग प्राय घेतली झाली 85 आणखी जागरण करून मागणी करणं साल पड्या विटला ते रवतात विटला पड्या थाळी पडतात हां तरणाटे मुनीस निघतात 85 वर्षाचं पदऱ्याप जागे असून आमच्या कधी मागता बड्या आणि पदऱ्यापणी दोघी उठतो असतात ते सर पदऱ्यापणी आजी पुल्ली म्हणतात पुज्जी हल्ली आजी आणि पुल्ले ने हां नातू आणि आजो सांगाता
ತಂಗು ವಸ್ತು ಪಡೆಯಲ್ಲ ಫೇಸ್ಬುकार व्हॉट्सअपवर आणि परा तांणी संभाशण आणि परा मग आन आसात ते सगळ्या पदऱ्यापांक एक देखते पळ्या कशें परगट करतात तशें जी येतात तांगे जोताळी पळय पदर पिटर सेरावाची ओळख नातले कोणी नात आमच्यात निडोडी गांवचे ते पिद्रू पदऱ्याप ते मोगाचे पिद्रू पदऱ्याप पिटर पदऱ्याप निडोडचे गांवांत कुद्री बदावचे ते आणि आता प्रस्तुत ते रिटायर्ड जावन पदऱ्यापास सांगात देलंत बिट्टू वस्ती करून आसात सिद्धगट्टे वरकडी तशेंच कराडी विजयाडका तशेंच तोकोट्टू विटला ह्या पिरगजेनी सेवा दिवन जायती सेवा दिवन जायत्यो इगोर्ज्यो बांदून नवड्डीक जाल्ले ह्या मागण्याचे पदऱ्याप सादे पदऱ्याप आमचे मदें आसा खंडीत जावन तांचो हांव उपकार बावडटा ह्या पुंतळाक येवन तुमचे खातीर ते मागोवन आसात ह्या उतरप्रायेच्या संदर्भार आनी खंडीत बाप सुनील तांचो मोगासो पूत म्हणले बरी आसा खंडीत जावनी तांकां आमी शबस्के पडयता आनी एक 5 मिनटां पदऱ्यापाक आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थोडी मिनटां बसया थोडी चिंतूपूर्वक केदाळ मुग्धी तागी म्हणून पदऱ्यापाची आशा ह्या नायट विजला वेळार फादर पिटरान 2 उतरां उलयचें म्हणून बन्नी फादर पदऱ्यापाची 2 उतरां ऐका तुमी वरी करना मलगड्या पदऱ्यापाची उतरां अप्रूप आयकूंक मेळची. मागीर निमाणे पदऱ्याप तांचो संदेश दिता कोण आमचो सुनील पदऱ्याप सेरमो हांव केर जावना निमा संदेश आसा ताज्या उपरांत जायते बरी आणकी गणितां जावची आसात हांगासर देखून जागरण कर न्ही नाकात वसनाकात हांगात रावा आणकी जायते बरें आयकूंक मेळटा आमकां. मोगाचे विगार बापानो विगार बाप आसात दोन हांगा आसा तरणाटे मरणे म्हणटात तशें हांगा हांव शिलोन जावन आसा हांगा आमची मिरांदा गेला आसात पुरो आमची थोडी आमची सोयरी पुरो हांगा चिंत कितें मौशी म्हणल्यार आमची हांगा मिरांदा गेली ती आमकां आमच्या घराड आसली सोडून गेल्या पण पयलीं हांगा येतो आंब बरोवचो म्हणून आसलो हांगा आतां उतर आसा की ना म्हणून पूण हांगा हो गांव म्हाका मोगाचो वळखुचो जावन आसा आनी आमगे व्हडल्या फेस्ताक आमी किडनी गोळी आयल्यार हांगा येताले चलून तेताले म्हूण आसा म्हाका पूण हांगा तुमकां पळयतना हांगा म्हाका जाप दिसता इतल्या वेळार तुमी इतले कामाचे मनशां वावराचे मनशां भुरगीं म्हळ्यार आसात तुमी हांगा सकट बसून इतलें मागणें करतात अशें खंय ना म्हूण चिंता हांव अशें खंय म्हूण ना हांगा तुमी रावल्यात व्हडलें एक आजकाल लोकांक मस्त लोकांचो बावार्थ दंडळ्ळा आनी तांकां आज अशें पुरसोत ना आनी तांकां देव आसा की ना कश्ट आयल्या वेळार तांकां देव ना म्हूण दिसता मस्त आमी पळयता ह्या लोकां थंय बावार्थ लेखान सोमा आसना आतां ते लोक खा आनी पी गमत मारी आनी फाल्यां काल आमकां नेणाव म्हणलें बरें तशें दियेता पूण तुमकां पळयतना हांगा असो बावार्थ आसा आनी हांगा तुमी साक्ष जावन आसात हे बावार्थाक तुमकांय राठवळे आसात खामी आसा पिडाशेडा आसा उणेपण आसा विरोधपण आसा जाल्यार तुमी इतलो वेळ रावन ह्या बावार्थांत तुमी आज चड आनी चड आमकां तुमी कितलो मोगाचो जावन आसा म्हण कळीत करतात हें हांव विजमीत पावतां तुमकां असले मनशां आसात की म्हूण अशें पुरा इतले लोकांनी अशें खंय पळोवना अशें तुमी मागणें करचें हांगा दादले आसात 3 आसात भुरगीं म्हळ्यार आसात बारीक बरें अशें वय पाजऱ्याप वता आसा आमचो शेजारी जावन आसलो हांगा सिद्धा काट्टे आसतना ते आमचे लागचेले सुर्गेजींत आशिल्ले पाजऱ्याप आनी हांगा येवन ते भायर हुशार जाल्यात आतां भायर हुशार वय भायर सादे बळे आशिल्ले बारीक बरे सादे बारीक कोणा दोशिल्ले मनीस न्ही ते पूण हांगा पळय तांकां उठतना पळय मनीस कितें आसलो कितें जावं पावत म्हूण सांगून येना त्या गांवांत तो लोक आसतना तशें तांकां हुरूप येता केल्यार हुरूप येता हांगा ते आतां इतले बरे आसा तितले उलयतात धैर्यान उलयतात म्हणलें हांव पाप बावडो आसलो तो पाप मनीस म्हूण चिंतलो आतां ताका सकड स्थितीक अत्यंत तो घट्ट रावंक लोकांक बरें सांगूंक आनी आयकूंक तो आतां बलिश्ट जाला ताका हांव होगळशिता कित्याक आमचे लागीं आशिल्लो हांव सिद्धा काडटा आसतना तेज्या वयचे हॉस्पिटल हांगा थाकोडचे जावन आसात ते मागीर भायर म्हाका संतोश जालो तुमकां मस्त उल्हास येता
हांगा तुमी इतले वेळ रावल्या तर खंय नांगी म्हूण अशें रावचें आनी तुमी एक सकट हांगा साक्ष जावन आसात जेजूच्या ह्या शिकवणेक तुमी साक्ष जावन आसात तो तुमकां तुमकां सगळ्यां जावन ह्या उसरचो मोरा फुड्यान हेरांक सांगतलो तुमकां हांव उल्हासितां तुमकां समेस्तां देव बरें करूं. देव बरें करूं फादर, देव बरें करूं. फादर आपानी म्हणटा गेल्ले गेल्ले हांवें खंयी पळोवंक ना अशें आनी खंयी पळोवंक ना पक्षी कितें मात पळयलें खंडी देव बरें करूं फादर तुमकां. तें गीत माय मुलीचें ल्हानचें. माये मुजे भोव मोगाळ खरंगे म्हाका तुजें भाळ जावं माये उगडास तुजो संतोष म्हज्या जिणयेचो हांव न्हिदो दामतोच दोळे काय पूण वेग येते पोळे न्हिदेंती हुस्को म्हजो कसो कोरो भक्तोचो हांव न्हिदो दामतोच दोळे काय पूण बेगीन येते पोळे न्हिदेंती हुस्को म्हजो कसो कोरो भक्तोचो. हांगा पद्र्या हांगा आसा पळय बारी जिवान भरलेलो म्हणजे जिवान म्हळ्यार सत्यान भरलो जावन आसा ताका आमच्या इस्कॉलाचो तो जावन आसा हेडमास्टर नवो इस्कॉल इंग्लीश मिडियम आसा आनीक तो म्हळ्यार कोणाचेंय काम काण घेता कशें खंय वेळ मेळटा कोण ना म्हणटा ताका राती दिसा खंय लोकां जाय येता आनी हांगा तो आयला आनी ताका पुरो आसन म्हूण ना ताका पूण तो ताका राग येवंक पुरो राग येवंक पुरो ताका पूण दाखयना तो राग येवन बारी हुशार तुमच्या बऱ्या पयले आपल्याला जाय ताका पुरो आसन म्हूण ना ल्हान जावं दी व्हड जावं दी कोणी जावं दी हिंदू जावं दी मुस्लीम जावं दी फक्त तांची घरावेचो जावन आसा ताका हांव तुमच्या मुखार उलासितां आनी तुमचे बरींच हांचे बरींच आनी मुखेल फादराक तुमकां मेळोवन दिती ओ जाल्यार येवं दी. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergan Jesu. Ergan Jesu. Oglam Jesu. इकडे आतुबारी म्हळ्यार फादर भाव खातीर फादर पिटर खातीर फादर पेद्रू खातीर विशेष करून दोळे दापून मागया ताका बरी भलायकी 85 वर्सां प्रायज जाल्यार गुडयेंतची बरी भलायकी ताका पावस हांव दी म्हूण मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गन जेजू गुलाब जेजू जेजू राधा जेजू होलो मारा सोमिया आमच्या फादर भाव सम मागा ताका गुडयेंतची बरी भलायकी सौका सायसुरस्मत भाव करती सोमिया जेजू ताका बरी भलायकी सौ आमकां सदांच भाव कर तुजी गुण कची देवी सगळ्याच्या शिरसिने म्हणून ताका आशीर्वाद दी सोमिया ताका बरी भलायकी भाव कर समाधान दी संतोष दी ताची जतन करतले फादरापाक फादर सुनील तुझी कृपेच्या बेसावणी पर तुका सवय महाराजान उगलाप. हालेलुया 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 हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सडी तुमकां हांव मुंगाड येना 5 मिनटांनी म्हजो नियाळ वो आखेर करता कन्क्लुजन करूंक हांव फुडें सरता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. फादर पिटराक आयकल्या उपरांत सगळे ताकात आयकूंक राखून आसात गे म्हूण गे सत्त घेळ घेत रावल्यात. मगचे न्हू एक दीस एक गांवची गाय आनी गांवचो दुकोरू सांगाता गुड्याक गेली. खंय गेली? गुड्याक गेली सोरोंक. काजूचो टायम वता खंय म्हणी काजू पडल्यात गी म्हणून खावंक दोगांय गेली आनी अशें काजू मेळ्ळ्यो खावन एका रुखा मळांत वताक सावळेक थंयसर रेस्ट करताली. तो म्हणलो तो दुकोर म्हणटा ह्या तामशा गाये तूं कितली भागी तुजो मालाक तुजो धनी पळय तुका गोट्यांत बरें करून न्हाणोवन बांदता पोसता तोटाक सकाळी सकाळी वेता तण हाडटा माती आसल्यार बरें पायपाच्या उदकान धुवन नितळ करून तुज्या सोंडये कडेन घालता आनी तुका गोपी मिल्ली मल्ली म्हूण मोगान आपयता आनी पोस करता. तुवें दिवचें एक कुट्टें दूद आनी एक मुदो शेण जाल्यार इतलो मोग करता. म्हजी अवस्था पळय हांव ताका म्हज्या धनयाक म्हज्या मालाकाक तांबडे तांबडे दुकराचें मांस पावानांतले म्हजे रगती काडटात आनी आनकीट पिळ्ण एकच ते कुडको सोडना तरी म्हाका हे दुकरा
दुकरा आपयतात हे दुकरा अवस्था पळय तुवें दिवचें एक मुदो शेण एक कुट्टें दूद कोलो मोग गोपी मल्ली मिल्ली आनी म्हाका दुकरा गाय पूर आयकता आनी गाय सांगता हे दुकरा गाय दुकरात म्हणटा तुवें दिवचें तुजें मांस तुजें रगत तुजें आनकीट केदाळा मेल्या उपरांत न्हे हांवें दिवचें केदाळा जीव आसतना त्या देखून म्हाका मोगान पळयता बाबा भयणो जें कितें आमी आयकलें आज मेल्या उपरांत करूंक जायना जीव आसतना करया मेल्या उपरांत कांय करूंक जायना त्या देखून आमचें जिवीत कितल्या तेंपाचें म्हणलें कळीत ना बाबा भयणो आमी फाल्यां परवा म्हूण राखचें नाका येस घडये थोडे संगती आमी प्रारंभ करया आमच्या जिवितांत करूंक जीव आसतना दिल्ल्यांत दादोस काय आसता बाबा भयणो संतोष आसता सोम्याच्या मिसावांत आमी संपूर्णपणे भागीदार जाता पूण आमचे मदें घडचे इंगड्स जीव आसतना आमी सक्कडी पुंजायता दवरता आनी खंतीन बेजारेन रागान द्वेशान जिद्द करून आमी जियेता आनी आमचें सगळें वगडावन सोडता बाबा भयणो त्या देखून आज आमच्या वडिलांक म्हजो उलो आपणाचे आस्त बोदीक जीव आसतनाच तुमच्या भुरग्यांक वांटेकर दिया प्रेज द लॉर्ड दितल्या मान म्हणा प्रेज द लॉर्ड मेल्या उपरांत बाबा भयणीनो तुमच्या भुरग्यांनी मारन पडचें कोर्टाक धांवचें पोलिसांक हाडचे सुरी घालची हें जाय की तुमकां त्या देखून तुमचो स्वास आसतनाच हे रे पुता हे म्हज्या दुवे सांगता बसा आळे पुता ओ जागो तुका तो तुका जीव आसतना करा बाबा भयणो तुमकांय ददोस काय तांकांय ददोस काय आनी मेल्या उपरांत तुमकां सर्गीच्या राजांत ती सावकासाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तुमकां आनी म्हाका भुरग्यांक आमची आवय बापूय जीव आसतना बाबा भयणो तसो आमी मोग करया मेल्या उपरांत न्ही जीव आसतना तांकां उतर प्राय पावता आसतना तांकां तुजे पिझ्झा आनी घालें बरबर दरबार काय नाका तांकां जाय 4 गुळयो ते हाडूंक आमी सुरात करचे नाका बाबा भयणो गुळयो मोलसोडला वय कोत्ता म्हाका ओ मरोन दी म्हणून हें करनाकात त्या देखून तांकां जाय 4 गुळयो बाबा भयणो तांकां जाय इल्ली पेज आनी चटणी तें कर दिवच्यांत हांवें मस्तू कडेन भेट करतना तो आवय वा ती तो बापूय घरा मंदिरार आसा तो उदकाडे करता पोटाक दिना थोडी मेळे करता थोडी पोटाक दिनात कसली बोंगस चोळ तांची पोटाक दिनात म्हूण सांगतात मागीर हांवें व्हरून दिलें हांवें थंय 3 वजे पडत काडूंक परिस्थिती बाबा बेन ते देखून आमी भुरग्यांनो आमच्या आवय बापूय मोग करया मेल्या उपरांत तांकां सागोणीच्या पेटेन दवर न्हू सकाळीं आमी दाखोवचें नाका पेट पळय सागोणीची जीव आसतना तांकां बरें एका खटल्यार आमी न्हिदवया धरणीर घालचें नाका मेल्या उपरांत कसलें सन्ना मासाचें जेवण हाय टी आनी कसली बँड मेल्या उपरांत काल्याक बाबा बेन्नो जीव आसतना आमी करया हें पुरा मेल्या उपरांत फोंड मातसो 2 लाख आसो 3 लाख आसो जीव आसतना कांय ना बाबा बेन्नो त्या देखून आमी जीव आसतना बरें करया आमच्या सोम्या जिजून जीव आसतना येवकरिस्त घडलो मेल्या उपरांत न्ही निमाणे ब्रेस्तर दिसताने आपल्या हातांनी उंडो घेतलो देवाक अर्गां दिलो मोडलो आनी म्हळें हे म्हज्या उगडासा करात आनी दुसऱ्या दिसा तो मेलो जेजून जीव आसतना बक्षिलें त्या कुर्सार तावन मेल्या उपरांत न्ही या हळ्ळे तावन गल्ले गेले येता आसतना जेजू आमचे लागीं उलयलो बक्षिणे विशांत पूण मरता आसतना मरच्या पयलें ताणें बक्षिलें ताका देखून बाबा बेन आमी बक्षूंक जाय जेजून ह्या संवसारी जीव आसतनाच एक 12 जाणांचो समुदाय बांदून हाडलो आनी देवाचें रास प्रगट केलें मेल्या उपरांत देवाचें रास प्रगट करूंक जायना ताका देखून बाबा बेनो आज आमी आयकली शिकून जीव आसतना आमी जिवितांत पाळया म्हजी शिकून थोड्यांक केल्ली बरी जाल्यार जावंक पुरो संतोश पावता थोड्यांक केल्ली खरंदाची जाल्यार जावंकी पुरो पश्चाताप पावता पूण देवाक आमी अर्गां दिवया म्हजे पासत मागा राती म्हजे फिरगेचे वसोचे पाद्रापा सांगता म्हजे पयना वेळार सर्वीस स्पर्धे म्हाका राखून दी फाल्यांच्या दिसा म्हाका आनी एक मिसां आसा म्हजे फिरगेचे तुमकां देव बरें करूं म्हाका सरांगासर आपयल्या विगार बापांक आनी गायन केल्या आनी येदा व्हड्या संख्यान हो 2 घंटो तुमच्या सांगता करसूक देवान आनी तुमी म्हाका आदार सांगत दिला तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं
प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देवाचे उत्तर कीर्तन म्हणटा 50:5 कितें म्हणटा, तुझे वचे सर्वेस्पराचेर सोड. कितें? तुझे वचे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. आनी तो तुका, तुझे वचे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूंक दिवचो ना. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूंक दिवचो ना. परतून म्हणया गे तुझे वचे सर्वेस्पराचेर सोड. व्हडल्यान सांगा. आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूंक दिवचो ना. तुझे वचे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळूंक दिवचो ना. तुझे वचे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळून दिवचो ना. आमच्या हातू बारया हे परत हे उतर म्हणया, चिंतून म्हणया, नियाळ म्हणया. आमची सगळी सुटका जातली, सोडवण जातली. ह्या वखता तुझे वचे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळून दिवचो ना. तुझे वचे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळून दिवचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. उभी राहूया, एक ताच्या मना गीत गावया. अनुदिन नन्ना कायुव देवरेगे. हालेलुया बेटा. देरान ताळयो. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಕಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. अनुदिन नन्ना ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ದೇವ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ಯೇಸು ರಾಜ. ಅನ್ನುದಿನ ನನ್ನ ಕೈಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ताळयो भेटून समयाची सुदे करी. आमचो समय आमच्या मध्ये आसा. ह्या वखदां देवाचें उतर आयकूंक तयार जाल्ले आमकां तसो आमकां बोवाळ दिता, सगळं दिता. ताची स्तुती करूंक आमकां बोवाळ दिता. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ಅನುದಿನವ ಅನ್ನಪಾನ ನೀನೇ ನೀಡಿರುವೆ. ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. आमचो समी दिसपट्टी आमकां सांबाळटा. तो आमकां आदार दिता, कृपा दिता, सगळं दिता. तो आमकां बोवाळ दिता. म्हाका सगळं दितले देवा थंय हांव संतोश पावता म्हणटा. साबावल म्हाका बोवाळ दितले देवा थंय हांव उल्हास पावता म्हणटा देवाचें उतर. आनी त्या उतरा काल आमी संतोष पावया, आमी जागरण करया, ताची कृपा मागया, ताचे सजाय मागया, ताची बोवाळ आमी जोडून घेवया.
ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ಅನುದಿನದ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವಾನಿ ಕಾದಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜಾ ಯೇಸು ರಾಜಾ. ಅರುಳಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅರಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವು ನನ್ನ ಮನವು ಅರಿದೆ ವಂದನೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ, ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ. ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ, ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಅನುದಿನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದು ವಂದನೆ. ಅಂದಿನ ನಂದ ಕೈವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಆಡಿದೆ ವಂದನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 hallelujah. Bawa tahu mana? Tumsam susam yang kada kita kurpa kita segat kita bawa kita besau kita. Semua jadi segala bukti kita आशीर्वाद कर. Jangan korono. Ada terkata puji syuting करना segala bukti kita. Mata pun kami sense. यही करके kita syuting करना segala bukti kita आशीर्वाद कर. Kita pun kerja ini segala jawab. Tengah समाधान di bawah di segat di bawah kurpa lawai. Tengah pura selesai nasi. Ini nasi. Tengah selesai tadi ni tengah tadi nasi. Keseres sehingga pasal orang saya nasi. Jangan koro. Tujuh pasal. Irak kali studi koro. Kurpa makom. Tiada terasa. Kancam kurpa wasangan bersomia. Tujuh pasal mana tengah. Apa dari kurpa? Touch us, heal us, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 सगळी हात उभारया नीट सगळी बोवा पूर्वेचे हात देवान आमकां दिला ते हात उभारया. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गान चेसो होगलाब चेसो स्तुती चेसो आराधन चेसो. आराधन चेसो. Hallelujah. Hallelujah. बसया एक घडीवर बसया. म्हणजे मगच भाऊ बडीनो अब्राहम बाप आमच्या मध्ये आसात. अब्राहम बाबाची ओळख नातले तुम्ही कोणूच नात. दैती रितीरिवतांनी दिल्यात. हांव ल्हान आसतना पर्यंत हांव सेमिनारींत आसतना पर्यंत तांच्या विशयांत हांवें आयकलां अब्बू बद्र्याप सगळ्या मोगाचे बद्र्याप आनी आज ते आमच्या मध्ये आसात. ते कासरगोड म्हणजे कारवारच्या अन्नावरच्या अप्पर कासरगोडांत रितीर दिवन आसले. आज सांजेर 5 वरां तांची रितीर जाली. हांव चिंता तावन ते पैन करन आत्तां पावले मात्र पळया. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो तुमी चिंत आनी दी मोत दिवन ह्या देवाची उतरां तांचे तावन आयकूंक जाय. खंडीत तुमची काळ समान आतां दोशी जातली. पळया 12 वरां उतरली. तुमी 7 वरां रितीर सुरू केल्या. जागरण सुरू केलें न्ही गे. 8, 9, 10, 11, 12 5 घंटे गेले वय गी. आनी 1, 2, 3, 4, 5, 6 घंटे आनी 6 घंटे आसात. 5 घंटे काबार जाले. 6 घंटे मात्र उरले. 5 घंटे कसे गेले म्हणून खबर ना न्ही गी. न्हीद आयली गी. न्हीद आयली गी. भूक लागता गी. जेमेता गी. पुरो जालें गी. बोर जालें गी ना गी. ब्रदर गेले प्रकाश म्हणून बेजार जालें गी. फादर सुनील गेले म्हणून बेजार जालें गी. कित्याक अब्बू आयलो गी. अब्बू येवन दी. बब्बू येवन दी.
गुम्मा येऊन दी कोणी येऊन दी कोणी वचोन दी आमच्या संगात कोण आसा जेजू आसा देखून जेजू ब्रदर प्रकाशाच्या गी व्हरतो न्ही फादर मेलवीच्या गी व्हरतो न्ही कोण व्हरतो जेजूच्या की ब्रदर प्रकाश व्हरतो न्ही फादर मेलूय व्हरतो न्ही फादर अब्बूय व्हरतो न्ही कोण व्हरतो जेजू आसतना आमकां संतोष आसा जेनेगी कोणी येवन दी कोणी वचोन दी पूण तांणी दिल्लें उतर आमच्या काळजान दवरीचें त्या प्रमाणे जिवनचे प्रयत्न करीचे प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हांव आतां उबारता बळ्या हांवें कितल्यो रिती दिल्यात कितली पुरासन जाल्या एणे तें दावला हांव पुरा पूण जाल्यार हांव आतां उबारता गी ना तुमी आतां उबारा न्ही सुट्टा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाच्या भावानो भयणीनो तुमी निचे आयल्यात गी ना सगळी रात जागे रावता म्हणून वय गी सगळी रात जागे रावता म्हणून निचे वखन आयल्यात देखून तुमी फाटी सरोंक ना काडलेले मॅट फाटी दवरूंक ना जेजू कितें म्हणटा नांगरा हात दवरून फाटी पळयतलो सर्गीच्या राजाक योग्य न्ही तुमी नांगरा हात धरला गी ना आनी फाटी पळोवंक गी न्हय हांव ल्हान आसतना कोसतालो खंय गी कोसूंक पप्पा पप्पा हांव कोसता आना म्हणचे आना हांव कोसता कोस रे पुता कोसचे चार वर्सार 4 बोटी गुंचे कळ्ळें गी आन बरो हुशार पुडकाय म्हज्या हातान दिवन तो घरा येतालो जेवंक घट्ट कळ्ळें गी हांवें पुडकाय 4 पोटी रावंड आयल्या उपरांत फाटी वळोवचें केदां येता गाय केदाळ येता पांय वळून पुरो जाल्यात केदाळ येता गाय म्हणून पळोवचें खंय दाळ दिता हो म्हणून तशें नांगरा हात धरून फाटी पळयतले सर्गीच्या राजा योग्यजनी देखून आमी निचे वखन आयले हांव जागरणाची रात करतले म्हणतो 11 गंटे सोम्या खातीर समर्पितले म्हणतो कितेंय जावन दी आनी पळया येवच्या वर्सां आतां प्रतिफळ पळया भरपूर मतां आमकां मेळटा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां बाप अब्राहम देवाचें उतर दितले उपरांत 1.5 वरां तुमकां च्या मेळटली 1.5 वरां कळ्ळें गी मागीर 2 तावन 3 वरां म्हजो शर्मा आसतलो जाय की नाका मागीर इतलो बरो शर्मा तयार करून दवरला नाका जाल्यार कळ्ळें गी तो तुमकां वाटतलो 3 वरां दैवीक तीर्स ताजे उपरांत आमकां जेरिको पुरशांव काडटलें हांव बरोबर कळ्ळें गी सक्रामेंत घेवन वत्तें बागये जेरिको पुरशांव काडचें सक्रामेंत घेवन रातीच्या वेळार तुमच्या हातांत कॅन्डल धरना तुमी पुरशांव काडटल्यात हांवें सोम्या लागीं मागिल्लें सोम्या 3 वरां उपरांत पावस येवचो नाका पावस येवं आतां ती येवन वचून दी म्हणलें कित्याक म्हळ्यार कालच्या 2.5 वरां पावस आयलो राती 2:15 सुरू जाल्लो 3 वरां मुसळ आसलो आनी तो पावस आज आयलो जाल्यार आमकां पुरशां काडूंक जायना देखून म्हणलें अळे आमकां दैवीक तेर्स आसा उपरांत पुरशांव आसा देखून पावस येवचो आसा जाल्यार पयलीं धाड म्हूण पावस येवन गेलो आत्तां येयलो ताल्यो बेटा पावस आयलो परापरा येयलो भायर बसयल्यांक गेल्लें भिजयलें भितर धाडलें वसा भितर भायर बसयल्लें पुरो म्हणालें भितर धाडलें आनी पावस गेलो आनी तुमी तुमचे मुंदारशी म्हणलो पळया देवाचो आशिर्वाद आमकां आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड उपरांत हिलिंग सेशन आसा 4:30 वरार हिलिंग सेशन आसा गुण करची दैवी ककुळत कुरपा सकत बॉल बळायकी जोड घेवची हिलिंग सेशन आसतलें आनी ती हिलिंग सेशन जाल्या उपरांत 5:30 वरार मिसाचें बलिदान उपरांत आमी करायचें जायत गी सगळीं रावतात मो कोण सोसनात मो वेतल्लीं सर्गीच्या राजाक योग्य न्ही कळ्ळें गी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी रावोजेस नातल्या सोम्या खंडीत बेजार जातले सांजुदाक आनी किसड बेजार जातले देखून न्हीद येवन दी कालीं घरा रावा तुमकां न्हीद येनातले बरें पळयता न्हिदेचे डोस दिते आसता आमी जागणेचे तुमी टेन्शन करनाकात आतां ओवर टू फादर अब्राहम फादर अब्बू खातीर एक घडी मागया दोळे धांपया आमी दोळे धांपया फादर अब्बू खातीर मागया जायती पुरासणेन ते हांगासर पॉयंट करना येयल्या आतां जायती रितीर ताणें दिल्या सोम्या जेजू फादर अब्बूक आमी तुज्या पांयां तळा समर्पित हांव त्या कुडयेंत मिची बरी भलायकी दिल्ल्या पासून तुका मेहरगां दिता हांव अब्बूच्या फादर अब्बूच्या देण्या पासून तुका मेहरगां दिता हांव देवाचे वत प्रगती सकत ताका तुवेला पयले पासून तुका दिता हांव ताका बरी भलायकी फोव कर समाधान दी तृप्ती संतोष दी तुजे उतर पडगळ करची सकत लाभय तुजी उतरां ताच्या काळजा मनांत घाल तुजो तो पवित्र उज्या सुहिंगुलो ताच्या वंटाचे जी बिजेर सरी ताचे वंटनी बिजी सगळी पवित्र कर तुज्या आशिर्वादान ताका भर पवित्रात्म्या देवानी अभिषेक कर तुजे सक्तेने भर तुजे कृपेच्या बेसावांनी भर पवित्रात्म्या
तुझे बेसावनी बर तुका सवई मग तुका जवरात नकलाप तू हालेलुया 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 हातो बारिया हालेलुया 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 अर्गा जेजो ग्लाब जेसु जेजो आराधन जेजो मधुराव पुचर मैक्स प्रभाव मैक्सी जेजो कृपा बोल तुझे सभा गुण वाला भाई आशीर्वाद ला भाई समया हालेलुया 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 तुझे उत्तर प्रकट कर जिससे कदर को पसंद भोग कर बेसावनी बर समया हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करून दी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कीर्तन 103 पहिली ओळ म्हणटा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हज्या उपरांत म्हणा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर म्हजे सगळे अंतस्करण ताची स्तुती करून दी समया जेजू तुझी स्तुती करूंक ह्या भोव पवित्र जाग्यार हांव आयल्या ह्या भोव पवित्र जाग्यार हांव आयला तुझी स्तुती करता तुका होगळाप दिता तुझी महिमा गायता समया जेजू तुका अर्घ आनी होगळाप दिता आसतना जेरिकोचे जेरिकोचे पागोरू कस लावून घाल सैतानाचे पागोरू सैतानाचे अडकळी सैतानाचे बंदडी तू कोसलोवन घाल आज राती निदान असताना क्षमे नासतना वाईट चिंता दोशी नासतना हे सगळी रातीचे जागरण करूंक म्हाका तू पवित्र आत्म्यान बर हे पवित्र आत्म्या तुझी सकत म्हाका दी तुझे बोळ म्हाका दी तुझो अभिषेक म्हाका दी तुझे हजरपण म्हाका दी तुझ्या मोगान म्हाका वेंकून धर तुझ्या फळांनी म्हाका नेटय तुझ्या देण्यांनी म्हाका बर हालेलुया होसाना हालेलुया देव बरी सांज तुमकां समेस्तांक आनी देव बरी रात तुमकां समेस्तांक आनी देव बरो दीस तुमकां समेस्तांक प्रेज द लॉर्ड आतां सकाळ गी रात गी सांज सकाळ न्ही तर तुमकां समेस्तां देव बरो दीस म्हणटा तुमी म्हाका म्हणा देव बरो दीस म्हणून बगले नासल्यांक म्हणा देव बरो दीस म्हण सांगा पळया एकल्या दोगांक रात जावं की बरो पळया सगळीं जागी आसात पळया सगळीं जागी आसात मग एक हात वयर कर म्हणा देव बरो दीस तुमकां म्हणा फाटल्यान आसल्यांक म्हणा फाटल्यान आसल्यांक एक फाटी पळोवना उजवो हात वयर करा देव बरी सांज तुमकां देव बरो दीस तुमकां देव बरो सकाळ तुमकां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी आमचो दैवी कोलोरेत्र मंदिरांतून आयला मॅक्सिम मोरास ताकाय म्हणा देव बरो दीस तुमकां म्हण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताचे कुशीन आसा जास्मीन ताकाय म्हणा देव बरो दीस तुमकां आनी उरलेली सगळीं आसात मोगाच्यान वर्तो संतोष तुमच्या सांगाता हे रातेचें जागरण करूंक मोगाच्यान आमी उबे रावया स्तुती चालू जयन नगे म्हणलें तें गीत आमी गावया स्तुती चालू जयन नगे आमी स्तुती करता आसतना हरी एक वायटाची सगत आमचे तान पयस सरता हरी एक न्हीद आमचे तान पयस वता ताचे बदलाक पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमी अनुभव करता स्तुती चालू जयन नगे येसू नामा स्तुती चालू जयन नगे ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ
ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಚಿಂತಿಸಿಕೊಡಗದಿರು. ಬೆಟ್ಟದಂತೆ ಕಷ್ಟಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕೈ ಬಿಡರು. ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಅಂಜದಿರು ಹೆದರದಿರು ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯಪಡಲೇಬೇಡ. ಶತ್ರುಗಳು ನಿನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿ ಬಂದರು ಭಯಪಡಲೇಬೇಡ. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವು ನಿನಗುಂಟು. ಕ್ಷಮಿಸಿ ನೀನು ಸ್ತುತಿಸುವಾಗ ಜಯವು ನಿನಗೆ ಉಂಟು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸು, ನಿರಂತರವಾಗಿ ದೇವರನ್ನು ಸ್ತುತಿಸಿರಿ. निरंतर देवा घरगाने उकापया काळजांत तुमच्या काळजाच्या बोगडांनी देवा घरगाने उकापया. घरगान जेसू, होगळाप जेसू, जय जय जेसू, स्तुती जेसू, आराधन जेसू, बोधवी जेसू. आमच्या जिवितांत तूं आमकां राखलाय, सांबाळलाय, आमकां हर एक संकटी वताक करून दिलाय. वर्त महान तुजो देव जावन आसा. तुजी दया, तुजी काकूर, तुजो मोग आमी नियाळटा. हालेलुया, होसान्ना, हालेलुया. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿರಾಶೆಯ ಪಡಬೇಡ. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲುಗಳು ನಿನಗೆ ಬಂದರು ನಿರಾಶೆಯ ಪಡಬೇಡ. ಮರಣಕ್ಕೆ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು. ಮರಣಕ್ಕೆ ಯೇಸು ನಿನಗೆ ಸೋಲಿನಲ್ಲೂ ಜಯ ಕೊಡುವರು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. निरंतर देवा घरगाने उकापया. डोळे दांबा आणि सम्यांकडे उलया. पोपोई सक्रामेंटाचे दिसकालांनी देवाकडे उलया. क्रुसिफिक्सचेर दिसकालांनी सम्याचो मोग नियाळटा. वर्त्या देवा तुका अर्घानी उकळा. वैजांच्या वैजा तुका अर्घानी उकळा. देवांच्या देवा सर पवित्र सर सत्यवंता सर बळवंता तुका जावं अर्घानी उकळा. सासनाच्या सासना हालेलुया होसान्ना हालेलुया. ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ನಂಬಿದವರು ನಿನ್ನನ್ನು ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು ಚಿಂತಿಸಿ ಕೊರಗದಿರು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. ತಾಯಿಗಿಂತ ಮಿಗಿಲಾಗಿ ಯೇಸು ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸುವರು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಸೈತಾನ ಓಡಿ ಹೋಗುವನು ಸ್ತುತಿಸಲು ರೋಗವೆಲ್ಲ ನೀಗಿ ಹೋಗುವುದು. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ. ಸ್ತುತಿಸಿರಿ ಇನ್ನು ಜೋರಾಗಿ. ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ
ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಇನ್ನು ಜೋರಾಗಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಿ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ स्तुती करा ಯೇಸು ನಾಮ देवा घर गाणे ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ देवाच्या नावा स्तुती करा ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ಯೇಸುವೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಪಿತಾ ದೇವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ವಂದನೆ ಪವಿತ್ರ ಆತ್ಮರೇ ಆರಾಧನೆ सर्वीच्या देवा बापा तुका हर गाणी होगा माता आणि सदा सर्व तुम्ही आमचे जुळले मला राखलाय तुझे म्हाका सांभाळलाय वरच्या देवा महान देवा तुका सांभाळ हालेलुया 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 हर गाणी होगलाप तुका समिया जेजू Argani hoglap to kasumia Jesu. आजपर्यंत तुवें म्हाका राखलाय आनी सांबाळलाय Argani hoglap to kasumia Jesu. वर्त्या पिढे चिड्यांतले तुवें म्हाका गुण केलाय Argani hoglap to kasumia Jesu. जायत्या अवघडांतले तुवें म्हाका निवारलाय Argani hoglap to kasumia Jesu. तुजी स्तुती करचें भाग तुवें म्हाका फाव केलाय Argani hoglap to kasumia हे Jesu. रातीचें जागरण करूंक तुवें म्हाका आपण हाडलाय Argani hoglap to kasumia Jesu. तुजी वर्ती वळख तुवें म्हाका दिल्याय Argani hoglap to kasumia Jesu. विविध याजका मुखांतर संदेश तुवें म्हाका दिल्याय Argani hoglap to kasumia Jesu. ब्रदर प्रकाशा मुखांतर आनी तुज्या सांगात्या मुखांतर तूं म्हज्या लागीं उलयलाय Argani hoglap to kasumia Jesu. आबोरपळचें संगीत आनी हांगासर गायन करून तुवें फाव केलाय Argani hoglap to kasumia तूं Jesu. म्हज्या जिवितांत सदांच आसाय Argani hoglap to kasumia Jesu. निराश आनी देदेस्पर जावंक तूं म्हाका सोडिनाय Argani hoglap to kasumia म्हजो Jesu. हात धरून तूं चलोवन आसाय Argani hoglap to kasumia म्हाका Jesu. नवें बळ तूं दिताय Argani hoglap to kasumia तूं Jesu. म्हाका रुपांतर करताय Argani hoglap to kasumia तूं म्हाका Jesu. नव्यान नव्यान तूं बदलताय Argani hoglap to kasumia म्हजी Jesu. तूं मोत उजवाडायताय Argani hoglap to kasumia Jesu. अर्गानी होगलाप तुका समिया जेजू Argani hoglap to kasumia Jesu. हालेलुया Hallelujah. होसाना Hosanna. हालेलुया Hallelujah. दायकान बसात म्हाका जनो तुमची उमेद पळोवन म्हाका भारी संतोष जालो हांव व्हडा उमेदीन भरलो देखून ताळये भेटोवन देवाक अर्गानी होगलाप दिया बारीच उमेदीन आसात कितें जालें बारीच उमेदीन आयकना गे उणें आयकता गे तांतू चड आयकता गे प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हां हातू इल्लें चड आयकता वायर पळय ಸ್ತುತಿಸಲು ಜಯ ನಿನಗೆ म्हणटासतना म्हाका उडास आयलो जोहोश्वाच्या बुकांत आमी जोहोश्वाच्या मुखेलपणाकार इस्रायल परजेन जेरिकोचो पागोर कसलो आयिल्लें घडीत म्हज्या दोळ्या मुखार आयलो जोहोश्वा मोइशे उपरांतलो इस्रायलाचो मुखेली जोहोश्वाच्या बुकांत आमी वाचतां सर्वेस्पोर देवान जोहोश्वाक केल्ल्यो त्यो भासावण्यो द प्रॉमिसीस ऑफ गॉड टू जोहोश्वा इन द बूक ऑफ जोहोश्वा चॅप्टर 1 वर्सेस 1 to 2 then verse 5 then verse 9 जोहोश्वाच्या बुकांत पयल्या वस्वरांत पयल्या वळीर आनी दुसऱ्या वळीर उपरांत 5वी वळ आनी 9वी वळ तुमच्या लागीं पयत पुस्तक आसल्यार तुमी वाचा हांव हांगातल्यान वाचून सांगता तुमी म्हज्या उपरांत सांगा सर्वेस्पराचो सेवक मोइशे मेल्या उपरांत सर्वेस्परान मोइशेच्या सहायका
मोशेच्या सहाय्याक नूनाच्या पुता जोशुआ कडेन उलोवन म्हळें नूनाच्या पुता जोशुआला रे उलोवन म्हळें म्हजो सेवाक मोइशे मेला म्हजो सेवाक मोशे मेला देखून तूं आतां ह्या सगळ्या लोकां बराबर ह्या सगळ्या लोकां बराबर हांगा जोर्दान उतर आनी हांव तांकां इस्रायलीतांक दितलो त्या देशांत भितर सर तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरोध रावोंक शकचे नात जशें हांव मोइशे सवे आसलो तशें हांवूय तुजे सवे आसतलो हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडून घालचो ना हांवें तुका फरमायलां धड आनी थीर रावो भिये नाका आनी दैरसाणी नाका कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवे आसतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ताळे पेटोवन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिया म्हाका जाणो सर्वेस्पर देवान मोइशेक जोशुआक 3 संगती बसयल्यो कितले संगती 3 खंयचे ते पयलें जावन आसा हांव तुका सांडून घालचो ना हांव तुका सोण घालचो ना जशें मोइशे सांगता हांव आसलो तशें तुज्या सांगता हांव आसतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दुसरें जो देश हांवें इस्रायलीतांक बसयला जो देवांक बसयला म्हज्या परजेक हांवें बसयला त्या गांवाक ते पावतलेच आनी तुजे मुखांतर हांव तांकां थंयसर पावयतलो आनी तिसरें तुजे विरोध कोणूच रावोंक शकचे नात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हाका जाणा हेच 3 बसवण्यो सर्वेस्पर देव जोशुआ मुखांतर म्हाका आनी तुका बसयता पयले सर्वेस्पर देव म्हणटा भिये नाका खबर नाका हांव तुका सांडून घालचो ना हांव तुका सोण घालचो ना जशें मोइशे सांगता हांव आसलो तशें तुज्या सांगताय सदांच हांव आसतलो ताळी पेटोवन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया दुसरी संगत ज्या देशाक तूं वेतलोय म्हण हांव तुका बसयता त्या गांवाक हांव तुका पावयतलोच देवान म्हाका आनी तुका बसयला खंयचो गांव तो सर्गींचें राज सासणाचें जिवीत देवाच्या मुखामळाचो परजळ मोइशे मोरये माया सांगता सांता भक्तां सांगता आंज बडव्यां सांगता सरकार देवा सांगता जिवनचे भाग देव म्हाका आनी तुका बसयता तळये पेटोवन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी तिसरें कोणूच तुजे विरोध रावोंक शकचे ना ह्या संवसारांत जायते जण तुजे विरोध उडटले या तुजे विरोध रावतले थोडे जण झगडटले तुज्या जाग्या खातीर या तुज्या घरा खातीर थोडे जण तुका मोस करतले तुका फटयतले तुजो पयशे या थोडे फावटी तुजी सबाई थोडे फावटी तुजें पवित्रपण नाश करून पळयतले या तुका देवातान पयस व्हरूंक पळयतले या तुजे जिवितान तुका सत्यानाश करून पळयतले पूण हांव तुज्या सांगात आसा देखून कोणूच तुजेर जैत व्हरूंक शकचे नात हालेलुया प्रेज द लॉर्ड कोणूच तुजेर जैत व्हरूंक शकचे ना म्हाका जाणो मोइशे मेलो कोण मेलो ताका कितली प्राय मरता आसतना कोणी सांगा मोइशेची प्राय कितले मरता आसतना 70 वर्सां 120 वर्सां कितले जाणांनी सांगले 120 वर्सां म्हणून समा हात वयर करचे तें थोड्यांनी अशें अशें गेल्यार समाना हां एका सिस्टरीक वता एका सिस्टरीक वतना 120 वर्सां म्हणजे 120 वर्सां ताळये पेटोवन देवाक अर्घ आनी उपलब्ध कोणें हात वयरचे उरली मोगाच्यान बरेंकन बरोवन गेला तुमच्या काळजान तुमच्या मोतीन तुमच्या नोटबुकान कितलीं वर्सां 120 वर्सां 120 years मोइशे जियेलो आनी मोइशे मरता आसतना जोशुआ प्राय घेतली गुर्तना पूण एक म्हाका जाणो आमी निर्गमन बूक वाचल्यार आनी ताजे उपरांतले बूक वाचल्यार आमी जाणाव जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्तांतल्यान भायर सरता आसतना जोशुआ ल्हान भुरगो जोशुआच्या बापायचें नांव कितें नून ह्या इंग्लिशांत नन म्हळ्यार सिस्टरा म्हणी जाता नन म्हळ्यार काही ना म्हण जाता ताजें नांव NUN देखून कोंकणींत नून म्हणचे नूनाचो पूत जोशुआ एक ल्हानसो भुरगो ताणें इजिप्तांतलें गुलामपण चड पळोवना इजिप्तांत इस्रायल परसा गुलाम जावन आसली
ते भायर सरता आसतना जोशुआ एक ल्हानसो भुरगो ताणें ल्हान थावन अजापां वयर पळयली. तो ल्हान भुरगो आसता आसतना मोइशे इस्रायलीचो मुखेली जाता आनी इस्रायलितांक इजिप्ताच्या गुलामपणांतले सोडोवच्या खातीर तो देवाच्या पवित्र आत्म्यान भरता. थंयसर होरेब पर्वताचेर देवाचें दर्शन ताका जाता आसतना आनी त्या दर्शनांत पवित्र आत्म्याचो अभिशेक घेवन तो इजिप्ताच्या राया फारावा मुखार वेता आनी म्हणटा, फारावो राया, जो जिवंत देव आसा त्या देवान म्हाका तुज्या लागीं धाडला. इस्रायल परजेक इजिप्तांतले भायर सरोंक तूं तांकां परवणगी दी. फारावो राय ओपता गे, सांगा ओपता गे. तो ओपना हांव तरी वचोंक सोडचो ना. कित्याक इस्रायल परजा म्हजे गुलाम जावन आसात, म्हजे सेवाक जावन आसात, म्हजे कामागार जावन आसात. व्हडले व्हडले पिरामीड बांदूंक आसात म्हाका, व्हडले व्हडले रावळेरां बांदूंक आसात, व्हडले व्हडले दोरे आनी पागोर बांदूंक आसात, व्हडले व्हडले सांके बांदूंक आसात, व्हडली व्हडली तळी खणूंक आसात, व्हडले व्हडले बांयो खणूंक आसात आनी शेतांनी बाटांनी म्हणजे व्हडल्या व्हडल्या गाद्यांनी काम करूंक आसा. देखून तांकां आनी वचोंक हांव सोडचो ना. तितल्यार म्हजे कितें करता, देवा लागीं मागता. देवा लागीं मागलेंच मोगाच्या न्हू इजिप्तकारांचेर खरगां येतात. कितलीं खरगां येतात? 10 खरगां येतात. ही 10 खरगां येता आसतना कोण पळोवन आसा? जोशुआ ल्हान भुरगो. पयलें खर्ग कितें जावन आसा पळया, कोण सांगतात? कोणी सांगा, हात वयर कर. हांव तुमकां एक इनाम दितां. रातीची न्हिदी सुट्टा उपरांत हांव तुमकां एक कोंत दितां. जायत गे, हांवें हाडल्यान थोडी. उदक आसलें? हां, उबें रावन पळय. हां हां, सक्कट ताका धाडये बेटा. व्हेरी गूड, तेणें सांगलें. हां, तूं बस, तुका मागीर हांव इनाम दितां. हांगा दिना जाल्यार डिवायन कॉल सेंटराक आयला दितां. जायत गे, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. उदक आसलें कितें जाता? रगत जाता, थांबडें जाता. कोणाच्या बांयतलें उदक? इजिप्तकारांच्या बांयतलें उदक मात्र तांबडें जाता, रगत जाता. कोणाच्या बांयचें उदक नितळ आसता? इस्रायलीच्या घरांचें उदक. तांच्या मांड्यांतलें उदक रगत जाता, तांच्या मडक्यांतलें उदक रगत जाता, तांच्या बाटल्यांत तर उदक रगत जाता. तुमी उदक हाडलां गे, बाटली हाडल्या की पळया रगत म्हणी जालें गे, पळया तांबडें जालें पळया. तुमी चिंता तुमचेर उदक रगत जालें म्हळ्यार तुमी इस्रायलीत न्ही, देवाची भुरगीं न्ही. आनी इजिप्तकारां पियोंक उदक ना. खंयचेंय उदक तांणी बाटल्यांत काण गेलें, आयदनांत काण गेलें, ह्या मडक्यांत काण गेलें, मांड्यांत काण गेलें, सगळें तांबडें जालें. देखून इजिप्तकार भियेले. तांणी वचून फारावा लागीं सांगलें, आमचें उदक सगळें तांबडें जालां, पियोंक जायना, रगतां बरीं आसा, आमी आतां मरतले. फारावा रायान म्हळें, मोइशेक म्हळें, हांव तुज्या परचेक वचोंक सोडटां, बेगीनच देवा लागीं माग. तांणी देवा लागीं मागलेंच कितें जालें? सगळें उदक नितळ जालें. इजिप्तकारांचें उदक नितळ जालें, तांकां पियोंक साध्य जालें. ताळये बेटान देवा घरगान ह्यो क्लाब दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्या देवा लागीं मागता आसतना वरती अजाप आनी विजमितां जातात. मोगाच्या गेल्या त्या म्हयन्यांत कड्याळ एका फिरकेची जावन एकलो 50 वर्सांचो आयिल्लो कॉपेलांत येवन रडोन आसलो. ताका हांवें पळयलें. हांवें थंयसर गेलो आनी ताच्या सांगाता हांवें मागलें. हाज्या माथ्यार हात दवरून मागता आसतना ताजी पतीन आनी भुरगीं म्हणटात ताचे किडनी फेलियर जाल्यात आनी डाक्टरान म्हळां कॅन्सर आसा. चड तेंप वांसारा, चड म्हळ्यार 6 म्हयने. आनी ऑपरेशन केल्यार एका वेळा बरो जायतलें 1 वर्स या 2 वर्सां. ताच्या की चड ताका वांचोवंक जायना. म्हाका न्हू ताच्या खातीर मागता आसतना ताची कुटुंबाची दुकां गळीत आसतना देवाचें उतर म्हज्या नियाळाक आयलें. जुवांव वांजेली 11वा वर्सर 40वी बोड. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 11 वर्स 40. तूं सत्मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं पळयतलोय, तूं पळयतलें. इफ यू बिलीव यू विल सी द ग्लोरी ऑफ गॉड. म्हाका न्हू ती पातयेली, विस्वास तांणी दवरलो. जुवांव वांजेली 11वा वर्सर 4थी ओळ. गॉस्पल ऑफ सेंट जॉन चॅप्टर 11 वर्स 4. ही पिडा मरण हाडच्याक येवना, बगार ताचे वरवीं देवाची महिमा परगटची आसा. खरेंच मोगाच्या तांच्या जिवितांत देवाची महिमा परगटची आसली. भावार्थान पातयेवन विस्वास दवरून ती फाटीं गेली. फाटीं गेल्या उपरांत थोड्या दिसा उपरांत डाक्टराक गेल्या वेळार थंयसर बायोप्सी करता आसतना म्हणजे ल्हानसो कुडको जो ग्रोथ आसलो किडनीचेर तो काण टेस्ट करता आसतना मोगाच्या न्हू डाक्टरांक अजाप त्या टेस्टाचे रिजल्ट आसता आसतना
पयलें कॅन्सर आसा म्हण स्पश्ट जालें. ह्या फावटी म्हाका न्हू कॅन्सर ना म्हण जालें. ऑपरेशन करतो कुडको काडीचो पडलो. कांयच खंयचेच आपाय नासतना तो बचाव जालो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हाका न्हू देव आमच्या जिवितांत आसता आसतना कसली म्हाका न्हू अजापां विस्मितां करून देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. फारावर हांवें तांकां वचों सोडून हांव उदक नितळ जाल्ल्यान सुद्दां विसरालो. म्हाका न्हू सबार फावटी आमी बरीं जाता गूण जाता आमी विसराता. कितले फावटी देवान आमकां राखलें आनी सांबाळलें येदळ पर्यंत. तुमकां उडास येता की तुमच्या जिवितांत? पूण उपरांत आमी विसराता. फारावर हांवें विसरालो, इजिप्तकार विसराले. ते म्हणाले आमी तुमकां वचों सोडिना. परतून म्हाका न्हू मोइशे देवा लागीं मागता. ह्या फावटी कितें जाता? सगळ्यांनी त्यांनी मणके बळयल्यात गे. मणके तांच्या मांड्यान ती मणके, तांच्या आयदनान ती मणके, तांच्या जेवच्या प्लेटीन ती मणके, घरा भितर मणके, घरा भायर मणके. ते बळे स्प्रिंग जावचे मणके आसता, उडी मारचे टप टप. मणकेच मणके. कोणाच्या घरांत मणके? इजिप्तकारांच्या घरांत मणके. पूण कोणाच्या घरांत मणके नात? इस्रायलच्या घरांत मणके नात. परतून इजिप्तकार धावले फारावर राहायला की फारावर राया या इस्रायलितांनी आमच्या विरोध देवाक दूर दिला. देखून नीज खऱ्या देवान आमचेर कर्ग धाडला. सगळ्यांनी त्यांनी माणके देखून मोइशेक आपोवंक धाड आनी ताका सांग हे इस्रायलीत आमचे गांव सोडून वचोन आमकां नाका हें कर्ग. परतून मोइशेक आपयलें फारावर राय. परतून मोइशेन मागता आसतना मोगाचे न्हू सगळे माणके नपयस जाले. पूण परतून फारावर रायन मन बदलिलें. कित्याक तांकां कामागार जाय, तांकां गुलाम जाय. तुमच्या कामागारांक सुलाबेन वचोन सोडटात की तुमी सोडनात न्ही. कोणें काम करचें, कोणें झाडचें, कोणें पुसचें, कोणें रांदचें, कोणें तोटांत कारखान्यांत काम करचें. तितल्यार तिसरें कर्ग कितें? जळारी. चवथें कर्ग कितें? मुसू. पळयत पुसा वास लागी तुमी वासा. पांचवें कर्ग कितें? जानवरां मेली. सवें कर्ग फोड पडले आंगार. जाल्यार फारावन रायान मन बदलो ना. मोइशेन मागता ते फोड नपयस जालें. सातवें कर्ग खऱ्यांचो पावस. खरी म्हळ्यार कितें? हेल स्टोन. आतां पावस पडलो न्ही भायर, म्हाका भारी बरें लागलें, थंड जालें. हांव येयलो पावसाक भिजलो, भारी खुशी जाली. पूण पावस पडटना उदक पडच्या बदलाक आयसाचे कुडके बरें जातात गी, बरें जातात गी. हांव एक फावटी घाटा वयर फिरगेजेक थंयसर रेतेर दिवंक गेलो. थंयसर आसतना व्हडले व्हडले आयसाचे कुडके पडले. म्हाका भारी खुशी जाली. हेल स्टोन, खऱ्यांचो पावस. त्या दर्या म्हण भायर वता आसतना मांड्याक एक पडलो. इतलो दुखलो की म्हाका. हय ते पडल्यार एक 4-5 पडल्यार तकलीवन पडटा आमी. खऱ्यांचो पावस सगळ्यान इतल्यानी. परतून मोइशेन मागलें आनी खऱ्यांचो पावस रावलो. ताज्या उपरांत 8वें कर्ग कितें? देंपे. देंपे म्हळ्यार घालें मिडिते म्हणटात न्ही, देंपे, ग्रास हॉपर्स. सगळ्यान इतल्यानी. आनी ते रास येती जाल्यार बेळ्यान सगळ्यांक खावन सोडटा. आनी घरा वयर थंय हांगासर रावती जाल्यार भायर वचोंक जायना. मोमोस आयिल्ल्या बरी. इल्ले मोमोस न्ही, सगळ्या गांवार मोमोस येता जाल्यार कितें जाता? इतले मोमोस, इतले ते देंपे आयले की सगळे इजिप्तकारांचे बेळें सगळें सत्यानाश जालें. परतून मोइशेन मागलें आनी ते देंपे नपयस जालें. आनी आतां 9वें कर्ग कितें? काळोख. इलेक्ट्रिसिटी फेलियर. करंट गेले म्हण चिंता, फॅन गोवाना, धग हांगासर. आनी काळोखा काही आमकां करूंक जायना. जाता की त्या काळार काळोख. कोणाच्या घराचेर काळोख? इजिप्तकारांचेर काळोख. कोणाच्या घरांत उसवाड? थाळये पेटोवन देवा कर्गान योगदान दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देव आमच्या सांगात आसतना म्हाका आमच्या घरांत उसवाड. जावं पुरो थंयसर दुर्बळकाय आसा, जावं पुरो तात्वार आसा, तरी आमचे थंय संतोश आनंद. कित्याक कोण आमच्या सांगात आसा? देव आमच्या सांगात आसा. आनी 11वें कर्ग, 10वें कर्ग कितें तें? ते जावन आसा मालकाडे पूत सगळे मेले. त्या पास्कांच्या राती इजिप्तकारांचे सर मालकाडे पूत मेले. कोणाचे पूत मरोनात? इस्रायलकारांचे मरोनात. कित्याक मरोनात? तांणी शेळी मारली, सॅक्रिफायस केलो आनी रगत तांच्या दारवटाचेर तांणी शेणयलें. मोगाच्या न्हू नव्या तेस्तामेंताक येता आसतना आमकां मोगाच्या न्हू आसा संरक्षण जेजूच्या भोव पवित्र आमोलीक रक्ताचें. ताळये पेटोवन देवाक आमी अर्घ आनी होगळाप दिया. हालेलुया.
ते जावन विंगड करचो कोणे मोइशेन ताच्या हाताची बेतकाटी उबरतस दर्यो विंगड जावचो तुमी पळयला की उदक एका वंडी बरी उबे रावचे पळयला की कोणे पळयलें जोशुआन ल्हान भुरगो आसतना पळयलें सुक्या धरणीचेर इस्रायल परचेन उतरोन वेचें कितले जाण इस्रायल परसा कितली आसली पळयत पुस्तक म्हणटा 100 लाख कितले 600,000 600,000 केवळ दादल्या मनशांक त्या काळार मेस्तले तर स्त्रियो कितले आसतात आनी एक 100 लाख 12 लाख भुरगीं कितलीं आसतात आनी एक 100 लाख कितले 18 लाख मात न्ही तांची कामाची गुलाम ताचे सांगात हेर लोक बैसरलो लगभग 20 लाख लोक कितलो 20 लाख लोक तो तांबडो दर्यो उतरता पर्यंत मोगाचे न्हू उदक वंडी बरी उबे रावले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमच्या जिवितांत मोगाचे न्हू देव आमच्या सांगात आसतना वर्त्या अनवरांतले देव आमकां निवारता आज म्हाका उडास आयलो हांव सेमिनारींत घरा गेल्लो घरा गेल्ल्या वेळार आमी पयलें मांद्रेचेर न्हिदचे आसलें वंडी लागीं हांव आनी म्हजो भाव वंडीचे लागीं मांद्रेर न्हिदल्या सकाळीं जावन येता आसतना गडगडो आयलो विशेश आमच्या घरा लागीं एक व्हडलो आंबाड्याचो रूख आसा आंबाड्याचो रूख म्हळ्यार कोता की आंबाडे जातात पळय त्या आंबाड्याच्या रुखार व्हड गडगड पडटा आसतना वर्त उजवाड जालो सकाळीं काळोख आसलो पूण वर्त उजवाड जालो म्हाका एका दिसांनी उजवाड पळयलें जाग जाली उठता म्हणटना म्हज्या पाठीर कालेंगी उलप आयिल्ल्या बरें जालें त्या आंबाड्या रुखार पडलेलो गडगडो थंय थावन गडगड ह्या जगलावण्याची एक किटाळ जणेलांतल्यान भितर आयले त्या वंडीक तिसल्यान इसल्यान येताना हांव थंयसर उदारण न्हिदलां देखून म्हजी पाट हुलपाल्ल्या बरी जाली मांद्री हुलपाली म्हज्या कुशीन भाव आसलो तो वमतो न्हिदलो हांव उठोन पळयतना म्हजो भाव उठना ताका हालयलें कितलें हालयल्यार उठोना मांद्री हुलपाली आनी उपरांत भावाक उदक आनी घालना थोड्या वेळा उपरांत तो सनीन जालो म्हाका थोड्याच वर्सां आदीं आमच्या मुद्रांगडी फिरगजेंत एकलो सेमिनारी गेल्लो भुरगो घरा येयल्लो घरांत हांव घरा भायर तांची नाणी आसली न्हांवचो जागो थंयसर न्हांवन नासता आसतना तशेंच एक गडगडो मारलो आंबाड्या रुखाकच त्या नाणयेच्या जणेलांतल्यान भितर सरोन त्या भुरग्याक मारलो तरणाटो भुरगो थंयच मरण पावलो आज हांवें उडास करता आसतना मोगाच्यान हांव चिंतूंक लागलो हांव आज जिवंत आसा तर गडगडो म्हज्या आंगार मारल्यार गडगड्या वरी म्हजी पाट हुलपाल्यार आज जिवंत आसा तर देव म्हज्या सांगात आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देव तुज्या सांगात आसा तूं आज जिवंत आसाय तर ह्या कोरोना व्हायरस खरगा उपरांत तूं जिवंत आसाय तर कितलेशीं अवघडां जातात बायकाची अवघडां काराची अवघडां बसाची अवघडां ट्रेनाची अवघडां विमानाची अवघडां सर तर हांव आनी तूं जिवंत आसा तर देव आमच्या सांगात आसा जोशुआ विशयान म्हाका आनीक आमी नियाळ करया उबे रावया आनी एक गीत आमी गावया देवा बापाक आमी हरसया वर्तींक कृत्यां ताची नियाळया मस्तक बागोवन वंदन करया ताळयो पेटोवन ताची व्हडवी गाया म्हणल्यार गीत गावया म्हज्या कडेन आमच्या दैवीक रितीमंतीचो बूक मात्र आसा तुमचे कंतराच्या बुकांत कसली नंबरां आसल्यार सांगा H69 पेज नंबर 107 107 देवा बापा कमी हरसिया वर्ती कृत्या ताची नियाळ्या देवा बापा कमी हरसिया वर्ती कृत्या ताची नियाळ्या मस्तक बागोवन वंदन करया ताळयो पेटोवन ताची व्हडवी गावया मस्तक बागोवन वंदन करया ताळयो पेटोवन ताची व्हडवी गावया देवा देवांचो देवांचो आपले रस्नेक मोगान पोसो देवा देवांचो देवांचो आपले रस्नेक मोगान पोसो देव तो आमच्या पूर्वजांचो कितलो दयाळ कितलो भोरतो
Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Jesus सम्या कामी हसिया कलते पणे नामान कया Jesus सम्या कामी हसिया कलते पणे नामान कया मस्तक बागा वंदन करिया ताळ्यो पेटून ताची होडवी गाव्या मस्तक बागा वंदन करिया ताळ्यो पेटून ताची होडवी गाव्या संसाराचो चढवून धारतो पाका पासोत रक्तान बुडलो संसाराचो चढवून धारतो पाका पासोत रक्तान बुडलो आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो आमचे खातीर खुर्सार मेलो तिसऱ्या दिसा जीवन जालो Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. आता बार समयाची स्तुती करूया आम्ही आमचा समय आमच्यामध्ये असा आमची स्तुती तो ऐकता आमच्या आवाजात स्वतःलो तो ऐकता वयता तो बेसावाली आमकां भरता ह्या जागरणाच्या राती आमचो समय संतुष्ट जाला संतोष प्रीस जाला त्या पासून संतोष सांतक आमी स्तुती करूया पवित्रत्म्या कामी हरसिया देण्यापासून अर्गान दिव्या पवित्रत्म्या कामी हरसिया देण्यापासून अर्गान दिव्या मस्तक बगावन वंदन करिया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या मस्तक बगावन वंदन करिया ताळयो पेटून ताची वडवी गाव्या कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवचो सर्वा सर्गी वाटा कोणचो कष्ट तेल्यांक बुजवून दिवचो सर्वा सर्गी वाटा कोणचो कुरपे जरीन तान वागोवचो दिसपट्टे प्रेरा लाभोवचो कुरपे जरीन तान वागोवचो दिसपट्टे प्रेरा लाभोवचो Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Hallelujah, hallelujah. Alleluia. Hallelujah, hallelujah. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia.
सगळा तुका सोमिया जेजू स्तुती तुका सोमिया जेजू आराधना तुका सोमिया जेजू हालेलुया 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 इज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया बसात मोगाच्यान तुम्ही सगळीं जागींच आसात मात न्ही नव्या तरणाटपणान बरल्या बरी म्हाका दिसता कित्याक किर्तनाचो बूक 103 पयली वर्ड म्हणटा आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर ताचे एकच एक उपकार तूं विसरा नाका त्या दाडा कितें जाता तुजें तरणाटपण गरोडा बरी नव सरतलें 5वी वर्ड तुजी जिणीभर सर्वेस्पर देव बऱ्यांतल्या बऱ्या संगतींनी तो तुका दादोशी करतलो प्रेज द लॉर्ड ताळये भेटोवन देवा गर्गान ह्यो क्लाब दिया प्रेज द लॉर्ड आज सांजेर तावन मोगाचे न्हू बऱ्यांतल्या बऱ्या व्यक्तीन तावन देवान आमकां संदेश मेळाशी केल्यात न्ही गे हांवें आयकलें ब्रदर प्रकाश आयिल्लो वय मू ताजे उपरांत कोण उलयलो तुमचे कडेन फादर सुनील आनी ताच्या सांगात आनी एक पाद्र्या आयलो हां पाद्र्या बी आयलो ताजे उपरांत आतां आमचो फादर मेलवीन परतून मदें मदें येवन तुमचे लागीं उलयता आनी हांव हांगासर आयलां संगीत वाचन खेळूंक कितले जाणां आयल्यान कितले जाणां गायन करूंक आयल्यान मातनी भायर जायते जाणां वॉलंटियर वावर सगळे करनासात ह्या सगळ्यांक देवान मोगाच्या न्हू म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर वदाक सोन दिला त्या देवाक अर्गान ह्यो क्लाब दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जोशुआ ल्हान भुरगो आसतना पळयलें थंयसर तांबडो दर्यो इतलो गूंड आसता दर्यो कितलो गूंड आसता 5 फीट गी 10 फीट गी कितले फीट 50 100 200 500 थोड्या कडेन दर्यो 1000 फीट गुंड आसता आनी 1000 फीट गुंड आसता तो तांबडो दर्यो 2 वांटे जावन विंगड जावचो उदक वंडी बरी पळय ही वणंद पळय शिमिटीची वणंद त्या परी उदक सीदा रावचें आनी ताच्या मदल्यान कोण चल्ला जोशुआ ल्हान भुरगो वाव डॅडीचो हात धर तो चलो नासलो नुनाचो हात धर चलो नासा देखून तो जाणा जालो ल्हान हांव न्हू देव कितें करूंक सकत गी म्हणून आमच्या जिवितांत देव केदे वरती अजापां करूंक ताका साध्य गी जोशुआ जाणा आसलो आनी आतां मोइशे मेलो मोइशे मरतना सगळीं रडोवंक सुरू केलें अय्यो मोइशे मेलो गेलो ना आनी तर आमकां कोणें बसयल्या गांवाक पावोवचें आनी तितल्यार मोइशे मरता आसतना मोइशेन नूनाच्या पुता जोशुआक आपणाचो उत्तराधिकारी काले म्हणटात इंग्लिशान हेर जावन ताका विसलो ताजे उपरांतलो ताच्या वारेसदार जावन ताणें विसलो पूण लोकांनी चिंतलें ओ ल्हान भुरगो हाका कितें कळत मोइशे 120 वर्सांचो प्रायवंत मनीस तरी जाणवायेन भरलेलो ताका जायते अनुभव आशिल्ले पूण आतां हाका कांयच अनुभव नात मू तरी मोगाच्या देवान जोशुआक विसलो कित्याक विसलो एक ताचें नांव कितें जोहोशुआ म्हणल्यार नांवाचो अर्थ कितें गॉड इज माय सॅल्वेशन सांगा गॉड इज माय सॅल्वेशन सर्वेस्पर देवच म्हजें साल्वासांव म्हजी सोडवण म्हजें रक्षण जेजूचें नांव तेंच मरियमायन जेजूक दिलें नांव कितें जोहोशुआ त्याच नांवांतल्यान म्हाका इंग्लीश नांव आयलां जिजस आनी आमी कोंकणीन तें नांव कितें गेलां जेजू पूण मरियमायन जेजू कशें आपयलें जोहोशुआ तशें म्हळ्यार देवच म्हजें साल्वासांव हो जोशुआ ल्हान भुरगो आसतनाच देवाक म्हजें साल्वासांव देवच म्हजें रक्षण देवच म्हजें सोडवण देवच म्हजो आदार देवच म्हजें बोड देवच म्हजो निवासस्थान देवच म्हजो आधार म्हणून मोगाच्या देवाक उलो मारता दुसरें हांवें तुमकां येदोळ सांगलें ल्हानपणार तावनूच ताणें अजापां विजमिता ताणें पळयलें आनी देखून देवाचेर ताका अखंड पातयेणी आनी विस्वास तिसरें तुमी वाचतात निर्गमन बुकांत जोशुआ मोइशे सांगता मागण्याच्या तंबाक वेतलो तुमी पळय आतां रातीच्या जागरणाक हांगासर आयल्यात तशें जोशुआ मोइशे सांगता जागरण करून मागणें करतलो ताळयो भेटोवन देवा गर्गांनी उपलब्ध दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मोगाच्या देव तुमकांय विसतलो पूण आतां एक अपुरबायेची गजाल आसा बरें चीत दिवन आयका
तो मैशे सांगता सगळी रात जागरण करतलो मात न्ही सकाळी जाताना मैशेक पुरो जाता न्ही ताका इल्ली प्राय जाल्ली न्ही निंगी तुमच्या पैकी थोडी प्राय जाल्ली आसा देखून मैशे सकाळी उठून कितें करतलो न्हिदोंक वेतलो पूण जोशुआ तक्षण न्हिदोंक या विशय घेवंक वचनातलो तो मागिरी थोडो वेळ देवा सांगता वैयक्तीक रितीन मागण्यांत करशितलो ताडये पेटोवन देवा घरकान ह्यो दिया ताचो अर्थ कितें मोगाच्यानो सकाळां सांगता ಎಲ್ಲರೊಂದಿಗೆ ಗೋವಿಂದ केल्यार पावना ಎಲ್ಲರೊಂದಿಗೆ हालेलुया होजान्ना म्हळ्यार पावना ताच्या उपरांत थोडो वेळ वैयक्तीक रितीन प्रायवेट प्रेयर वैयक्तीक तुजें मागणें वैयक्तीक तरान बोपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत तुवें वेळ करशी जय म्हणटा पवित्र पुस्तक ताळये पेटोवन देवा घरकान क्लब जरान जोशुआ वैयक्तीक रितीन देवा सांगता वेळ करशितलो देखून देवान ताका वेसलो आनी आतां कोण मुखेली जोशुआ मुखेली इस्रायलितांचो आनी तो आतां मुखार वता आसतना थंयसर मोगाच्यानो जेरिकोचें शहर आसा जेरिकोचो प्रदेश आसा जेरिकोचें शहर उतरल्यार थंयतान मोगाच्यानो गिलगाल येता गिलगाल आयल्या उपरांत इस्रायलचो गांव ताका आमी म्हणटा द लँड ऑफ द कॅनानाइट्स कानान गांव उपरांत तो इस्रायल जालो म्हणजे इस्रायल परदेसो तो गांव जालो देवान तांकां दिलो आतां थंयसर वसा जाय जाल्यार थंयसर आतां व्हडली सयत जॉर्दान न्हंय आनी लुवणेच्या दिसांनी विशेश थंयसर पावस येता ती भरोन ओमता आनी भरोन ओमतुंची ही न्हंय पळयत आसतना सक्कड लोक भियेलो ते म्हणाले आनी आमी उतरोन गेल्ल्या बरी ना पूण जोशुआ भियेलो ना कित्याक भियेलो ना ताच्या मतीन मोगाच्यानो हे 3 देवाचे बासावण्यो जिवे आसले ताच्या काळजांत ताणें जगोवन दवरलें सर्वेस्पर देवान ताका म्हणा जशें मैशे सांगता हांव आसलो तुजे सांगता हांव आसतलो हांव तुका सांडून घालचो ना हांव तुका सोण घालचो ना दुसरें सर्वेस्पर देवान ताका म्हळें तुजे विरोध कोणूच रावोंक शकचे नात कोणूच तुजे विरोध जावं पुरो जॉर्दान न्हय जावं पुरो तो जेरिकोचो पागोर जावं पुरो तुजे दुस्मान जावं पुरो लुडकार जावं पुरो सोर जावं पुरो देवसाराची खोटेपणाची सकत कोणूच तुजे विरोध रावोंक शकचे ना आनी तिसरें हांवें बसयल्ल्या त्या गांवाक तूं वचोन पावतलोयस तुज्या सांगाता सक्कड लोकांक व्होन तो पावयतलोय ताळये पेटोवन देवा घरकान ह्यो प्रेज द लॉर्ड देखून मोगाच्यानो भरोन ओमतोची जॉर्दान न्हंय पळयलेच लोक सगळो भियावन कांगाल जालो थोड्या बायल मनशांनी कोपरो करून सुरू केलें हें जावच्या बरें ना जोशुआच्या हातांत मैशेच्या काळार जाल्लें आमी आनी पाटी वयचें बरें इजिप्ताक थंयसर इल्लें इटे कर्ण आनी इल्लें आनी ते पिरामिडाचें आनी बांदपां करचें काम केल्यार आमकां इल्लें खावंक जेवंक म्हणी मेळत आतां आमी हांगासर बुक्यान मरतले हांगा आनी आमी मुखार गेल्ल्या बरी ना आनी थोडे दादले मनीस उलोवंक सुरू केलें मैशे बरी आसलो आसचे आसलो ओ जोशुआ तरणाटो आसून कितें आमकां फायदो काही फायदो ना आमकां मैशेच जाय आसलो मैशे मेलो म्हणून रोडोवंक सुरू केलें पूण जोशुआन कितें केलें मोगाच्यानो जोशुआन नायट विजील केलें ताळये पेटोवन घरकान ह्यो दिया मैशेन कितें केलें नायट विजील केलें सगळी रात मागण्यांत रावलो तो लोकांक सांगलें मागणें करया आनी मागणें करता आसतना मोगाच्यानो सर्वेस्पर देव ताचे लागीं उलयलो आमी वाचता 3ऱ्या वचनांत 5व्या वळीर आनी देवान दिल्लो संदेश ताणें लोकांक सांगलो कितें तो संदेश जावन आसा तुमी वाचा 3ऱ्या वचनांत 5वी वळ जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5 म्हजे उपरांत तुमी सांगा कोणी वाचून आसा जाल्यार तुमी वाचा फुडें उलोवन जोशुआन म्हळें तुमकांच तुमी पवित्र करा तुमकांच तुमी पवित्र कित्याक फाल्यां सर्वेस्पर तुमचे मदें अजापां करतलो ताळये पेटोवन देवा घरकान ह्यो दिया मोगाच्यानो सगळी रात जागरण करचें म्हळ्यार आमकां आमी पवित्र करून घेवचें जागे रावोंक पळोवचें हर एक राती आमी न्हिदल्या पूण आज राती आमी जागे रावन आमच्या काळजांत कितें आसा कसलीं बगणां आसात म्हज्या मतींत कितें चिंतना आसात आनी की म्हजें तें भिरांत आसा गी कवजणी आसा गी आपादेर आसा गी पयशे नात म्हणून या रावोंक घर ना म्हणून या म्हज्या बायलेचो मोग ना या म्हज्या घोवाचो मोग ना या भुरग्यांचो मोग ना या म्हज्या सुपिरियरांचो मोग ना या कामाच्या जाग्यार म्हजो धनी म्हज्या विरोध आसा म्हज्या हाता सकला आसले म्हज्या सांगाता सहकार दिनात कॉपरेट करनात या आज मार्केट बरी ना या जंयसर काम करना आसा त्या कामांतले म्हाका काडचेर आसात अशें जाल्यार संगतीक तूं भियोन आसाय गी या जोशुआक देवान दिल्ले ते 3 बसवणे तुवें पातयेवन आसाय तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया
फाल्यां तो सर्वेस्पर देव तुमच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां करतलो. आनी आतां कशें अजाप विजमीत करचें? मोइशेच्या हातांत व्हडली सयत बेतकाटी आसली. आतां हांवें खंय बेतकाटी सोदून वेची. जोशुआ मोगाच्यान बेतकाटी सोदून वचोना. देवान दिल्लो तो नवो संदेश, रचनात्मक संदेश, तो कितें जावन आसा? तुज्या सांगात आतां यासाक आसात. यासाका कडेन कितें आसा? सोल्ल्याची आर्क पेट आसा. आनी त्या सोल्ल्याच्या आर्क पेटेन कितें आसा? देवाचे उतर आसा, देवाचे उपदेश आसात. 2 फळयांचेर ते बरोवन गेल्यात. मोइशेक देवात अनूस मेळिल्ले देवाचे उपदेश 2 फातरांच्या फळयेर बरोवन गेल्ले, सोल्ल्याच्या आर्क पेटांत आसले. आनी देखून जोशुआ लोकां कडेन मुखार उलोवन म्हणटा, उपरांत जोशुआन यासाकांक म्हळें, म्हज्या उपरांत सांगा, उपरांत जोशुआन यासाकांक म्हळें, सोल्ल्याची पेट घेया सोन्याची पेट घे आनी लोकां मुखल्यान वसा. लोकां मुखल्यान मोगाच्यानो सोल्ल्याची आर्क पेट आमच्या मदें आसा. खंयची ती? पवित्र पुस्तक. कितल्या जाणां कडेन पवित्र पुस्तक आसा? वयर धरा, वयर धरा, वयर धरा. येयलो उखला. व्हेरी गुड. जड आसा न्ही? बारी बरें आसा. उरलेले सगळे ताळये पेटा. कोणें पवित्र पुस्तक काडला तांकां एक ताळये पेटून. हालेलुया. मोगाच्यानो यासाक हांगासर देवाचें उतर तुमकां परगट करतात. तुमच्या मुखल्यान ते वेतात. तुमी तांच्या फाटल्यान वचासy. फाटल्यान वयचें म्हळ्यार देवाचें उतर आयकून त्या देवाच्या उतरां प्रकार जियेसy. आनी यासाकांनी वचून खंय रावसy? त्या जॉर्दानाच्या मोद्यागात रावसy. आनी थंय मोगाच्यानो मुखार वेता आसतना कितें जालें? जॉर्दानाचें उदक मोगाच्यानो 2 वांटे जावन विंगड जालें. तें उदक तांबड्या दर्या बरींच, जस्ट लायक द रेड सी, वंदे बरें उबे रावले. आनी लोक जॉर्दान न्हंय उतरलो. आनी लोक भियेता देखून जोशुआन यासाकांक म्हळें, तुमी सोल्ल्याची आर्क पेट घेवन त्या न्हंयच्या मोद्यागातच उबे रावा. म्हळ्यार मोगाच्यानो न्हंय म्हळ्यार ल्हानशी न्हंय न्ही. एक 10 फिटांची 20 फिटांची न्हंय न्ही ती. ती लगभग एक 100 फिटांची न्हंय. पण ही गरज कितली लांब आसा की ताचे की चड रुंद मोद्यागात मोगाच्यानो ते यासाक रावले, उबे रावले सोल्ल्याचे आर्क पेट घेवन. बगल्यांतल्यान लोक लगभग 20 लाख लोक जॉर्दान न्हंय उतरून गेलो. तळये पेटोवन देवा गर्गांनी होगला दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यानो आमच्या जिवितांत देव कितली वर्ती अजापां विजमितां करता. ह्या दिसांनी मोगाच्यानो जायत्यो फिरगजींनी आमी रेतेर दिवन आसा. पाद्रापांनी म्हळें आमी एका फिरगजीक वता आसतना, हांव एका फिरगजी वता आसतना थंयसर एक म्हाका व्यक्ती मेळ्ळो. तो मोगाच्यानो पोलँडांतावन आयला गांवाक. पोलँडांतावन आयिल्लो. म्हाका पळयल्लो तो म्हाका मेळोन तो म्हणटा, फादर म्हजी वळख जाली की. हांवें म्हळें म्हाका वळख जावना, तुका खंय पळयल्ल्या बरी जाता म्हाका. कित्याक तुवें विचारलें म्हणटा आसतना म्हणालो तो, फादर हांव आतां पोलँडांत आसा. 12 वर्सां पयलें हांव रेतेरीक आयिल्लो. कित्याक आयिल्लो म्हळ्यार म्हज्या जिवितांत सगळें हांवें होगडायलें. आनी सगळें होगडावन म्हजे कडेन पयशे नासले, आर्थीक दुस्थितींत आसलो, भोव कश्टांच्या परिस्थितींत आसतना फादर तुमी मागता आसतना म्हळें तूं बेगीनच एका विदेशाक तूं येतलोय आनी वर्ते जातलें तुजें फुडार वर्त जातलें तुजें जिवीत. हांवें म्हळें फादर म्हजे कडेन पयशे नात, एजंटाक दिवंक भायल्या गांव वचोंक म्हाका खंयचेंच काम ना, आर्थीक परिस्थिती पाड आसा. पूण हांवें म्हळें देवाचेर पातयेनी विस्वास दवर आनी देवूच तुजो हात धन चलयतलो. देवाचेर पातयेनी विस्वास दवर, देवूच तुजो हात धन चलयतलो अशें हांवें सांगलें गे तो म्हणटा. आनी उपरांत ताणें रेतेर गेली, देवाक उलो मारलो, देवान ताचेर आशिर्वाद केलो. चिंतिनांतल्या बरी पोलँडांतावन कोणी एकलो आयिल्लो, ताका खंय बसार कोणा मेळ्ळो, वळख नासलो व्यक्ती. अशेंच मेळ्ळो, ताचे कडेन उलयतना इश्टागत जाली. ताजे उपरांत 3-4 म्हयने जायचे जाल्यार मोगाच्यान ताका पोलँडा व्हेलें. आनी आतां पोलँडांत अपुर्बें जिवन आसा. मातनी ताचे पयले की व्हरून थंयसर मोगाच्यान भुरग्यां सांगाता तो जिवन आसा. रजेर आयिल्लो थंयसर रेतेर वेळार म्हाका मेळ्ळो. ताळये पेटोवन देवाक आमी अर्घ आनी होगला दिया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान देव आशिर्वाद घालतना तुजे जिविताची दिशा बदलता. तुज्या जिवितांत नवीं नवीं दारां उक्ते जातात, नवीं नवीं जनेलां उक्ते जातात, नवे नवे अवकाश तुज्या जिवितांत मेळटात. तूं देवा सांगता आसाय गी. आनी ह्या 3 बसवणेचेर तूं पात येताय गी. हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सण घालचो ना, हांव तुज्या सांगाता सदांच आसा. तुजे विरोध कोणूच रावंक शकना. संवसाराची सकत, आकाशा वयली सकत, ह्या पाताळाची सकत, देंवसाराची सकत तुज्या विरोध रावंक शकना. आनी जे तुज्या जिवितांत हांवें पंथाक पावयचें म्हण हांवें चिंतलां तें हांव पंथाक पावयतलोच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्यान आमी उबे रावया, आमी गावया. जेजू जेजू रायांचो राय म्हणलें गीत गावया गे. इल्लें एक्शन सॉंग करया. एक्शन सॉंग केल्यार बारी बरें, नाजाल्यार तेंच न्हीद येता, तेंच तकली पंदाव येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमच्या कांताराच्या बुकांत थोडीं एक्शन सॉंग्स आसात, क्यू सिरीज. हातूंत थंयसर Q12. Q12. 12. 200 and
6, page number 206. Jesu, Ryan Sorai. Jesu, Ryan Sorai. Jesu, तुम्हाका जाय. म्हज्या हातांनी आसा, म्हज्या पायांनी आसा. चलोंक तो शिकयता. मागीर उपरांत कितें आसा थंयसर? तो म्हजें तें आसा, तो तुजें तें आसा. सर्वांतय जी येता. म्हज्या दुखांनी आसा. रडोंक येता न्ही तुमकां इल्लें रडा पळय. म्हज्या दुखांनी आसा. या अशें म्हज्या दुखांनी आसा, म्हज्या कश्टांनी आसा अशें म्हज्या कश्टांनी आसा. हांसोंक तो शिकयता. हांसो येतात गे पळय इल्लें हांसो बरें. हांसोंक तो शिकयता. रेडी 1 2 3. Jesu, Jesu, Raya Sorai. Jesu, Jesu, tu म्हाका जाय. Jesu, Jesu, Raya Sorai. Jesu, Jesu, tu म्हाका जाय. Jesu, Jesu, Raya Sorai. Jesu, tu म्हाका जाय. Jesu, Jesu, Raya Sorai. Jesu, tu म्हाका जाय. तो मुझे थंय आसा, तो तुजे थंय आसा. तो मुझे थंय आसा, तो तुजे थंय आसा. सर्वांत जियेता, सर्वांत जियेता. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, तू म्हाका जाय. म्हज्या हातांनी आसा, म्हज्या पायांनी आसा. म्हज्या हातांनी आसा, म्हज्या पायांनी आसा. सोलोंक तो शिकयता, सोलोंक तो शिकयता. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, तू म्हाका जाय. व्हेरी गुड. आणखी बरें. इल्लें पांयां या. कडाले या. व्हेरी गुड. एक राउंड धुवा पळय. फाटी पळया, फाटी पळया एक राउंड. सगळ्यां पळया. आनी एक राउंड. म्हज्या कश्टांनी आसा, म्हज्या दुखांनी आसा. म्हज्या कश्टांनी आसा, म्हज्या दुखांनी आसा. हांसोन तो शिकयता, हांसोन तो शिकयता. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, तू म्हाका जाय. जेजू, जेजू, राया सोराय. जेजू, तू म्हाका जाय. Alleluia, alleluia, Alleluia,
बरी आहे ना मग एकामेका पळया कोणा न्हीद येता की पळया ना मग सगळीं बरी आसात गे समा पळया एकामेका थोडी जाणां थंयच दोळे उक्ते दवरूनच न्हिदतलीं आसात प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आतां जोशुआच्या बुकान मोगाच्या न्हू दुसऱ्या अवस्वरांत आमी वाचता थंयसर एका स्त्रियेचें नांव आसा त्या स्त्रियेचें नांव कितें राहाब म्हणून सकट सांगा राहाब राहाब म्हळ्यार कोण ती एक व्याभिचारी स्त्री वेश्य स्त्री खंयसर आसली ती जेरिकोच्या त्या शहरांत ती आसली जेरिकोचें शहर भोव महान आसलें म्हळ्यार व्हडलें शहर आमच्या पाक्षी कितें जाल्यार केदें व्हड आसा कितलें व्हड आसा हांगा थोडींच आंगडी आसात थोडींच शॉपां आसात ल्हानशो गांव किन्नी गोळी जाल्यार इल्लें व्हड आसा मुल्की आनीकय व्हड आसा पूण जेरिको शहर भोव व्हड जावन आसलें पुरातन काळार 10,000 वर्सां पयलें म्हणजे जेजू जल्माच्या की जायत्या वर्सां पयलें हजारो वर्सां पयलें हें शहर महान आनी प्रसिद्ध जावन आसलें तें लगभग एक 25 किलोमिटर जाग्यार तें विस्तारलेलें गय त्या काळार त्या शाराच्या भोंवतणी त्या काळाच्या रायांनी व्हडलो सैत पागोर बांदलो म्हणजे दुस्मानांनी तांचेर जैत वरिनाशें आनी तो पागोर लगभग 100 फीट रुंद आसलो खंय कितले फीट 100 फीट म्हळ्यार हांव कितलो उबार आसा 100 फीट आसा 100 फीट तो रुंदाय आनी लांबाय कितली आसली लगभग 12 फीट हांव आतां 100 फीट आसल्यार आनी 100 फीट तितले उबार आसा तशें आमी पळयता द वॉल ऑफ चायना पळयलां न्ही वॉल ऑफ चायना तसलो एक उबार पागोर सगळ्या शहराच्या भोंवतणी त्या रायान आसा केल्लो आनी तो राय भोव ग्रेस्त जावन आसलो ताका खबर मेळ्ळी कसली खबर मेळ्ळी लगभग 20 लाख इस्रायलीत इजिप्तांत भायर सरल्यात आनी आतां सबार वर्सां मरुभुमींत भोंवन आसात आनी आतां त्या कानान गांवच्या वाटेर आसात कानान गांवां पावाची जाल्यात आनी जॉर्दान न्हंय उतरात जंय आनी उपरांत कितें आसा हांगासर जेरिकोचें शहर आसा तें उतरा जंय आनी जर तर ते आयले तर कितें जातलें जेरिकोचें शहर ते देसवाड करतले जेरिकोच्या रायाक ते चलवयतले तांच्या सैनिकांकी नाश करतले आनी कानान गांवाक वयतले तें तांकां नाका आसलें देखून तांणी कितें केलें शहराचे दारवाटे जणेलां सगळीं बंद केलीं शहराचें म्हळ्यार पागोराची त्या शहरा भोंवतणी आसल्या पागोराची जणेलां आनी दारां सगळीं बंद केलीं कोणी भितर येवंक जायना कोणी भायर वचोंक जायना तितल्या भितर जोशुआ भारी बुद्धवान जावन आसलो मोगाच्यान ही वॉज अ वेरी गूड डिप्लोमॅट ऑल्सो ही वॉज very much expert politically as well as in warfare कशें झूज करीचें तें सगळें तो जाणा आसलो कित्याक लगभग 40 वर्सां मोइशे सांगता तो शिकला इजिप्तांत कानान गांवा पर्यंत पावता आसतना कितलेशे किलोमिटर तो कितलेशीं मैलां तांचे सांगता येताना वाटेर जायत्या दुस्मानांनी तांचेर दाड केल्या विशेश जावन आमालेकितांनी तांचेर तांणी जैत वेलां जोशुआन झुजाक वचोन जैत वेलां देखून जोशुआ बरें जाणा आसलो आतां तांणी दारवाटे बंद करचे पयलें आनी ताच्या गुडाचारींक धाडलां म्हणजे गुपीत दुतांक ताणें भितर धाडलां सिक्रेट एजंट्स ते सिक्रेट एजंट काल करतात पयलेंच येरिकोच्या त्या शहरा भितर रिगोवन जाल्यात तितल्या भितर रायान ताच्या शिपायांक सांगून सगळे दारवाटे बंद करून जाल्यात आनी आतां हे दोग जाण ते हांगासर खबर काडटात भितर कितले शिपाय आसात राय खंयसर रावता रावळेर खंय आसा तांकां उदक खंयच्यान मेळटा आनी कशें सगळें तांचे हातारां आसल्यार कसलीं सगळीं हातारां तांच्या लागीं आसात आधुनीक काळांत जाल्यार कसले मिसायल्स आसात कसले टँक्स आसात आनी कसले गन्स आसात आनी कसले सगळे डिफेन्स सिस्टम आसा हें सगळें जोशुआ त्या गुडाचारी मुखांत्र सोदून काडूंक पळयता पूण आतां ते भितर आसा शहरा भितर आतां तांकां आतां कितें कशें म्हणी तांणी सुकोवन काणगेचें रायाच्या शिपायांत तितल्या भितर त्या शिपायांक कळीत जाता की आमच्या गांवांत कोणगी इस्रायलीत गुडाचारी भोवन आसा तांकां धरी जंय म्हणून रायाचे आदेश जाता रायाचे फर्माण जाता तितल्या भितर ह्या गुडाचारींक पळोवन ते एका घरा भितर रिकतात त्या घरा भितर रिकता आसतना त्या घराची स्त्री जावन आसली राहाब आनी ती एक व्याभिचारी स्त्री जावन आसली वेश्य स्त्री जावन आसली आनी त्या घरा भितर रिकता आसतना ती राहाब एक स्त्री खोटी स्त्री म्हणून लोकांनी सांगलें तरी ती एक भाग्यवंत बरी स्त्री जावन आसली ती कितें करता
ती त्या गुडाचारींक स्वागत करता मातनी तांकां ती म्हणटा तुमी इस्रायलीत म्हणजे इस्रायल येल म्हळ्यार देव इस्रा म्हळ्यार परसा तुमी देवाची परसा तुमी जिवंत देवाचें आराधन करतात खऱ्या नीज देवाचे सेवक जावन जिवन आसात आनी तुमी आमच्या गांवाक आयल्यात म्हणटा आसतना हांवें येदोळसो तुमच्या विशयांत हांवें जायत्य संगती हांवें जाणा जाल्यार इजिप्तांत कशें तुमकां जिवंत देवान तुमकां त्या गुलामपणान तें सोडयलें कशें इजिप्तकारांचेर 10 खरगां धाडलीं कशें त्या सर्वेस्पर देवान तुमच्या खातीर तांबडो दर्यो विंगड केलो सुक्या धरणीचेर तुमी उतरोन आयल्यात मरुभुमींत तुमी आसता आसतना कशें आकाशांत तुमकां मान्ना मेळ्ळें कशें खडपातावन उदक तुमकां मेळ्ळें हें सगळें आमी जाणा जाल्यार देखून आमकां कळीत आसा आतां खंडीत जावन हें जेरिकोचें शहर तुमच्या हातांत पडटलें आनी आमचो गांव सगळो देसवाट जातलो पूण जिवंत देवान म्हाका दिल्ल्या संदेशा प्रमाणे हांवूय एक इस्रायलीत जावंक आशेतां हांवूय एक इस्रायल हांवूय एक देवाची परजा देवाची धूव जावंक आशेतां ताळये बेटा देवा घरकान उपला दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमी मोगाच्यान क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार क्रिस्तांव जावन जियोवचें म्हळ्यार देवाची परजा इस्रायल जावन जियोवचें आतां राहाब एक व्याभिचारी जाल्ली जाल्यार वेश्य जाल्यार मोगाच्यान तिचे थंय दैवीक जाणवाय आसली आमच्या जिवितांत मोगाच्यान आमी केदे वर्ते पातकी जाल्यार केदे वर्ते खोटे व्यक्ती जाल्यार आमी जेन्ना मोगाच्यान एक नायट विजील करता रातीचें जागरण करता एक रेतेर करता पुण्य क्षेत्र येता देवा लागीं येता आसतना मोगाच्यान देव आमकां संपूर्ण तरान तो बदलिता रुपांतर करता परिवर्तन करता आनी ताचे जावन तो आमकां स्विकार करता म्हणल्यार मोगाच्यान राहाब एक वर्ती देख जावन आसा आनी ते गुडाचारी त्या राहाब स्त्रियेक म्हणटात आमी तुका खंडीत जावन आमच्या देवाचो अनुभव दिशें करता त्या दाळा ती स्त्री म्हणटा जेन्ना तुमी येवन हें जेरिकोचें शहर तुमचें करून घेता आसतना उडास दोरा म्हजो आनी म्हज्या कुटुंबाचो म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक तुमी बचाव करा त्या दाळा ते गुडाचारी म्हणटात तूं अशें तांकां अजाप जालें हे आतां दुस्मानाच्या शहरा भितर आसात ते शिपाय ताका लगाड काडूंक सोदून आसात आनी हे हिच्या घरा आयल्यात हिच्या शराणां ते आयल्यात म्हणजे तिचो आसरो सोदून आयल्यात पूण तिका आसच्या धैर्याच्या की चड कोणाक धैर्य आसा ह्या गुडाचाऱ्यांकी धैर्य आसा आनी त्या स्त्रियेकी धैर्य आसा की सर्वेस्पर देव इस्रायलितांक जैत लाभयतलो म्हणून प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान ह्या संवसारांत आमकां पळोवंक मेळटा थोडे फावटी क्रिस्तांवांक जैत ना आनी थोडीं जाणां म्हणटात आमच्या भारत देशांत आमच्या क्रिस्तांवांक आनी मुखार फुडार ना आनी जायते कश्ट आसात देखून मोगाच्यान थोडे जाण क्रिस्तांव समर्थ सोडून दुसऱ्या समर्थी गेल्ले आसात ह्या आपलो भावार्थ सोडून नास्तीक जाल्ले आसात पूण मोगाच्यान उडास दोरा संवसारांत कितले विरोधपण आसल्यार मोगाच्यान खऱ्या देवाचे भक्त खरे इस्रायल खरेपणी जैत जोडटले ताळये बटन देवा घरकान हुकाप दिया हालेलुया मोगाच्यान आमची परीक्षा जावन आसा आधुनीक काळार मोगाच्यान आमची परीक्षा जावन आसा तूं निजा देवा सांगता रावताय गी त्या निजा देवाक सोडताय तुजो खरो भावार्थ धरून रावताय गी सोणवेताय जायते जाणां मोगाच्यान तरणाट्यांनी भावार्थ सोणवेचें आमी पळयलां मिसाक हे नासतना रावचें कुमसार जायनासतना रावचें क्रिस्तांव भावार्थ प्रमाणे जियेनासतना रावचें आमी पळयलां पूण आमी पळयता ह्या राहाब एक व्याभिचारी स्त्री जाल्यार देवा ती ती पाती येता आनी तेन्ना ती त्या गुडाचार्यांक म्हणटा तुमी हे शहर तुमी नाश करता आसतना म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाक बचाव करा आनी ते गुडाचारी म्हणटात आमी हांगा तावन गेल्या उपरांत तुज्या घराच्या वयर जणेलाक आनी दारवटाक एक तांबडे वस्तूर बांद जेन्ना आमी शहराचे देसवाड करता आसतना तुका आनी तुज्या घरा भितर आसल्या सगळ्यांक तुज्या घरच्यांक आमी वाचयतले आनी आमी जाणाव उपरांत तें शहर इस्रायलीत स्वाधीन करता आसतना राहाबाक आनी तिच्या कुटुंबाच्यांक इस्रायलचे शिपाय राखतात सांबाळतात आनी उपरांत ती एक इस्रायलीत जाता ती एक देवाची परजा जाता देवाची धूव जाता आनी उपरांत मोगाच्यान जेजूच्या वंशावळींत तिचें नांव येता म्हणजे जेजूच्या व्हडली मांयचें नांव जावन आसलें राहाब ताळये बेटोन देवा घरकान हुकाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाच्यान आमी रुपांतर जाताना आमी बदलत आसतना आमी देवाची भुरगीं जाता आसतना मोगाच्यान देव आमकां ताच्या मिसावाक वापरता ताळये बेटोन देवा घरकान परतून हालेलुया
देखून तूं रडा नाका बेजार पाव नाका हांव एक व्हड पातकी हांवें व्हडलीं पातकां गेल्या तुजी पातकां कितलीं व्हड जावंक पुरो पूण देवाची मांडवळ तुज्या जिवितांत ताच्याकी व्हडली जावन आसा तळये पेटोवन देवा गर्गांनी प्राप्ती प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी आमी वाचता जोशुआच्या बुकान 6व्या वसरा जेरिकोचो पागोर तांच्या मुखार आसता सांग सगळीं इस्रायल परसा परतून भियेली आमी आतां येदो व्हडलो पागोर उतरून आमी कशें मुखार वयचें कशें ह्या शहराचेर आमी जैत वरचें तांणी दारवाट्यांनी सगळें बंद केल्लें कित्याक म्हळ्यार त्या शहरा भितर बरे उदकाचे झरी आसले उदकाची तळीं आसली उदकाचे बांयो आसले उदकाचे न्हंयो ह्या उदकाचे व्हाळ आसले भायर सगळें थंयसर उदक नातलें ह्या इस्रायल लोक जर तर तान येयलो बुकेलो ते तांचे पैकी जायते जाण पडोन मरतले वा कितें करतले फाटीं वेचोंक पळयतले इजिप्ताक म्हण ताणें चिंतलें एरिकोच्या रायान आनी तांच्या शिपायांनी चिंतलें पूण जोशुआ जेन्ना आज राती म्हळ्यार आमी हांगासर जागरण करता मागणी करनासा तशें थोड्या लोकांक सांगाता घालून ताणें रातीचें जागरण केलें आनी मागणें केलें आनी मागणें करता आसतना सर्वेस्पर देवान ताका दिल्लो संदेश तुवें कितें करी जाय तुवें ह्या जाकांक म्हणा जाय तांचे कोंब पुंकून कोंब म्हळ्यार कळ्ळें त्या काळार आसले ते पिर्लुके त्या संगीत वाजंत्रां ते पुंकून पिर्लुके पुंकून कोंब पुंकून पिर्लुके पुंकून तांणी शहराक बोवाडो काडीचो कितलो बोवाडो काडीचो हर एका दिसा एक बोवाडो काडीचो कितले दीस काडीचे 100 दीस काडीचे आनी ते बोवाडो काडटा आसतना चल्याची आर्क पेट घेवन आनी याजाक मुखल्यान येताना लोकांनी तांच्या फाटल्यान वचचें लोकांनी मात्र उलोवं नजो सांगा लोकांनी आतां तुमी उलयतात गे कोण उलयता हांव उलयतां न्ही गे हाजे पयले पाद्राक उलयले आनी कोणी देवाचें उतर दिलें तांणी मात उलयचें तांणी मात कोंब पुंकी जाय वा पिर्लुके तांणी पुंकी जाय ताळी बटन देवा गर्गांनी हुकळाक या कितें तरी तुमकां समजलें गी इल्लो तरी संदेश मेळ्ळो गी मोगाच्यान रेतेर करता आसतना हांगासर नायट विजील करता आसतना देवाचो संदेश आसतना बरोकन आयका जाय थोड्या जाणांक आयकूंक बारीक कस जाता हांगा जाल्यार आतां बसल्या वेळार उलोवंक जायना पूण रेतेरी करता आसतना थोड्यांक आमी सांगल्यार मावून राव म्हळ्यार तांकां मावून रावूंक जायना खबरो करीचे तूं खंय न्हांवन आयली तुका काजर जालां गी तुका भुरगीं आसात गी म्हाका हे पूत आसा तुजी दूय इल्ली आसा जाल्यार म्हाका एक सैरीक जायत गी तुजें काजर जालां गी तरणाटी दिसताय तुका ताजेर सैरीक करता तुका भुरगींच नात गी कित्याक भुरगीं नात तो दाक्तर बारी बरो त्या दाक्तरला कडेन भुरगीं विकी जातात थोड्यांचें चिंतप घालें संवसारी चिंतप आसता संवसारी चिंतप आसल्यार म्हाका जेरिकोचे पागोर कसला ना संवसारी चिंतप आसल्यार संवसारी खबरो आसल्यार जेरिकोचे पागोर कसलाचे जाल्यार म्हाका देवाचें उतर चीत दिवन आयका जाय देवाचे संदेश आमच्या काळजांत जगोवन दवरी जाय देवाच्या संदेशा प्रमाणे जिये जाय देखून 100 दीस कोणेंच उलोवंक ना तुमी हांगासर मोगाच्यान अशें उलयना जाल्यार तुमच्या मतीन कितें कितें चिंतना येतात कोणा थोड्यांचे न्ही गे हे जायत की म्हाका सकाळी पर्यंत बसोंक थंयच म्हाका न्हीद येत की या हांवें आतां जागी रावलीं जाल्यार फाल्यां म्हाका दिसा कांय काम करूंक जायत की ब्रेकफास्ट कोणें करचो नस्तो कोणें करचो दनपारां काले रांदचें फाल्यां सांजेर काले रांदचें आनी फाल्यां सांजेर इल्लें काम आहलें येवच्या हप्त्यान दिल्लें काम आहलें तें घराचें काम आसा मेस्त्री कापयचें खंयच्या मेस्त्री कापोवचें कामाकारांक करचें हो पाद्र्याक कालें कितलें उलयता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमच्या मतीचेर मोगाचें नियंत्रण करा सगळी रात जागरण करतना खंयच चिंती नाका देवाचें उतर मात्र आयका नाजाल्यार क्रुसिफिक्सीचेर दीस घाला या बोपय सक्रामेंताचेर दीस घाला जेजू कडेन उलया जेजू तुजो संदेश कितें म्हज्या जिवितांतले जेरिकोचे पागोर म्हणजे आनी की म्हाका सोडूंक जायना तसली पातकाची ओडणी आनी की म्हज्या जिवितांत म्हाका देसवाड करचे तसलो राग द्वेश हांकार पयशांची आशा हर एक वनवणी ओडणी आनी ताळणी हाचेर हांवें जैत वरीचे ते जेरिकोचे पागोर म्हज्या जिवितांत कसला जाय ताळये पेटोवन देवा गर्गांनी उकळाप या प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या जिवितांत आणखी आसा ती आळसाई आणखी आसा ती पोसलेपण आणखी आसा ते व्याभिचाराची चिंतना पोसलेपणाची चिंतना अनिश्कळपणाची चिंतना ते म्हाका आकर्शण जाता दोळ्यांची फुसलावणी रक्तमासाची वनवणी जिविताचो फोकोळ दौलत पोडपण गरू हांगार तसले पागोर कसला जाय एक दीस गेल्यार पावना 2 दीस गेल्यार पावना 3 दीस गेल्यार पावना कितले दीस वचत जाय 100 दीस देखून रेतेर घेता आमी 500 दीस करचे शिश्टां आसात रेतेर कितले दीस करीचे देखून जेरिकोचो पागोर 8 दीस करीचे न्ही गे वय थंयसर 100 दीस गेल्या उपरांत 7व्या दिसा कितें करी जाय तुमी सगळ्या जेरिकोच्या भोंवतणी
100 फावटी गुवास आहे. कितले फावटी? हां, म्हळ्यार 100 दीस गेल्या उपरांत मागीर तुका सवय जाता. पयले दीस तुका एक्सरसायज कर, फाटी मुखार पागो म्हळ्यार पागो जायना, पेंगट दुखता न्ही. तुवें ट्राय केल्यार सवकास मागीर सवय जाता. म्हणजे 7व्या दिसा तुवें कितले फावटी बोर्ड काडी जाय? 100 फावटी बोर्ड काडल्या उपरांत 7व्या फावटी बोर्ड काडून जाल्लेंच तुमी झुजाची व्हड बोबाट मारी जाय. कसली बोबाट ती? हालेलुया म्हणटना तुमी चिंता कितल्या लोकांनी बोब मारूंक आसा? 20 लाख लोकांनी बोब मारतना तुमी चिंता. येदो व्हडलो आवाज जालो की जेरिकोचें शहर सगळें हल्लें, भितर आसलो लोक सगळो भियान कांपोंक लागलो. 20 लाख लोक जेरिकोचें बोब मारता मात न्ही, त्या तांच्या बोबेक सगळे जेरिकोचे फागोरच खोसलोन पडले. आनी चरित्रेकार म्हणटात द हिस्टोरिकल सायंटिस्ट आर सेईंग न्हंयच कोसलोन पडले जाल्यार व्हडले व्हडले फातर 12 फीट उबा रायचे पडले जाल्यार ते इट्यांनी पडले जाल्यार लोकां भितर रिगोंक कस जाता आसले, ते उतरोन वचचे जाल्यार व्हडले व्हडले गुडे जाता आसले. ताजे बदलाक सगळोच फागोर 12 फिटांचो फागोर धरणी भितर गेलो. देखून समतट्ट जाग्यार 20 लाख लोक जेरिकोच्या भितर सरलो. ताळये पेटोवन देवाक आमी अर्गां दितात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें न्हू, देवाच्या त्या स्तुतेची महिमा पळया. तांणी सगळ्यांनी सांगाता मेळोन देवाची स्तुती केली. हालेलुया म्हणून व्हड बोबाट मारली. देखून एक पोटी मोगाचें न्हू, देवाचो मोग आमच्या काळजान भरलो. एक पोटी आमी जाणा जाल्यार स्तुती करता आसतना केदी वर्ती अजापां विजमिता आमच्या जिवितांत घडटा म्हणून आमी भावार्थान सत्मानाव सुरू केलें. त्या दाडा मोगाचें आमी हालेलुया म्हणटना तातूंत एक पावर आसा, सकत आसा. हांगासर जायते जाणां हालेलुया अर्गां आनी होगळाप दितात, पूण तांचें तें सकत ना. कित्याक? थोडे जाणां एल्लारंदिगे गोविंद हालेलुया हालेलुया अर्गां होगळाप तिशीन इशीन पळयल्या जायना. आमी अर्गां आनी होगळाप दिता आसतना ते 3 बसवण्यो कसली ते? देवान म्हाका म्हळां हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सण घालीचो ना. मोइशे सांगत आसल्या बरी हांव तुज्या सांगत आसतलो. जोशुआ सांगत आसल्या बरी हांव तुज्या सांगत आसलो. म्हज्या पुता जेजू सांगत आसल्या बरी हांव तुज्या सांगत आसतलो. मोरयेमाय सांगत आसल्या बरी हांव तुज्या सांगत आसतलो. सांज जुत्ता देवा सांगत आसल्या बरी हांव तुज्या सांगत आसतलो. सांज तुजे बापा सांगत आसल्या बरी हांव तुज्या सांगत आसतलो. हांव तुका सण घालिना, हांव तुका सडून घालिना. आनी दुसरें, जे मिसावाक हांवें तुका नेमला त्या मिसांव तुज्या जिवितांत जारी करतलोच. हांव तुका सर्गींच्या राजा पावयतलो. कसलेय पागोर आसूं पुरो, कसलेय व्हड व्हड पातकांचे सवय तुजे तें आसूं पुरो, आनी की स्वार्थ राग मोसोर हगें तुज्या जिवितांत आसूं पुरो, सगळ्यांचेर हांव तुका जैत लाभोवंक शकतलो. माती तुज्या विरोध कोणूच रावंक शकचे नात. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाचें दोळे दांबा आनी दोनी हात वयर करा आनी म्हणा हालेलुया हालेलुया. अर्गा बापा, अर्गा जेजू, अर्गा पवित्र आत्म्या, होगळा बापा, होगळा जेजू, होगळा पवित्र आत्म्या. निरंतर देवा अर्गा आनी होगळा दिया. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गा तुका, होगळा तुका, जय जय तुका, स्तुती तुका, आराधना तुका, पदवी तुका, महिमा तुका. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगाचें आमी उबे रावया. मोगाचें न्हू. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, आराधना जेजू. कशा आहात तुम्ही? बशा, एक घडीभर बशा. कशा आहात? न्हीद येता गी? न्हीद येता गी? इल्ली येता न्ही गी? न्हीद हाडची कोणे? सैतानान तळण्यांगलचे आनी म्हणचे न्हिदे न्हिदे, देवाचे उतर आयकनाका, न्हिदे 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 बाळा म्हणून. कळ्ळें गी? घरा असल्यार मोबायल असल्यार आमकां न्हीद ये म्हळ्यार येना. येता? येना. टी व्ही मुखार बसल्यार न्हीद ये म्हळ्यार येना. न्हिदे पुता म्हळ्यार न्हिदनात, पुंडी करीत आसतात न्ही गी? पूण हांगा न्हिदे नाका पुता न्हिदे नाका म्हळ्यार ज ज ज ज ज ज ज जस. कितलें गोड दुखतात की देव जाणा. पूण म्हाका आमकां कळना, मस्त तुमी आसात न्ही. पूण कितें जावं दी, आतां तुमकां न्ही सुटोवंक च्या रेडी आसा. तुमी सकडांनी एक घडी वयर भायर वयचें. आमसोर नाकात, सकाळच वसा सकाळच या. पूण 15 मिनटांनी तुमी येयचे. म्हणटना च्या माथ्यांत नाकांत बरोवती नाकात. ऊन आसा, जागृत करा. कळ्ळें की? कोणाच्या आंगारी घाल नाकात पाप. समजलें की? तुमी भायर फाटली आसली च्याक वसा, आनी ओलांत बिनी ओलांत आसलेली तुमी वसा.
मग उपरांत तुमी भितरली वसा तवळ आमी हांगासर एक गीत गायतल्या कसलें गीत एक संतोषाचें गीत गायतल्या देखून फाटीं आसली तुमी च्या कोसा आनी उपरांत तुमी च्या कोसा आनी उपरांत एकच गीत तेदाळ तुमी सगळ्यांक च्या पिवंक थंयसर साध्य जातलें उपरांत आयका च्या पिवन जाल्ल्यान तर तुमी घरा वयचे न्ही आनी इच्छो केला वय गे न्ही आ कोण न्ही जाप दिनात वय गे न्ही वय इच्छो केला आज एक रात सोमया खातीर आनी कोणी येतात जाल्यार सांजूद वयतना पळयता आनी म्हजी CC कॅमेरा पळयतात फाल्यां विचारता तुमचे लागीं कळलें गे तुमी CC कॅमेरा पळयता म्हणचे न्ही वा सांजूद येता म्हणे न्ही तुमी आज एक रात सोमया संगाता रावचे न्ही गे वय गे न्ही आज म्हजी सकाळी 2 मिसां जाली सांजेरी मिस जाली हांव म्हाका न्हीद आयल्या बघता गे न्हीद आयल्या बघता गे हांव घडी हांगा हांव न्हिदोवन हांव सगळें पळोवन आसा च्या जाल्लें की तें जाल्लें की जाल्लें की तशें म्हणटा ना म्हजे मगतच्या भावनो भयणीनो आमी सगळीं जागे रावन मागणें करूंक जाय देखून सगळ्यांनी तुमी आतां च्या पिवंक वयचें उपरांत हांगासर देवाचें उतर आसा ताजे उपरांत देवी काकुळचो तेर्स आसा जिरिको मागणें आसा पुरुशांव आसा हिलींग सेशन आसा आनी ताजे उपरांत भलायकेचें मागणें निमाणें मिसाचें बलिदान आसा देखून आतां जालीं आनी फकत कितले घंटे उरले 3:30 4:30 5:30 आनी फकत 4:30 घंटे उरले 4:30 घंटे कशें वयतात म्हूण कळत ना देखून बेगीन सगळें करनासतना तुमी येवचें एक निमाणें एक गीत गायुया Q13, page number 207. मुझे घराने देवा तुझी सेवा करतले आवानी मुझे घराणे देवा तुझी स्तुती करतले उभे राहूया जॉर्दनचे अलतडी जॉर्दनचे पलतडी जॉर्दनचे अलतडी जॉर्दनचे पलतडी कैसराव असल्यारी कैसराव गेल्यारी कैसराव असल्यारी कैसराव गेल्यारी देवा तुका सदा खालते जातले देवा तुका सदा खालते जातले धडयो सर्वेस्परा तुका संडी नाव अन्य देवांक वंदी नाव कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय गोपांत तुज्या मोगान आमकां वागयलाय त्या पासून देवा तुजी स्तुती करता तुका वाखणटा तुका दिन वाचता सर्वेस्परा तुका साडिना अन्य देवांक मादिना सर्वेस्परा तुका साडिना अन्य देवांक मादिना कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयलाय आवानी सोडयलाय गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयलाय आवानी मुझे घराणे देवा तुझी सेवा करतले आवानी मुझे घराणे देवा तुझी सेवा करतले जॉर्दनचे अलतडी जॉर्दनचे बलतडी जॉर्दनचे अलतडी जॉर्दनचे बलतडी कैसराव असल्यारी कैसराव गेल्यारी कैसराव असल्यारी कैसराव गेल्यारी देवा तुका सदा कलते जातले देवा तुका सदा खालते जातले देवा तुका सदा कलते जातले देवा तुका सदा खालते जातले हालेलुया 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 वर्गां तुका सुमयाचे जोगळां तुका सुमयाचे जो हालेलुया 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 हालेलुया
soumia tu casavarada. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ergan Jesus. Ergan Jesus. Oglab Jesus. Oglab Jesus. Stuti Jesus. स्तुती जेसू. Aradan Jesus. आराधना जेसू. चापियल्ली भितर या आणि चापियनातल्या एकान बाहेर वसा बेगीन चापियन भितर या आणि थोड्या मिनिटांनी परत देवाचे उतर हांगासर आसतले देखून कोणेस केईस वचन आसतना शाबी त्यान तुमचे गुडीच्यो गरजो तीरसून बेगीन पाटी येवंक तुमकां उलो दिता. Hello check, mic check, 1 2 3. Hello check. Hello check, mic check. Hello check, 1 2 3, check, check. Hello mic check.
Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 Ergan చేసు Ergan చేసు. పొగళం చేసు పొగళం చేసు. స్తుతి చేసు స్తుతి చేసు. ఆరాధన చేసు ఆరాధన చేసు. హల్లెలూయా Hallelujah. హల్లెలూయా Hallelujah. హల్లెలూయా Hallelujah. హల్లెలూయా Hallelujah. पुरा वचून भायर आयल्यातगी भायर वचून भितर आयल्यातगी भायर दवरल्यातगी कोणी घरा वचून न्हू तुमी पुरा आयल्या हांवें कशें विचारचें कोण आगत कोणी वचून प्रेज द लॉर्ड शबास के बडे येता सगळीं तुमी रावल्यात आनी म्हाका मेळ्ळ्यात आनी म्हणल्यात आमकां कोणाकी न्हीद येवंक ना सगळीं आमी जागी आसा आनी कोणाक आमकां जेमी येवंक ना तितलें बरें जालें म्हणल्यार तुमी प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गान चीज ओगलाप चीज स्तुती चीज आराधन चीज हालेलुया लोक चड आसले वरवीं गर्दी चड आसले वरवीं थोड्यांक वॉशरूमाक वचून गेल्ले कश्ट जाले जावंक पुरो थोड्या राखूंक पडलें जावंक पुरो कोणाकी स्त्रियांक थंयसर चड ब्लॉक जाला जाल्यार हांगासर देवा सायडीक थंयसर त्या आश्रय बिल्डिंगांत वॉशरूम आसा थंयसर तुमी यूज करियेत स्त्रियांक मात थंयसर आनी दादल्या मनशांक हांगासर आसात देखून तुमी सुदारसूंचें आनी आतां आमी सगळीं उबी रावया पवित्र आत्म्याची मसत मागया पवित्र आत्म्या आमचे मदें देवानी आमकां अभिषेक्त कर देवाचें उतर आयकूंक आमकां सक्तीन आनी कृपेन बरें म्हण विशेश करून पवित्र आत्म्याची मसत मागया जिव्या झरीशी म्हाका आपय जिव्या झरींतलें हे उदक म्हाका पिवंक दी तुजें उतर जावन आसा जिविताची झर ती झर सदांच हांवें पियेशें ते झरींतलें हांवें पियेशें आनी त्या जिविताच्या झरीक तानेशें म्हाका आदार कृपा दी म्हण आमी मागया उबी रावया दोळे धांपया आमचे हात उशेवन धरया तुझे जरी म्हाका येवं दी सोम्या तुजे जरीशी म्हाका येवंक दी सोम्या तुझे जरींतलें पियेवं दी ये सोम्या तुजे जरींतलें पियेवंक दी सोम्या तुझे जरीं जियेवं दी ये सोम्या तुजे जरीं जिवंक सी जिली सोम्या म्हाका दी पियेवं म्हाका दी जियेवं म्हाका दी पियेवंक म्हाका दी जिवंक म्हाका दी सोम्या तुझे जरी म्हाका येवं दी सोम्या तुजे जरीन म्हाका येवंक दी सोम्या तुझे जरींतलें पियेवं दी ये सोम्या तुजे जरींतलें पियेवंक दी सोम्या तुझे जरीं जियेवं दी ये सोम्या तुजे जरींतलें जिवंक दी सोम्या म्हाका दी पियेवंक म्हाका दी पियेवं म्हाका दी पियेवंक म्हाका दी जियेवं म्हाका दी हे पवित्र आत्म्या देवोनी आमचे मदें तुजी जाणवाय दी तुजे गिन्यान लाभय तुजे उतर आयकोंक म्हजें मन नितळ करी म्हजें काळी जायतें करी तुज्या सक्तेन म्हाका बोर येवच्या देवसराच्या ताळणेचेर जैत व्हरूंक कृपा लाभय पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या म्हज्या काळजाची धरुणाई काण उडोवन तुजी मोवाळाय रुता करी म्हणजे ते आशिल्ल्या फातराचें काळीज काण उडोन एक मासाचें काळीज म्हणजे ते रस पवित्र देवनी अभिषिक्त कर स्पिरितात म्हाका येवं दी सोम्या स्पिरितात पियेवं दी ये सोम्या स्पिरितात जियेवं दी ये सोम्या येवं म्हाका दी पियेवं म्हाका दी
कधी Spirit dai maka yendi sumya Spirit dai yendi sumya Spirit dai yendi sumya yema kadi Spirit ati maka ciungku, Spirit ati maka yeungku, ani Spirit ati maka ciungku di semia. Tugas mahima, tugas stuti, tugas waradan, sasnacha sasnak. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मग छापाव बडीनो एकडी बरुबीन श्राव्या हे देवाचे उतर आम्ही ऐकूया मते वसवांजल अध्याय 12 Matthew chapter 12 Matthew chapter 12 Matthew chapter 12 verse 43 to 45 Matthew chapter 12 verse मते वसवांजल अध्याय बसया मते वसवांजल अध्याय 12 ओळ 3:3 तावन 5 पर्यंत एक मनशाक लागलो देवसार ताचे तोंड भायर गेल्या उपरांत आसरू सोदून अरण्यान भोंवता खंय भोंवता अरण्यान भोंवता पळया एक आत्मो एक देवसार म्हणजे एक मनशाक लागलो देवसार ताचे तोंड भायर गेल्या उपरांत आसरो सोदून अरण्यात भोंवता पूण थंय ताका आसरो मेळना जाल्यार पळया थंय ताका आसरो मेळना जाल्यार हांव भायर सरना येयल्या घरास फाटीं वेता खंय वेता तुमी जाप दिचे खंय सर येता हांव भायर सरना येयल्या घरास फाटीं वेता अशें फाटीं येतस तें घर रितें आसलेलें जाडलेलें आनी नितळ दवरलेलें तो पळयता कशें तें घर जाडलेलें नितळ दवरलेलें तो पळयता पळया तितल्यार तो भायर वेता आनी आपणा प्रास चड नसते हेर 7 देवसार सांगाता आपोवन हाडता कितें करता फाटीं वेता आनी आपणा प्रास चड बलिश्ट आसलेल्या 7 जाणां हेर देवसारांक आपोवन हाडता आनी ते सर्व भितर रिगोवन ते आपले ठाणे करतात आनी त्या मनशाची निमाणी गत पयले प्रास फास्ट जाता तशेंच घडतलें ह्या कोटे संततेक हें उतर आयकलें गे तुमी समजलें गे तुमकां कितलें समजलें आयकलें गी आयकलें समजलें गी पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो एक गणीत हांव तुमकां सांगता गणीत आयकतात गी गणीत एकलो दादलो पियेतालो सोरो पियेतालो घट्ट पियेतालो ताका आपल्या आवय बापायन काजर केल्यार पुणी वो सोडीत आनी पिवूंसोना म्हणून चिंतून ताका काजर केलें आनी ह्या मनशाक बरें एक चेडूं मेळ्ळें बरें एक चेडूं मेळ्ळें अपुरबायचें मोगाळी मायपाशी चेडूं आनी चेडूं मेळ्ळ्या उपरांत सगळ्यांनी चिंतलें वो सोरो सोडतलो म्हणून पूण आनी सोरो सोडूंक ना सोरो कंटिन्यू केलो एक भुरगें जालें चेडूं भुरगें जालें चेडूं भुरगें जाल्यार आनी सोरो सोडूंक ना कंटिन्यू केलो
कळ्ळें गी उपरांत घरच्यांक दोशी दुसूंक तांकां नासतना ह्या बायले की ह्या गोवाच्यो दोशी सोंसूं तांकां नासतना ती एक दीस म्हजे लागीं आपूण हाडून आयली पदरापा लागीं आनी थंयसर ताका हांवें समजायलें अळे सोरो म्हळ्यार सैतान सोरो म्हळ्यार देवसार सुरू सुरू तुवें ताका पियोवचो कळ्ळें इल्लें मागीर तोत्तू तुका पियेता सोरो पियेल्या उपरांत तूं सारक्या रितीन आसनाय सोरो पियेल्या उपरांत तूं कितें उलयताय तुका कळीत आसना सोरो पियेल्या उपरांत तूं कितें करताय तुका कळीत आसना समजलें तो तें भुरगें आसलें धाकटुलें तें म्हणलें फादर म्हजो दाडा जेवल्या उपरांत कोको आसा पळय कोको तो भायर उडयता जेवच्या पयलेंत तो भायर उडयता कोको मेमे उडयता फादर भायर कोको उडयता मेमे उडयता म्हळ्यार पिवन दोशी कर जेवी नासतना भायर उडयता कोको उडयता मेमे उडयता ल्हान भुरगें पळया आनी हो म्हणटा केदळ पुता हांवें उडयला तुका गुर्तू ना दाडा तूं पियल्लोय पळया आनी तो म्हणलो हो सोरो देवसार फादर हांव निचेव करता आनी मुखार हांव सोरो पियेना केन्ना म्हज्या भुरग्यान म्हाका तशें म्हळें हांव तो सोरो सोडटां Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हांवें ताका म्हळें सोरो देव सार तूं ताका सोडतलोय तो येतलो अरण्याक आनी जर तर तुजें फावंडेशन हांगा बोळना तुजें तें आसली भितर ती सकत ती स्ट्रॉंग ना स्ट्रेंथ तातूंत ना परत तो तुजे भितर रिगतलो आनी तो परतून तुका धरतलो आनी तो तुजें जिवीत आसलें ज्या आतां जिविताच्या की चड फास्ट जातलें ना फातर तशें ना बायबलाचेर आतां दवरन तुमकां प्रमाण करता आनी मुखार पियेना घरा गेलो कुशेन बायल भुरगीं कुशेन घरा गेलीं एक दीस गेलो 2 दीस गेलो 3 दीस गेले म्हयन्याचो सांबाळ मेळ्ळो फुल्ल टायट जावन फाटीं आयलो पयलीं इल्लें पियेतालो आतां मस्त पियेता आनी मार्गार्थ डॅन्स करता कंडिशन पयलींच्या की चड फास्ट जालें पयलो एकलो देवसार आसलो आतां 7 देवसार येवन बसल्यात कितें जालें देवाच्या उतराचेर हात दवरले आनी मुखार पियेना म्हूण फर्माण केल्लें आनी मुखार पियेना म्हूण निचेव केल्लो खंय उरलो कितें गजाल कारण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्यातय तुजो संबंद ना तुज्या जिवितांत सोम्याक तुजो आसरो ना पळया सांपावलून म्हणलें सुमी तुजे संगत म्हजे संगत आसतना म्हजे विरोध रावतलो कोण आसा सुमी संगी आसतना सांगा उरले मुंदारसिया बेबिरान म्हाका ना सुमी संगी आसतना बेबिरान म्हाका ना सुमी संगी आसतना सुमी म्हाका मात गे तुमकां नाका गे तुमकां बेबिरान मात ना सुमी मात म्हाका ओ बऱ्या सुमी संगी आसतना कसलीच बिरांत म्हाका ना सुमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सुमी संगी आसतना बेबिरान एक पटी वडल्यान म्हणयांगी हे म्हणयांगी हे
सो मी असताना म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो उडास दवरा सो मी सांगता आसतना ही कसली चिंता मोती घेनात ही कसली चिंता मोती घेनात समजलें तुमकां कसलीच मोती घेनात तुवें खायचे पियेचे जिवीचे गम्मत मारीचे ना नाच जातलें काणटें सासनाक बाळटा तें जाल्यार कणा खातीर जिवंक आमकां आपयलां नाच जातल्या कणा खातीर न्हय देखून आमी सोम्या संगी आसचे प्रयत्न करीत जाय तूं कितें खाताय तूं कितें पियेताय तें गरजेचें न्हय ह्या मनशान समजूंक जाय देखून सिगोर सान पावल म्हणटा बोवा पुरबायन पत्र म्हणया सोमी संगी कसलीच भिरांत म्हाका ना सोमी म्हजो गोळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना ह्या सायडीचे उजव्या सायडीचे मात दाव्या सायडीचे उपरांत उजव्या सायडीचे मात तुमचो ताळो बळा देगी आनी हांगासो बळा देगी पळया मागीर मिनीवालांतल्यान सांगता हांव मागीर पोर्टिगोंतल्यान सांगता ओके रेडी 1 2 3 स्टार्ट सोमी कांयच म्हाका उणें ना सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका व्हेरी गुड तुम्ही कोण्णी दोनान पुरा जागी आसात व्हेरी गुड हळे भिरांत आमकां केदाळा बगची आं भिरांत केदाळा बगची आं एक सूर आसतना घरान कोणी नासल्या वेळार कळ्ळें गी आं एक पोटी माय घरा आसली म्हजी एकलीच आसली गुडगोडो जगलाण येताले एक गुडगोडो येता यो म्हज्या जेजू म्हणटाली कळ्ळें गी जेजू आसा पूण ते येना आनी राप्पां पावलो घरा दट्टू वॉकिंगाक गेल्लो तो नातुल्लो गडगडे जगला हांव इगत्त पटी पावलो माईक म्हाका पळोवन बारीक आयलोय पुता हे म्हज्या जेजू देव आयिल्लें बरी जालें हब्बा आनी बेना गडगड आयलो हे म्हज्या जेजू ना आतां रावलें कित्याक म्हळ्यार हांव थंय आसलो समजलें तुमकां हां जेजू आमचे सांगात आसना आमकां बेबोगना प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आता पूरा बडे दिले गे प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 देखो नो सोमी संगी आसतना आमकां बे दिसना म्हण संतोषान म्हणाचे सोमी संगी आसतना कसलीच भिरांत म्हाका ना म्हळ्यार कितें गजाल रेडी 1 2 3 स्टार्ट सोमी काय सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना मिनीवालाची म्हळ्यार मिनीवालाची तुमचो ताळो काय कसय पळया ही गरजेत आसली वडल्यान म्हणटा पण तुमी ताज्या वडल्यान म्हणून जाय रेडी 1 2 3 स्टार्ट सोमी म्हजो गो ऐका ना कांयच म्हाका उणें पळया म्हणटात पळया सोमी संगी आसतना भिरांत म्हाका ना व्हेरी गुड व्हेरी गुड तुम्ही पयसा आसा जाल्यार तुमचो ताळो आमकां आयकला शाबासकी प्रेज द लॉर्ड आतां पोर्टिगोंत आनी वयर बाल्कनींत आसलेली रेडी 1 2 3 स्टार्ट तुमी सांगा पळया सोमी म्हजो गवळी काय उणें ना व्हेरी गुड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 सगळी संगात मेळोन आमी म्हणया ह्या इगर्जेंतलो आवाज भायर सरून त्या नळ्याच्या इड्यांतल्यान वचून सर्गी देवाक पावो जाय आनी सोमी संतोष बरी तळ्यान तुमकां आशिर्वाद दी जाय प्रेज द लॉर्ड सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी संगी आसतना
बेराम मगना परतून सोमी मोजो गवळी येस सोमी मोजो गवळी काहीच म्हाका उणे ना सोमी सगी असताना बेराम मगना हालेलुया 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 म्हणजे मग बाबडीनो कीर्तन 27 verse 7 कीर्तन 27 कीर्तन 27 वाक्य 7 कीर्तन 27 ओळ 7 कितें म्हणटा सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी कितें सर्वेस्परा म्हणा सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी म्हणयांगी एक 4 पटी म्हणयांगी रेडी 1 2 3 सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी परत एक फावटी सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर आनी म्हाका जाप दी हें मागसय तुम्ही हर एक पटी मागतना आसा पळय हें कीर्तन मागसय तुम्ही कोणा कडेन मागची गरज ना सर्वेस्पर तुमकां मागलेले फावो करता प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जो पहिले पत्र जोचे पहिले पत्र वाक्य अध्याय 4 ओळ 4 1 John chapter 4 verse 4 पूण भुरग्यानो तुम्ही देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जायत वेल्ली कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संसारा सवे असलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जमगाच्या बाबडीन आमचे देव आत्मा आसा की ना पळय भुरग्या ते चड व्हडल्या मापान आसा न्ही पता व्हेरी गुड तर देवाचे उतर म्हणटा पळय तुमचे ते आसा तो आत्मो संवसारा सोवे असलेल्या आत्म्यास प्रासड बळादीक जर तुम्ही खोट्या आत्म्या बेजे म्हण आसाय हा हा ना न्ही पता व्हेरी गुड अळे थोडे पटी आमी खोट्या आत्म्या भिवचे चड न्ही फादर रातीच्या मोद्या राती म्हज्या जणांतल्या बागल्यान कोण गी पाशार जाल्ले बरी बघता कळ्ळें गे रांदच्या कुडांत पोळे बांदतना एक सावळी अशी गेल्ली म्हाका दिसली फादर ताच्या उपरांत सुरू जाल्ली भिरांत खायलो तो तोसो ना आडयेन पोळ्याच्या वयल्यान तेता खायला तो पंदल्यान वचत ना कळ्ळें सकाळी उठून चाय गॅसाचेर दवरनो बागेल उक्तें करता फादर कोण ही दोवेशें दिसलें उपरांत चायेचें आयदन करपोलेंत गोत्तुना आतां चायेचो गोबळो हातांत धरतना त्या दीस पळयल्ले दीस तावन आज पर्यंत गोबळो हातांत रावना
गोबळो आतां रावल्यार चाय गोबळ्यान ना सकेल गडागडात कामचें पातर म्हणून येतली मस्त जाणां आसात हांवें तांकां विचारचें तुजे लागीं आत्मो आसा की ना हा आसा पातर तुजे लागीं आत्मो आसलेलो तो संवसारी आत्म्या चड बलिश्ट कित्याक म्हळ्यार तुजे तें आसा तो जिवंत आत्मो मेल्लो न्ही तें आसलें तें पुरा मेल्ले आत्मे मेल्ले मेल्लेत माती पळयतात जीव आसलेलो आत्मो चड बलिश्ट की मेल्लेलो आत्मो बलिश्ट आ जीव आसलो न्ही वय की न्ही जीव आसलो माड बलिश्ट की सुकोन पडलो नाल्ल बलिश्ट सुकोन पडलो तो नाल्ल तो कुसोन मातयेसरे जावन ताका मुंग येवन तो माड जाता ना 5 वर्सां लागतात वय गे पण तो तेदोळ भितर हो आसलेलो माड कितलें फळ दिवंक शकना कितलें माड कितलोंक शकना सो सांग म्हाका तशें म्हणटाना तुजें तें आसलो आत्मो चड बलिश्ट की न्ही मागीर तूं कित्याक भियेताय त्या सावळेक कित्याक भियेताय त्या एका त्या अंधकाराक कित्याक पयले फर्स्ट तिमोथी चॅप्टर 4:1 पयले तिमोथी बरयले पयले पत्र अध्याय 4 वाक्य 1 थोडे मनीस शेवटीच्या काळार आपलो भावार्थ सांडतले आणि फटकिऱ्या आत्म्यांक आणि देवसाराचे शिकवणेक पाळो दितले म्हणून पवित्र आत्मोस आमकां स्पष्ट सांगता पळया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया पण थोडे मनीस शेवटीच्या काळार म्हळ्यार अंतकाळार भावार्थ सांडतले आनी फटकिऱ्या आत्म्यांक आनी देवसाराचे शिकवणेक पाळो दितले म्हणून पवित्र आत्म्यानूच सांगला कळ्ळें गी आमचे ती आसुल्लो आत्मो तो पवित्र आमी पवित्र आत्म्याची मंदिरां कळ्ळें गी पूण आमी कितें केलां तो आत्मो तो सुवात कोटी केल्या त्या आत्म्या पवित्र आत्म्या काण भायर उडयला कोटे आत्म्या आमचे मोदे भितर दवरला कसले कोटे आत्मे ते सांगा पळया नांवां सांगा ताची कोटे आत्म्याची नांवां कोणा उत्तर आसात हा कोण इनास राग मोसोरू हगे दुबाव पोटान बुडकाणी घाले पोटसाळां पोटान लुटपणां आ ससुमाई एकल्याक थोड्याक ससुमा दुस्मानकाय आ पणस आ पोटसाळ बेबदेपण पिशेपण आळसाय दुबाव खंडापटे आगी ह्यो सगळ्यो संगती देवसाराचे एक ग्रूप एक संगती कळ्ळें गी कोणा कडेन नांतात वयर घाला हे सगळे संगती कोणा कडेन नांतात वयर घाला कोणा कडेन नांत पळया सगळ्या लागीं आसा गी ना एक आशिल्ल्यात वयर घाला 2 आशिल्ल्यात घाला पुरा आशिल्ल्यात वयर घाला म्हळ्यार पुरा दुनियांत वयर घालताय खुशेन पळया म्हळ्यार पळया आमचे थंय तो आत्मो ना बरो आत्मो ना आमचो आत्मो आसलेल्या सुवातेर हे सगळे खोटे आत्मे भितर भरल्यात देखून आमकां बे दिसता बैल्या त्या आत्म्या पळयताना हांव आसली सुवार्थ आसा पळय पयले आसलो आत्मो भायर गेलो उपरांत 7 देवसारांक
भितर हाडून आयला. पयलीं म्हजे कडेन खाली मोसोर मात आसलो, उपरांत राग आयलो, द्वेश आयलो, हगे आयले, जिद्द आयले, झगडे आयले, हां बेबदेपण आयले, हे सगळे पोजदेपण सगळे भितर येवन बसले. आनी एक आसलो 7 दिवसार जावन व्हडलो आबतार असो राक्कोस जावन गेला. हां पळय न्ही, पळया आमी खंय आसले, हांव खंय पावले. हांव विलपेचें पद आसा न्ही, खंय तावन खंय पावला दुनिया तुजो संवसार. हां मनशाक तुवें रचलोय, आतां मनीस जाला देवसार. पळया बुदवंत काय नापल्या न्ही गे, बुदवंत काय आपल्या आतां मनीस म्हणूंक लागला आपुणूच संवसार असो रचणार. पळया कित्याक म्हळ्यार ह्या आत्म्याक फावो तो जागो दिवंक ना. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ह्या आत्म्याक फावो तो जागो दिवंक जाय. देखून जेजून म्हणटा पळया, तुमच्या पोटा भितर वेता ते मनशाक मेळना. बगार आमच्या तो भितर तावन भायर येता. आमच्या भितर तावन भायर येता ते मनशां मेळयता. ते मनशां मेळय कसलें ते राग. जेजू म्हणटा स्पश्ट, मसूर, द्वेश, हगें, पोटसाळ, पिशेपण, बेबदेपण, अबलेशपण, व्यभिचार, अनित, हे सगळे मनशां मेळयता. पळया तें जावन आसा देवसार. देवसार देखून कुरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 2 वड 11 कितें म्हणटा थंयसर, अशे सैतान आमचेर जैत व्हरूंक पावसोना. कित्याक ताच्यो कुतंत्र्यो आमा समेस्तांक कळीत आसात. पळया सैतानाच्यो कुतंत्र्यो आमकां कळीत आसात. वय गे कळीत आसात गे. हां कितें करता सैतान, कितें करता? हां कितें करता? उलया कितें करता? कुटी घालता गे उडणी, कुटी घाल तुवें पट. हां शिमटी घालता गे पुता. ओके शिमटी घालता, ती शिमटी कातरून सोड जायते. फाल्यां शिमटीत तासो नजो देवसारांक अर्दी शिमटी आसाचे. खंयचे गो त्या डाबरमॅन पेटे आसात पळय ताजे बरी. हां सैतानाचें काम कितें? हां जाकोबाच्या पत्रांत जाकोब म्हणटा, देव आमकां ताळणी हाडिना. कोण आमकां ताळणी हाडिना? देव आमकां ताळणी हाडिना. कोणें ताळणी हाडच्यो? देवसार आमकां ताळणी हाडटा. आनी ती ताळणी गर्भेस्त जाल्यार कोणाक जल्म दिता? पातकाक जल्म दिता. आनी जर तर पातकांत आमी पातक केलें जाल्यार पातकाची शिक्षा मरण. पळया देवसार पातक करताय सांगा, करताय? देवसार पातक बिलकुल करना. देवसार विविध रुपान येता. देवसार कोणा रुपार येता? देवसार म्हज्या रुपार येवंक पुरो, देवसार तुज्या रुपार येवंक पुरो, देवसार सुबीत एका दादल्याच्या रुपार येवंक पुरो, सुबीत एका स्त्रियेच्या रुपार येवंक पुरो, देवसार एक सोरपाच्या रुपार येवंक पुरो, देवसार एका खंयच्या ते मनजातीच्या रुपार येवंक पुरो. कसो येवंक पुरो? तूं कितें करता? तुका नाडटा. हे वेक कोणाक नाडलें? आं कोणाक नाडलें? हे वेक कोणें नाडलें? सोरपान. सोरपान सोरपान नाडू ना. देवसारान नाडलें. कोणाच्या रुपान? सोरपाच्या रुपान देवसारान हाडलें. पळया कशें आयलो तो? कशें आयलो? कोणा लागीं आयलो? एवे लागीं आयलो. कितें म्हणलो एवे लागीं येवन? हां कितें म्हणलो? हाय एवे, हाय फस्ट हाय, कशी आय तूं? हांव बरी आसा. कळ्ळें गे? कोणा लागीं? हां एवे लागीं. कित्याक?
येदो म्हणून साबर आपला आदाव लागेन तुला नाली न्ही आतां निकलो मनीस आयला सोरोप आतांचो सोरोप न्ही अशें येता पळय तो न्ही हो सोरोप दुसरोच तो चलतलो आमचे बरी कळ्ळें गे पळयल्या तुमी हां पळोवन ना गे मागीर पळयता ते आसा आनी हो सोरोप एवे लागीं आयलो आनी म्हणालो एवे तूं कशी आसाय हांव बरी आसा तूं सुबी दिसताय थँक्यू थँक्यू एवे कशें लागता भुमी आयकून बारी बरें जाता वय गे आं तो कसो आसा तुजो आनी एकलो थंय बसलो वळ्या पात्रार तो आसा सदां तुजे इतलो बरो ना व्हेरी गूड आं इवे तें मरोन दी ह्या रुखाचें फूल केलें वय केलें कशें आहलें बरें आहलें त्या रुखाचें फूल केलें वय केलें कशें आहलें बरें आहलें त्या रुखाचें फूल केलें केलें कशें आहलें बरें आहलें आं ह्या रुखाचें ना कित्याक गावनाय तें केल्यार आमी मरता खंय कोणें म्हळें देवान म्हळें बेश्टें बेश्टें तें फळ केल्यार तुमी मरनात तें फळ केल्यार तुमी देवा बरी जाता देखून देवा मोसोर वय गे सत्य गे वय तूं खावन पळय गे तूं मेल्यार तुका हांव जीव करता गॅरंटी तें फळ केल्यार मरनात देवा बरी जातात वय गे गुतूच नातलें कोण म्हणाली गुतूच नातलें तें फळ केल्यार तुमकां जाणवा येता वय गे गुतूच नातलें तें फळ केल्यार आं तें फळ केल्यार तुमी बलिश्ट जातात वय गे गुतूच नातलें का पूण सरपान तें फळ काण दिलें काण दिवना काण दिवना तो अशें उलयलो येवूच वचून खुद्द तें फळ काण खुद्द खावन आपल्या पतीक आदावंक दिवचें बरी केलें पळया भारी हुशार सोरपाक सेल्समॅन जाय येताले सेल्समॅन कळ्ळें गे थोडे सेल्समॅन घरा येतात न्ही गे पळयल्या तुमी घरा येतात पयलीं आदींच्या काळार हे सेल्समॅन घरा उस्तूर हाडून येताले उस्तूर बरीं बरीं चुडीदारां बरीं बरीं कापडां गोताय तुमकां गोताय तुमी अमेरिकांत आसल्यात आसता आमकां गुतूना आमकां कळ्ळें गे हे बिडयेच्या पयशांनी आनी दुदाच्या पयशांनी हप्त्याक एक पटी कंत भरनो कापडां चुडीदारां बरां काण घेवची आसली वय गे न्ही काण घेवची आसली ते हप्त्याक पटी येताले घरान कंतार काणोवचे बरें एक दीस सेल्समॅन आयलो आमगेर न्ही सांगचें हांवें पळयल्लें घरा एक दीस सेल्समॅन आयलो येताना ओडली पटली हाडून आयलो ही येजमान घरची घरांत जाण्ण आसा काले कोयर जाण्ण आसा आनी ಆಯ್ಲೋ ಬಾಯಮ್ಮ ನೀವು ಹೇಗಿದ್ದೀರಿ ಅಮ್ಮ ಚೆನ್ನಾಗಿದ್ದೇನೆ ಓಕೆ ಓಕೆ ಇದು ಸ್ವಲ್ಪ ಹಿಡಿತೀರಾ ಆಯ್ತಾಯ್ತು म्हणून तिने धरले पोटली देवयली आणि ताणें उक्ते करूंक गांठ सुटयली सुटयतना म्हणाली बेडा बेडा ಇವತ್ತು ಏನು ಬೇಡ आज काही नका आमकां पैसे नांत ती म्हणाली पैसे नातले म्हणणी पैसे जायचे म्हणा पैशांनी पडली कांय प्रॉब्लेम ना नाका नाका आमचे लागीं मस्त कापडां आसात नाका गरज ना तवळ तो म्हणालो पळय मात्र काणगे नाका कळ्ळें मू पळय मात पळयल्या पुरो पळोवंक पयशे नात फ्री काण गेल्यार आज पयशे दिचे म्हणना पुरवान दियेत खाली पळय मात सोडयली पोटली पळयतना कितल्या बरीं कापडां बायल मनशांक कापडां म्हळ्यार जीव न्ही आतां पॅण्टां न्ही आतां कापडां कोणा जाय तेणें बांदल्यार तेणें देंवतात हेणें गेल्यार तेणें देंवतात आतां पॅण्टां सिरकेली आयली सीदा आतां ती पॅण्टां गेली आतां लेगिन्स गेले आं लेगिन्स न्ही थंय येद्दे लांब येता हांगा थंय मुसर गेली उडयत खंय इगर्जेच्या भायर मुसर लांब मोठ्यांनी गेली येता लांब आल्ल्यानी गेली कशें बारीक आल्ल्यान गेले मोठे आल्ल्यान गेले येद्देन जाल्यार रूंद जाता येद्देन जाल्यार बारीक जाता तें होलसेल ऑल इंडिया परमीट तें एक पटी ते 5 पास जाल्या उपरांत काण गेल्यार 65 रिटायर जाता म्हणसर एकच गेली येत लेगिन्स आसतात तुमी बरें कर आतां लेगीत म्हणजे न्ही कशें म्हणजे वतना म्हाका हांवें आयकलां आसूं दी कापडां म्हळ्यार बारीक कशी जाली
हिका पळोवन बारी खुशी पिंक कलर ब्लू कलर रेड कलर आनी खंयचे येल्लो कलर आं तुमी सांगतात बरा ओके गो भितर आसलो कळ्ळें गी कालें गी फॅन मुई केला पुसून आसलो हळें न्हय बरीं बरीं कापडां आयल्यांत हे 2 काणगेचे नाका साहेबिणी कांय प्रेजन ना ती कापडां ती कापडां हांगाची कांय प्रेजन ना तूं कोडी हळू सांगा पुरवा कोडी हाडल्यार बरी हाडया ओय ओय बारी हाडटाय तूं कितलीं कापडां हाडिल्लीं हांवें पळय कोडी हाडयता गे कापडां हाडटा गे काज जावन 20 वर्सां जालीं एक कापड हाडून कोडी हाडयता गे ह्या सेल्स मुखारांचें झगडें कळ्ळें गी वो काले म्हणटा बिडबेडी अम्मा बिडबेडी नान इದ್ದೇನೆ ಎದುರುಬೇಡಿ ಹೋಗಿ ಮುಂದೆ ಅವನು ಓ ಫೋರ್ಸು ಈಕ ಫೋರ್ಸು मेळ्ळो काले पुग्या भितर वारे बुगुल्ले बरीत पुगली सगळं सुरू झाडें झगडें गोबायलाचें कापडां खातीर वो कापडां सेल्समॅन नाडना येयला कापडां कळ्ळें गी पण आमचें झगडें मागीर ताका मांडोवन जालो कोणाक दादल्या मनशाक जाय साहेबिनी काणगे तुका खुशी आहले बरी कर 4 न्ही 8 काणगे म्हाका पडोवन सोना अब्बा कशें तरी झगडून परमिशन मेळ्ळें न्हय 2 कुशेन जावन दी मोगान जावन दी परमिशन दिलें न्हय म्हणून 4 कापडां काण गेली खंयच्या कलराची पिंक येल्लो रेड ब्लू थोड्यांक ग्रीन 5 एक शर्ट काण गेली न्हय आसूं दी आसूं न्हेस जायते कृषी इलाके आसतना ग्रीन कलर बारी बरें न्हेस आतां ही कापडां निमाण हप्तो तो कळ्ळें गी निमाण निमाण हप्ताचो पयलो शुक्रार कळ्ळें गी निमाण हप्ताचो पयलो शुक्रार उपरांत सिंजू उपरांत रामासो येतात ताच्या उपरांत देखून एका कुर्सा वाटे वचूंक घाले कुर्सा वाटेक कळ्ळें गी आतां 4 कापडां घालीचे रामाच्या आयतारा खंयचें कापड रेड हाडे सिस्टान रेडच घालचें ताच्या उपरांत ब्रेस्तारा येल्लो व्हायट गी खंयचें जावन व्हायट शुक्रारा ब्लॅक आनी हालेलुयाच्या येल्लो सोबीत कलर वचून ही कापडां कितें घालीचें न्हय देखून डायरेक्ट कापडां घाल्यार जायना देखून एपटी उदकांत काडया म्हणून तिणें आमसोराक बरीं कापडां बारी बरी एकात बालदेन घालून कुर्सा वाटे गेली कळ्ळें गे आनी कुर्सा वाट केल्ली बळे ती मिरण्या मान कुर्सा वाट करतना मोठी करच्या बदलाक येद्दी लांब काडल्या 1 घंट्याची कुर्सा वाट आनी ती कुर्सा वाट जावन मीस जावन आराधन जावन फाटी येताना काळोख जाला आयली घरा तिका कुर्सा वाट करूं ना तिणें तिका कुर्सा वाट्या वेळार येत कापडांच्या विशान हें घालतलीं तें घालतलीं हें घालतलीं जेलो घालतलीं शॉल घालतलीं बारी बरें आनी म्हजी शेजारची कार्मीण बाई अशें म्हणटली शेर्पीन बाई तशें म्हणटली म्हज्या कापडा विशयान पुगरतली कुर्सा वाटतीत फाटीं घरा आयली बालदी पळयतना कितें 5 कलर एकच जाला 5 कलर एकच आनी म्हणाली आळे न्हय हे देवा हाणें मांकोड केलो न्हय आनी गो कितें म्हणा तुका सांगलें न्हय हांवें तांचे बरोबर पातये नाका आनी जायचें तुका अशेंत हे वेगळी तशेंच जालें म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो सोरोप आयलो सेल्समॅनाच्या रुपार कळ्ळें गी समजलें आनी नाडलें हे वेग पळया देवसार कोणाच्या रुपार येतात पळया देखून जागृत आसूंक जाय आमी आमचे थंय भितर आसलो आत्मो आसा पळय भायर असल्या आत्म्याच्या की कोट्या आत्म्याचे की बलिश्ट म्हूण आमी समजूंक जाय पोरेकली बायल मनीस आयल्या म्हजे लगेन रडता फादर म्हजे 7 पावंडाचे भांगार सुंबे गेले 7 पावंडाचे भांगार कितें जालें फादर आमच्या घरा एकलो आयलो फादर भांगार पॉलिश करून दिता म्हणून सांगी लागलो हांव सरी लागली म्हज्या बँकार लॉकरांत आसले भांगारान आयिल्ली कित्याक आमच्या एक कुटुंबांत काजार आसलें त्या काजाराक म्हूण भांगारान आयिल्ली ते लोकारान दवरले कडेन तिल्लें काळें जाल्लें फादर आनी आमच्या घरा एकलो सेल्समॅन आयलो हे भांगार नितळ करतलो आयलो म्हणालो आनी थोडे भांगार नितळ करून दिले बारी पर जळटाले हांवें म्हजी मुदी काडिल्ली फादर बारी बरी क्लीन करून दिली बारी पर जळटाले उण्या दरीर ताणें तें नितळ करून दिलें देखून हांवें कितें केलें म्हजे भितर आहलें भांगारान हांव ताका दिलें हांवें म्हळें तूं दिवन खंय गेल्ली हांव थंयच बसलीं फादर
ते इंत बसले हांव म्हळें थोडे पटी ती उदक गाडी हाडून संग भितर धाडटात तूं गेल्ली ना पता हुशार आसली उदक बाटली सायडीन दवरून बसली उदकाची बाटली सायडीन दवरून बसली वय गे वय मागीर कशें तशें जालें मागीर कशें तुजें बंगार फोर्जरी जालें गुत्तू ना फादर कशें केलें म्हणून गुत्तू ना हांव थंय इंत बसून आसली ताणें म्हजें बंगार काण केलें म्हजें मुखार्त क्लीन केलें म्हजें मुखार्त हें पुरा केलें म्हाका पाटी दिलें फादर तें काडून घेवन भितर काबाडान दवरलें पोर हांव लोकांक दवरूंक वेच्या फुडें तें टेस्ट करया म्हूण करता ना तें बंगार न्ही रोल्ड गोल्ड फादर हांवें म्हळें तुका ताणें मोबायल म्हणी मदें खंय दाखयलें गी वय फादर एक कडेन मोबायल ताणें दाखयलें आनी म्हाका डिजायन दाखयली ताणें असले एक नेकलेस म्हजे लागीं आसा तुका जाय जाल्यार उण्या तरी दिता म्हणालो तें पळयतना आनी वयलो तुवालो काडून सकयलो तुवाल्यांतलें भांगार टापाक घाल सोडलां एका गोतूच ना भांगार 7 पावंडा गेलें पळया आतां रडता तो मनीस कोण म्हूण गुत्तू ना कितले फावटी अशें जाता म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो कित्याक म्हळ्यार एका निजा देवा थंय आमी विस्वास दवरना आमचे थंय आसले आमच्या आत्म्या थंय विस्वास दवरना आमी फटोन पडटा देवाचें उतर आमचे थंय आसा देवाच्या उतराचेर भरवसो दवरता खंयच्याय संगतीक आमी बुलना आज जायते जण तशें सांपडल्यात जायते जण तशें सांपडल्यात कुरिंदकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत अध्याय 4:4 सुवार्तेचो उजवाड ताणी पळयनाये म्हूण ह्या संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड सुवार्तेचो उजवाड पळयनाये म्हणून ह्या संसाराच्या अधिपतीन तांचो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात पळया कोण तो संसाराचो अधिपती सैतान पळया देवान ताका एक अधिकार दिला संसाराचेर नाडूंक आनी ताळणी हाडूंक कित्याक म्हळ्यार देवान मनशाचेर विस्वास दवरलो पण देव मनीस असलो विस्वासघात करता म्हण देवान चिंतूंक ना बळ्या मोग आनी विश्वासघात केल्यार देव कांय फिकीर करना कित्याक म्हळ्यार देव तुजी पाट सोडिना कित्याक म्हळ्यार देवसराच्या की देव उरतो देखून पळया ह्या संवसारी अधिपतीन म्हळ्यार संवसारी ह्या खोट्या आत्म्यान मनशांच्यो मोती कुरड्यो केल्यात देखून जाकोबाचो ग्रंथ जाकोबाचें पत्र अध्याय 2:19 एक देव आसा म्हूण तूं सतमानताय मो भोव बरें देवसारी ते सतमानतात आनी भियांतर तरतात पळया देव व्हरतो देवसार व्हरतो न्ही देवसारी देव म्हूण सतमानतात आनी देवाक भियेतात तरतरतात देखून जेजूक म्हणटात ते आमच्या कबरेक तूं कित्याक आयलाय आमच्या कबरेक कित्याक आयलाय देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीन सोम्याचेर विस्वास दवरल्यार सगळे आमचे जिवीत परजळटा हें गीत गावया येसुनामा हें गीत आमी उबी रावया हें गीत भोव अपुरब्याचें म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ಬೆಸೈದಾಗ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದ್ದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ ದಾಹ ನೀಗಿದಿಸಿ ಗೀತ ಯೇಸುನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ ನನ್ನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸುನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತಾ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ ಮುಳ್ಳೆ ಗೀತ ಮಿಗವ್ಯ ಸಂತೋಷ ತಳಿಯ ಭೇಟಿಯ
तळयो भेटून आमच्या देवाची एका निजा देवाची स्तुती करूया. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾಹ ನೀಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. तळयो भेटून आमच्या देवाची स्तुती करूया. बेसायदाच्या तळ्या लागी आकुडलेल्या आताच्या मनशा गुण केल्लो जेजू आमकां गुण करता, आमकां आपडता, आमकां अभिषिक्त करता, ताच्या कृपेच्या बळान आमकां नेटयता. ह्या सोम्याची स्तुती करूया. ನಿಮ್ಮ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ. ನಿನ್ನ ಆತ್ಮ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ, ನಿಮ್ಮ ವಾಕ್ಯದಂತೆ ನನ್ನ ನೀ ನಡೆಸಿದೆ. ನೀವೆನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ, ನೀವೆನ್ನ ಸತ್ಯವಚನ, ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ನೀವೆನ್ನ ಸ್ಫೂರ್ತಿದಾತ, ನೀವೆನ್ನ ಸತ್ಯವಚನ, ನಿಮಗೆ ಮಹಿಮೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾನಿಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾನಿಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. कुटी सकत तवळ तवळ आमकां वेडो घालता, देवसाराची नाटणी तवळ तवळ आमकां दसता, पूण देवसाराचेर विस्वास आमी दवरिनासतना खऱ्या देवाचो विस्वास करूंक पाटलाव करूंक ताची कृपा मागया. ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ನೀ ಬಿಡಿಸಿದೆ, ನಿಮ್ಮ ಗಾಯದಿಂದ ನನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಿದೆ. ದುಷ್ಟ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ನನ್ನ ನೀ ಬಿಡಿಸಿದೆ, ನಿಮ್ಮ ಗಾಯದಿಂದ ನನ್ನ ಗುಣಪಡಿಸಿದೆ. ನೀವೆನ್ನ ಮುಕ್ತಿದಾತ, ನೀವೆನ್ನ ಸೌಖ್ಯದಾತ, ನಿಮ್ಮ ಕೃಪೆಯು ಸಾಕುವೋ ನ ಯೇಸುವೇ. ನೀವೆನ್ನ ಮುಕ್ತಿದಾತ, ನೀವೆನ್ನ ಸೌಖ್ಯದಾತ, ನಿಮ್ಮ ಕೃಪೆಯು ಸಾಕುವೋ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾನಿಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಬೆಸೈದ ಕೊಳದ ಬಳಿ ಕಾದು ಕುಳಿತ ರೋಗಿಯಂತೆ ಕಾಯುತ್ತಿದ್ದ ನನ್ನ ಮನವ ಸ್ಪರ್ಶಿಸಿದೆ, ದಾನಿಗಿದೆ ಓ ನನ್ನ ಯೇಸುವೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸ್ವಾಂತನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ಯೇಸು ನಾಮ ನನಗೆ ಭರವಸೆ, ನಾನೊಂದ ಸಮಯ ಯೇಸು ನಾಮ ಸಾಂತ್ವನ, ಅನುದಿನವೂ ನನ್ನ ನಡೆಸುತ್ತ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ. ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ, ನನ್ನ ಕಾಯುವ ಒಳ್ಳೆ ಕುರುಬನೇ.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ergan Jesu. Oglab Jesu. Stuti Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. Hallelujah. सदैव जाऊं सोम्याचे नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊं सोम्याचे नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊं सोम्याचे नाव. आता आणि सदा सर्वदा. कशें म्हणायचें सदैव जाऊं सोम्याचे नाव आता सदा म्हळ्यार सोम्याक जय करून म्हणायचें देखून हांव सदैव जाऊं सोम्याचें नाव म्हणटा तुमी कितें म्हणायचें आता आनी सदा सर्वदा म्हणटा तुमी कितें म्हणायचें तीन पटी व्हडल्यान जायत गे सदैव जाऊं सोम्याचें नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जाऊं सोम्याचें नाव. आता आणि सदा सर्वदा. तुमचे सगळ्याचे हात वयर येवनात म्हाका दिसोनात पळया आतां आनीक थोड्यांचे हात बाकी आसात वयर येवंक. तुमी म्हणटा इतले बरे हात हांवें तांकां दिल्यात पूण म्हजी स्तुती करच्या ती हात उबारनात भोव बेजार भोगता म्हणटा सोम्या तांचेर आशिर्वाद घाल. ती सगळे हात उबारला. प्रेज द लॉर्ड. सदैव जावं सोम्याचें नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जावं सोम्याचें नाव. आता आणि सदा. सदैव जावं सोम्याचें नाव. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जावं सोम्याचें. आता आणि सदा सर्वदा. आता आणि सदा सर्वदा. सदैव जावं सोम्याचें नाव. हालेलुया. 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 कशें न्ही दिता गी ना गी थोड्यान म्हळ्या ओ पाद्र्या आसतना कशें न्ही दिवचे गी सोमी आसतना न्ही दिनचो न्ही गे व्हेरी गुड. प्रेज द लॉर्ड. तुमी बोवापूर बायन आयकन आसात सगळीं राजग्रण करून आसात संतोष सगळ्यांक संतोष सगळे संवसारा संतोष सगळ्या पृथ्वीक संतोष. हांगासर ह्या ऑनलायन लायव्ह आसा कळ्ळें गी लायव्ह आसा आमी पक्षीगिरेन मात्र न्ही दुबयान ती लायव्ह करता जागरणाची रात करता मस्कतान ती जागरणाची रात करता लंडनान ती जागरणाची रात करता अमेरिकान ती थंयसर जागरण असो दीस करता कॅनडान ती थंयसर जागरण असो दीस करता थंयसर दीस कळ्ळें गी जागरणाची सगळीं करतात पळया सगळी पृथ्वी उल्हासता आज सगळी पृथ्वी संतोष पावता जागरण करून एका काळजाची एका मनाची जावन देवाची स्तुती करता. सुमार लगभग 3,500 लोक पर्यंत आता ऑनलायनीर पळोवन आसात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 इतर म्हज्या मोगाच्या बाबडीन हांगाय तुमी जायती जाणां इगर्ज बरनो भायर बरनो जाणां तुमी रावून जागरण करता म्हळ्यार न्ही जायकी शबासके फावो तुमचो हात उजवो हात उगला पळया इट्ट उगला फाटी बघया तुमची पाडता पडा. व्हेरी गुड. तुमी आयल्यात न्ही देखून तुमकां शबासकी. ही कोणी पाडता पडली तुमी न्ही कोणे सोम्यान पडली देवसारांनी कोणी सोम्यान बापडली देखो न्हू पळय म्हज्या मोगाच्या बाबडी न्हू माते वसो वांजेल अध्यायी 8 वाक्य 31 मॅथ्यू चॅप्टर 8 वर्स 31 देवसार जेजूला कितें म्हणटा देवसार जेजू लागीं अशें परतूंक लागले. देवसार जेजू लागीं अशें परतूंक लागले हांगा तावन तूं आमकां भायर धांवडायताय जाल्यार आमकां त्या दुकरांच्या हिंडांक धाड पळया. आतां म्हज्या मोगाच्या बाबडीन हांगासर आमी पळयता सोम्यान म्हळें वसा आनी देवसार सगळे ते दुकराच्या हिंडांक गेले आनी सुवार्थ म्हणटा कितें ते एका कडशांत सरोवरा उडोवन मेले. कोण मेले हांगासर दुकर मेले देवसार मेले ना कित्याक दुकराच्या हिंडांक धाड कित्याक म्हळ्यार दुकरांक खाली जबाबदारी ना गांवचें पडचें गांवचें पडचें कळ्ळें. थोडे फावटी आमी दुकरां मास खावन पेस्ताक दुकरा बरी लोळोन आसता कळ्ळें. थोडे मांद्रेर लोळोन आसतात थोडे मांद्रेर लोळोन आसतात थोडे बेड्डार लोळोन आसतात थोडे धरणीर लोळोन आसतात. आतांच्या दिसांनी दग म्हणून पॅन्ट शर्ट काण्ण उडोवन फॅना म्हणला न्हिदीत जाल्यार गाम उडोवन गेल्यार खबर ना कळ्ळी. आनी गोरोवच्या पळय दुकरा बरी गर्र गुर्र रूख चिरली बरली पयलीं रूख चिरताले पळय दड्यार घालून रूख चिरचो पळयले
वयर एकलो सकयल रावचें मोदें करून घर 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 पोवलें घरूंचें दुकरा आमच्या फंक्शना पुरायेचे काजरांक हॉलांक न्ही गे हॉलांत घट्ट जेवचें बारी बरें संतोश ताजे उपरांत डॅन्स आसा न्ही गे हां बैला डॅन्स टंकड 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 टडा त्या दाळा पुरा फेंगटां बगतात त्या दाळा पुरा आतांब्याच्यो गांठी बगतात सारक्यो आसात इगर्जेंत प्रेज द लॉर्ड आतूर म्हळ्यार कोण नीव करनात कळ्ळें गे एक एक्शन सॉंग आसा इगर्जें करया म्हळ्यार कोणाची फेंगटां बगनात थंयसर कशें उदकाणां घालतात मागीर घरा येवन पडटीत जाल्यार 2 दीस उठनात न्ही गे दुकरां आदीं दुकरां आमच्या घरांनी परत दुकर बसताले न्ही गे वय गे न्ही हां दुकर बसतना दुकरांक थंयसर खावंक एक दुकरांची मोरगी आसताली न्ही मोरगी ताजे उपरांत दुकरां न्हिदोवंक कितें आसतालें बेड्डगी हां काले खालें आसतालें कोण सांगता वळ्यांक गुडू कोंड आसतालें दुकरांक न्हिदोवंक कोंड कित्याक देगीच्या वेळार तांकां न्हिदोवंक आनी लोळोवंक त्या दुकरांत कोणान लोळटाले गचाक गचाक खावचें खावचें न्हिदचें आनी त्या कोणांत लोळचें न्ही गे आतां तिंत कोंडां व्हडल्या व्हडल्या घरांनी आयल्यान कोते हां खालें म्हणटा ताका हां स्विमींग पूल न्ही स्विमींग पूल भायर ते रेड्यांक न्हाणोवंक हां हां बाथ टब आसा बळें तें दुकरांचें कोंड आनी बाथरुमान बसयलां हें दुकरां मात केल्या उपरांत गरमी पुराय येता न्ही मागीर कालें करचें लोळटात थोडे सकाळीं उठोन न्हिदल्यार तातूंत तूं पेपर वाचचें तातूंत मागीर बालार मॅसेज धाडचे गूड मॉर्निंग थोडे तातूंत मिसी भेटयतात कोणाक न्हिदोन म्हळ्यार परिस्थिती कितेंय जावं दी तूं कितेंय कर पूण तुजें अस्तित्व वगडाय नाका वेचीक पूत तुमी जाणान वेचीक पूत कसो आसलो वेचीक पूत कसो आसलो हां वेचीक पूत घर सांडून हेच्या फुडें कशें आसलो सांगा रायाच्या पुता बरी आसलो रायाच्या पुता बरी बरो दोगलो घालतालो मोलादी दोगलो घालतालो पांयांक मोचे घालतालो हातांक मुदी घालतालो आनी सावकारा बरी आसलो नौकर ताका सलाम मारताले सलाम कित्याक आपल्या बापाय सवय आसलो बापायच्या अंतस्ताचेर आसलो बापायच्या समासम आसलो तो बापाय विरोध वेता बापायची आस्त काण घेता कलवंतां विकता कलवंतांक म्हळ्यार आस्त विकता मेळ्ळलो दुडू कलवंताचेर घालता कलवंता म्हळ्यार कोत्ता न्ही वेबिचारी तांचेर घालता आनी सगळो दुडू इश्टा सांगाता ओगडावन सगळे नाश करना खंय पावता तो दुकराच्या गुडाक पावता म्हळ्यार दुकराच्या गुडाक आपलें अस्तित्व ओगडायता तो अस्तित्व आपल्या बापायचें अस्तित्व आयडेंटिटी आपल्या मंथनाचें अस्तित्व फॅमिली आयडेंटिटी आपल्या गौरवाचें अस्तित्व कळ्ळें गी तो उगडायता आनी कोणा समासम जाता तो दुकरा समासम जाता पळया दुकरा समासम जेन्ना आमी आमचें अस्तित्व उगडयता आमी दुकरा बरी जाता दुकरा पळया दुकराच्यो सांगो ताणें केल्यो दुकरा बरी जालो दुकराच्या गाठान दुकराच्या मेळ्यांत तो न्हिदलो रावलो दुकरा बरी जाताना ताका उडास आयलो आपल्या बापाय सो पळया म्हज्या बापायच्या घरा कामाळ सांबाळाचे मनीस पर्यंत असलें काणकायनान बरें करून जेवन खावन आसात संतोशान आसात आनी हांव हांगासर भुकेन मरता आनी दुकराचे सांगो खाता कसली गत म्हाका आयली पळया फकत हांवें एक पाप धरलें कसलें पाप म्हज्या बापाय विरोध आनी देवा विरोध देखून हांव उठतलो खंय येतलो म्हज्या बापाय शिवयतलो बाराक वसोना कलवंता सरशी वसोना हांव उठतलो म्हज्या बापाय सरशी वयतलो आनी कितें म्हणटलो बाबा हांवें तुजे विरोध आनी देवा विरोध
पापादारलें पळया आतां रेस्टोरेशन जाता पाटी बॅक उगडायलेलें परतून तो पाटीक येता पळया पाटी येताना बापूय ते राखून आसता ताका राखून आसता वेंगेन धरून राखून आसता बापूय पूत मेळकुटो गनकुटो कळ्ळें गी लांब केसांत जिडे पडला लांब काड जिडे पडो रेवडोन गेला मेळकुटो दोगलो पिंजलो दोगलो दुकरांचो वास आनी वो अशें चलोवन वेताना बापूय थंयसर गेटी लागीं पळोवन आसा पूत गरसून गेल्ले दीस तावोन त्या दीस पाटी येता पर्यंत बापायची दिश्ट त्या गेटीक आपण सणून गेल्लो पूत केदाळा घरा येतलो गाय आपणे सणून गेल्लो पूत केदाळा आपल्याच्या घरा येता गाय म्हणून वाट पळोवन पळोवन दुकान गळोवन तकल्लो बापय आपलो पूत वळखोंक फावो न्हय तरी येवसो तो समजता ताची वळख धरता धांवता ताका पटलून धरता तो दुकोर म्हणून चिंतिना तसलो बापाय आमचो दयाळ देव पळया म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो सोम्यान ह्या दुकरांक ह्या सैतानाक दुकरांक धरलो म्हळ्यार दुकरांक झेंड्या धरलो म्हळ्यार दुकोर म्हळ्यार कळ्ळें गी जबाबदारी नातलेले मनीस जर तर एक कुटुंबांत तूं हे बापोय जावन जियेताय बापोय जावन जियेताय आनी बापायची जबाबदारी कितें म्हूण तुका कळीत ना तूं पियेताय इश्टा सांगाता गम्मत मारताय 500 रुपये तूं गोळटाय आनी 600 रुपये बारा घालताय जाल्यार तूं त्या दुकराक समा तूं मनशाचेर सैम न्ही तुवें मनशाचें सैम ओगडायलाय तुवें दुकराचें रूप घेतलाय कित्याक जबाबदारी नासलेलो मनीस तूं जर तर एक आवय जावन एक पतीन जावन एका दादल्याचे एका आवयचे कायदे तूं पाळिनाय तूं दुकराचें रूप घेताय आनी कसलोय मनीस जावं दी म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो जर तर आमी करूंक जाय जाल्लें करिना जाल्यार आमी अपराधी जाता म्हणटा जाकोबाचें पत्र देखून पळया देवसा दुकराच्या इंडाक गेले ते खंयच्याय दुसऱ्या इंडाक वचूनात देखून म्हणजे मोगाच्या बाबडीनो हांगासर वेचीक पुता पाटी तित एक बेसांव लाभलें पळया कित्याक सूख धरून पाटी येतलो दूख धरून पाटी येतलो मनीस खंडीत देवाक मानवता देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी खंडीत आतां आमी दैवी काकूळसूत हेर्स करतले हांव ह्या मुखार देवाची काकूळत मागया आमी जायते पटी सुखात धरल्या तुमी म्हणलें कळ्ळें की आमचे भितर आसलेले देवसार कोण म्हणून वता मू पळया देवान आमचे थंय एक आत्मो रचला आमचे थंय आत्मो आसा कुडी आसा कूड आसा आमचे थंय आत्मो आसा वय की न्ही आमचे दोन संगती आसात एक कूड आनी एक आत्मो कूड संवसाराची आत्मो सर्गीचो पळया सर्गीच्या आत्म्याची आशा कितें आमी सर्गी पाटी वचूं जाय म्हणून कुडीची आशा कितें आमी मातयेक सारें जाय म्हणून पळया हांगासर देखून आमची कूड ल्हान भुरगीं आसतना तरणी आसता तरणाटो आसतना घट्ट जाता मागीर उतर प्रायात भोंवतना ती परत उतर प्रायाची म्हातारी जाता कुडीची आशा मातयेतो नायिल्लो मातयेक तूं वचूं जाय देखून सिंजीच्या बुधवारा माथ्यार गोबर घालतना आमी आयकता मनशा तूं जावन आसाय धुळीक तूं पाटी वेतलोय स्वस्थ मनशा तूं जावन आसाय धुळीक तूं पाटी वेतलोय स्वस्थ देखून मनशाची कूड आसा पळय ती मातयेतो नायिल्ली मातयेकच पाटी वेतली ती उतर प्रायाची 85 जाल्या उपरांत नीट उबी रावची ना ती बग्गतली आनी बग्गूंकूच जाय मिरयो पडोवंकूच जाय गालाक कितलेय पेशान केल्यार कळ्ळें की कितलेय पावडर घालून गेस्टिल्यार यप्पा तिची वळटलीत कितले केस धवे कर तूं काळे कर कळ्ळें की हेणे सकाळी उठून गिश्टून या मिसाळीच्या पयलें येणें गिश्टून येणें करचें कितलेय गेश्टी या ते काळे ते धवे जातलेत कळ्ळें की 80 वर्सां प्राय पावल्या उपरांत केस काळे करना हें पुरा घालना आयल्यार कळ्ळें की अंबासडर काराक पेंट मारले बरीत
एम्बेसिडर करा साहेब कितलेंय पेंट मारल्यार तितल्यान ते आंब्यास पोरनेन रब्ब गुजिरीत कांय फायद्याचें ना. कित्याक म्हळ्यार संवसाराची कूड ती संवसाराक मातयेक तुवेची. आत्मो आसा पळय आत्मो तो सर्गीसो तो केदाळाय सर्गी वचोंक पळयता देखून तूं खोटी करणी करतना ती करनाका ती करनाका ती करनाका म्हणून भितरल्या भितर कांता येता ताका म्हणटात अंतस्करणाची जडती कॉन्शियन्स. ती म्हणटात करनाका सूख जाता. मागीर उतर प्राय पावल्या उपरांत तुवें केल्ल्या सर पातकाचो उडास येता पाश्चात्ताप पावताय बक्षी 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 म्हूण मागताय बक्षी बक्षी कुमसारा धांवताय कुमसाराक हांवें तें केलं हें केलं हें केलं बक्षी बक्षी बक्षी. आनी ओत्मो देखून जेजू म्हणटा नास जातल्या कणा खातीर वावुरचें न्ही. पळया नास जातल्या म्हळ्यार कुडीच्या कणा खातीर वावुरचें न्ही. कुडीच्या सोबाया खातीर कुडीच्या बोळा खातीर कुडीच्या सक्ते खातीर तुमी झुजचें न्ही. पगार सासनाक बाळटा तसल्या कणा खातीर वावुरा. पळया सासनाक बाळटा तसल्या कण म्हळ्यार आत्म्याच्या कणा खातीर वावुरा. आत्म्याच्या कणा खातीर नास जातल्या कणा खातीर न्हय. आनी आत्म्याचें कण कसलें देवाचें उतर जावन आसा आत्म्याचें कण. देवाचे उपादेश जावन आसा आत्म्याचें कण. उपादेशा प्रमाणे चला. तुमी जिवी जोडतल्यात देखून हो सगळो संवसार जिकोन तुजो आत्मो वगडायल्यार कितें फायदो. सगळो संवसार तूं जिखसी पूण आत्मो वगडायल्यार कांयच फायदो ना. सान फ्रांसीस सावेरा मेळ्ळेलें उतर तें. आनी तुजो आत्मो तूं वगडायशी जाल्यार कांयच फावतो. देखून आत्मो वांटोवंक प्रयत्न कर. आत्मो वांटोवंक प्रयत्न कर. तूं जिवी जोडटलोय. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो पळया आत्मो जिवी दितलो आत्मो. देखून तो आत्मो पवित्र सांबाळूंक जाय. ह्या आत्म्या देवाचो स्वास आसा तो कोटो करचो न्ही. देखून आमी आत्म्याची मंदिरां तो आत्मो आमी पवित्र सांबाळूंक जाय. पवित्र सांबाळूंक जाय. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या आत्म्याच्या कुशे प्रमाणे जिवचे प्रयत्न करया. आमचें तें उणेपण आसा पातक आसा जाल्यार वळखून घेवया. आतां देवी काकूळचो तेर्स करना जिरिको मागणें आमी करतना सगळ्या आमच्या पातकाची दूख धरया बक्षणें मागया आनी नितळ जावन फाटी येवया आनी देवाच्या कृपेचें बेसांव जोड घेवया. भलायकी जोड घेवया. समाधान जोड घेवया. तुमकां समेस्तांक हांव ह्या देवी काकूळ तेर्साक आपोवणें दितां. 3 वरां जालीं. देवी काकूळचो तेर्स भक्तीन आमी म्हणया. फकत 3 वरां उरलीं. 20 दीस वेळ कसो गेलो म्हण गोत्तू ना. कसो धांवता म्हणी गोत्तू ना. देखून आनी आतां आज आनी घडयो पवित्र घडयो न्हिदेचो वेळ आणखी ह्यो पवित्र वेळ हो. देखून सैतान तुमकां नाडूंक पुरो तळणें घडूंक पुरो पूण फिकीर करनासतना येदोळ पर्यंत आमी जागी रावल्या. येदोळ पर्यंत सोम्या सांगता आमी आसांव. म्हजे सरसिलो पयस सैताना म्हण तुमी म्हणा आनी ताळण्यांचेर जैत वरा आनी ह्या देवी काकूळ तेर्सान वांटेली जाया. उपरांत आमी जेरिको मागणें करतले. ताची मांडावळ हांव तुमकां उपरांत सांगतलो. भाग्यवंत करसाचे करवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. तो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगत शास्त्री भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉर जगतचें जेजू. भगियंती मरिये देवाचे मे आम पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी तशी सदा आनी सदा सर्वदा आमेन. सतमंता देवाक सर्वपवित्र बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या समियाक जो पवित्र आत्म्यावरी कृपे समवलो अवकार मरियेंतल्यान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कसले ताका कुस्तार चडलो तो मेलो आनी ताका केलो तो मेल्या मदें देवलो तैसैसा मेल्यान तो परतून जिवन जालो सरकार चडलो सर्वपवित्र देवाच्या उद्या बसला तेन्ना जिव्यांची मेल्यांची जप्त करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकरार पातकांचें मोक्षाणें कुडीचें जीवनपण सस्नाचें जिवी आमेन. सस्नाचे बापा हांव तुका भेटयता
तुझ्या हाती मोगाच्या पुताची आमच्या समियानी सोडंदरा जेसू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आमच्या आत्माने पातकापासून आणि सर्व पातकाच्या परिकपणापासून जेजूच्या कठी सर दादल्या मनीस आमी सांगाता म्हणया स्त्रिया उपरांत सांगा जेजूच्या कठीण कठीण कष्टाच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता मरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता मरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुजी अति मोगाची पुताची आमच्या सुमया आणि सळवंदरा जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण पदकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट कर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर हे भगवंता देवा हे भगवंता बळवंता हे भगवंता मरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता अमरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुजी अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुमया आणि सळवंदरा जेजू क्रिस्तची कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पदकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकांच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या ही सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पशामारी फात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता मरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता मरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता मरा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुजी अति मोगाच्या पुताची आमच्या सुमया आणि सळवंदरा जेजू क्रिस्तची
कूड आणि रगत आत्मो आणि देवपूण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परीक्षणापासून जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि आर्थिक अडचणीत असल्याची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि आस्पदात असलेल्या पीडितांची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टांच्या पश्चातापात आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ए भगवंता देवा ए भगवंता बळवंता ए भगवंता आम्हाला आमच्या आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या मोगाच्या पोटाची आमच्या सोम्या आणि सोडवणारा जेजू ख्रिस्ताची उडाणी रगत आत्मो आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पाशावा मारेवा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता आमरा काकूत आमची कर ये भगवंता देवा ये भगवंता बळवंता ये भगवंता
अकरेचे मागणे काकुदरा बापा ससनाच्या देवा तुझे थंय अंत नसलेली काकूत आनी सर नसलेल्या दयाळ्याचे निर्वी आसा आमचेर तुजी काकूत वाडी कश्टांच्या वेळार आमी निराश जायनाशें कर बगार व्हडा पातयेने तुज्या भोव पवित्र कुशेक कालतीमान करीशें कर आमेन काकुतीचे मागणे काकुदरा बापा म्हजी पातक्याची काकूत कर हांवें म्हज्या पुर्वजांनी आवय बापायनी आनी भाव भयणींनी केल्ल्या पातकां खातीर म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या खंयच्याय सन्यांक तूं शिक्षा लायनाका घाल बापा तुजे बिरमतीची दिश्ट म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर सन्यांचेर आनी येदोळस आमचेर आयिल्ल्या आमकां निवार तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र आनी अमोलीक रक्तान आमकां धुळून नितळ कर आनी त्या पवित्र आत्म्यान आमकां कर आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गां बापाक वगळाप जेजू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया होसान्ना हालेलुया मोगाच्यान आतां भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन आमी आरंभ करतले आनी उपरांत भोव पयस सक्रामेंत मुखार व्हरून हांगासर जेरिकोचे मागणे आमी करतले आराधनाचे गीत गावन समिया जेजूक आमच्या मध्ये आमी स्वागत करूया नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदार नमस्कार महिमा सोमिया दिन वास्ताव तुका दनिया वाकंताव तुका रस्तारा उल्लास्ताव कुर्पे सागोरा नावार्ताव तुका सोमिया दिन वास्ताव तुका दनिया तुका रस्नारा उल्लास्ताव कुर्पे सागोरा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा बापा मोगाळ वंदिताव जेजू दयाळ वर्णिताव आत्म्या बळवता गाजयताव महिमा तिंददा हसीताव बापा मोगाळ वंदिताव जेजू दयाळ नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा तुका देवा बापा प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता वंदन तुका पवित्र आत्म्या स्तुती
नमस्कार महिमा सर्वोदयदारा नमस्कार महिमा सर्वोदयदारा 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 हालेलुया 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 अर्घान तुका हुबलाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका बोधवे तुका महिमा तुका म्हज्या देवा म्हज्या राया म्हज्या सोडवणदारा म्हज्या तारोका म्हज्या वैसा वैसांच्या वैसा दैवीक वैसा म्हज्या संतोषा म्हज्या आनंदा म्हज्या जिविताच्या आधारा म्हजें निवासस्थान तूं म्हजो आसरो तूं म्हजो बरवसो तूं म्हजी बातयेणी तूं म्हजो राय तूं रायांचो राय तूं सर्गीचो राय तूं सर्गा संवसाराचो धनी तूं रचणार तूं हालेलुया हालेलुया मोगाच्या बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया सर्गा संवसाराचो धनी तो सर्गा संवसाराचो रचणार तो सर्गा संवसाराचो राय तो रायांचो राय तो सर पदवेदार तो सर सक्तेवंतो सर संगती ताका साध्य जावन आसा ताका साध्य म्हणल्यार कितेंच ना तो जावन आसा एल शडाय ऑलमायटी गॉड ऑमनिपोटंट गॉड ऑमनिशियंट गॉड सगळे तो आटाप ताजे एकाच उतरान जे कितें आमच्या दोळ्यांनी आमी पळोवंक शकता जे सगळें ताणें रचलां ताजे एकाच उतरान आकाशाच्या दळभार ताणें रचला आनी ताच्या फर्माणान सगळ संगती तांच्या जाग्यार थीर आसा तो देव ह्या बोपय सक्रामेंतांत हजर आसा ताका जावं अर्घ आनी होगळा मान आनी महिमा ससनाच्या ससनाक आमेन प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आमेन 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 मोगाच्या आतां आमी जेरिकोचें मागणें करूंक भायर सरता जेरिकोचें मागणें म्हणून येदोळूच आमी नियाळ केला यहोशुवाच्या बुकांत आमी वाचता मोइशे उपरांत यहोशुवान इस्रायल लोकांक मुखेलपण घेतलें आनी यहोशुवान तांकां वाट दाखयली आनी जेन्ना ते बसयल्या गांवाक पावोवंक थोडोस वेळ आसलो या थोडोस ते जागो आसलो थंयसर मदेगांत तांकां आसले आड जेरिकोचें शहर आनी जेरिकोच्या शहरा भितर बळवंत शिपाई आनी भोव पराक्रमी राय तांचेर जैत वेल्यार मात्र ते बसयल्या गांवाक पावता इजिप्तांत थावन भायर सरल्या ते 40 वर्सां जाल्यान 40 वर्सां तांकां लागल्यांत इजिप्तांत थावन बसयल्या गांवाक येवन पावोवंक तितल्या भितर वर्ते म्हालगडे मोइशे बरी आसले मरण पावल्यात जोशुआ तरणाटो देवाचेर पातयेलो विस्वास दवरलो तो देवाच्या त्या बसवणेचेर पातयेणी दवरलो जशें मोइशे सांगत हांव आसलो तुज्या सांगता आनी इस्रायल लोकां सांगता हांव आसतलो तुमच्या विरोध कोणूच रावंक शकचें नात हांव तुमकां बसयल्या गांवा पावयतलो देवाच्या बसवणेचेर पातयल्लो जोशुआ जेरिकोचो पागोर संपूर्ण तरान कसलोंक सकतलो म्हणलो तसले पातयेणी ताका आसली जेरिकोचो पागोर लगभग 12 फीट उबार आसलो तरी 100 फीट रुंद आसलो तरी आनी ताच्या भितर पराक्रमी शिपाई सर हातेरांक घेवन सांगता तांचो मुखेली राय भोव पराक्रमी आसलो तरी देवाच्या सक्तेन हांव सर अडकळीचेर जैत व्हरतलो म्हणून तो मागण्यांत आनी ध्यानांत वेळ करशिता जशें आमी ह्या रातीच्या जागरणांत आमी वेळ करसन आसा त्या दाळा देवाचो संदेश ताका आयलो ह्या जाकांनी चल्याची आर्क भेट घेवन आनी खोम फुंकून मुखल्यान वचो जाय आनी त्या शहराक हर एका दिसा एक बोवाडो काडी जाय अशें 6 दीस काडी जाय मोगाच्यान सांजे तावन आतां पर्यंत 100 वरांची चड वेळ मोगाच्यान आमी जेरिकोच्या शहराक बोवाडो काडिल्ल्या बरी मोगाच्यान आमच्या रक्तमासाच्या वंदवणेचेर आमच्या कुडीच्या सर वंदवणेच्या ताळण्याचेर ओडण्याचेर आनी विशेश जावन आमकां राती आमच्या न्हिदेचेर आमी जैत वेलां होय मो देखून ताळये भेटोवन देवाक आमी अर्घ आनी होगळाप दिया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी 11च्या दिसा म्हणजे 7व्या दिसा त्यांनी जेरिकोच्या शहराक 6 पावटी तांणी भोवाडो काडलो आनी 7व्या फावटी भोवाडो काडटच तांणी व्हडल्यान एक झुजाची बोबाट मारली सकट लोकांनी 20 लाखाचे चड लोकांनी झुजाची बोबाट मारता आसतना भितर आसलो सगळे शहराचे सगळे पागोरू आनी भितर आसले सगळी बांदपां हाल्ली मात न्ही थंयसर आसल्या लोकांची काळजां सयत हालोवंक लागली आनी उपरांत सगळो पागोरूच कोसलोन पडलो आनी जेरिको शहराचे शिपाई आनी सगळो लोक
इस्रायलीच्या पराक्रमा मुखार चलवलो आनी अशें इस्रायलितांनी जैत वेलें. मोगाचें आमच्या जिवितांत आमी आध्यात्मीक जैत जोडिचें, देवान बसयल्ल्या त्या गांवाक पावयचें, म्हणजे आमी आमच्या जिवितांत रुपांतर जायचें. खरेंच म्हाज्या दिसाचो शेवट जावन आसा आमी रुपांतर जायचें म्हणून. देखून पयल्या आयतार आमी नियाळ केलो, समिया जेसून 40 दीस आनी रात उपास केलो. ताजे उपरांत दुसऱ्या आयतार आमी नियाळ केलो, समी जेजू ताबोर गुडो सोडलो, थंयसर रुपांतर जालो. आनी रुपांतर जायचें जाल्यार आमी जिणी बदलीचंय आनी पातक रडाचंय, म्हणजे मन बदलीचंय, मेठान हय आमच्या जिवितांत जायचें. देखून तिसऱ्या आयताराचो विशय जावन आसलो. चवथ्या आयताराचो विशय जावन आसलो, वेचीक पूत पातक रडता, जिणी बदलता आनी आपल्या बापायच्या घरा फाटी येता. आमी आमच्या बापाच्या घरा फाटी येवचें. आनी फाल्यां आमकां विशय जावन आसा त्या 5व्या आयताराचो विशय जावन आसा. पातकी स्त्री केदेवरती पातकीण जावन आसली, पूण समिया जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळार समी जेजू तिका गुन्यांवकार म्हणलें तीर्प दिना, बगार तिका तो म्हणटा आनी मुखार पातक करिनाका. आनी आमी जाणाव ती पातकी स्त्री आसली. उपरांत सांतीण मागदलीन ती जाली. सांत मागदलीन समी जेजू पुनर्जीवन जाताना तिका पयलें दर्शन सयत दिता. आमी केदे व्हडले पातकी जाल्यार जेन्ना आमच्या जिवितांतले जेरिकोचे फागोर कोसळटात, समिया जेजू थंय नवें जिवीत, वर्तें जिवीत, महान जिवीत आनी सस्नीक जिवीत आमकां हरी एकल्यांक आसा. देखून ताळये भेटोन आमी देवाक अर्घ आनी होकार दिया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाचें न्हू, आतां आमी त्या जेरिकोचें मागणें करूंक आमी वेतले. आमी यासाक सक्रामेंत घेवन मुखल्यान वेता आसतना थोड्या जाग्यार आमी उबे रावतले. थंय जाग्यार उबे रावलेंच थंयसर यासाक एक मागणें करतले. मागणें करल्या उपरांत आमी थोडो वेळ अर्घ आनी होकळाप दितले आनी त्या सांवा खातीर मागतले आनी उपरांत कोणतासो तेर्स आमी करून परतून आमी मुखार वयतले. अशें विविध जाग्यार मागणें करून आमी हांगासर फाटी येतले. ह्या जेरिकोच्या मागण्यांत उडास्तोरी मोगाचें आमच्या स्वंत जेरिकोचे फागोर जे कितें आमच्या काळजांत आसात, आमच्या मनांत आसात, आमच्या कुडीच्या विश्वांनी आसात, ह्या आमच्या कुटुंबा जिवितांत आसात, ह्या व्यापार वहिवाटांत आसात, ह्या शेताबाटांनी आसात, आमच्या आस्तीक बदिकांतय आसात, आमच्या संबंदांत आसात, आमच्या उलोवण्यांत आसात, आमी पळोवच्यांत आसात, आमी आयकोवच्यांत आसात, आमी करच्या जिविताच्या संगतींनी आसात. ते सगळे कोसलोन पडोवन निबण आमी भावार्थान आनी विस्वासान मागया. मगाच्या भाव भयणीनो, जेरिकोचे मागण्याची प्रामुख्यता कितें म्हूण तुमी समजल्यात वैमो. जेरिकोचे पगोर कोसळून पडले कित्याक इस्रायलाचो संकोब उणो आसलो आनी जेरिकोची ती विरोध पाटीची फौज चड आसली. पूण तांणी समियाच्या नांवान सांगाता मागणें केलें. जेरिकोच्या त्या उणदीच्या भोंवडी तांणी 7 पटी वेडो घालो आनी व्हडल्यान तांणी बोब घाली आनी ते पागोर कोसळून पडले वैगी. आनी इस्रायलाक सुटका मेळ्ळी विरोध सैनातावन. पूण आमच्या कुटुंबांत, आमच्या घरांत, आमच्या जिवितांत जायते बांदपास आसात, जायते दुस्मान आसात, जायते कश्टांची परिस्थिती आसा. ती सगळी तुटून वचत जाय, तुटून पडत जाय. देखून आमी समिया सांगाता समकोवची गरज आसा. देखून हे जेरिकोचो पुरसांव आमी हांगासर आसा केला. ह्या बराबर आमी मागणें करून वेतले. आमी मायक घालूनात कित्याक राती म्हणल्या खातीर हेरांच्यांक आमी उपाधरी दिनोचो म्हणल्या खातीर आमी मायक यूज करना भायर ग्रावंडार. पूण आमी आमच्याच तोंडांत मागणें म्हणून व्हडल्या तळ्यान वेतले. कळ्ळें गी? व्हडल्या तळ्यान वेतले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पयले हांव सक्रामेंत घेवन 2 वाती आल्तार भुरग्या सांगाता सक्रामेंत घेवन फुडें चलता. ताच्या उपरांत फादर अब्बू म्हजे सांगाता मागणें करन येतलो. तुमी सगळ्यांनी तीर्स म्हणून येवचें. दैवीक कसो तेर्स करया, मागीर दुखीचे मिस्तेरी नियाळ करया. दुखीचे मिस्तेर नियाळ तीर्स करचो. कळ्ळें गी? आमी खंयसर वचून रावता थंयसर तुमी रावचें, लायनीर रावचें. रास पडचें न्ही. 2 लायन समियाच्या पुरसांवाक आमी 2 लायन करची. रास पडूंक जायना उडास दवरा. देखून तुमी 2 लायन करन आमी गेल्ल्या सुवातेर येवकरिस्त समकल्ल्या सुवातेर तुमचे मेटां पडत जाय. उडास दवरा. येवकरिस्त समकल्ल्या सुवातेर तुमचे मेटां पडत जाय. तवळ मात्र तो जेरिकोचे मागणें संपूर्ण जाता. आतां पुरसांव अर्दो जालो म्हूण तुमी अर्द्यार कट्ट करना आयल्यार तो पुरसांव जायना. देखून तें पोंत पर्यंत तुमी पावूंक जाय. येवकरिस्तान काडलेलीं मेटां, जेजून काडलेलीं मेटां तुमी ती आपडूंक जाय आनी ह्या मुखांत्र तुमी फाटी येवंक जाय. देखून पांयांक वाडो घालीचें म्हणना आमी चड कांट्याच्या सुवातेक वचना.
इंटरलॉक आसात उपरांत ग्रावंड आसा कांय समस्या नात कांट्यांनी कांय ना वाट नितळ आसा वणो घालीचे म्हूण ना देखून तुमी आतां वणो घालूंक गेले भायर गेले तेणें गेले जाल्यार पुरसांव येणें तेणें जाता देखून एक सॅक्रिफीस करा खाली पांयान सल्ल्यार ओडणी कांय समस्या नात देखून तुमी 2 लायन करून वयचें मदल्या बागल्यानच भितर वयचें आनी मोगल्या बागल्यानच पाटयेचें देखून कोणीय सायडीच्या बागल्यान वयचें न्ही उडास दवरा ती मिनी हॉलांत आसली फाटल्या बागल्यांतल्या ती मिनी हॉलाचें मेन दरवटो आसा थंय तावन तुमी भायर येया इगर्जेंत आसली फाटल्या दरवट्यान वयर आसली सकयल देंवन मदल्या दरवट्यान तुमी भायर वयचें आनी वेता आसतना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तेर्स सोडनो उरले खंयचींत उतरां तुमच्या तोंडांत तो न्ही नजो तूं कशी आसाय आं पुता सेरीक जाले गी दुयेक सेरीक जाले गी भुरगीं कितलीं ती कितेंच सारूंक ना उडास दवरा समजलें गी आं वातीचें मेळना तर पडोवन दी अय्यो उलपले रे तें केलें रे कांय ना वात पालवल्यार ओडणी पुटून पेटोवंक उड्ड नाकात समजलें गी हांगा वात इम्पॉर्टंट न्ही वातीचो तो ग्लास इम्पॉर्टंट न्ही फकत इम्पॉर्टंट जेजू जेजू उडास दवरा आनी ताचे लागीं मागा तुमी जेरिकोचे मागणें करचें संवसाराक कुशाल बरीत करूंक न्ही वाहेरांक ददोशी करूंक न्ही तुमच्या जिविताचे बादपास तुटोवच्या खातीर तुमी करचो जेरिकोचे मागणें तें यथार्थ जावंक जाय आनी नायट विजिलाचो शेवट जागरणाचे रातीचो शेवट तितलोच उडास दवरा तुमचें जिवीत नंदन जातलें तुमकां सुटका मेळटली तुमकां सुटून मेळटली देखून आतां मागण्याची सुरवात बाप करतना एवकरिस्त हांव घेवन फुडें सरतना पाटी येतना थंय पुणशेताच्या शायना लागीं थंय आप्पार तुमी वयर येतना पदऱ्या थंयसर आगमेंत घेवन रावतले आनी तुमी पाटी येतना वेतना न्ही इगर्जे पाटी वेतना तुमच्या माथ्यार ते शणयतले आगमेंत कुर्साचो गुर्त काडून तुमी तुमचे मेटा मुंदारशया जायत की हर एकल्याचेर ते आगमेंत पडत सही आनी हे मुखांतर जेरिकोचो पुरसांव अखेर पर्यंत तुमी काडूंक जाय जायत की देखून हें तुमकां समजलें म्हूण चिंता समजना जाल्यार वेता वेताना तुमकां समजतलें भक्तीन ह्या जेरिकोच्या पुरसांवान टेली सांग भुरग्यांक वडिलांक सगळीं वचनांक उलो दिता मोगाच्या नामी सर उबे रावया भोव मोगळा सर्गींचे बापा आमी तुका गाणी हुकलाप दिता हे रातीचें जागरण करून तुवें आमकां फोव केलां आनी ह्या रातीच्या जागरण वेळार भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन आमी करना आसा तुजो पूत स्वामी जेजू क्रिस्त कुडीन आनी रक्तान ह्या भोव पयस सक्रामेंतांत हजर आसा वय बापा आमच्या जिविताच्या सर अडकळींचेर आमी जैत उरिचे हरी एका बांदपासाचेर जैत उरिसे आमच्या जैताक आसची हरी एक अडखळ आमच्या तान वय पयसार जाय खरें जैत आमकां जायचें वय बापा पयलें आमच्या वायट सव्यांक जैत वरच्या खातीर आमी मागता बापा आमच्या सर वायट सवयांच्या त्या जेरिकोच्या पागाराचेर आमकां जैत लाभय बापा आमी वळखून घेता आमच्या दोळ्यांक आसात ते वायट सवयो आमच्या कानांत आसात ते वायट सवयो आमच्या जिबेक आसात ते वायट सवयो आमच्या हातांक आसात ते वायट सवयो आमच्या लैंगीक विश्व्यांक आसात ते वायट सवयो आनी आमच्या पांयांक आसात ते वायट सवयो आमच्या संबंधांत आसात वायट सवयो आमच्या वेपार वयवाटांत आसात वायट सवयो आमच्या शेता भाटांनी वय आस्ती बदी खातें आमकां आसची ती वायट सवयो सगळे ह्या बांदपासल्यांतले ह्या अडकळींतले ह्या आमच्या आनी आमच्या शेवटा मदें आसच्या त्या अडकळीचे संपूर्ण तरान जैत लाभय बापा बापा हे जेरिकोचे पागर आमच्या जिवितांतले खोसलाय बापा आनी आमी यशस्वी रितीन सुगम रितीन भोव अपुरबेन बसयल्या गांवाक पावोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुज्या लागीं परत मागता दोनी हात वयर कर निरंतर अर्घ आनी होकलाप दिया हालेलुया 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 स्वीकार करा तुमच्या जिविताचे पागोर स्वीकार करा तुमच्या जिविताचे अडकळी स्वीकार करा तुमच्या जिवितांत आसात वायट सवयो सगळे सोम्या समर्पून दिया सोम्या तांचेर जैत लाभय सोम्या आमकां जैत लाभय सोम्या आमकां यशस्वी लाभय हरी एक वायट सवय आमी सोडटा हरी एक बापा तुका मानवनांतल्या संती आमी सोडटा बापा ते खबरो करची सवय ह्या फटी मारची सवय वय बिडी ह्या सिगरेट ह्या बांदपास ह्या सोरो आनी कसलेच वायट संबंध व्याभिचार अनिश्कळपण सगळे आमी सोडटा बापा आमकां जैत लाभय हालेलुया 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 दुखीचो पयलो मिस्तेर स्वामी जेजू म्हळ्यार मागतना रगत काम येता आमी सांगूंक सर करया आनी मायक नासतनाच मुखार या आमच्या बापा सर्गींच
तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी सुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणें पळोवन दिनाका पूण वेट्यांतल्या आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. दुखीचे मिस्ते पयलो मिस्ते समी जेजो म्हळ्यान मागतना रगत गमेता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी सुकलेल्या मोक्षिता तशें आमची पातकां बोगूस आनी आमकां ताळणें पळोवन दिनाका पूण वेट्यांतले आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल्ट कुशीचे जेजो. भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी यमकडच्या उच्चांतले आमकां निवार. सुमी सत्म्याक सडकन तुजी काकूळ तुजी अदी गज आसल्या सरकार वन पावय. दुसरो मेसे सुमिया जेजू खांब्यांक बांदून जरबादांनी मारतात. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पथकां बगूस आनी आमकां ताळणींत पडोवन दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी गुरपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरी गुरपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान मरी गुरपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फॉल तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे मये आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी आमेन.
नमान बरे कृपेन भरले सम्मी तुझे सांगाता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू बगेन ती मरे देवाचमय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम्मी तुझे सांगाता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू बगेन ती मरे देवाचमय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम्मी तुझे सांगाता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू बगेन ती मरे देवाचमय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम्मी तुझे सांगाता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू बगेन ती मरे देवाचमय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम्मी तुझे सांगाता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू बगेन ती मरे देवाचमय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम्मी तुझे सांगाता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू बगेन ती मरे देवाचमय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सम्मी तुझे सांगाता श्री अमित तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू बगेन ती मरे देवाचमय आम्हा पापिया खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्रत्म्या जसो आदी तशेंच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ए मुझा जेजू आमची पत्का आमकां बक्षी यमकोणाच्या उज्यांतल्या आमकां नेवार समी सत्याक सडकन तुजी काकूळ तुजी अधिगज असल्यान सरकार वन पावे तिसरो मेसे सुमी जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांसितात आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसभर तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी सुकलेल्या वक्षिता तशें आमची बदकां वगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले सुमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ कुशीचे जेजू भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदा सर्वता आमेन. ए मुझा जेजू आमची पत्का आमकां बक्षी यमकोणाच्या उज्यांतल्या आमकां निवार समे सत्याक सरकन तुजी काकूळ तुजी अधिगज असल्यान सरकार वन पावय
सो तुमसे सुमी जेजू कळवर पर्वत पर्यान खुरीस वावून वेता. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवंक, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशेंच आमची पथकां बोगूस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरी कृपेन भरले समी तुजे सांगाता श्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. बगेन ती मरे देवाचे मये आमा पापिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पथकां आमकां बक्षी, येमकोणाच्या उज्यांतले आमकां निवार. समेस आत्म्या सरकन तुजी काकुळटीची अदीक गरज आसल्या सरकार रोवन पावय. 500 मेस्तेर समी जेजू कुर्सारूम कळून आपल्या माय मुखार प्राण करता. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर. आमेन. नमान मरिये कृपेन बरले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव
आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मरी देवाचे माये हांव पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मरी देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मरी देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू भगवंती मरी देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. नमान मरी कृपेन वेगी वसा, भरले भायर सुमी वसा. तुजे संगता वेगी वेगी वसान त्या स्त्रियां भितर तूं सगळा सदैव सांगता साले आनी रावा सदैवी फळ वेगी तुजे भायर वसा कुशीचे इगर्जेतान भायर जेजू वसा वेगी भगवंती मरी देवाचे माये पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या घडीर आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आनी सदा सर्वदा आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी येम कोड्याच्या उजांतले आमकां लिवा सोमेस्तज्ञा सडकन तुजे काकुतीची अधिगत आसलेल्यांक सर्गार वनपाय. भोव मंगळा सर्गींचे बापा आमी तुका काळजांत अर्घ आनी ह्यो लाभ दिता. ह्या भोव पवित्र पुण्य क्षेत्रांत सांजूद देवाक समर्पण दिल्ल्या ह्या पोवन शेतांत भोव पवित्र जाग्यार जेरिकोचे मागणें करूंक तुवें आमकां फाव केलें बापा. आमच्या जिवितांत आमी हर एका अडकळीचेर हर एका बांदपासाचेर हर एका आमच्या जिवितांत आड येवच्या सक्तीचेर जैत वरी जय बापा. तुज्या पदवेन आनी सक्तेन तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्तांतय ताज्या कुर्साच्या मरणांतय आमकां ते जैत लाभयताय. पवित्र आत्म्याच्या उज्याचंय तूं आमकां आमच्या जिवितांत यशस्वी लाभयताय. देखून विशेश तरान आमच्या जिवितांत येवचे अडकळी ती 7 महापातकांच्यो त्यो सवयो त्या 7 महापातकांची फाळां आमच्या जिवितांत गूंड रोंबलेलीं आसात. पुर्वजांच्या पातकांचो शिराप आनी आमच्या आवय बापायच्या पातकांचो शिराप आमच्याच पातकांचो शिराप हर एक तराचे देंवसराच्या सैतानाचे वय पातकांचे ते वडण्यो वदोण्यो आनी ताळण्यो हाचेर आमी जैत वरी जय. देखून पयले ते महापातक गर्व आनी हांकार आमच्या जिवितांत आसा. तो गर्व आनी हांकार आमच्या आवय बापायक आमी अविधेय जायशें करता. तांचे विरोध आमी उपराट अशें करता. आमकां पवित्र सभेंत आमकां दिल्ले ते मुखेली आसात आमचे यासक आसात आमकां वाड्याचे गुरकार आसात उपाध्यक्ष आसात पवित्र सभेचे वय हर एक मुखेली पाप साहेब आतात दर सर मुखेल्यांतय आमी उपराट अशें करता अविधेय जायशें करता. आमच्याच गर्वान आनी हांकारान बरोवन पवित्र पुस्तकाच्या उतरां प्रकार आमकां जियोंक आमकां असाध्य जाता. तशेंच आमी सांत भक्ताची जिणी प्रमाणे ते आदर्श प्रमाणे जियोंक सयत अडकळ जाता. ह्या सर अडकळीचेर आमकां जैत लाभय बापा म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता बापा. बापा असले सर पागोर आमच्या जिवितांतले कसून सोड म्हणून आमी हात वयर करून देवा बापा तुका अर्घ आनी होगलाप दिवन आमी बोब मारता. हालेलुया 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 अर्घा तुका होगलाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया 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 होसाना हरसिल्ले जावं समियाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा. हरसिल्ले जावं समियाचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा. आतां आनी सदां सर्वदा हरसिल्ले जावं समियाचें नांव. हालेलुया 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 हालेलुया. सांगात आमी नामान रणये मागणें म्हणया. नामान रणये काकुतीचे माये नामान आमच्या जिवाक अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेची बाळकां म्हज्या कोणाच आसता आस्कार रुस्कार सण आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाय ते तुजे काकुतीचे दोळे आमचे वय परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदवी फळ जेजू आमकां दाखय.
ये दयाळी ये मंगळगडी ये दुलोभी औंकारी मरिये भगवंती देवाचे मये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फावो जावचे खातीर बहुमंगळा सर्गींचे बापा दुसरे महापातक आमच्या जिवितांत जावन आसा आपलेस स्वार्थ वस्तूंची आशा वस्तूंचो विशेष एक मोग वस्तूंक आमी लब्ध जाता लौकीक संगतीक आमी लब्ध जाता संवसाराचो शाश्वत म्हणल्यार बरी आमकां बघता जे कितें आमच्या दोळ्यांक दिसता तेंच शाश्वत म्हणून आमी चिंतता वय बापा आमकां तुवें दिल्लो तो संदेश जावन आसा सर्ग शाश्वत हो संवसार नश्वर जावन आसा वय सर्गच आमचें शाश्वत घर हे संवसारी बिडार क्षणीक जावन आसा केवल थोड्याच दिसांचें जावन आसा पूण ह्या सतत हांवन आमी पयस सरता आनी आपस्वार्थान बरोवन वय पयशे आस्त बदीक भांगार देरवे संवसारी सर रितीची ग्रेसकायेची वाचा आनी सर रितीचे नग वज्रां मोतयां आनी घरां वाहनां आनी संवसारी वस्तूंचेर आमचें मन लाभ जाता आनी हे वस्तू जोडचे खातीर बापा आमी सुवार्थेचे उजवाडा प्रकार जियेना ताचे बदला काळो खांत आमी जियेता तुजे तावन पयस सरता फटी मारता लुटता मोस करता दोगो दिता आनी आमच्या कामाच्या जाग्यार वय सारकें आमी काम करिना पूण चड आनी चड पयशे जोडूंक आमी आशेता हाजे खातीर हेरां लागीं आमी फटी सयत मारता आमच्या भावा भयणी कडेन आमी रागार जाता कुटुंबांतच आमी झगडटा आवय बापाय लागीं भाव भयणी लागीं दाईच्या लागीं शेजारच्या लागीं क्रिस्तांवांचोय आनी हेर धर्माच्या लोकां सयत सांगता सयत आमी हर एक तराचे पातक करता असल्या अडकळीचेर असल्या बांदपासाचेर असल्या पागोरांचेर आमकां जैत व्हरूंक बापा तुजो आधार आमी मागता हालेलुया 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 हर गान तुका होगळाप तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 समिया काकूत आमची कर क्रिस्ता काकूत आमची कर समिया काकूत आमची कर क्रिस्ता ऐकमका क्रिस्ता दयेन ऐकमका सर्गींच्या देवा बापा देवा बापा संसाराच्या तारोका देवा पवित्र आत्म्या शांतीसीम त्रिंदादी एकाच देवा बहुमंगळा सर्गींच्या बापा आमच्या जिवितांत देवची वर्ती अडकळ जावन आसा तिसरें तें महापातक आमकां आसचें तें पोटार्धपण खाणा जेवणाची आशा आमकां खाणा जेवणाची आशा इतली येता की आमच्या जिबेक हर एक खाण रोस लागता आनी चड खायजे म्हण आमकां बगता आनी हर एक वस्त आपणायचे म्हण आमकां बगता आमी पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसा स्वाधमन स्वनियंत्रण आमचें करून घेवन आमी ह्या संवसारांत खाणा जेवणांत आनी पिवण्यांत आमी मीत सांबाळी जाय पूण हर तराचें पिवणें आमकां बरें लागता आनी आमी जाणां पातकां कारण जावचें तसलें बेबदेपणाचें पिवणें आमाल पिवणें आनी आमकांच मोत सुकोवचें तसलें तें पिवणें आमी आमची खरी मोत आमची खरी जाणवाय आमची गिन्यान आमचो पवित्र पुस्तकाचो संदेश सगळो आमी विस्राशें करचें तसलें आमाल पिवण्याक सयत आमी बली जाता ते ड्रग्स आनी ते साहित्य मादक द्रव्यां हाचे थंय सयत आमी आकर्शीत जाता अशें बापा तुवें आमकां दिल्ली सोडवण आमी होगडावंक पावता उजवाडाच्या वाटेन जियोवच्या बदला काळो कांत आमी जियेता बापा असल्या पागोरांचेर आमी जैत वरी जय देखून सर आमच्या तरणाट्यां खातीर आमी मागता तरणाट्या प्रायर ते वय बापा पोटार्धपणा खातीर पिवण्या खातीर आनी खाणा जेवणा खातीर जियेतात अशें तरणाटे तांचे जिवीत पिड्ड्यार करता तांचे शिकप पिड्ड्यार जाता तांचें काम पिड्ड्यार जाता वेपार वयवट नास जाता हाता बेटांनी बरें काम करून तांकां जायना खंयसर ते काम करता त्या कंपनीक लॉस जाता नस जाता बापा असल्या पागोराचेर जैत व्हरूंक आमकां फावो कर आमच्या तरणाट्यांक फावो कर आमच्या काजरी जोड्यांक फावो कर आवय बापायक फावो कर प्रायवंतांक फावो कर विधव्यांक विधुरांक सगळ्यांक तूं फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता हालेलुया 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 शिराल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 ा मारकरालालाला एलोहीम अदोनाय ऑलमाइटी पावरफुल माइटी गॉड यहोवा जायरा एल शडाय यहोवा निस्सी यहोवा शम्मा यहोवा निस्सी तुमचा नसाय आमचो तुझाची निशानी तुमचा आमच्या जैताची निशानी हालेलुया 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 हालेलुया
भाग्यवंती मरिये आमापासून विनंती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमापासून विनंती कर भाग्यवंती औंकारींचे औंकारी आमापासून विनंती कर ख्रिस्ताचे माये आमापासून विनंती पवित्र सभेचे माये आमापासून विनंती देव कृपेचे माये आमापासून विनंती भो नितळी माये आमापासून विनंती भो निष्कळवंती माये आमापासून विनंती कर खत नातले माये आमापासून विनंती कर आपोट माये आमापासून विनंती मोगा कर पात्र माये आमापासून विनंती कर विचित्र माये आमापासून विनंती कर भो मंगळा सर्गींचे बापा आमच्या जिवितांत असते जेरिकोच्या पागोर आमी नियाळ करना साव वय आमचे ते असते महापातकाचे ते पाळा सौते ते महापातकाचे ते पाळा आमच्या जिवितांत असते ते कामुकीपण रक्तामासाची वंदवणी देवा बापा तुझ्या वर्त्या उपादेसा विरोध गेल्यार आमी त्या कामुकीपणाचेर स्वनियंत्रण जोडूंक आमकां जायना व्याभिचार अनिस्कळपण आनी पजदेपण व्याभिचार काजरी सक्रामेंत जोडला तरी जायत्या दादल्यांक आनी स्त्रियांक त्या काजरी सक्रामेंताक विश्वासी रावंक कस्ततात वय तांच्या जिवितांत आध्यात्मीक वाडावळीक व्हड एक जेरिकोसो पागोर ते जावन आसा वय व्याभिचाराची चिंतना स्त्रियांक पळयत आसतना वायट चिंतना मती घेवचे तांकां एक भयण म्हणून देवा बापा तुजी धूव म्हणलें बरी आमी पळोवच्या बदलाक तांकां एक लैंगीक वस्त म्हणल्या बरी पळोवची वडणी आमच्या जिवितांत व्हड अडकळ जावन आसा व्हड बांदपास जावन आसा दादले जावन आसा बापा तुजी भुरगीं तुजे मोगाचे पूत तांचेर वय पवित्रपणाची दिश्ट घालच्या बदलाक आमच्या मतींत येता वायट चिंतना वायट ओडण्यो काजरी सक्रामेंत आसा जाल्यार आपल्या पत्नी थंय आपल्या पती थंय विश्वासी रावच्या बदलाक काजरा पयले संबंध दवरून घाण घेवचे काजर देसवाड करून सोडचें आनी भुरग्यांक एक स्कांदल जावचें समाज देसवाड करची आमचे संघ संस्थे देसवाड करूंक हे व्याभिचार कारण जाता बापा आनी विशेष जावन अनिस्कळपण तरणाट्यांनी काजर जावचे पयले निस्कळपण सांबाळी जाय जे कोण काजर जावंक सगनात एकसुरे रावतात धार्मीक जावन रावतात आनी तांचे निस्कळपण सांबाळी जाय आनी काजर जिवितांत जो कोण विधव जातात विधूर जातात बाबा तुज्या मांडवळी प्रमाणे तांचे निस्कळपण सांबाळी जाय पूण जे कोण काजर जावन तसो जाल्यार सांगता संबंध दवरून तांकां लैंगीक रितीन शोशण करचें तांचें तांकां स्कांदल दिवचें तांकां पातकां कारण जावचें ताजे बदलाक आमच्या गोमट्याक एक व्हड दांत्याचो फातर बांदून आमी गूंड दर्याक उडचें आनी मरचें बरें म्हणून तुवें आमकां सांगलें दर्या असल्या पागोराचेर सयत व्हरूंक बापा तुजी मजत आमी मागता बापा तुजो आदार आमी मागता पवित्र आत्म्याचो अभिषेक आमी मागता विशेष जावन आयच्या संवसारार पजदेपण वर्त्या तरान सगळ्यांनींतल्यान प्रभाव घालना आसा विशेष जावन इंटरनेटाचेर आंतरजाळाचेर चड आनी चड तें पजदेपण आसा विणगेपण आसा वय दादल्यांक आनी स्त्रियांक एक लैंगीक वस्त म्हणल्या बरी थंयसर वापर नासात आनी आमकां तें पळोवंक भारी खुशी जाता संतोश जाता आनी वर्त्या तरान आमकां ती वंदवणी ताळणी वडणी येता ह्या जेरिकोच्या पागोराचेर जैत व्हरूंक असले जेरिकोचे पागोर कसल्यान घालूंक बापा तुजो आमी आदार मागता आनी आमी झुजाची बापाट मारता हालेलुया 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 अर्गा बापा मोगळा जेसू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 सुबोधिनी माये आमापासून विनंती कर रसनाराचे माये सोडवणदाराचे माये भोषणी औंकारी मानपात्र औंकारी परगटूंक फावो जाल्ले औंकारी पदवेदार औंकारी दयाळी औंकारी विश्वासी औंकारी नीतीच्या आश्रया जाणवायेच्या सिंहासना आमच्या संतोषाच्या कारणा भोव मंगळा सर्गींच्या बापा 5व्या महापदकाची पाळां जावन आसात आळसाय बापा मंगळा आमच्या जिवितांत आळसाय एक व्हड पर्वता बरी आमच्या जिवितांत एक अडकळ हाडटात बांदपास हाडटात आमचे शेवट जोडूंक आमकां असाध्य म्हणल्या बरी करतात आळसाय आमच्या जिवितांत येता शिकोवंक आळसाय मागणें करूंक आळसाय दिंबियेर पडोवंक आळसाय हात वयर कर बापा तुजो आधार मागोवंक आळसाय आमकां ही गरज आयल्यार वाटेर हे कुरीस पळयल्यार हे कुर्साचो गुर्त काडूंक आमकां आळसाय आळसाय आमच्या जिवितांत पवित्र पुस्तक वाचूंक आळसाय आमच्या बॅगांत पवित्र पुस्तक दवरून ही गरजेक व्हांवन व्हरूंक आळसाय आमकां आमच्या बॅगांत घालून आमी वेच्या जाग्यार हॉस्टेलाक या कामाच्या जाग्यार आनी एका शहराक वेता आसतना तो पवित्र पुस्तक व्हरूंक आमकां आळसाय तें कोंत आमच्या गोमट्यान घालूंक या आमच्या पर्सान दवरून
आम्ही गेल्ल्या जाग्यार ते कोणतासो मागणी करूंक आमकां आळसाय बसार वेताना वाहनार वेताना कोणतासो तेर्स करूंक या दैविका कसो तेर्स करूंक आमकां आळसाय बापा तुजी मजत मागो विशेष जावन देवसराच्या सैतानाच्या जाग्यार आशिल्ल्यान आमी वयता आसतना आमकां आसची ती आळसाय आमकां आळसाय देवसराक ना म्हणूंक वय खंय सरी अन्य देवांची पुजा करच्या जाग्यार तें प्रसाद मेळटा तर खाण जेवण मेळटा तर रुचीक लाडू या होळीक या कसलेंय खाण जेवण मेळटा जाल्यार आमकां रुचीक लागता आनी तें ना म्हणूंक आमकां आळसाय आमच्या फ्रेंड्सांक आमच्या इश्ट मंत्रांक ना म्हणूंक आमकां आळसाय ते आमकां पातकां कारण करता जाल्यार तांचे सांगात जुगारी वसनासतना रावंक आमकां आळसाय तांचे सांगात कोंब्या काटाक या बाराक सोरो पिवंक बिडी सिगरेट व्हरून स्कांदलाची संगती करूंक आमकां आपयता आसतना आमकां ना म्हणूंक आमकां आळसाय धैर्यान देवसराक हुकूम घालूंक फर्मावंक दावणावंक आमकां आळसाय बापा असल्या आळसायाच्या पागोराचेर आमी जैत वरिसी असल्या आळसायाच्या पागोर आमी कोस लावन घाली जाय आळसाय आमच्या जिवितांत बरें करून व्यापार वैवड करूंक वय शिस्तेन सकाळीं वेळार उठोवंक शिस्तेन वेळार न्हिदोवंक शिस्तेंचो व्यायाम करूंक आमच्या कुडीक दंडोवणी करूंक काम करूंक आळसाय आमकां ताच्या बदलाक गरजे भायर न्हिदचें गरजे भायर पांयार पांय घालून बसचें आवय बापायन रांदून वाडलें खावचें तांकां कुमक करना जावची आमचे प्लेट सयत धुवचे नात आमची वस्त्रां सयत उमळची नात नितळाय दवन काण घेवची ना मिसां वचोंक आळसाय खुमसराक वचोंक आळसाय बावडताचे करणे करूंक आळसाय ना म्हणूंक आळसाय फातकी मनशां धरून पयस रावंक आळसाय असल्या सर आळसायेच्या पागोर सर्गेंच्या बापा कोस लावन घाल म्हण तुज्या गाड्या आमी लावन मागता हालेलुया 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 अर्गा बापा होगळा बापा जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया हालेलुया अर्गा येसू अर्गा बापा अर्गा पवित्र आत्म्या शिरा ला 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 हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. आत्मिक पलगणा आमापासून विनंती कर मान फाव जाल्ल्या पलगणा आमापासून विनंती कर भक्तीच्या अपरिमित पलगणा आमापासून विनंती कर गुप्त गुलोबा आमापासून विनंती दाविदाच्या बुरजा आमापासून विनंती कर झाडियाच्या बुरजा आमापासून विनंती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमापासून विनंती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमापासून विनंती कर सर्गींच्या दरवाट्या आमापासून विनंती कर फांत्याफाराच्या निकेत्रा आमापासून विनंती कर पिडेस्तांचे भलायके आमापासून विनंती कर बातक्यांच्या आश्र्या आमापासून विनंती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमापासून विनंती कर क्रिस्तवांच्या आदारा आमापासून विनंती कर भोव मगळा सर्गींच्या बापा आमच्या जिवितांत आध्यात्मिक वाडवळीक तुजी खरी भुरगीं जावन पवित्रपणाच्या सताच्या उजवाडाच्या वाटेन जिवंक आमकां आसा ती व्हडली अडकळ मोसोर म्हणलो जरी कसो पागोर बापा आमच्या जिवितांत कसलान घालूंक आमकां आदार दी तुज्या पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आमकां फाव कर समिया जेजूच्या आमोलेक रक्ताचें संरक्षण आमकां फाव कर मोसोर परतून आमच्या जिवितांत येता कोणी सबिस्त दादल्यांक सबिस्त स्त्रियांक पळयल्या तक्षण आमकां मोसोर आमच्या किती चड सबित चड बरी आसात म्हणून हेरांची देणी आनी तालेंतां पळोवन आमकां मोसोर जावंच हेरांची ग्रेसकाय पळोवन तांची बऱ्यांतली बरी घरां आनी वाहनां तांचे लागीं आसची ग्रेसकायचे वस्तू आस्त बदीक पयशे पळोवन आमकां मोसोर तांकां आसचें तें बरें काम तांचो बरो वेपार वैवट तांची शेतां बाटां तांकां आसची आस्त पळोवन आमकां मोसोर वय बाबा हर एक तराचो मोसोर आमच्या जिवितांत येता परतून आमी विसराता मेलिरुवद नम्म मने इल्लिरुवद सम्मने सर्ग आमचें शाश्वत घर बापा जें कितें दोळ्यांनी आमी पळोवना आमच्या कानांनी आमी आयकोना आमच्या काळजांत आमच्या येदोळपर्यंत रिगोवना आमच्या गिन्यान सयत समजोंक शकना तसले वर्त्य संगती वर्त्य महिमेचे शाश्वत आस्तबदीक तुवें सरकार आमचे खातीर राखून दवरला आसतना बापा आमकां मोसोर जाता संवसारी आस्तबदी खातीर संवसारी वस्तू ती दोळ्यांक दिसच्या वस्तू ती बापा हो मोसोर म्हणलो आमच्या जिवितांत पयसर जाय हो मोसोर म्हणलो पागोर कसला जाय वय बापा मोसोर म्हणलो देवाच्या भुरग्यांक आसोंक नजो बापा तुज्या भुरग्यांनी सदांच तुज्या हाजेरपणांत दादोसकाय सवस्काय आनी तृप्ती जोडी जाय देखून बापा मोसराच्या त्या जेरिकोच्या पागोराक आमी कसलोन करच्या खातीर आमी भोप मारता हालेलुया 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 अर्गा बापा होगळा जेजू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया शिरा ला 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 हालेलुया हालेलुया यहोवा जायरा यावे इरहे एल शडाय यहोवा निसी यहोवा अदनाय यहोवा शम्मा यहोवा निसी तुमचा
जैताची निशाणी तुमचं आमचो जैताचो बावटो हालेलुया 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 बडव्यांचे राणये पात्रियारंगाचे राणये प्रवादींचे राणये अपोस्तलांचे राणये मार्तिरांचे राणये कॉन्फेसरांचे राणये अहंकारींचे राणये समेस्त भक्तांचे राणये सैमाच्या खातावेण गरबे सांभावले राणये ओ पवित्र रोझारीचे राणये कुटुंबाचे राणये समाधानाचे राणये भो मंगळा सर्गींच्या बापा आमच्या जिवितांत आमी जैत वरी जै क्रोधाच्या त्या महापातकाच्या त्या पाळांचेर क्रोधाच्या त्या बळवंत त्या फातराचेर खडपाचेर क्रोध म्हणलं तो विशेष वायटाच्या त्या वडणेचेर वय सर्गींच्या बापा आमच्या जिवितांत आमकां राग येसय जे कितें सता विरोध आसा न्यायनिती विरोध आसा भावार्था विरोध आसा सता विरोध आसा ताचे विरोध आमकां राग येसय तें पयस करूंक आमी प्रयत्न करीचे पूण आमच्या जिवितांत क्रोध येवचो न्ही नियंत्रण नातलो तसलो राग येवचो न्ही नियंत्रण नातले तसले रागा वरवीं क्रोध उब जाता आनी क्रोध उब जाल्या वेळार बापा आमी गाळी शिराप दिता बापा देवाच्या भुरग्यांक शिराप दिवचे बापा सबाना देवाच्या भुरग्यांनी क्रिस्ताक नेसासय सत आनी बरी उतरां आनी आशिर्वाद नेसासय पूण बापा आमकां क्रोध आयिल्ल्या वेळार आमच्या भुरग्यांचेरच आमी मालदिसांव मागता शिराप मागता वायट मागता सत्यानास आमी मागता आमच्या मोगाच्या मनशांकच आमी वायट मागता बापा देवाच्या भुरग्यांनी आशिर्वाद घालीचे पूण क्रोधान आमी हात उबरायता आमचे बोळ दायकता झगडें करता हेरांक मारूंक पळयता बलात्कार करता अत्याचार आमी करता हेरांक दुखयता हेरांचें मन दुखयता हेरांकी वर्त्या तरान बापा निराश करता देदेस्पर करता कोणी जीवघात करूंक सयत आमी कारण जाता क्रोध आयिल्ल्या वेळार बापा आमी करचे ते करण्यो वय वर्णूक साध्य बापा देवाच्या भुरग्यांनी करूंक न जाच आसले संगती आमी करता देखून बापा आज क्रोध म्हणलो तो पर्वत आमी कसलो हांगा घालीचे क्रोध म्हणल्यार तसलो पागोर कसलो हांगा घालीचे क्रोध म्हणल्यार तसली वायट वडणी वायट ताळणी आमच्या जिवितांतली वायट वनवणी आमी कसलो हांगा घालीचे बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां भर बापा जेजूच्या आमलेक रक्तान आमकां सक्तेवन कर बापा तुज्या मोगान आमकां आरावन धर बापा तुज्या सक्तेन ह्या क्रोधाचेर आमी जैत व्हरूंक आशेता हालेलुया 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 हर गा बापा होगळा जेसू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 भयसर क्रोध म्हणल्यार देवसर आमच्या तावन भयसर क्रोध म्हणल्यार देवसरा नियंत्रणांतल्या राग म्हणल्यार तसल्या देवसरा आमच्या तावन भयसर चोर अशुद्ध आत्म्यान आमचे तावन भयसरा हालेलुया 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 हर गा बापा होगळा जेसू जय जय पवित्र आत्म्या हालेलुया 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 देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती मरिये आम्ही येता आमच्या गरजांत आमच्या मागण्या नका पूण समेस्त विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आनंद बरीत आनी सदैवी ओंकारी मरिये भाग्यवंती देवाचे मये आमा बसत विनंती कर बसण्याक आमी फावस आमचे खातीर माग्या देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणे मरणानी जीवनपणा वरवीं ससनाचे बचयचे आमी नाश करूंक सत आनी तीन सदां आमी स्थिर रावून आमच्या कांताराच्या बुकांत H30 30 पेज नंबर 88 जेरिकोचो पागोर आमी कसलायची देखून म्हाका न्हू हें कांतार आमी गावचे पयलें आमी अशुद्ध आत्म्यांक आमच्या तान भायर सरोंक आमी म्हाका न्हू फर्मावया जेजून आमकां सांगलां पळय सैतानाक तुमी धांवडयतल्यात अशुद्ध आत्म्यांक तुमी पाडाव करतल्यात पळय खंयसर तुमी वेतात थंयसर सुवार्ता प्रकट करा आनी देवसरांक धांवडया आनी पिडेस्तांक गुण करा असलो अधिकार आनी पदवी देवान म्हाका आनी तुका दिला देखून म्हज्या उपरांत सांगा सर अशुद्ध आत्म्यानो अशुद्ध आत्म्यानो म्हजे थावन भायर सरा
गर्व आणि अहंकार म्हणल्यार अशुद्ध आत्म्या गर्व आणि अहंकार म्हणल्यार अशुद्ध आत्म्या मुझे थावन भायर सर मुझे थावन भायर सर अब स्वार्थ आणि वस्तूंची आशा करतात अशुद्ध आत्म्या मुझे थावन भायर सर स्वार्थ आणि स्वार्थ म्हणजे वस्तूची अब स्वार्थाच्या अशुद्ध आत्म्या मुझे थावन भायर सर पोटार्थाच्या अशुद्ध आत्म्या पोटार्थपणाच्या अशुद्ध आत्म्या मुझे तावन भायर सर खाणा जेवणाच्या आणि पिवण्याच्या अशुद्ध आत्म्यानो मुझे थावन भायर सरा कामुकीपणाच्या अशुद्ध आत्म्यानो मुझे थावन भायर सरा आळसाच्या अशुद्ध आत्म्यानो मुझे थावन भायर सरा मोसराच्या अशुद्ध आत्म्यानो मुझे थावन भायर सरा क्रोधाच्या अशुद्ध आत्म्यानो मुझे थावन भायर सरा दोन्ही हात वयर करून म्हाका जाणो तुमचे ते असले हर एक अशुद्ध आत्म्याक भायर घाला हालेलुया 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 जेसू जेसू तुझ्या नावान हर एक अशुद्ध आत्म्या तुझ्या खुर्साच्या पायांतळा भस्मन खबर कर म्हणे विशेष माठ मंत्राच्या अशुद्ध आत्म्यानो पितीसपणाच्या अशुद्ध आत्म्यानो बॉम्ब्या पुजाच्या अशुद्ध आत्म्यानो मूर्ती पुजाच्या अशुद्ध आत्म्यानो हर एक तऱ्हेच्या नास्तिकपणाच्या अशुद्ध आत्म्यानो हर एक तऱ्हेच्या फोटीमारच्या अशुद्ध आत्म्यानो फोटोंच्या अशुद्ध आत्म्यानो भायर सरा जेजूच्या खुर्साच्या पायांतळा या मुंबई संक्रमणच्या पायांतळा भस्मन खबर जाऊन जेजूच्या नावान हालेलुया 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 दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करू सदाने सदा आम्ही स्थिर राहू सैतानाचे राजने अंत करू भोबाट मार स्तुती होला आम्ही गायता दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करू सदाने सदा आम्ही स्थिर राहू सैतानाचे राजने अंत करू भोबाट मार स्तुती होला आम्ही गायता हालेलुया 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 गरुडा तरनाटपण येवचे बरी आत्म्याचे तरनाटपण म्हाका फावो कर गरुडा तरनाटपण येवचे बरी आत्म्याचे तरनाटपण म्हाका फावो कर सोमी जेजू मुझे थंय जियेव नासतना अनवर मुझेर केदीसे येवचे ना सोमी जेजू मुझे थंय जियेव नासतना अनवर मुझेर केदीसे येवचे ना दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करू सदाने सदा आम्ही स्थिर राहू सैतानाचे राजने अंत करू बोबाट मारून स्तुती होला आम्ही गायता हालेलुया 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 धर्मिक बार के दिसतू जायना का जेजू थंय सदांच तूं जियेवन राव धर्मिक बार के दिसतू जायना का जेजू थंय सदांच तूं जियेवन राव सावळेन ताच्या तूं रावतना ताळके दिन सशी तुज्या येवच्यो ना सावळेन ताच्या तूं रावतना सशी तुझ्या येवच्यो ना दुश्मनाचे कोटे आम्ही नाश करू सदाने सदा आम्ही स्थिर राहू
जगाचे राजे अंत करू तू भोवट मारून स्तुती होगला पामी गायता हालेलुया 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 मोगाच्या नामागे आमी सर पिडेस्तां पासोर आमची मोगाची मनशां गांवांत परगांवांत खंयसर आसल्यार मोगाच्यान आमी उडास करी आमच्या कोटमांत आमच्या सेसामारा आमच्या मोगाची मनशां आसात आमची वळखीची आसात जो कोण पिडेस्त आसा तांच्या खातीर मागया मोगाच्यान म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगाळा जेजू तूं बोपोई सक्रामेंतांत बरोस हजर आसाय ह्या राती जागे रावन मागणें करूंक तुवें म्हाका फोव केलाय ह्या त्याग आनी सॅक्रिफिसांतय सर पिडेस्तां खातीर हांव मागतां गांवांत आनी परगांवांत म्हजी मोगाची मनशां आसात तांच्या पैकी सबार जाणां पिडेस्त आसात थोडी आस्पत्रेंत आसात थोड्यांक कॅन्सराची पिडा आसा थोड्यांक सोसूंक जायनातली दूख आसा आनी सबार जाण मानसीक जावन आसात तांकां रातीक न्हीद पडना आनी सबार जाणांक जिरवणेचे समस्या आसात गांठीची दूख आसा गांठींनी तांकां दुखता दोंपरा गांठी ताचे अस्कत जाल्यात पेंटाची दूख तांकां आसा सर पिडेस्तां खातीर हांव मागतां तुमी जेजू तांकां गूण कर तांकां बरें कर तुजी सवकासाय तांकां लाभय तुजी गूण करची सगत तांचे थंयतून धाड तांकां संपूर्ण तरान बरी भलायकी दी तांचे दुखी पयस कर तांकां राती बरी न्हीद पडाशें कर तांकां शांती समाधान फावो कर मोगाच्यान काळजांत हांव मागया पिडेस्तां खातीर मागता आसतना जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पिडा म्हजी गूण करता अशें आमी गावया आमच्या कांताराच्या बुकांत तें गीत आसा I 8 जेजू म्हाका पळयता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पिडा म्हजी गूण करता पिडेस्तांक जेजूच्या पांयां तळा समर्पण दिया मोगाच्यान सगळी रात आमी जागरण केलां आमी केल्लो त्याग सगळी समयां जेजूक मोगाच्यान वर्त्या तरान ताका मोग आसा तो आमचे ते मेसवता शाबास बरें आनी विस्वासी साकरा ल्हान ल्हान संगतीन तूं विस्वासी जालोय आतां व्हड संगतीची जबाबदारी हांव तुका दितां मोगाच्यान जेजून आमचेर संतोशान दिश्ट घालचें पळया तुमी जेजू तुमचेर व्हडा संतोशान व्हडा आनंदान दिश्ट घालता तो म्हणटा आतां तूं कितेंय माग हांव तुका दितां ह्या घडये मोगाच्यान देंवसराची ताळणी वडणी तुमकां येवंक सोडिनाकात न्हिदा नाकात ह्या जमे नाकात चुरूक दवरा तुमचें मन आनी मागा कोणा खातीर तुमी मागोंक आसा आनी तुमी मागलेलें मागणें तुमच्या खातीर चड मागा नाकात हेरां खातीर मागा जेजू तें मागणें आयकता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पिडा म्हजी गूण करता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका आपयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू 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 जेजू
जेजू दाविदाच्या पुता मुझी काकुळकर जेजू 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 चिजो जेजू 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 येसुवे जेजू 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 जीसस जेजू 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 दाविदाच्या पुता जेजू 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 आमची पिढा गुण कर आमका भलायकी दे आमका समाधान दी संतोष दे Jesus, Jesus, Jesus. जेजू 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 कडेन आमी मागया सर विद्यार्थ्यां खातीर मागया इस्कॉलरशिपच्या भुरग्यां बसत मागया म्हज्या उपरांत तुमी सांगा मोगळा जेजू सर आमच्या भुरग्यां बसत आमी मागता सर आमच्या तरणाट्या बसत आमी मागता इस्कॉल तांकां शिकोवंक आसा आनी ग्रॅज्युएट जावंक आसा बऱ्यांतले बरें शिकप तांणी जोडूंक आसा तांचे इंटरव्यू तांणी पास जावंक आसा तांची देणी तांणी उर्जीत करूंक आसा समाजांत तांणी बरें नांव हाडूंक आसा तांच्या कुटुंबाक तांणी एक आशिर्वाद जावंक आसा समियान जेजू सर आमच्या भुरग्यांक जाणवाय फावो कर गिन्यान फावो कर समजणी फावो कर बरें शिका सैम असले अतिरेक तांचे थंय घाल वरती सुटसुडाय तांकां दी शिकोवंक वरती उमेद तांकां फावो कर वाट सवय तावन पयस रावो निष्कळपण सांबाळूंक आपल्या उद्देशाचेर आपल्या शेवटाचेर आपल्या जिवितांत आपणाच्या स्वप्नांचेर तांचें मन केंद्रीकृत करूंक तांचे ध्यान केंद्रीकृत करूंक शिस्तेन वावरूंक परिश्रम करून वावरूंक तांकां तूं फावो कर तांच्या परीक्षेनी बरे रिजल्ट फावो कर बरे फलितांश फावो कर तांकां डिस्टिंक्शन फावो कर तांकां मान फावो कर तांकां सन्मान फावो कर तांकां वर्ते बहुमान फावो कर तांचे जिवीत नंदन कर कच्चस तरणाट्यांचे जिवीत नास जावंक सोडिनाका वायट सवयांक वळख जावंक सोडिनाका आमची भुरगीं आमचो मोग आमचो संतोष आमचो सन्मान आमचे आशीर्वाद आमकां भोव मोगाची देखून सर तरणाट्या बसत मागता हालेलुया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, म्हणून आम्ही Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Ergan tuka sumiyan Jesu. Uglap tuka sumiyan Jesu. Aradan tuka sumiyan Jesu. Vandan tuka sumiyan Jesu. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Bushya. Mugasha bawano bini now.
पळया 4:30 वरां जालीं फकत 2 घंटे उरल्यात. प्रेज द लॉर्ड. 9 घंटे कशे गेले म्हूण खबर ना. 9 घंटे सोम्याच्या त्या मेळींत, सोम्याच्या त्या सांगाता, सोम्याच्या संतोषान वांटली जावन कशी जागरण केली तुमकां खबर ना. पण धाकटुली भुरगीं सयत जागी आसून देवाची स्तुती करतात. न्हिदून गरोवची भुरगीं ती पण संतोष बरीत आसात. युवा जाणां आसात हांगासर आनी हांगासर वडिलां आसात, प्रायवंस आसात, धर्म भयणी आसात. सगळीं मेळोन एका काळजाची एका मनाची जावन सरस्पराची स्तुती करता. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 मात्र न्ही जायतीं जाणां टीव्ही मुखार, मोबायला मुखार उबी रावनी सरस्पराची स्तुती करतात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 उलयल्ले तुमकां आयकता मू? आयकता मू? प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या भावांनो भयणींनो, देवाचें उतर आज प्रति रितीन जुवांवच्या वांचेल अध्याय 20 वळ 28. जुवांवचो वांचेल अध्याय 20 वळ 28. तोमासाक जेजूचो अनुभव जालो. तोमासाक जेजूचो अनुभव जालो आनी तोमासान कितें म्हळें? तोमास जेजू दिश्टी पडटना थंयसर नातुल्लो. तोमास जेजू दिश्टी पडटना थंयसर नातुल्लो. हे संदर्भार सीस उपरांत तोमासाक म्हणाले आमी जेजूक पळयलो, जेजूक पळयलो. आनी हे संदर्भार तोमासान कितें म्हळें? ताच्या हाताच्या बुराकांत म्हजे बोटां घाल्या शिवाय, ताच्या कडवळांत म्हजो हात घाल्या शिवाय हांव सतमानचो ना. सतमानचो ना. जे मोगाच्या भावांनो भयणींनो, जेजू दिश्टी पडलो आनी तोमासा हांगा ये हात दाखयले आनी म्हणालो तुजी बोटां म्हज्या हाताच्या बुराकांत घाल. तोमासा हांगा ये तुजो हात म्हज्या कडवळांत घाल. बेविश्वासी जायनाका बगर सतमान. आनी जो सवांजेला ते 20 वळ 28 कितें म्हणटा? तोमासान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. कितें म्हळें? कितें म्हळें? कितें म्हळें? कितें म्हळें? म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. लो म्हणून ना ताणें. सरपडलो तो, कावजेलो तो, कंगल जालो तो आनी म्हणालो म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. पळया एक अनुभव, जिवंत जेजूचो अनुभव ताका जालो आनी तसलो अनुभव म्हाका जावंक जाय. तसलो अनुभव जावंक जाय. तुमकां जाला गे अनुभव? जाला गे? जाला गे? खंडीत जाला. तुमच्या जिवितांत एक दिसपणी तो जाला. उडास काडा आनी म्हणा व्हडल्या ताळ्यान म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. सोपटी रिपीट करा. कितें म्हणा? सोम्याक पळोवन, सोम्या पळोवन म्हणा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, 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 म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबनीनो काळजान थावन आमी सोम्याक दिन वाचोवंक जाय. काळजान थावन तसो मोग करूंक जाय. काळजान थावन ताची स्तुती करूंक जाय. देखून ही गीत गावया, गीत गावया उबे रावन. भोव अपुरबायचें गीत हें. काळजान थावन तुका आमी स्तुती करता सर्वेस्परा. काळजान थावन तुजो मोग करता. काळजान थावन तुका वंदिता. काळजान थावन तुका नमन करता. काळजान थावन तुका आमी समर्पण दिता. हें गीत गावया. पुरो जालां गी? इल्लें उबे रावया. हिलिंग सेशन
बरी भलायकी जोडूंक कारण जातलें. साद्द जायनातली बसा, भलायकी हुशार नासलेली तुमी बशी. काळीज मुझे तुका भेटयता. समर्पण दिया तुमचे काळीज या वक्तार. तुमचे काळीज सोम्या समर्पिया. तुमच्या काळजाचे दारूणपण, तुमच्या काळजाचो अहंकार, गर्व, तुमच्या काळजाचे खोटेपण सगळे सोम्या समर्पण दिया. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता बाबा, आज भेटयता, आज भेटयता सोम्या. मुझ्या काळजाचो अहंकार, मुझ्या काळजाचो गर्व, मुझ्या काळजाचे पिशेपण, मुझ्या काळजाचो द्वेष, राग, मोसर सगळे तुका समर्पण दिता. सोम्या जेसू कळसंत तुका अर्गां दिता. म्हणजे जिवीत तुवें म्हाका दिल्ल्या खातीर. पण ह्या जिवितांत तुका अविश्वासी जाल्लो आसा, ह्या जिवितांत तुका धोको दिल्लो आसा, ह्या जिवितांत तुका सांडून अन्य देवा फाटल्यान गेल्लो आसा, ह्या जिवितांत तुज्या आत्म्याक सांडून खोट्या आत्म्याक आमी स्वागत दिल्लो आसा. पश्चात्तापावन ही जिवीत तुका समर्पित हांव. आसतलें जिवीत ते प्रद्वारी स्त्रिये बरी आमी नव्यान करतल्या, नव्यान करतल्या. तुका अर्गां दिता. जिवीत मुझे तुका भेटयता. काळजांत तुका अर्गां दिता. जिवीत मुझे तुका आज भेटयता. आज भेटयता, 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 आज भेटयता. सोम्या जेसू म्हजें सर्वस्व तुवें म्हाका दिलां, त्या पासून तुका अर्गां दिता. म्हजें कुटुंब, म्हजे आवय बापूय, भाव भयणी, म्हजी भुरगीं बाळां, म्हजी पती, म्हजे पती सगळे तुका समर्पित आसा सोम्या. खंयचे थंय रागार जाला, खंयचे थंय बेजारान रावला, खंयचे थंय दुस्मानकाय दवरल्या, काळसंतान बक्षिता सोम्या. आनी तांकां तुका समर्पण दिता. तांकां हर एकल्या आपूण आनी गुण कर जेसू. तूं सत्यवंत, तूं सर्व जाणार, त्या पासून तुका आमी समर्पण दिता. काळजांत तुका अर्गां दिता. सर्वस मुझे तुका आज भेटयता. काळजांत तुका अर्गां दिता. सर्वस मुझे तुका आज भेटयता. आज भेटयता, आज भेटयता, आज भेटयता, आत्म्या आज भेटयता, आज भेटयता. भेटून दिया तुमचे जिवीत, भेटून दिया तुमचे सगळे उणेपण, भेटून दिया सगळे तुमचे कुटुंब भेटयता. हालेलुया, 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 आमेन, हालेलुया, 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 आमेन, हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां जेजू, गुलाब जेजू, तुझे जेजू, आराधन जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजू सोम्या आमच्या देवा, तुका आराधा. जेजू, जेजू, गुण कर जेजू,
सुडकालाब जेजू सोम्या आमच्या वैजा गुण कर आमका गुण कर आमका हालेलुया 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತೋತ್ರ, अर्गान చేసు, ఒగ్లాప్ చేసు, స్తుతి చేసు, ఆరాధన చేసు. Hallelujah. Praise the Lord. मगळ बाबणीनो जिजो आमकां गुण करूंक शेता, जिजो आमकां आपणोवंक शेता, ताचे रगत आमचेर शिणोवंक शेता. कित्याक तो सर्वशक्तिवंत देव. ह्या उंड्या रोपार जर असो जेजू देवाचो पूत करो, देवाचो पूत करो देव तो जो सवांचेला देई 1:29 जॉन चॅप्टर 1 वर्स 29 कितें म्हणटा आपणास येतल्या जिजूक पळोवन स्थानीक सुवावन म्हणे पळया देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटा ती. पळया देवाची शेडी म्हणा, पळया देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटा ती. कितें पळया देवाची शेडी संसाराचे पाप काडटा ती. मातेवाचो वांजेल अध्याय 16 वळ 16. सिमोन पेद्रोनो जेजूक जाप दिन म्हणलें उतर हांव कोण म्हूण म्हणटात, हांव कोण म्हूण म्हणटात. आनी पेद्रोन म्हणलें तूं जावन आसाय क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. पळया जेजू जावन आसा क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. कितें म्हणलें पेद्रोनो तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. व्हडल्यान म्हणा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जो सवांजेल अध्याय 6 वळ 9. देव सार समेत जेजूक उद्देशून कितें म्हणटात तुमचो देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. तुमचो देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो कीर्तन कितें म्हणटा कीर्तन 50:5 वळ 22. कीर्तन 50:5 वळ 22 कितें म्हणटा तुजें ओझें सर्वेस्पराचेर सोडो. कितें व्हडल्यान म्हणा सांगा तुजें ओझें सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. कितें करतलो व्हडल्यान सांगा आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळोवंक दिवचो ना. कितें करतलो प्रामाणीक मनशाक तो केदींच दंडोळोवंक दिवचो ना. कीर्तन 9 वळ 18. कीर्तन 9 Psalm 9 verse 18. कित्याक गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. गरजेवंताक तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांक व्यर्थ जावचो ना. सदांकाल पण कितल्या पुरब्याचे गरजेवंतांक तो सासनाक विसरना. दुबळ्या धाकट्यांचो बरवसो सदांकाल तो व्यर्थ जावचो ना. देखून म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो ह्या सर्वेस्परा उतराचेर आमी बरवसो दवरून जिवंक जाय आनी खंडीत सर्वेस्पर आमचेर आशिर्वाद घालतलो. कीर्तन 29 वळ 11 कितें म्हणटा सर्वेस्पर आपल्या परचेक सगळं दितलो. कितें करतलो कितें करतलो कोणाक सर्वेस्पर आपल्या परचेक सगळं दितलो म्हणा
वडल्यान परजेक सकत दितो परतून म्हणा सर्वेस्पर आपल्या परजेक सकत दितलो सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो सांगा सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद घालतलो सर्वेस्पर आपल्या परजेचेर शांतीचो आशीर्वाद आयची रात संधीची रात राष्ट्रामध्ये जाऊनचे जोजो राष्ट्रामध्ये जाऊनची अशांती सगळी निवारच्या पासून भेटोवची ही रात जाऊन ती सर्व राष्ट्रांक एक शांतीचो आशीर्वाद प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 कीर्तन 145 145 वर्स 14 कितें म्हणटा पडतेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता कितें करता पडतेल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता पळया साम 145 वर्स 14 हां कीर्तन 147 147 वर्स 3 कितें म्हणटा पापसल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे गायी तो बांदता पापसल्लीं काळजां जाय पुरो आमचे ती विश्वास द्रोह करना वा विश्वासघात करना वा आमच्या विशयान नाका जाल्ली खबरो करना आमच्या विशयान नाका जाल्लें सांगून आमच्या विशयान नाका जाल्लें करना आमची काळजां पापसल्लीं आसा जावं पुरो पूण सोम्या लागीं आयले कुडले तूं कितें करता तो काळजां परतून घडसिता कशें आमचे वस्तूर पिंजलेले आमची माई वा आमची व्हडली माय वा आमची मम्मी वा आमची कुटुंबाची कोणी ती शिवून सारकी करतात त्या समापान पापसल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतल्या देवाक नावाडा पापसल्लीं काळजां नव्यान बरीं करतल्या देवाक नावाडा ओ देव आमच्या मदें आसा हांगासर ह्या देवाक नावाडूंक जाय देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हे सोम्याच्या रक्ताची कृपा मागा सोम्याच्या रक्ताची ससाई मागा सोम्याच्या रक्ताची कृपा मागा कीर्तन 136 वळ 23 साम 136 वर्स 23 आमच्या कस्तांत ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक तसो मोग सस्तां बळटा आमच्या कस्तांत ताणें आमचो उगडास केलो कित्याक तसो मोग आमकां सस्तांक बळटा देखून आमच्या कस्तांत ताका उलो मारया ताचें रगत आमचेर शेणोवन मागया आनी खंडीत तो आमकां बरी करतलो ही गीत आमी गावया तुजें रगत सोम्या तुजें रगत शेणय आमच्या सगळ्या कुडीचेर तुजें रगत आमकां जिवीत दिता तुजें रगत आमकां जिवीत नवें करता सोम्या म्हाका जिवीत दिता तुजे रगत सोम्या सोम्या तान बागयता तुजे रगत सोम्या पातक धुवन काडटा नितळ निर्मळ म्हाका करता अमोलीक ते रगत सोम्या सोम्या मुझे सरय सोम्या मुझे सार पोवी तुझे रगत सोम्या पोवी तुझे रगत सोम्या मुझे शेणय सोम्या मुझे शेना अमोलीक ते रगत सोम्या मुझे सरय सोम्या मुझे सार पोवी तुझे रगत पोवी तुझे रगत सोम्या मुझे शेणय म्हाका गुण कर सोम्या तुझे रगत सोम्या दुस्मानांतल्यान सुटका दिता तुझे रगत सोम्या नवे जिवान भरता
तुझे रगस जिन येसूसान सहित संपला बैता मुझे रक्षण सदांच ते करता सोम्या तुझे रगत म्हज्या कुडीचेर तुझे रगत म्हज्या कुटुंबाच्या हर एक सणांचेर म्हज्या पुताचेर धुवेचेर म्हज्या भावाचेर भयणीचेर म्हज्या आवयचेर बापायचेर पतीचेर पत्नीचेर सगळ्या कुटुंबादारांचेर म्हज्या दुस्मानाचेर ते शेणय सोम्या म्हज्या घरच्या हर एक वंटीचेर शेणय म्हज्या कुडांचेर शेणय हांवें रांदच्या कुडांत हांवें जेवच्या कुडांत हांवें मागच्या कुडांत हांवें न्हिदोगेच्या कुडांत शेणय म्हज्या मेटा मेटांनी ते शेणय सोम्या म्हाका पवित्र कर म्हाका सुटका लाभय म्हणून मागया तुझे रग दुश्मनातून सुटका दिता तुझे रग सोम्या रग सोम्या नव्या जीवन भरता तुझे रगत तुझे रग जिन येसूसान सहित बैता मुझे रक्षण सदांच करता अमोलिक त्या रक्तान अमोलिक त्या रक्तान तेलाई म्हाका सोम्या तेलाई म्हाका सोम्या पवित्र तुझ्या त्या रक्तान पवित्र त्या रक्तान म्हाका तू नितळ कर सोम्या नितळ तू कर सोम्या अमोलिक त्या रक्तान अमोलिक त्या रक्तान या सगळ्या परचेक तू तेलाई आणि पवित्र कर तेलाई म्हाका सोम्या तुझ्या त्या पवित्र रक्तान या सगळ्या भक्तिकांक तू नितळ कर सोम्या सगळ्या पिढेशील ताका तू मुक्त कर विविध पिढ्यान कष्टाच्या तांकां सुटका सुडवण लाभय हालेलुया हालो हरा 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 शाला बला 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 दलाई हरा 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 शाला ला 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 हरा हरा आपण जेजू सगळं गुण करया बघता कष्ट दिल्या बरोबर सगळा सोम्या हालेलुया निराधारांक आदारसा रक्तल्यांक बुजाय सर्वेस्परा तुगानी वरवरतल्यांक सुटका लाभय हालेलुया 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 Ergando kasumya Jesu orglaptu kasumya Jesu Hallelujah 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 मगळ बाबणीनो ही रात ही वचना खातीर आमी समर्पिल्ली आसा ही वचनानो तुमी आसा जाल्यार देवाचें उतर बरोवन काडून घेया आनी हें उतर सोपटी तुमी हर एक उतरां हांव दितां देवाचें उतर तुमी एक उतर तें देवाचें तुमकां दिल्लें संबंद जाल्लें उतर सोपटी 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 म्हणोजे सो टायम एक पटी सोपटी दोन पटी सोपटी तीन पटी सोपटी चार पटी सोपटी आनी पांच पटी सोपटी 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 सातवे पटी सात पटी पटी म्हणस कळ्ळें गी सातवे पटी मात्र सात पटी उरिल्ले पटी पुरा सोपटी कळ्ळें गी यू गेट ओके तें उतर तुमकां संबंद जाल्लें हर एकल्यानी उतर तुमकां संबंद जाल्लें उतर तुमी बरोवन काडून घेया बरोवन काडून घेया ही वचना जायतीं जाणां ही वचनां कश्टून आसात बरें काम ना प्रायज जाल्यार सैरीक ना जिवितांत भद्रती ना तांचे अदृश्ट दुरदृश्ट जालां देव पसोती रडोवन आसात ही वचनां देवाचें उतर म्हणटा कीर्तन 16 वर्स 5 Psalm 16 वर्स 5 कीर्तन 16 वाक्य 5 सर्वेस्परा तुंस म्हजें दायज तुंस म्हजें पात्र तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड देखून तुमी युवा जाणांनो हें उतर सोपटी सो आनी सातवे पटी सात तुमी म्हणोंक जाय कळ्ळें गी सर्वेस्परा तुंस म्हजें दायज तुंस म्हजें पात्र तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट समजलें गी म्हणा गी एक पटी सर्वेस्परा
तूच म्हजें दायज तूच म्हजें पात्र तुज्या हातांत आसा म्हजें अदृश्ट भुरगीं आसा जाल्यार तुमी दुसरें खंयचीच मागची गरज ना हें उतर हांवें सांगलेले पटी तुमी रिपीट करा कळ्ळें गे 6 पटी 6 7वे पटी 7 कळ्ळें गे तुमी 7 पटी हें करूंक आसा 6 पटी 6 7वे पटी 7 समजलें गे आं ही भुरग्यां न्हू भुरगीं ह्या दिसांनी मस्त डिस्टर्ब जाल्यांत कोरोना आयल्या उपरांत आनी चड डिस्टर्ब जाल्यांत कितें ऑनलायन क्लास म्हणून मोबायल बरीं बरीं काणून दिल्यांत मोबायला सांगात इतर गेम्साची एडिक्ट जाला टिकटॉक आनी फेसबूक आनी वॉट्सअप आनी एक इंस्टाग्राम न्ही गे आनी तूं मस्त जाणां वळख आनी परत जावन थोडीं रडोन आसात थोडीं हांसून आसात असल्या संदीत परिस्थितीर आसात देखून भुरग्यांनी शिकोवंक आसा जायतें जोडूंक आसा देखून हर एकल्या आवय बापायनी तांची भुरग्यां पासून मागचें आदलीं आमची आवय बापाय भुरग्यां चड मोग करनातलीं चड तांणी आस्ती बदकाचो मोग करचो आसलो कळ्ळें देखून इस्काला वचोंक जाय जाल्यार म्हणटालीं तूं बरें शिकोवन जाल्यार मात इस्काला वच ना जाल्यार गुड्याक शेणीसूंक वच ना जाल्यार गद्यांत बातलूंक वच कुसूंक वच इस्काला वच म्हणनातलीं राव रे